इच्छुक कॅप्टन वॅन्झी व्हेइकल्स आमदार भाणावली. समेस्तांक चवथीची हुनहुनीत परबी. शुभेच्छुक युरी आलेमाव, विरोधी पक्ष फुडारी. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छुक आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छुक आलेक्स रेजिनाल्डो लॉरेन्सो, MLA, कुर्तोरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, चेअरमॅन, गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरुदेव सर्व कार्येषु सर्वदा. नमस्कार. समस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. हांव देवा गणपतीकडे मागता की सगळ्यांक सुख, समृद्धी, बरे आरोग्य मेळचे हीच ईश्वर चरणां प्रार्थना. तसेच ह्या वर्षाचो गणपती आम्ही मोठ्या उत्साहान मनवूया. संबंध गोंयभर जितले आमचे गणेश भक्त आसात तांकां परतून एकदा गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोर. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. पुराय राज्यांत डेंग्यून काडल्या तकली वयर. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद. सगळ्यांनी घेवची जतनाय. तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेचें आवाहन. सारमाना स्टॉक फेरी सेवा डळमळीत. दोनूच फेरी बोटी आशिल्ल्यान प्रवाशांचे जाल्यात हाल. फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून सांगून थकले. आता तरी सरकारान दोळे उगडे करचे म्हणून प्रवाशांची मागणी. माजोर्डेच्या फिडल पेरेरान 50 परस चड सुण्या माजरांक दिला आलाशिरो. फाटली 20 वर्सां जाली. फिडल ह्या सुण्यांची घेता कुयदाद. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. कला मोट्टा धर्म आणि जातीभेदाच्यो वंटी. कलंगूटचो मिल्टन गणपतीचे फेटे बांदपाक फामाद. गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. वेर्णा IDC कडलो अंडरपास वापराविणे. अंडरपासाची एक गेट बंद जाल्यार दुसरी उक्ती. भितर घडपाक शकता गुन्यांवकारी घडणुको. कामगारां मदीं भिरांत. देशांत सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी. हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. सारमानस ते टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून थळावे सांगून थकले. मात खंयचे कडेन कांयच ना. केन्ना तरी आमची ही समस्या सुट्टली काय म्हणून थळावे रावल्यात.
ही सरमानस स्टॉक आवेली फेरी सेवा. ह्या मार्गार खंय फकत 2च फेऱ्यो चलतात, त्योय बी आतां जाणट्यो जाल्यात. देखून बरेच फावटी समस्या निर्माण जाता. फेरीबोटी पोरण्यो जाल्ल्यान अदीं-मदीं मोडटात आनी हाचो त्रास मागीर प्रवाशांक सोंसचो पडटा. सारमानस स्टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हूण थळावे सांगून तकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. हजारांनी प्रवाशी ही फेरी सेवा वापरतात, मात 2 फेऱ्यो आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जातात. एक फेरी बंद पडली जाल्यार तर प्रवाशांचे हाल जातात. वराची वरां रावचे पडटा. कितें म्हूण करपाचे थळावे तकलेर हात मारतात. सरकारान बरे भशेन आमची ही समस्या सोडोवची. ह्या मार्गार आनीक 3 तरी नव्यो फेरीबोटी घालच्यो अशी मागणी प्रवाशी करपाक लागल्यात. आयज आमी ह्या प्लेसीचेर जे आयज उबे आसा ती सारमानस टोंका फेरी हांगासर कितलीशीच गर्दी जाल्ली आसता. प्रत्येक फावटी हांगासर केन्ना ना केन्ना एक फेरीबोट मोडटा, दुसरी फेरीबोट ती येता म्हणसर एक वर लागता हांगासर, आनी त्या कारणान ह्या लोकांची भरपूर गैरसोय जाता हांगासर. आनी दुसरें तांकां हांगासर कामाचे परतून वयचे पडटा. त्या खातीर हांगासर 3 फेरीबोटीची गरज आसा. जर तर एक फेरीबोट मोडली जाल्यार तिसरी फेरीबोट आसल्या कारणान ती एक रिजर्व कशी दवरची जावं ती मदीं मदीं चलोवची अशी आमची लोकांची इच्छा आसा. जर तर हे प्रोविजन जायत जाल्यार हे थोडे तरी प्रमाणान लोकांची जी समस्या आहा ती सुटतली अशी म्हाका दिसता. हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो लॉंगेस्ट रूट आसल्या कारणान हांगासर जाय तितल्यो गैरसोयी आसा. हांगासर हो रोड पोलीस स्ट्रीप आसा. दुसरें हांगासर पार्किंग सारकें जायना आनी इतली गर्दी जाता. ते गर्दे खातीर आनी लोकांची ही डिफिकल्टी पळोवन घेवन गव्हर्मेंटान ह्या फेरीबोटीचें कितें तरी प्रोविजन करचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हे आतां म्हाका एक सांग पळय, ह्या जलमार्गाचेर सद्या कितल्यो फेरीबोटी चलता? सद्या 2च फेरीबोटी चलता आनी एक जर फेरीबोट मोडली जावं ब्रेकडावन जाली जाल्यार एक फेरीबोट जवळ 1.25 तास घेता. म्हणजे जवळ 1.25 वर घेता. लोकांक हांगा ताटकळत रावचें पडटा. हेवटेनूय गर्दी तेवटेनूय गर्दी. लोकांक हांगासर कामाक सुद्दां वयताले आनी कामाचे येताले जाल्यार आयज व्हडले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हेजेर जातीन लक्ष घालून स्थानीक आमदारान आमच्या दोतोर CM प्रमोद सावंतान हांगासर जातीन लक्ष घालून ह्या लोकां कडेन मातशें लक्ष दिवचें आनी हेंच्यो ज्यो डिफिकल्टी आसात, ज्यो कितलीशीच वर्सां जुनाट ह्यो डिफिकल्टी आमी कितलीशीच फावटी पंचायतीन हांगासर थाराव घेवन ह्या फेरीबोटी खातीर आमी मागणी केल्ली, पूण आयज पर्यंत ती पूर्ण जावंक ना. ती ह्या तरी हेच्या निमतान फेरीबोट मोडटा जावं लोकांची हांगासर त्रास पळोवन सरकारान ही मातशी फेरीबोटीची वेवस्था करची हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. म्हणजे आतां आसा त्यो 2 फेरीबोटी कंडिशनान बऱ्यो आहा. आतां ज्यो फेरीबोटी म्हणजे पयलीं पसून आमकां ज्यो फेरीबोटी आसा हांगासर, ज्यो फेरीबोटी हांगासर चलता, आमी कितले फावटी अपील केल्लेली. RNDक आमी कितले फावटी लेटर धाडलेले की हांगासर ह्यो नव्यो फेरीबोटी घालच्यो. आनी हांगासर हो लॉंग रूट आसल्या कारणान ह्यो एक डेंजरस असो हो रूट की हांगासर ह्यो पोरण्यो फेरी चलच्यो ना. ते नव्यो 2 फेरीबोटीचे प्रोविजन करचे. हे हांगासरल्यो ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो म्हाका दिसता काही प्रमाणान तरी सुटतल्यो. सारमानस ते टॉप पर्यंत एक फेरी सेवा सुरू आसा. तर 2 फेरी आसा आनी ह्या 2 फेरी बिजोतच्यान आनी सरावंडींग एरियेच्यान बरेच लोक चडकर आहा म्हणून ते फेरयेन वयता. आनी ती फेरयेन गेल्या नंतर लोकांक फोंडा लागीं पडटा, ओल्ड लागीं पडटा, पणजे लागीं पडटा, जायते ठिकाणी लोकांक वचपाक लागीं पडटा. आनी हे फेरयेचे मातशें कंडिशन अत्यंत बिगत जाल्या कारणान लोकांची गैरसोय जाता. तेन्ना ह्या फेरयेक 2 फेरी आसात. त्या भितर फेरी आनी घालचे आसतना आनी त्याच बरोबर फुडें येणाऱ्यान अशी ट्राफीक भयंकर वाडटली आतां वाडिल्ली आसा. तेन्ना शक्यतो सरकारान जाता पुलाची सोय करची हे अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ह्या ठिकाणासून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर सारमानस ह्या रस्त्यार की वेगवेगळ्या लायन लागता आनी फेरी मेळना आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा. ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करता 2च फेरी आहा, एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची, त्याच बरोबर पुलाची सोय करची अशें आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटली 20 वर्सां माजोर्डेचे फिडेल पेरेरा ह्या वाठारांतल्या सुणी माजरां खातीर मसिहा थारला. ताणें स्वताच्या घरांत 50 परस चड सुणी माजरां पोसल्यात. पळयात खासा रिपोर्ट. मनीस आपल्यो वेदना उलोवन व्यक्त करपाक शकता, मात मोनजातींक कोणाचो तरी आदार हो लागताच.
मनशाच्या रुपान जेन्ना तांकां हो आदार मेळटा तेन्ना ह्या मोनजाती परस चड विश्वासू आनी मनशांक जीव लावपी कोणूच आसना. घरांत पोशिल्ले सुणी माजरांची आमी जीव ओतून कुयदाद घेतात, तांकां सदांच जेवण खाण दितात. मात जी सुणी रस्त्यार भटकतात तांकां आलाशिरो दिवपी तांचो असो कोणूच आसना. मडगांव वाठारांतल्या भटकी सुण्यांक तांचो आदार माजोड्डेच्या फिडोल पेरेराच्या रुपान मेळ्ळा. हे फिडोल पेरेरा फाटलीं 20 वर्सां जालीं ते स्वखोशेन रस्त्यावेल्या सुण्यांक तशेंच माजरांची कुयदाद घेता. ताणें ताच्या घरा सुमार 54 सुणी आनी 38 माजरांक आलाशिरो दिला. आता ऑलमोस्ट 54 आहाय. 54 dogs and 38 cats I have got along with the kittens, and I have almost 9 puppies I have got. So हेय बी म्हाका fish market मेळ्ळोले ते हांवें घेनेले, and they were very small. There was no mother, so they were actually feeding दिवपा पडटा तांकां, आनी दोळ देखून ओपन जावं नाय. सो तांकां हांवें हाडलें मागीर, बिकॉज आय हॅड अ कॉल फ्रॉम समवन स्टेटिंग दॅट द पपीज आर लेफ्ट, एंड देन आय वेंट एंड आय पिक देम अप. सो हांव आतां ती चड जालें. थोडीं एडॉप्शनां वयताय, थोडीं वचनाय. सो आय प्रोवायड देम द फूड, स्टेरिलायजेशन, आनी स्टेरिलायज करून मागीर एडॉप्शनाक घाता. वच जावं वताय, हांव स्टेरिलायज फ्री करून दिता, मेडिकेशन दिता, वो वॅक्सीन मान दिता. सो तेदो एडॉप्शनां वयताय थोडीं, वच जावं वचनाय. सो वचनाय तांकां आमचे कडेन आसताय मागीर. दीस आर ऑल इंडीज, ऑल लोकल डॉग्स. मुकोडे एकलेंय सूण ना जें ब्रिडड आहा. सुदैवान म्हाका सदांच म्हज्या शेजाऱ्यांचो हातभार मेळटा. तशेंच कांय खाजगी NGO लेगीत खूब मजत करतात अशें फिडोल सांगता. घरांत पोशिल्ल्या सुणे माजरां सयत फिडोल बेताळबाटी, सेरावली, कोलवा, सेनालबाटी वाठारांतल्या सुण्यांकूय जेवण दिता. My neighbors are also very helpful and kind like that, and there is always a assistant and help from few NGOs that has helped me, like JWD and PFA. Them help kelo ha maka sterilize korpa, and yeah, few donation here and there that I provide to the NGOs so that they can help me in the near future too. So whatever I can, like mujodan muko ki zat tesh ko now help kota tenka, like medication wise or feeding wise. I don't only take care of these dogs, but then I feed like Bethel Bathim, Seraulim, Kolva, Senal Bathim. So I go up till Hollywood that side to feed them. And it gets difficult at times, but then more difficulties is when it is raining. पावसा मातशें डिफिकल्ट जाता, वचोन तेंक हिंगसोन तेंक फीड कर. आनी ती कितें जाता, ती बायलां येनाय जेवपाक. कितें घात जाल्यार देखून जेवण घात जाल्यार येनाय कित्याकू, बिकॉज दे हायड. पेडिग्री घाता, देन रायस आय पूट, करी पीसीस हाडटा. सो ते मिक्स कोता, आनी एवरी डे म्हाका अरावंड 30-40 किलोज लागता ही करी पीस. सो ते हांव रायसा मिक्स कोता आनी 1 टायम पेडिग्री दिता. सो आतां ते रायस, पेडिग्री, हे करी पीस घेवन कंटेनर घेवन आनी कांय घेवन भोंवपा येना. सो 1-2 बॅग दवरली बायकाचे, फिडींग केलें सगळें येयलें. सो आउटसायड आय मोस्टली पूट पेडिग्री फॉर द डॉग्स वीच आर देयर ऑन द रोड सायड. घराको 1 टायम पेडिग्री दिता, 1 टायम रायस आनी करी पीसीस मिक्स करून दिता. घरांत पोशिल्ले 54 सुणी आनी 38 माजरां मदीं 2 कुड्डे सुणे आनी 4 कुड्डी माजरां आसात, जांची खर कुयदाद घेवची पडटा. सरकारान लेगीत रस्त्यावेल्या अशा सुण्यां खातीर पावलां उबारूंक जाय. तशेंच 24 तास एक शेल्टर किंवा हॉस्पिटलाची सोय उपलब्ध करून दिवची असो उलो फिडलान सरकाराक मारला. I have another dog which has an amputated leg, can't walk, so that's in the cage. I have another 2 more blind dogs which are in. I have 4 kittens which are blind, they can't see. So eso suni mazra kon nai care yoba. So eso केसी गव्हर्मेंटान लायक तारो घेवपा जावं की ओके एक डिटर्मिन आपण कोतलो कितें जाल्यार एस्ट्रे डॉग्सां. म्हाकाय डिफिकल्ट जाता एक पाटी तांकां तें फूड प्रोवायड करपाक, तांकां एक शेल्टर प्रोवायड करपाक, बिकॉज मोस्ट ऑफ द शेल्टर्स वॉट दे डू, ती मेडिकेट कोताय आनी कोतून धाडटाय, ती दवरूंक सोदनाय. मोस्ट मिनींग ऑल द शेल्टर्स खूंय म्हूण दोतोलीं ती आनी कितू सुणी म्हूण दोतोलीं, कित्याक एवरी डे तांकां येयत आसताय केसीस. सो हांव घेवन गेल जाल्यार देखून ती दोताय, मेडिकेट कोताय आनी कोतून आनी सोडटाय. सो एश कोण जावपा जाय की सावथाक एक प्लेस आसपा जाय वेर इन वी कॅन कीप दीस पर्टिक्युलर डॉग्स लायक पपीज, और देर आर डॉग्स वीच आर ओल्ड, दे कांट वॉक. There are few dogs which need medication. There are few dogs which has no leg, which are blind, which can't walk, which has health issues. So in such cases, we need 24/7 एक आसपा जाय एक clinic or एक vet दवरपा जावो with a ample of space for the dogs.
not only dogs, there are cats, there are kettles हाय रस्त्याचे, there are accidents that are taking place. So हे तर care घेयले न्हू, then this place will be a beautiful place to live in. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. खंयचीय कला आत्मसात करपाक धर्म आनी जातीचो भेद लागना. मनात दृढ इत्सा आनी आवड आसत जाल्यार सहजपणान कलेक आकार येता. तर पळोवया अशाच एका क्रिस्तांव कलाकाराचो हो स्पेशल रिपोर्ट. हो कळंगूटचो मिल्टन फर्नांडीस. मिल्टन धर्मान जरी क्रिस्तांव असलो तरी ताका हिंदूंच्या सण परबां विशीं खूब उमेद. हिंदू शेजारी आनी इश्टांचो ताच्या कलेक आकार दिवपाक महत्वाचो वांटो आशिल्लो. सणा परबांक तांगेर वचप, आरती भजन करप अशें करून करून हिंदू चाली कडेन मिल्टन आकर्शीत जायत चल्लो. आनी आयज तो फकत घुमट वादक म्हणून न्हय तर घुमटां सादोवपा बरोबर गणपतीक फेटे बांदपाचें बरेपैकी काम करता. ल्हान आशिल्लो पयलींच आमकां स्कॉलाची हॉलिडे मेळटाली ती चवथीची हॉलिडे मेळटाली. मागीर आतां घरा कडेन आसतले कितें करतले, तो होमवर्क टिचरी दिताले पूण कोण करचें नासलें, कितें तरी करया. मागीर अशेंच पयलीं हांव घुमट वाजयतालो तेन्ना कॉपेलान वाजयतालो हांव. म्हणजे आमचो सांजांव जालो कितें जालो गोश्ट तेंच्या कडेन बसून वाजयतालो, पूण तितलें कांय कळनासलें तेन्ना. मागीर आतां अशें चवथीकूय वाजयता म्हटलें घुमटां म्हटलें तेन्ना या म्हटलें पळोवपाक कशें तें. मी 1 वर्स केलो हांव तेंच्या वांगडा वाजयलें कितें जालें. मागीर आवड खंय लागली ती, तेंच्या वांगडा चालूच दवरलें वयपाक. मागीर मातसो वाडलो तेन्ना मागीर तो घुमट तयार करता म्हणटा पळय तेन्ना म्हाजें पयलीं घुमट आसलें तें मागीर मातशें लूज जालें, तें वाजना जालें सारकें. आतां ऑल गोवा घुमटाची कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेता. आमचो ग्रूप श्री गाडेश्वर आरती म्हणटाले तो, हांव तेंकां परफॉर्म करता. एका वेळार आपलो इश्ट ताची घरची गणपतीची मूर्त बरी आकर्शीत दिसना म्हूण उदास आशिल्लो. त्या वेळार मिल्टनाक एक आयडिया सुचली, ती म्हणजे गणपतीक फेटो बांदून मूर्त आकर्शीत करपाची. ताणें फेटो बांदलो आनी इश्टाक तो आवडलो. हांगच्यान आपले फेटे बांदपाचे हे कलेक सुरवात जाली म्हूण मिल्टन सांगता, आयकात. पेंटींग कितें बरो जावंक नासलो. मागीर रातचो तो फोन येयलो तेजो म्हाका आनी कितें म्हणूंक लागलो की आपलं पेंटींग मातशें बरें जावना, आपणाक गणपतीक सवळ्या घालूंक जाय म्हणूंक लागलो. फेटोय मातसो मुकुटूय बरें जावना, फेटोय घालूंक जाय म्हणूंक लागलो. मागीर आतां कितें करया, युट्यूबार पयलें हांवें कशें कितें करता तें एकदां. मागीर एकदां तो फ्रेंडाचो ट्राय केल्लो आमी करपाचो. मागीर तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें. आतां करून करून 4 वर्सां कशी जाली म्हाका. आमी आतां गणपती न्हेसयता. फेटो सवळे कुर्ता जाल्यार कुर्ताय घालता गणपतीक, लॉंग स्लीव शॉर्ट स्लीव कसो जाय तो. ओके. मागीर सवळे तुका जाय तशी म्हणजे वेगवेगळे डिझाईन तू स्वतःच्या कृष्णाच्या भाशेन फेटो जाल्यार कृष्णाच्या भाशेन फेटे केलेले आहा. मागीर आख्खो कृष्ण जाल्यार कृष्णा पासून न्हेसयता आख्खो गणपती आरतीन पासून बीन सगळी दिवन. आपुणूच मागीर लोक सांगता करता करताच सांगता लोक की आपलंय कर मागीर टायम आहा तो जमल्यार करून दिता. आपलंय कर तेजो केलेलो तसो आपलंय कर. सो तुका आतां ऑर्डर येता? आतां ऑर्डर घेता. मागीर बास्तरान हांवें 7 न्हेसयलेले आहा. मागीर पारशा नायगिणीन खंयसर कितें म्हणटा थंयसर हांवें 2 गणपती न्हेसयलेले आहा. आनी काणक्या एके शाळेन 2 आनी एके शाळेन 5 केलेले आसा गणपती. तो 2.5 फूट गणपती आहा जाल्यार तरी जाता म्हाजे कितले 1500 बीन घेता हांव. आनी मातशे व्हडले 5 फूट बीन आसले डायरेक्ट 3,500-4,000 तशे फूल न्हेसोवपा खातीर. आयज तो फकत कळंगुटेच न्हय तर गोंयच्या जायत्या भागांनी वचून गणपतीचे मुर्तेक फेटे बांदपाचें काम करता. ताचे कलेक मान म्हूण लोक जितले पयशे दिता तितले तो खोशयेन स्विकारता आनी समाधान मानता, अशें मिल्टनान सांगलें. म्हणून केन्ना केन्ना लोक
सामान हाडूंक पावना तांकां पावना तेन्ना मागीर हांव आपलें म्हणून मागीर ते डायरेक्ट ते चार्ज केले तेंचे. प्रत्येकाच्या आंगान कला ही आसताच. त्या कलेक वळखून आपली कला लोकां मुखार दाखोवपाचो प्रयत्न दर एकल्यान करपाक जाय. आपली कला फुडें व्हरप आनी तातूंतल्यान रोजगार मेळोवप हाचेरूय लक्ष दिवपाक जाय असो मिल्टनाचो आयच्या पिळगेक सल्लो. सगळ्यांक कला आपली आपली इल्ली कितें आसतात तेजेरूच मातसो लक्ष दिवन तेजेर मातसो एफर्ट घालून तूं आपूण तेजेरूच बिझनस करूं शकता तूं. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा असोटीकर. देशांत मंकीपॉक्साचो पयलो दुयेंती सापडलो. ताका लागून केंद्र सरकारान हेर राज्यांक सादूर रावपाचो इशारो दिला. तशेंच हे विशीं मार्गदर्शक तत्वांय जारी केल्यात. मंकीपॉक्स दुयेंसाची लागण जाल्ल्या दुयेंतीक क्वॉरंटायन दवरला आनी ताची भलायकी सध्या स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती भलायकी मंत्रालयान दिल्या. कालच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान प्रेस रिलीज धाडिल्लो की एक मनीस जो ट्रॅव्हलर आसा तो मेळ्ळा विथ मंकीपॉक्सचे सिम्पटम्सान आनी ताका आयसोलेट केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान. नाव हो जो मेळ्ळा तेजी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा ज्या जाग्यार मंकीपॉक्स चालू आसा आफ्रिकेन पळय न्हू थंयच्यान तो ट्रॅव्हल करून येयला आनी मागीर ताका सिम्पटम्स मेळ्ळे म्हणून ताका आयसोलेट केल्लो. ताजेर टेस्टिंग जाल्या आनी आयज ताजेर परत एक प्रेस रिलीज धाडला की ताजो जो टेस्ट आसा तो मंकीपॉक्सा खातीर पॉझिटीव येयला. पूण मंकीपॉक्सान 2 गजाली आसा तितून क्लेड म्हणून आसा, एक क्लेड 1 म्हणून आसा आनी क्लेड 2 म्हणून आसा. सो ही जी क्लेड मेळ्ळ्या पळय न्ही तेचे कडेन ती जो सिरोटायप म्हणटा आमी किंवा कसलो टायप म्हणटा पळय न्ही कोविडानूय बीन आशिल्ले असले टायप्स वेरियस टायप्स. सो हो जो टायप ऑफ मंकीपॉक्स आमकां पेशंट मेळ्ळा इट इज ती आउटब्रेक जो चालू आसा पळय ती क्लेड न्ही. सो त्या खातीर आमकां सद्या कन्सर्न करपाची कांय गरज ना. दुसरें इवन ही क्लेड नासली सुद्दां जाल्यार ती कारण ती मंकीपॉक्स म्हणून बाकीची जितली काळजी घेवपाक जाय ती ह्या पेशंटा खातीर घेतलेली आसा. म्हणजे ताका आयसोलेट केला, ताजे कॉन्टॅक्ट जे आसता तेजे ट्रेस करून तांचे टेस्टिंग जाता, तांकां फॉलोअप करता ऑलमोस्ट 21 days. हे सगळ्यो गजाली ह्या केसी खातीर जाल्या. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 14 ऑगस्टाक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान ही जी मंकीपॉक्स जी आसा पळय न्हू ताका म्हटलें की हो पब्लीक हेल्थ इव्हेंट ऑफ इंटरनॅशनल कन्सर्न. म्हणजे ज्या देशांनी ही मंकीपॉक्स ना तांच्यांनी सुद्दां काळजी घेवपाची की मंकीपॉक्स तांच्या देशांत येवपाक जायना आनी जर येयलो जाल्यार ते जाता तितले बेगीन ताका कंटेन करपाचें म्हणजे ते आयडेंटिफाय करपाचें ताका आयसोलेट करपाचें. ही गजाली ज्यो सगळ्यो आसा गायडलायन्स त्या 14 ऑगस्टाक WHO सांगल्यो. ताचे बरोबर रोखडेच मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सगळ्या स्टेटांक एडवायजरी धाडिल्ली. ती एडवायजरीच्या वयल्यान आमी सगळे आमचे प्रिपेर्डनेस गोंयान सुद्दां प्रिपेर्डनेस अशें केलां की आमी जितले आमचे डॉक्टर्स आनी आमची हेल्थ कम्युनिटी आसा पळय गव्हर्मेंट आसूं किंवा प्रायवेट तांकां सगळ्यांक आमी सेन्सिटायज केला की बाबा बी विजिलंट. खंय जर केसीस येता मंकीपॉक्सा सारक्यो जी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा पळय न्ही ते रोखडेच आमकां कळया ताका आमी आयसोलेट करून टेस्ट करुया. ताच्या उपरांत आमी आयसोलेशन फॅसिलिटी बीन डेडिकेटेड दवरल्या सद्या दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड्स दवरल्या ज्या जाग्यार तांकां आयसोलेट करतले आनी टेस्ट करतले. टेस्टिंगा खातीर आमी लॅबॉरेटरी फायनलायज केल्या ती आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ व्हायरोलॉजी पुणे NIV पुणे. हाच्या पयलीं आमी सॅम्पल्स धाडटाले बाकीच्या डिसिजा खातीर हांगा आनी ह्या डिसिजा खातीर सुद्दां आमी सॅम्पल्स NIV पुणेक धाडटले. सध्या गोंयान डेंग्यून तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या. साळगांवांत गिरी आनी पियण तर म्हापशेंत करासवाडा आनी खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आनी कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो and these are spread over various areas. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आनी एक पिलेन. and the reasons for getting these cases are different in different places. आता गिरी जाले ते लोक म्हणजे इन द लोकॅलिटी वॉटर अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस उदक भरून दवरता ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आनी ताच्या रितीन ब्रिडींग जातात. पिलेनान आमकां केसी जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites, lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue.
सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. थंयच्यान आमचे कडेन इन्फ्लक्स येता. तशेंच आमकां हांगा आसा तें म्हापसा जाल्यार ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा जाल्यार ते आमचे खरसवाडो अँड हांगा कोल्लीम बिकॉज ऑफ रेंटेड पॉप्युलेशन, खरसवाडो बिकॉज ऑफ द IDC इन्फ्लक्स. कलंगूट आमकां केसी जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली, अँड केसी जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हावजीस असले जाले. मडगांवां वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोले इज बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन सायट. देन सांकळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टीस. सो वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली, आनी थोडे बिचोले मय एक केसी जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे दे आर द सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंया पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां म्हणजे 1-2 केसी जाल्यो, मागीर कासावली जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज, पणजे म्हणा मडगांव म्हणा, अँड द वायरस लोड इज मोर इन द सिटीज. आणि ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाल्ले आमकां. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यात. जानेवारी ते ऑगस्ट महिन्यात सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यात डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरात चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मीर उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो सांठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें. कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्प चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. टोटल फ्रॉम Jan to August we have about 352 cases. आणि ह्यो 352 केसीस आमकां ट्रान्समिशन सिजना पयलींच आमकां केसी जाल्ल्यो. आमचे ट्रान्समिशन सिजन म्हणजे केन्ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड. दिस इज आवर ट्रान्समिशन सिजन. बट आतां डेंग्यू कितें जाला, फर्स्ट वी वर सेइंग सीजनल, पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ वायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट, ऑल ओवर द कंट्री, इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता. अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूय केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सीजन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. Those cases, the reasons are different. For that will be either influx, ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीतून घेवन येता, किंवा इट विल बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या ह्या वर्सा फ्रॉम Jan to August. And even September I am expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi आता. So that's why I request the general public community to support, to bring to control the dengue menace. आणि कुटबना एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading, and today you must have read in the newspapers, because I had written to information department to give that those people, those news media whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया, सिवियर डायरिया, वॉमिटींग, फिवर जाल्लें, आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलें. मदीं खंय ताजें टेस्टिंगूय जावना, डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना, कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना, किंवा तो डायरिया इज नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो वेन ही वॉज ब्रॉट टू हॉस्पिसियो ही वॉज डिक्लेअर्ड ब्रॉट डेड. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावन आशिल्ले, आनी डेंग्यू आय डोंट नो हाव. So that's why today I think it has come, the correct news has come that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.
समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी हलदोनचे आमदार आत्वोगाद कार्लोस फेरेरा. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी भेटोवपी म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आदोगाद तारक आरोलकर. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी भेटोवपी सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक. समस्त गोंयकारांक आनी सगळे आमचे हलदोना मतदारसंघाच्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. मागता लॉर्ड गणेशा कडेन की ताणें आपलो आशिर्वाद सगळ्यांचेर दवरचो आनी सूख समाधान आनी बरें आरोग्य सगळे लोकांचेर दिवचें. हॅपी गणेश टू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. चतुर्थी आमची 7 तारीख आहा आनी हांव गणपती देवा कडेन मागता की संबंध गोंयचे सगळे आमच्या देशाचे लोक मतदारसंघाचे तांकां देवान आपले बऱ्यांचो बरो आशिर्वाद दिवचो. गणपती देव हो विघ्न हरता, विघ्न पयस करपी, बरे दीस दिवपी, बरी बुद्धिमत्ता दिवपी, बरो हे सगळे बऱ्यांचो बरो जे कितें ह्या आशिर्वाद तांणी दिवचो आनी लोकांक आनी स्पेशली भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक विद्याभ्यास दिवची, बरे संस्कार प्रगट करचे, प्रसन्न संस्कार करचे आनी बरे नागरीक जावचे आनी देशा खातीर खुबशें काम करचें. हांव देवाचे गणपती कडेन हांव प्रार्थना करतां. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, हांव वर्षा आश्वेकर, गोमंतक टीव्हीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी आयल्यात ती म्हटल्यार कासवाडा तळावली फोंडा हांगासर. आनी जर आमी आयज कित्या खातीर हांगा आयल्या हें तुमकां म्हाज्या फाटल्यान पळोवनूच कळटलें. तें म्हटल्यार युवा कला मोगी ह्या महिला आरती मंडळा बरोबर आयज आमी भासाभास करतली आनी तांचे कडल्यान जाणून घेतली की ह्या आरती बद्दल सगळे तेंच्या हातीन जर पळयत जाल्यार आमी घुमटां पळयता. आमी जर म्हणीत जाल्यार चेडवां ही फक्त घरानूच रावता असो थोड्यांचो विचार आसा. तोच विचार बदलपा खातीर आनी लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आयज आमी तळावली हांगासर आयल्या. ह्या भुरग्यांचे विचार जाणून घेवपा खातीर आमी जर खूब जर पळयत जाल्यार आमकां घुमट वाजयतना फक्त दादले किंवा चले भुरगेच पळोवपाक मेळटा. जाल्यार फाटली 5-6 वर्सां आमी पळयत जाल्यार चली भुरगीं किंवा बायलां सुद्दां आतां घुमट आरती वाजोवपाक लागल्या आनी फक्त घरा कडेन किंवा देवळानूच वाजयना जाल्यार कॉम्पिटिशनाक सुद्दां भाग घेवन म्हणजे जैत मेळयलेलो आमी पळोवपाक शकता. जाल्यार आमी जर सगळ्याची सुरवात करता ती म्हटल्यार गणपतीचे स्तोत्र आसतले किंवा आरती आसतली. त्याच प्रमाणे ही जी भुरगीं आसा तांचे कडल्यान सुद्दां आमी पयली जी आसा ती आरतीन सुरवात करूया. म्हणजे कशा प्रकारे ती वाजयतात चलात तर पळोवया.
श्री गजाननाय नमः सुख करता दुख हरता वाचा विघ्नाची वाचा विघ्नाची पुरवी पुरवी प्रेम पुरवी पुरवी प्रेम तुका जयाची सर्वांगी सुंदरवती शेंदुराची उठी शेंदुराची कण्णी जळके माय कण्णी जळके माय मुक्ता फळाची जय रे जय रे जय मंगलमूर्ती श्री मंगलमूर्ती दर्शन मात्रे मन दर्शन मात्रे मन कामना पुरती रत्नखचित फळा तुझ गौरी कुमारा तुझ गौरी कुमारा चंदनाची चंदनाची कुंकुम केशरानी जडिता मुकुट शोभत बरा शोभत ऋणती पुरे ऋणती पुरे करणी गागनिया जय रे जय रे जय मंगलमूर्ती श्री दर्शन मात्रे मन दर्शन मात्रे मन कामना पुरती. जशी की आमी सांगले ही सुरवात जी आसा ती गणपतींतल्यान सुरवात जाता आनी आतां सुद्दां ह्यो ज्यो म्हणजे युवा कला मोगी हो जो ग्रूप आसा तांच्यांनी सुद्दां आमकां इतली सुंदर अशी आरती वाजोवन दाखयली आनी सगळ्यांनी आमी आयकली सुद्दां. जाल्यार आतां तेंचे कडल्यान जाणून घेवया ह्या तेंच्या ग्रुपा बद्दल. युवा कला मोगी जो ग्रूप आसा हें जें नांव आसा तें कित्याक पडलें म्हणजे युवा कला मोगीच अशें नांव कित्याक दवरलें तें जाणून घेवया आनी ह्या म्हणजे ग्रुपाची स्थापना केन्ना जाली तें पयलीं जाणून घेवया. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव बिंदिया पोकळे आनी आमचो ग्रूप 31 ऑगस्ट 2021 ह्या वर्सा स्टार्ट जाल्लो. तर आमचो फक्त महिला घुमट आरती असोच न्हू चलो ऑफिशियल सुद्दां आमचो ग्रूप आसा जो वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंटांनी पार्टिसिपेट जाता आनी खुबशें नांव सुद्दां कमयल्लें आसा. तर आतां खंय तरी चेडवां फुडें सरपाक लागली तेन्ना आमच्या मनान खंय तरी एक हें येयलें की आमी अदर एक्टिविटीज पार्टिसिपेट जाताच तर आमी घुमट आरतीन कित्याक फुडें सरपाक शकना. सो 31 ऑगस्टाक 2021 आमी स्टार्ट केल्लें बसपाक कॉम्पिटिशनां आनी आतां 4 वर्सां जालीं आमी बसतात. जेन्ना म्हणटात की चलयो आतां सगळ्याच फुडें येवपाक लागल्या की फक्त दादलेच वाजयता किंवा आतां चलयो वाजोवपाक लागल्या. तुमकां अशें केन्ना दिसलें की बाबा चला आमी सुद्दां भायर सरया म्हणजे आतां चेडवां फुडें सरलीं काय अशें म्हणटात की हीच खंय हेंकां वाजोवंक खंय येतलें अशें म्हणटात. पूण तुमकां कित्या खातीर दिसलें आनी तुमी ग्रूप कसो तयार केलो पयली गोश्ट? पयलीं म्हटल्यार आमचो जो ऑफिशियल युवा कला मोगी ग्रूप आसा तो एक म्हटल्यार भुरगींच चलयता सगळीं भुरगींच मेळोन चलयतात. सो आमकांय अशें खंय तरी दिसलें की चेडवां खंय तरी चेड्याकून फाटीं ना. समज आमी मनांतल्यान ट्राय केलें जाल्यार आमी खंय तरी फुडें पावपाक शकता असो मनान एक तेंको धरून आमी फुडें सरलीं आनी आयज खुबशें नांव सुद्दां कमयल्लें आसा. घुमट आरती जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना घुमट म्हटल्यार कितें हें पयलीं आतां प्रश्न पडटा. घुमट आरती जेन्ना आमी वाजयता म्हणजे तेन्ना तुमचो घुमटाचेर हात बसता. घुमट म्हटल्यार कितें? घुमट म्हटल्यार आमचे गोंयचे दायज जे खूब पयलींच्यान आमचे जे पयलींचे लोकांनी आसा ते तिगोवन दवरलेले आसा आनी तेच फुडें व्हरपाचें आमी जें आतां काम करतात. बिंदिया बाय जे आसा ताणें आमकां बरी म्हायती दिली. ताचे फुडें आमी वचूया. सगळ्यात पयलें म्हणजे आरती करपाक जाचे कडल्यान सुरवात जाता थंयसुनूच कळटा की बाबा हां ही आरती बाबा बरी आसा. आयकूंक जेन्ना आमकां बरें दिसता तेन्नाच म्हणटा की हां बाबा चल आमी बसया आनीक आयकया. तेच जे आसा ते म्हणजे पयलेच जेन्ना आरती सुरवात करता ते हे बाय आसा. तुजें नांव कितें? सोनाली नायक. सोनाली कडल्यान आमी जाणून घेवया की म्हणजे तेका आपलो म्हणजे आवाज दवरपा खातीर ते कितें करता आनी जेन्ना तूं फस्टूच स्टार्ट करता आनी तुका जेन्ना सांगलें ह्या ग्रुपान की तूं बाबा फस्ट स्टार्ट करतलें तेन्ना तुका कशें दिसलें? पयलीं म्हटल्यार हांव आमचे लीड सिंगर डिसायडेड नाशिल्लें आनी आमचो मास्तर शिकोवपाक येयलो तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांक म्हणपाक लायलें आनी मागीर तेंच्या भितरल्यान म्हाका सिलेक्ट केलें आनी तेन्ना अशें म्हणजे चिंतून आशिल्ली ती गजाल म्हाज्या वांगडा जाली
आनी हांव एक सादेशे कलाकार आशिल्ले, फोक डान्साक हेका तेका म्हणपाक वयतालेंच, पूण अशें आरतीन एक खंय तरी रिप्रेजेंटेशन मेळटलें म्हाका अशें हांवें केन्ना चिंतूं नाशिल्लें। आनी सिलेक्ट जालें तेन्ना म्हाका इतली खुशी जाली की आजून सुद्दां ते जे पोजिशन आसा ते युवा कला मोगीन म्हाका दिल्लेच आसा आनी त्या खातीर हांव खूब तेंचे आभार मानता। तूं आतां फाटलीं 4 वर्सां जाले ह्या कला मोगी जो ग्रूप आसा तातूंत तूं गाता, सो कितें एक्सपिरियन्स आसा तुजो? म्हटल्यार स्टार्टींग जेन्ना आशिल्ली तेन्ना आमी खूब प्रॅक्टीस करतालीं। आमच्या भितर सगळी कोरस आशिल्ली ती सगळी न्यू आशिल्ली, सो तांकां घेवन फुडें वचप, मागीर तेंच्या बरोबर म्हाजोय आवाज मॅच करप, हे खुबशे मातशे पयलीं स्टार्टींग हे जाताले, प्रॉब्लम जाताले, बट आतां सगळें सारकें मॅच जावन येता बिकॉज आमची तशी प्रॅक्टीस चालू आसता, सो खूब बरें दिसता। प्रॅक्टीस करतना बीन कितें मजा करता तुमी? हय, प्रॅक्टीस करतना एक तर आमी घुमटांची आनी वाद्याची जी प्रॅक्टीस आसा ती सेपरेट करता आनी गायनाची सेपरेट करता, आनी तें जालें की वांगडा एक सेट आमी मारता सो दॅट आमचे वांगडा ते सगळें जुळोन येवपाक जाय म्हणून। सो आमचे गायक आसा ते बाकीचे तेवूय आमकां खूब साथ दितात आनी सेम म्हटल्यार जी वाद्यां वाजयतात तिवूय भुरगीं खूब साथ दितात। जी पयली म्हटल्यार आरतीची सुरवात करता ताचे कडल्यान जाणून घेतले की तेजो कितें एक्सपिरियन्स आसा जो ताचे फुडें वचुया आनी म्हणजे घुमट आरती म्हटल्या उपरांत आमी घुमटां जी वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेवया, कारण म्हटल्यार ते वाजोवपाचे सुद्दां एक म्हणजे कला आसा, ती कोणाकूय वाजोवपाक तशी येवपाक शकना, ताचे खातीर भरपूर अशें शिकचें पडटा आनी ही जी आमची बाय आसा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां कितें डिफिकल्टीज येयलो आनी ती पयलींच शिकून आयिल्ली काय। म्हाका सांगात की सगळ्यात पयलीं तुजें नांव कितें? वैष्णवी नायक। जाल्यार म्हाका सांग की आतां जेन्ना घुमट आरती वाजोवपाचें म्हणून तुमी जेन्ना थारायलें तेन्ना तुमकां पयलीं म्हणजे वाजोवपाक येतालें काय तुमकां शिकचें पडलें? आमचे ग्रूप पयलीं स्टार्ट जाल्लो न्ही तेन्ना आमी सगळीं न्यू आशिल्लीं आनी आमकां कांयच कळनासलें, दिनता सुद्दां कळनाशिल्लें आनी हे बिंदिया आसा पळय तेणें म्हाका अशें मुखार काडलें, तुज्यान जातलें अशें म्हणून सांगून हांव प्रॅक्टीस करपाक लागलें आनी मागीर जसो टायम वयता तसो म्हाज्यान वाजोवपा जालें। तुजो कितें एक्सपिरियन्स आसा? स्टार्टिंगच्यान आमकां कळनाशिल्लें वाजोवपाक, ह्या ग्रुपान येयल्ल्या कारणान आमकां तो चान्स मेळ्ळो घुमट शिकपाक, इवन आमचें नांव जालें तेका लागोन। स्टार्टींग हात बी आमचे खूब फुटले, म्हणजे खूब म्हणजे लागले बीन आमकां, कित्याक स्टार्टींग आमकां कळय नाशिल्लें, आमी केन्ना रॉंग वाजयतालीं तेन्ना रॉंग हात बसतालो तेन्नाय बी लागताले हातीक, आनी पूण हळू हळू जसो एक्सपिरियन्स मेळपा लागलो तशी आमी शिकपा लागलीं आनी आतां आमकां बरे तरेन वाजोवपाक कळटा। घुमट आरती आमी पयलीं म्हणजे दादले बीन वाजयता तेन्नाच पळयतालीं, पूण जेन्ना चलयो म्हणजे आमी वाजयतलीं, जेन्ना म्हणजे आमचो ग्रूप आसा आमी वाजयता तेन्ना तुका कशें दिसता? पयलीं म्हटल्यार चिंतून नाशिल्लें की घुमट वाजोवपाक शिकतली, पळयताली की चेड्यांचे हात फुट्टा, हे चेडवांचें काम न्ही अशें आमकांच दिसतालें, बट जेन्ना आमी वाजोवपाक लागलीं, जे आमच्या ग्रुपांतले बॉयज आसा ते आमकां शिकोवपाक येताले तेंच्यांनी आमची उमेद वाडयली, तेन्ना मागीर खंय ना खंय दिसपाक लागलें की आमीय बीन हे वाद्य वाजोवपाक शकता, आमी बी फुडें सरपाक शकता, आमचोय एक बरे तरेचो ग्रूप जावपाक शकता। जेन्ना आमी चली म्हटल्या उपरांत आमकां सगळेच जाण अशें लेखतात की बाबा तूं कितें करूंक शकता अशें म्हणटात, पूण जेन्ना चली म्हणून जेन्ना तूं भायर सरलें आपूण घुमट वाजयतलें तेन्ना तुका घरांतल्यांचो सपोर्ट कसो आसा? म्हाका जाल्यार घरांतल्यान पयलींच्या ल्हानपणाच्यान सपोर्ट आसा आनी चलये म्हटल्यार अशें आतां पयलींच्या काळान आमी म्हणटालीं की बाबा चलयांचें काम कितें की घरान रांदप, तुमी भुरग्यांक पळोवप आनी तुमच्या घरांतलींच कामाचें घराच्यान तुमी भायर सरप ना, पूण जसो जसो काळ बदलत गेलो चेडवां सगळेंच कसले स्पर्धांनी जावं नाजाल्यार कितें कसले इव्हेंट्सांनी आतां चेडवां पार्टिसिपेट जावपाक लागले कळ्ळें। आनी आतां घुमट आरती आमी जर म्हणटा जाल्यार घुमट आरती हें आमचें ट्रेडिशन, जशें आमचे शामेळ वादक बिंदिया पकडीन जशें म्हटलां की घुमट वाद्य हें पारंपारीक आमचें वाद्य आनी जे जाणटेल्यांच्यान आमचे कडेन तें येयत आसा आनी घुमट वाद्य तयारूय जशें जाल्लें तें मातयेच्यान तें तयार केल्लें आसा आनी तें आमकां सदांच मातये कडेन जोडून दवरता, सो तें आमचें गोंयचें एक दायज, गोंयची आमची एक आयडेंटिटी कळ्ळें, सो तें आमी मुखार व्हरपाचें काम कोण करतात, चले पयलींच्यान तें करीत आयल्या आनी आमचें इन्स्पिरेशन आमी जर घेवपाक गेलीं जाल्यार आमची उर्बा सुद्दां म्हटली न्ही जाल्यार कोण चलेत, कित्याक ते जे उमेदीर ते वाजयताले ते जे करताले आमी घरांतल्यान पळयत येयल्या, ते वाजयता तांकां पळोवन पळोवन बारीक बारीक आमी चेडवां सगळीं शिकलीं, अशें ना की आमकां कोणें तरी पयलीं मास्तरीक आशिल्लो आनी तेणें
शिकयलें अशें ना, घरांतल्यान आमी तें पयलीं पळोवन येयल्यार ते वाजयता आनी घुमट घेतलें चेडवां बसलीं, ल्हान आसतनाच्यान घेतली बसलीं. जशें आमच्या वांगडा आतां दोग जाणां भुरगीं आसा तीं तशीं घरा कडेन शिकून येयल्या कळ्ळें. सो घुमट आतां म्हणटा की चेडवांनी वाजोवप ना, कित्याक वाजोवप ना? आमी जर आतां वेस्टर्न कल्चर जर आमी आपणावपाक शकता कळ्ळें, तो जर आमी आत्मसात करपाक शकता जाल्यार गोंयचें दायज आमी चेडवां कित्याक फुडें व्हरपाक शकना, जाल्यार गोंयचें वाद्य चेडवांनी कित्याक फुडें व्हरप ना? सो म्हाज्या हिसपान आमी कितें करता तें वायट ना आनी आमी अशीं सगळीं चेडवां आसा हांगासर तांकां फुडें काडपी आमच्या ग्रुपाचे मेंबर जे चले आसा पळय ते आपूण फाटीं रावतले पूण आमकां फुडें करतले. तुवें आतां खऱ्यांनीच इतलें बरें दिसता की एक चली अशें उलोवप म्हटल्यार खऱ्यांनीच. कित्याक सांग, आमी सुद्दां चलयो जावन आतां सगळ्या कामांनी चलयो ह्यो फुडें आसातूच आनी फुडें वचपाकूय बी जाय. जेन्ना तुवें हातीन तुजें घुमट घेतलें आनी जेन्ना तुका वाजोवंक सुद्दां येनाशिल्लें तेन्ना तुवें तें घुमट हातीन घेतलां, जेन्ना तुका फर्स्ट कळ्ळें की बाबा हां आपूण वाजोवपाक शकना, तेन्ना तुजो कितें एक्सपिरियन्स? सांगपाचें म्हळ्यार हांव एक्चुली युवा कला मुगीचे फावंडर मेंबर, पूण कांय कारणां खातीर म्हाका जे वर्स स्टार्ट केल्लें पळय ग्रुपान तेन्ना म्हाका येवपाक मेळना. पूण लास्ट इयराच्यान हांव जॉयन जालां आनी पयलीं हांव एका कोरसाक म्हणून येयलें, म्हाका तुमचो आवाज बरो आसा सो तूं बस. मागीर ही सगळीं घुमट वादक आसा ती सगळीं कितें म्हणपाक लागलीं, आमची घुमट वाद्य जर शिकलें तूं जाल्यार तूं फुडें पावतलें, तुका चान्स मेळटलो बसपाक. सो ही 4 जाणां आमी लास्ट इयर न्ही मे म्हयन्याच्यानूच स्टार्ट केलें, 1-2 म्हयने पयलीं प्रॅक्टीस स्टार्ट करता. सो लास्ट इयर मे म्हयन्याकूच स्टार्ट केलें आनी ही सद्दां न चुकता सद्दां 7 येवप कळ्ळें. ही 3 जाणां एक्सपिरियन्स, शांभवी, वैष्णवी आनी सलोनी 3 जाणां एक्सपिरियन्स आनी ती कामाकूय वयता, ते कॉलेजीक वयतालें. पूण ती कितें सारकी म्हाका तयार करपाक जाय म्हणून ती सारकी एक्झॅक्ट 7 येवप आनी म्हाका घेवन बसप असो धीन असो ता. आनी तर टायम मेळना जाल्यार कितें करप, रेकॉर्ड करून दिवप म्हाका विडियोज ऑडियोज आसा ते रेकॉर्ड करून दिवप, तशें करून हांव शिकतालें. पूण कितें सांग, तें धीन आनी ता येवप इतलें इजी ना कळ्ळें. सो तेजे खातीर तुका तें सांगता हांव हांगा मारलो जाल्यार अशें धीन येता, अशें मारलें जाल्यार अशें ता येता. पूण जे पर्यंत तुका समजना पळय की हांगा खंय मारल्यार असो धीन येतलो, खंय हात मारल्यार ता येतलो, जे पर्यंत तुका समजपाना पळय ते पर्यंत कांयच कळना. पूण तूं सराव करीत रावलो, प्रॅक्टीस जर तुजी चालू आसा न्ही जाल्यार तूं खंयची स्कील कितें जशें डिफिकल्ट अशें ना, तूं कितें कांय न्ही करून तुजें जर जिद्द आसा जाल्यार तूं कांय न्ही करून तें आपणावपाक शकता. आतां जशें तुवें सांगलें तेच प्रमाणे जर आमी पळयलें जाल्यार हे आनी तेजे वांगडी जे आसा ते एक्सपिरियन्स अशें तेणें सांगलें, जाल्यार ताजे कडल्यान जाणून घेवया की एक्सपिरियन्स तेका म्हणजे कितल्या वर्सांचो आसा, म्हणजे की ते पयलींच कोणा कडल्यान शिकला काय ते आपले म्हणजे कोणा कडल्यान म्हणजे भाव किंवा कोण घरान वाजयता तांचे कडल्यान शिकला. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव सलोनी नायक. सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते चवथीच्या दिसांनी घरान सगळे आरती करपाक बसता तेंच्या वांगडा हांव ढोलकी ते बारीक डबो असो आसता ते वाजयताले आनी म्हाकाय बीन अशें दिसतालें की तांकां पळोवन हांवें वाजोवचें. म्हणजे अशें दिसतालें की हां कसली तरी एक उमेद आसा ती भायर काडची. आनी जेन्ना शांभवी तेणें म्हाका सांगलें की आमी एक ग्रूप करता तितून घुमट आरती फर्स्ट टायम हें करता, चेडूं म्हणून तूं जाय आपल्याक थंय महिलाचो ग्रूप करता. आनी म्हाका म्हटलें तेणें सिलेक्शन आसतलें, तूं तुजें 100% दी, कशें जाता तशें मागीर पळोवया फुडें. आनी जशें सिलेक्शन जालें म्हाका सगळ्यात लास्ट बसोवपाक ठरयलें की तुजे कडेन जावपा ना हें तें. हांवें एक जिद्द धरली की जातलें म्हाजे कडेन, दीस रात प्रॅक्टीस करप, हात फुटलो की मातशें जातात न्हू तें दुखप. आनी सांगलें म्हाका तेंच्यांनी की तुजो हात दुखतलो, गरम उदकान हात बुडय हें तें. मागीर जालें हांव तयार आनी हेंच्यांनी म्हाका मेन घुमट वादक म्हणून बसयलें. आनी सांगपा म्हणल्यार ती सगळी हें कशें आमची. म्हणजे तुमी अशें म्हणजे कोण अशें भायल्यान कोण हाडून बीन शिकल्या काय कशें कितें? येताले आमकां शिकोवपाक, चेडे भुरगे येताले, म्हणजे तेंचे कडल्यानूच सुरवात न्ही ती. ते आमकां सांगता की दिन कसो वाजता, ता कसो वाजता, तेंचे कडल्यान फस्टूच तुका डायरेक्ट जायना. आनी मेन म्हणटा ते 4 जाणां एक आसपाक जाय घुमट वाजयता तेन्ना. आनी मेन आरती फील करपाक जाय, आरती फील केल्या शिवाय तुज्या हातीन दिन बसना, ता बसना. आनी जेन्ना आमी आरती फील करता तेन्ना आमच्या एक भितर उर्जा कशी येता आनी आमी त्या हितून वाजयता. की आतां जर आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच ही जी भुरगीं आसा ती म्हटल्यार प्रत्येका कडल्यान वेगवेगळे एक्सपिरियन्स घेवन आसा, ती शिकलेली आसा आनी आपल्या भितरूच ती म्हणजे एकामेकाक हेल्प करता. आनी इतले तेंचे विचार जर आमी पळयत जाल्यार इतले सारके म्हत्वाचे विचार आसा ते म्हटल्यार एक ते बायन सांगलें तशें की आमी कित्याक वाजोवप ना, हो जो आमचो पयलो जो म्हणजे मत आशिल्लें ते आमी त्या मताचेर ठाम आसा आनी ते आमी मत जें आसा तें आमचे मुखार घेवन वयतलीं. फक्त पयले गायक आसले म्हणून जायना, पूण ताचे वांगडा जे वांगडी आसता तांच्यांनी सुद्दां ताका तसोच साथ दिवपाक जाय. आनी तेजे जे वांगडी आसा ते हे आमी पळोवपाक शकता, ही सगळीं जी आसा ती ताका साथ दिवपी आसा, तांचो कितें एक्सपिरियन्स आसा तें जाणून घेवया. तुजें नांव कितें?
म्हजें नांव रिया नायक आनी हांव ह्या ग्रुपान पयलीं 4 वर्सां पयलींच्यानूच जॉयन जाल्लें. पयलीं हांव म्हणजे म्हाका पयलींच्यान गावपाची आवड आशिल्ली. हांव ल्हान आसतनाच्यान म्हजो पप्पाय बीन गायक, सो तो म्हाका पयलीं ल्हान आसतनाच्यान भजनान व्हरतालो, आरती पळोवपाक व्हरतालो. सो म्हाकाय बीन उमेद आशिल्ली आरती पळोवपाची. आनी आमच्या थंय जेन्ना हो ग्रूप जालो तेन्ना त्या ग्रुपान जे चेडे आशिल्ले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की असो असो ग्रूप जाला, तूं जॉयन जावपाक सोदता काय म्हणून. हांव येवन पळयता, जर म्हजे कडेन जमता जाल्यार हांव मागीर कंटिन्यू करता म्हणून. मागीर जेन्ना हांव जॉयन जालें आनी सगळ्यांनी म्हाका त्या टायमार सपोर्ट केलो की ना तुजे कडेन जातलें, तूं म्हणपाक शकता अशें बीन म्हणून. आनी तेन्नाच्यान हांव ह्या ग्रुपान आसा. म्हजें नांव सिद्धी आनी हांव पयलीं म्हटल्यार हांव घुमट वाजोवपाक आयिल्लें आनी हांव घुमट आजुनूय शिकता. त्याच बरोबर हांव कोरसाक बीन बसता. आनी म्हणल्यार म्हाका म्हजो आवाज तितलो बरो ना, पण तिंचो सपोर्ट आसा आनी ती म्हाका चाल दाखयतात, सगळीं दाखयतात. इवन घुमट वादक, शामेळ वादक ती सुद्दां म्हाका सांगतात की खंयच्या सुरार म्हण, कशें म्हण, कितले वयर लाय तुजो आवाज. आनी ती म्हाका म्हणटात की तुजो आवाज बरो आसा, फक्त तुवें तो काडपाक जाय. आनी ते हांव ट्राय करता आनी म्हाका तेंचो सपोर्ट आहा म्हणूनच हांव हें करपाक शकता. म्हजें नांव अनुश्री आनंद फडते, हांव दुर्भाटच्यान आसा. सो स्टार्टींग म्हटल्यार हांव दुर्भाट गांवांत बसलेलें. म्हणल्यार म्हाका पयलींसून गावपाची खूब उमेद आसा ल्हानपणासून. सो थंय हांव मेन कोरस म्हणून बसलें. मागीर वैष्णवीन म्हाका पळयलें. वैष्णवीन बिंदियाक बी सांगलें की एक आसा, एकलें आसा, सो ताका आपूण ह्या ग्रुपान हाडटा. सो हांव येयलें हांगासर. सोनालीन, रियान, बिंदियान म्हाका खूब सपोर्ट केलो. इवन जेन्ना बिंदिया सोनाली आसना, रिया आसना, तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका अशें फुडें काडलें, ना तुजो आवाज बरो आसा, खणखणीत आसा, तूं म्हणपाक शकता. इवन तूं सोनाली ना तेन्ना मेन सुद्दां म्हणपाक शकता, अशें म्हाका बिंदियान खूब सपोर्ट केलो. आनी ह्या ग्रुपान म्हाका इतलें व्हडलें नांव दिलें. म्हटल्यार आमी खूब भायर भायर वयता. आतां सद्द्या गोंया भायर सुद्दां आमी वचपाचें आसा. म्हजें नांव वैष्णवी शेट आनी हांव 1 वर्स जालें येयल्यार. म्हाका खूब उमेद आसली म्हणपाची पयलीं पासुनूच. सो ह्या ग्रुपान येवन खूब नांव मेळ्ळें म्हाका, खूब बरें दिसता. म्हजें नांव भाग्यश्री नायक, हांव धारबांदोडाच्यान येता. सो ह्या ग्रुपान सगळ्यान पयसल्यान हांव आसा. आनी म्हाका अशें आरत्यांक येवपाचें आसलें घुमट शिकपाक. सो सामकें हालीं जॉयंट हांव 1-1.5 म्हयनो जातलो. सो हांवें बिंदियाक पयलीं विचारलें की हांव येता हांगा जॉयन जाता. सो तेणी मे बी पयस म्हणून पयलीं म्हाका प्रॅक्टीस एक्चुअली तेंची खूब पयलीं जाल्ली दिसता स्टार्ट. सो म्हाका तेणी सांगोना की आसूं कित्याक खूब पयस न्हू, रातचो काळोखूय जाता वचपाक बीन म्हणून. सो मागीर तेणी म्हाका आपयलें आनी बिंदियान म्हाका आतां तेंच शिकयता. बिंदियाक सगळें कळटा एक्चुअली, म्हणजे शामेळ ऑलरावंडर म्हणपाक शकता. तरी पूण तें इतलें डावन टू अर्थ की ताका मात्तूय येना अशें मोठ्यापणा. सो आनी बरें समजून घेता, सांबाळून घेता सगळें. आनी सगळींच हांगासर बरी सपोर्टीव आनी अशी बरी करता आमकां. बिंदिया कडल्यान जाणून घेवया की आतां सगळ्यांनी सांगलें की बिंदिया भरपूर अशें सपोर्टीव आसा आनी सगळ्यांक सपोर्ट करता. जशें की तेजो एक्सपिरियन्स आपूण इतले पयसल्यान येवन सुद्दां आपणाक म्हणजे आतां शिकपाक सुद्दां तेंच्यांनी सपोर्ट दिलेलो आसा. बिंदिया म्हाका सांग की तुमच्या ग्रुपान सगळीं म्हणल्यार एकाच कडली ना, बट वेगवेगळे कडल्यान येता. कितें म्हणजे अशें कित्या खातीर? तर वेगळे वेगळे वाठारांतले म्हटल्यार आतां एक घुमट आरतीक बसता म्हणटकीर कोणाकूय कळटात, एक आमंत्रणां केली, कॉम्पिटिशन्स केली, नाजाल्यार सोशल मिडिया थ्रू कळटाच. सो तेन्ना खंय तरी ऑटोमॅटीक एक मेसेज येता, आपल्याकूय उमेद आसा, आपूण बसो सोदता. सो आमी केन्नाच आजून पर्यंत कोणाक ना म्हटलेलें ना. इफ कोण येयले, नीव येयले जाल्यार आमी ताका घेवन बसता आनी करपाक शकता. पर्सनली म्हटल्यार म्हाजेंच सांगता, हांव शामेळ वादक म्हणून बसता. जेन्ना पयलीं बसलेलें तेन्ना हांव जस्ट कट अशें वाजयतालें, कित्याक म्हाका तितलें येनाशिल्लें. वेल्लें म्हाका घुमट वादक म्हणून, पूण शामेळ वादक ना जालो एक ग्रुपांतलो म्हणून म्हाका तेन्ना शामेळ दिली हातीन. आनी जेन्ना हांव प्रॅक्टिसेक बसतालें, कट करतालें, तेन्ना भायल्यांतल्यान म्हणप आगो तूं कितें करता, तो कालोणी रोस करता आनी कितें अशें खूब कितें म्हणप. पूण मनान खंय तरी जिद्द आशिल्लें, हांकां प्रूव करतलेंच अशें खंय तरी मनान हांवें सामको हट्ट धरलेलो. आनी आतां हांव प्रावडली सांगूंक शकता की ऑल गोवान हांवें 19 कडेन बेस्ट शामेळ काडलेले आसा. म्हाका सांग की आतां तुमचो ग्रूप आसा, ओके. सो ग्रुपान चलयांचो ग्रूप म्हटल्यार उपरांत पयलो एक प्रश्न येता तो म्हटल्यार सेफ्टी म्हणटात पळय. तुमी रातची वयता कॉम्पिटिशनाक रातची, किंवा रातची तुमी हे प्रॅक्टीस करता, घरा कडलो सपोर्ट कसो आसा?
मेन म्हटल्यार म्हाका घरांतल्यान मात्तूय सपोर्ट ना. आजून पर्यंत म्हाका घरांतल्यान सपोर्ट करूं ना. मेन लेट जालो की म्हाका दार गाडिना मेन म्हणल्यार घरा कडेन. तरी पूण इतले वर्सां जालीं हांवें म्हाजी कला केन्नाच सकयल पडपा दिवं ना. इफ घरा कडेन सपोर्ट करूं ना जाल्यार सुद्दां कन्विन्स करून सॉरी म्हणून आजून पर्यंत आज पर्यंत ह्या कलेच्या माचयेर आसा. आणि सगळ्या म्हणल्यार एक तूं मेंबर आसा फर्स्ट म्हणजे फावंडर, जेन्ना तूं सगळ्या चलयांक कशें सांबाळटा? मेन म्हटल्यार जे पर्यंत ती घर पावना, स्पेशली हे धारबांदोडेच्यान येता, खरेंच खूब तोखणाय करपाची हे चेडवाची. खरें मनान इतली तेजी हें आसा त्या खातीर ते खंयच्यान खंय पावता. आनी जे पर्यंत ती घर पावना ते पर्यंत म्हाजी मनाक सुशेग लागना. तांकां हांव एकूच सांगता, घरा पावले की मेसेज कर, इतलेंच. आनी ती जेन्ना मेसेज करना जाल्यार हांव तांकां कॉल करून विचारता तुमी पावली, आनी जेन्ना ती पावली तेन्ना मागीर म्हाका सुशेग मेळटा. घुमट आरतींक तुमची आतां 4 वर्सां पुराय जाल्या. म्हणजे खंय खंय तुमी कॉम्पिटिशनाक गेला आनी कितली तुमकां कॉम्पिटिशनान म्हणजे जैत मेळयल्या? म्हटल्यार कला मंदिरान कॉम्पिटिशन केल्लें आसा आनी भंडारी समाज जावं खेड्यान नेरूल खूब कडेन अशी कॉम्पिटिशन्स केल्ली आसा. सो आजून पर्यंत आमकां हो फिडबॅक जावं लोकांचे खूब बरें मेळिल्लें आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचे मेन ग्रुपाचे जे आमचे स्ट्रॉंग पिलर्स जे आसा ते म्हटल्यार एक दिपम नायक आनी शुभम नायक, जे आमकां सदांच सपोर्ट करता खंयच्याय बाबतीन जावं. आमकां केन्नाच आजून पर्यंत तेणें सोडलेलें ना. बाकीचे मेंबर्सांनी सुद्दां अशें कितें बारीक कितें जालें म्हणटकीर तूं कित्याक घेवन बसता तेंचें सोडून दी आनी कितें अशेंच तांकां सांगलेलें आसा. पूण तेणें आजून पर्यंत आमकां सोडूं ना, केन्नाच सोडूं ना आनी खूब सपोर्ट करता. ईच एंड मेंबरांक खूब सपोर्ट करता. सो आमी शामेळ वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेतले, घुमट वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेतले. आतां हे जे बाय आसा ताचे हातीन जे आसा तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा, ताचे बद्दल जाणून घेवया. ताका कितें एक्सपिरियन्स आसा आनी ते ह्या ग्रुपान जॉयन जावपाचो तेजो खरो उद्देश कितें? तुजें नांव कितें? संगवी नायक. आनी हांव 3 म्हयने जाले ह्या ग्रुपाक जॉयन जाला. पयलीं म्हाका मात्तूय कासाळें वाजोवंक कळनाशिल्लें, केन्ना हातीन सुद्दां घेवन नाशिल्लें. पण ह्या ग्रुपान येवन म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तेणें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून ही. आनी दिपम म्हणटा तेणें म्हाका खूब शिकयलें कासाळें आनी आतां हांव वाजयता कासाळें. ओके, कासाळें वाजोवपाक तुका कांयच खबर नाशिल्लें म्हटलें तुवें. आतां म्हणजे कितले तूं म्हणजे 100% भितून कितले शिकला? आतां 50% तरी शिकला हांव. आनी आतां आनीक शिकपाचें आसा, तें हांव फूल ट्राय करतलें. कासाळें वाजयता आसतना हात बीन खूब फुट्टा, पण जेन्ना आरती चालू आसता तेन्ना आमी सामकें आरतीन बघना आसता काय कळना. आमी घुमटा बद्दल जाणून घेतले, सामेळ बद्दल जाणून घेतले. ताचे ह्या ज्या ग्रुपान आसा पयलींच्यान म्हणजे आमकां जमत व्हडलीं व्हडलीं भुरगींच दिसता. ताचे उपरांत आमी पळयत जाल्यार हांगासर चिमुकलीं भुरगीं सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. आनी बाय तुजें नांव कितें? मनस्वी शेट. ओके, तूं कितें वाजयता? घुमट वाजयता. ओके, केन्नाच्यान? ह्याच वर्साच्यान वाजोवपाक येता तुका? हय, म्हाका बिंदिया दिदीन, वैष्णवी दिदीन, सलोनी दिदीन, नेत्री दिदीन मेळून म्हाका शिकयला. आनी तेंच्या बरोबर म्हाकाय ती पयस पयस आमंत्रणां व्हरता आनी म्हाकाय कला शिकपाची. आनी वाजयतना म्हाका हातूय दुखता म्हाजे खूब, तरी हांव सोडना. म्हाका वाजोवपाची कला, तेका लागून तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. वाजोवपाची उमेद आसा तुका? घरा कडेन प्रॅक्टीस करता? हय. मागीर मम्मी बी तापयना? ना, घरा कडेन दादाकूय पयलीं वयतालो. दादान म्हाका मदीं मदीं हेल्प केल्लेली चुकता थंय. ओके, तेंचे तुजे कडेन घुमट आसा काय बारीक बीन आसा? तेंचे येता व्हडलेच आसा. व्हडलेच घुमट घेवन बसोन बीन वाजयता तूं? हय. पांय बी दुखा ना जेन्ना बसता तेन्ना वाजोवपाक? दुखता. तेन्ना मागीर मम्मी बीन तापयना कित्याक वयता गो घेवन? ना. कितें म्हणटा मम्मी? मम्मा म्हणटा काय ना, तशेंच दुखतलें पयलीं मागीर काय जावचें ना म्हणून. तुजें नांव कितें? आर्या. तूं बी वाजयता? घुमट वाजयता? हय. वाजोवपाक येता तुका? तुका कोणी शिकयलें घुमट वाजोवपाक? वैष्णवी, शांभवी बी दिदीन शिकयला. तेंच्या वांगडा तूं मागीर वयता? तर खऱ्यांनीच ह्या म्हणजे ग्रुपान आमी जाणून घेतले की म्हणजे सगळो जो त्यांचो एक्सपिरियन्स आसा तो आमी जाणून घेतलो. तांच्या ग्रुपान फक्त म्हणजे एजड सुद्दां भुरगीं ना, पूण चिमुकली भुरगीं सुद्दां जी आसा ती आपणाक उमेद आसा म्हणून आपूण शिकता आनी आपूण हें शिकून मुखार वयतले अशें सुद्दां तेंचे म्हणजे विचार जे आसा ते खऱ्यांनीच खूब बरें आसा. आनी युवा कला मोगी जें नांव दवरलां तें कित्या खातीर दवरलां हें सुद्दां आमी जाणून घेतलें. प्रत्येक जो मेंबर आसा तो खऱ्यांनीच जे सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसा आनी त्याच सपोर्टान आमी शिकतले आनी मुखार वयतलीं असो तेंचो एक उद्देश आसा. आनी खऱ्यांनीच ह्या भुरग्यांची जर आमी आरती आयकल्यो जाल्यार
खूब म्हणल्यार खूब सुंदर अशी ही भुरगीं गाता आनी त्याच प्रमाणे ती घुमट जे वाजयता तेन्ना सुद्दां कशे हात दुखता आमी कशी प्रॅक्टीस करता हे सुद्दां आपलो जो एक्सपिरियन्स आसा तो तेंच्यांनी आमच्या मुखार मांडलो जाल्यार अशाच प्रकारचे वेगवेगळे कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. म्हाज्या बरोबर कॅमेरामॅन यश सयत हांव वर्षा आश्वेकर. हे शिव अवतारा शिव मार्तंड मल्हारा जय मार्तंड मल्हारा जय देवा खंडेरा एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो आणि शिवोले मतदारसंघाची आमदार दिलायला लोबो. सगळे गोंयकारांक चवथीची उनोनीत परबी. Wishing you all a very happy Ganesh Chaturthi. On this auspicious day, may Lord Ganesha shower his blessings over you and your entire family. Let us all celebrate this festival with the true spirit of joy and togetherness. Ganpati Bappa Moria. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. पुराय राज्यांत डेंग्यून काडल्या तकली वयर. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद. सगळ्यांनी घेवची जतनाय. तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेचें आवाहन. सारमाना स्टॉक फेरी सेवा डळमळीत. दोनूच फेरीबोटी आशिल्ल्यान प्रवाशांचे जाल्यात हाल. फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून सांगून थकले. आता तरी सरकारान दोळे उगडे करचे म्हणून प्रवाशांची मागणी. माजोर्डेच्या फिडल पेरेरान 50 परस चड सुण्या माजरांक दिला आलाशिरो. फाटली 20 वर्सां जाली. फिडल ह्या सुण्यांची घेता कुयदाद. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. कला मोडटा. धर्म आनी जाती भेदाच्यो वण्टी. कलंगूटचो मिल्टन गणपतीचे फेटे बांदपाक फामाद. गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट.
वेर्णा आयडीसी कडलो अंडरपास वापराविणे अंडरपासाची एक गेट बंद जाल्यार दुसरी उक्ती भितर घडपाक शकता गुन्यांवकारी घडणुको कामगारां मदीं भिरांत. देशांत सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती मार्गदर्शक तत्वां जारी हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. सारमानस ते टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. केन्ना तरी आमची ही समस्या सुट्टली काय म्हणून थळावे रावल्यात. ही सरमानस टॉकावेली फेरी सेवा. ह्या मार्गार खंय फकत 2च फेऱ्यो चलतात, त्योय बी आतां जाणट्यो जाल्यात. देखून बरेच फावटी समस्या निर्माण जाता. फेरीबोटी पोरण्यो जाल्ल्यान अदीं मोडटात आनी हाचो त्रास मागीर प्रवाशांक सोंसचो पडटा. सारमानस टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हूण थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. हजारांनी प्रवाशी ही फेरी सेवा वापरतात, मात 2 फेऱ्यो आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जातात. एक फेरी बंद पडली जाल्यार तर प्रवाशांचे हाल जातात. वराची वरां रावचे पडटा. कितें म्हूण करपाचे थळावे तकलेर हात मारतात. सरकारान बरे भशेन आमची ही समस्या सोडोवची. ह्या मार्गार आनीक 3 तरी नव्यो फेरीबोटी घालच्यो अशी मागणी प्रवाशी करपाक लागल्यात. आयज आमी ह्या प्लेसीचेर जे आयज उबे आसा ती सारमानस टॉंका फेरी हांगासर कितलीशीच गर्दी जाल्ली आसता. प्रत्येक फावटी हांगासर केन्ना ना केन्ना एक फेरीबोट मोडटा, दुसरी फेरीबोट ती येता म्हणसर एक वर लागता हांगासर आनी त्या कारणान ह्या लोकांची भरपूर गैरसोय जाता हांगासर. आनी दुसरें तांकां हांगासरले कामाचे परतून वयचे पडटा. त्या खातीर हांगासर 3 फेरीबोटीची गरज आसा. जर तर एक फेरीबोट मोडली जाल्यार तिसरी फेरीबोट आसल्या कारणान ती एक रिजर्व कशी दवरची जावं ती मदीं चलोवची अशी आमची लोकांची इच्छा आसा. जर तर हे प्रोविजन जायत जाल्यार हे थोडे तरी प्रमाणान लोकांची जी समस्या आहा ती सुट्टली अशी म्हाका दिसता. हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो लॉंगेस्ट रूट आसल्या कारणान हांगासर जाय तितल्यो गैरसोयी आसा. हांगासर हो रोड पोलीस स्ट्रीप आसा. दुसरें हांगासर पार्किंग सारकें जायना आनी इतली गर्दी जाता. ते गर्दे खातीर आनी लोकांची ही डिफिकल्टी पळोवन घेवन गव्हर्मेंटान ह्या फेरीबोटीचें कितें तरी प्रोविजन करचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हे आतां म्हाका एक सांग पळय, ह्या जलमार्गाचेर सद्या कितल्यो फेरीबोटी चलता? सद्या 2च फेरीबोटी चलता आनी एक जर फेरीबोट मोडली जावं ब्रेकडावन जाली जाल्यार एक फेरीबोट जवळ 1.25 तास घेता. म्हणजे जवळ 1.25 वर घेतात. लोकांक हांगा ताटकळत रावचें पडटा. हेवटेनूय गर्दी तेवटेनूय गर्दी. लोकांक हांगासर कामाक सुद्दां वयताले आनी कामाचे येताले जाल्यार आयज व्हडले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हेजेर जातीन लक्ष घालून स्थानीक आमदारान आमच्या दोतोर CM प्रमोद सावंतान हांगासर जातीन लक्ष घालून ह्या लोकां कडेन मातशें लक्ष दिवचें आनी हेंच्यो ज्यो डिफिकल्टी आसा ज्यो कितलीशीच वर्सां जुनाट ह्यो डिफिकल्टी आमी कितलीशीच फावटी पंचायतीन हांगासर थाराव घेवन ह्या फेरीबोटी खातीर आमी मागणी केल्ली, पूण आयज पर्यंत ती पूर्ण जावंक ना. ती ह्या तरी हेज्या निमतान फेरीबोट मोडटा जावं लोकांची हांगासर त्रास पळोवन सरकारान ही मातशी फेरीबोटीची वेवस्था करची हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. म्हणजे आतां आसा ते 2 फेरीबोटी कंडिशनान बऱ्यो आहा. आतां ज्यो फेरीबोटी म्हणजे पयलीं पसून आमकां ज्यो फेरीबोटी आसा हांगासर ज्यो फेरीबोटी हांगासर चलता आमी कितले फावटी अपील केल्लेली. RNDक आमी कितले फावटी लेटर धाडलेले की हांगासर ह्यो नव्यो फेरीबोटी घालच्यो. आनी हांगासर हो लॉंग रूट आसल्या कारणान ह्यो एक डेंजरस असो हो रूट की हांगासर ह्यो पोरण्यो फेरी चलच्यो ना. ते नव्यो 2 फेरीबोटीचे प्रोविजन करचे. हे हांगासरल्यो ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो म्हाका दिसता काही प्रमाणान तरी सुट्टल्यो. सारमानस ते टॉक पर्यंत एक फेरी सेवा सुरू आसा. तर 2 फेरी आसा आनी ह्या 2 फेरी बिजोतच्यान आनी सरावंडींग एरियेच्यान बरेच लोक शॉर्टकट आहा म्हणून ते फेरयेन वयता. आनी ती फेरयेन गेल्या नंतर लोकांक फोंडा लागीं पडटा, ओल्ड लागीं पडटा, पोरचे लागीं पडटा, जायत्या ठिकाणी लोकांक वचपाक लागीं पडटा. आनी ह्यो फेरी मातशें कंडिशन अत्यंत बिगत जाल्या कारणान लोकांची गैरसोय जाता. तेन्ना ह्या फेरयेक 2 फेरी आसा त्या फेरी आनी घालचे नासतना आनी त्याच बरोबर फुडें गोंयांत अशी ट्राफीक भयंकर वाडटली आतां वाडिल्ली आसा. तेन्ना शक्यतो सरकारान जाता पुलाची सोय करची हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ह्या ठिकाणासून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर सारमानस ह्या रस्त्यार की एकमेकांक लायन लागता आनी फेरी मेळना आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा. ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करतना 2च फेरी आहा. एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची त्याच बरोबर
लायफ खंय करची अशें आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटली 20 वर्सां माजोर्डेचे फिडेल पेरेरा ह्या वाठारांतल्या सुणी माजरां खातीर मसिहा थारला. ताणें स्वताच्या घरांत 50 परस चड सुणी माजरां पोसल्यात. पळयात खासा रिपोर्ट. मनीस आपल्यो वेदना उलोवन व्यक्त करपाक शकता, मात मोनजातींक कोणाचो तरी आदार हो लागताच. मनशाच्या रुपान जेन्ना तांकां हो आदार मेळटा तेन्ना ह्या मोनजाती परस चड विश्वासू आनी मनशांक जीव लावपी कोणूच आसना. घरांत पोशिल्ले सुणी माजरांची आमी जीव ओतून कुयदाद घेतात. तांकां सदांच जेवण खाण दितात. मात जी सुणी रस्त्यार भटकतात तांकां आलाशिरो दिवपी तांचो असो कोणूच आसना. मडगांव वाठारांतल्या भटकी सुण्यांक तांचो आदार माजोड्डेच्या फिडेल पेरेराच्या रुपान मेळ्ळा. हे फिडेल पेरेरा फाटली 20 वर्सां जाली ते स्वखोशेन रस्त्यावेल्या सुण्यांक तशेंच माजरांची कुयदाद घेता. ताणें ताच्या घरा सुमार 54 सुणी आनी 38 माजरांक आलाशिरो दिला. आतां ऑलमोस्ट 54 आहाय. कितली? 54 dogs and 38 cats I have got along with the kittens and I have almost 9 puppies I have got. So हेय बी म्हाका फिश मार्केटां मेळ्ळले ते हांवें घेवन येयले. And they were very small. There was no mother, so they were actually feeding दिवपा पडटा तांकां आनी door देखून ओपन जावं नाय. So तांकां हांवें हाडलें मागीर because I had a call from someone stating that the puppies are left and then I went and I picked them up. So हांव हाडना ती चड जालें. थोडीं एडॉप्शनां वयताय, थोडीं वचनाय. So I provide them the food, sterilization आनी स्टेरिलायज करून मागीर एडॉप्शनाक घाता. वच जावं वताय हांव स्टेरिलायज फ्री करून दिता, मेडिकेशन दिता वो वॅक्सीन मान दिता. सो तेदो एडॉप्शना वयताय थोडीं, वच जावं वचनाय. सो वचनाय तांकां आमचे कडेन आसताय मागीर. दीस आर ऑल इंडीज, ऑल लोकल डॉग्स. मुकोडे एकलेंय सूण ना जे ब्रिडेड आहा. सुदैवान म्हाका सदांच म्हज्या शेजाऱ्यांचो हातभार मेळटा. तशेंच कांय खाजगी NGO लेगीत खूब मजत करतात अशें फिडोल सांगता. घरात पोशिल्ल्या सुणे माजरां सयत फिडोल बेताळबाटी, सेरावली, कोलवा, सेनालबाटी वाठारांतल्या सुण्यांकूय जेवण दिता. My neighbors are also very helpful and kind like that, and there is always a assistant and help from few NGOs that has helped me like JWD and PFA. Them help kelo ha maka sterilize korpa, and yeah, few donation here and there that I provide to the NGOs so that they can help me in the near future too. So whatever I can, like mujodan muko ki zat tesh ko now help kota tenka like medication wise or feeding wise. I don't only take care of these dogs, but then I feed like Bethel Bathim, Seraulim, Kolva, Senal Bathim. So I go up till Hollywood that side to feed them. And it gets difficult at times, but then more difficulties is when it is raining. पावसा मातशें डिफिकल्ट जाता. वचोन तेंक हिंगसोन तेंक फीड कर आनी ती कितें जाता ती बायलां येनाय जेवपाक. कितें घात जाल्यार देखून जेवण घात जाल्यार येनाय कित्याक बिकॉज दे हायड. पेडिग्री घाता, देन रायस आय पुट, करी पीसीस हाडटा. सो ते मिक्स कोता आनी एवरी डे म्हाका अरावंड 30-40 किलोज लागता ही करी पीस. सो ते हांव रायसा मिक्स कोता आनी 1 टायम पेडिग्री दिता. सो आतां ते रायस पेडिग्री हे करी पीस घेवन कंटेनर घेवन आनी कांय घेवन भोंवपा येना. सो 1-2 बॅग दवरली बायकाचे, फिडींग केलें सगळें येयलें. सो आउटसायड आय मोस्टली पूट पेडिग्री फॉर द डॉग्स वीच आर देयर ऑन द रोड सायड. घराको 1 टायम पेडिग्री दिता, 1 टायम रायस आनी करी पीसीस मिक्स करून दिता. घरात पोशिल्ले 54 सुणी आनी 38 माजरां मदीं 2 कुड्डे सुणे आनी 4 कुड्डी माजरां आसात जांची खर कुयदाद घेवची पडटा. सरकारान लेगीत रस्त्यावेल्या अशा सुण्यां खातीर पावलां उबारूंक जाय. तशेंच 24 तास एक शेल्टर किंवा हॉस्पिटलाची सोय उपलब्ध करून दिवची असो उलो फिडलान सरकाराक मारला. I have another dog which has an amputated leg, can't walk, so that's in the cage. I have another 2 more blind dogs which are in. I have 4 kittens which are blind, they can't see. So eso suni mazra kon nai care yoba. So
एसो केसी गव्हर्मेंटान लायक यू नो तारो घेवपा जावो की ओके एक डिटर्मिन आपूण कोत्तलो कितें जाल्यार स्ट्रे डॉग्सांक म्हाकाय डिफिकल्ट जाता एक पाटी तांकां तें फूड प्रोवायड करपाक वा तांकां एक शेल्टर प्रोवायड करपाक बिकॉज मोस्ट ऑफ द शेल्टर्स वॉट दे डू ती मेडिकेट कोताय आनी कोतून धाडटाय ती दवरूं सोदनाय मोस्ट मिनींग ऑल द शेल्टर्स खूंय म्हूण दोतोलीं ती आनी कितू सुणी म्हूण दोतोलीं कित्याक एवरी डे तांकां येयीत आसताय केसीस सो हांव गेन गेल जाल्यार देखून ती दोताय मेडिकेट कोताय आनी कोतून आनी सोडटाय सो एश कोण जावपा जाय की सावथाक एक प्लेस आसपा जाय वेरीन वी कॅन कीप दीस पर्टिक्युलर डॉग्स लायक पपीज और देर आर डॉग्स वीच आर ओल्ड दे कांट वॉक. There are few dogs which need medication. There are few dogs which has no leg, which are blind, which can't walk, which has health issues. So in such cases, we need 24/7 एक आसपा जायी एक clinic or एक vet दवरपा जावो with a ample of space for the dogs. And not only dogs, there are cats, there are cattles हाय रस्त्याचे. There are accidents that are taking place. So हे तर care घेयले न्हू. Then this place will be a beautiful place to live in. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. खंयचीय कला आत्मसात करपाक धर्म आनी जातीचो भेद लागना. मनात दृढ इत्सा आनी आवड आसत जाल्यार सहजपणान कलेक आकार येता. तर पळोवया अशाच एका क्रिस्तांव कलाकाराचो हो स्पेशल रिपोर्ट. हो कळंगूटचो मिल्टन फर्नांडीस. मिल्टन धर्मान जरी क्रिस्तांव असलो तरी ताका हिंदूंच्या सण परबां विशीं खूब उमेद. हिंदू शेजारी आनी इश्टांचो ताच्या कलेक आकार दिवपाक महत्वाचो वांटो आशिल्लो. सणा परबांक तांगेर वचप, आरती भजन करप अशें करून करून हिंदू चाली रितीं कडेन मिल्टन आकर्शीत जायत चल्लो. आनी आयज तो फकत घुमट वादक म्हणून न्हय तर घुमटां सादोवपा बरोबर गणपतीक फेटे बांदपाचें बरेपैकी काम करता. ल्हान आशिल्लो पयलींच आमकां स्कॉलाची हॉलिडे मेळटाली ती चवथीची हॉलिडे मेळटाली. मागीर आतां घरा कडेन आसतले कितें करतले तो होमवर्क टिचरी दिताले पूण कोण करचें नासले कितें तरी करया. मागीर तशेंच पयलीं हांव घुमट वाजयतालो तेन्ना कॉपेलान वाजयतालो हांव. म्हणजे आमचो सांजाव जालो कितें जालो गोश्ट तेंच्या वांगडा बसून वाजयतालो पूण तितलें कांय कळनासलें तेन्ना. मागीर आतां चवथीकूय वाजयता म्हटलें घुमटां म्हटलें तेन्ना या म्हटलें पळोवपाक कशें तें. मी एक वर्स गेलो हांव तेंच्या वांगडा वाजयलें कितें जालें मागीर आवड खंय लागली ती तेंच्या वांगडा चालूच धरलें वयपाक. मागीर मातसो वाडलो तेन्ना मागीर तो घुमट तयार करता म्हणटा पळय तेन्ना म्हाजे पयलीं घुमट आसलें तें मागीर मातशें लूज जालें तें वाजना जालें सारकें. आतां ऑल गोवा घुमटाची कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेता आमचो ग्रूप श्री गाडेश्वर आरती म्हणटाली तो हांव तेंकां परफॉर्म करता. एका वेळार आपलो इश्ट ताची घरची गणपतीची मूर्त बरी आकर्शीत दिसना म्हूण उदास आशिल्लो. त्या वेळार मिल्टनाक एक आयडिया सुचली ती म्हणजे गणपतीक फेटो बांदून मूर्त आकर्शीत करपाची. ताणें फेटो बांदलो आनी इश्टाक तो आवडलो. हांगच्यान आपले फेटे बांदपाचे हे कलेक सुरवात जाली म्हूण मिल्टन सांगता. आयकात. पेंटींग कितें बरो जावंक नासलो. मागीर रातचो तो फोन येयलो तेजो म्हाका आनी कितें म्हणूंक लागलो की आपलं पेंटींग मातशें बरें जावना आपणाक गणपतीक सवळ्या घालूंक जाय म्हणून लागलो. फेटोय मातसो मुकुटूय बरें जावना फेटोय घालूंक जाय म्हणून लागलो. मागीर कितें करया युट्यूबार पयलें हांवें कशें कितें करता तें एकदां. मागीर एकदां तो फ्रेंडाचो ट्राय केल्लो आमी करपाचो. मागीर तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें. आतां करून करून 4 वर्सां कशी जाली म्हाका. आमी आतां गणपती न्हेसयता. फेटो सवळे मागीर कुर्ता जाय जाल्यार कुर्ताय घालता गणपतीक लॉंग स्लीव शॉर्ट स्लीव कसो जाय तो. ओके. मागीर सवळे तुका जाय तशी
म्हणजे वेगवेगळे डिझाईन तू स्वतःच्या कृष्णाच्या भाशेन फेटो जाल्यार कृष्णाच्या भाशेन फेटे केलेले आहा. मागीर आखो कृष्ण जाल्यार कृष्णा वचून न्हेसयता आखो गणपती आरतीन बासुरी बीन सगळी दिवन आपुणूच मागीर लोक सांगता करता करताच सांगता लोक की आपलंय कर मागीर टायम आहा तो जमलो करून दिता. आपलंय कर तेजो केलेलो तसो आपलंय कर. सो तुका आतां ऑर्डर येता? आतां ऑर्डर घेता. मागीर बास्तोरान हांवें 7 न्हेसयलेले आहा. मागीर पारशा नायगिणीन खंयसर कितें म्हणटा थंयसर हांवें 2 गणपती न्हेसयलेले आहा. आनी काणक्या एके शाळेन 2 आनी एके शाळेन 5 केलेले आसा गणपती. तो अडेज फूट गणपती गो आहा जाल्यार ते जाता माटी कितले एक 1500 बीन घेता हांव. आनी मातशे व्हडले 5 फूट बीन आहा डायरेक्ट 3,500-4,000 तशे फूल न्हेसोवपा खातीर. आयज तो फकत कळंगुटेच न्हय तर गोंयच्या जायत्या भागांनी वचून गणपतीचे मुर्तेक फेटे बांदपाचें काम करता. ताचे कलेक मान म्हूण लोक जितले पयशे दिता तितले तो खोशयेन स्विकारता आनी समाधान मानता अशें मिल्टनान सांगलें. म्हणून केन्ना केन्ना लोक सामान हाडूंक पावना तांकां पावना तेन्ना मागीर हांव आपले मोडून मागीर ते डायरेक्ट ते चार्ज करता तेंचे. प्रत्येकाच्या आंगान कला ही आसताच. त्या कलेक वळखून आपली कला लोकां मुखार दाखोवपाचो प्रयत्न दर एकल्यान करपाक जाय. आपली कला फुडें व्हरप आनी तातूंतल्यान रोजगार मेळोवप हाचेरूय लक्ष दिवपाक जाय असो मिल्टनाचो आयच्या पिळगेक सल्लो. सगळ्यांक कला आपली आपली इल्ली कितें आसतात तेजेरूच मातसो लक्ष दिवन तेजेर मातसो एफर्ट घालून तूं आपुणूच तेजेरूच बिझनस करूं शकता तूं. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा असोटीकर. देशांत मंकीपॉक्साचो पयलो दुयेंती सांपडलो. ताका लागून केंद्र सरकारान हेर राज्यांक सादूर रावपाचो इशारो दिला. तशेंच हे विशीं मार्गदर्शक तत्वांय जारी केल्यात. मंकीपॉक्स दुयेंसाची लागण जाल्ल्या दुयेंतीक क्वॉरंटायन दवरला आनी ताची भलायकी सद्या स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती भलायकी मंत्रालयान दिल्या. कालच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान प्रेस रिलीज धाडिल्लो की एक मनीस ट्रॅव्हलर आसा तो मेळ्ळा विथ मंकीपॉक्सचे सिम्पटम्सान आनी ताका आयसोलेट केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान. नाव हो जो मेळ्ळा तेजी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा ज्या जाग्यार मंकीपॉक्स चालू आसा आफ्रिकेन पळय न्हू थंयच्यान तो ट्रॅव्हल करून येयला आनी मागीर ताका सिम्पटम्स मेळ्ळे म्हणून ताका आयसोलेट केलो. ताजेर टेस्टिंग जाल्या आनी आयज ताजेर परत एक प्रेस रिलीज धाडला की ताजो जो टेस्ट आसा तो मंकीपॉक्सा खातीर पॉझिटिव्ह येयला. पूण मंकीपॉक्सान 2 गजाली आसा तितून क्लेड म्हणून आसा. एक क्लेड 1 म्हणून आसा आनी क्लेड 2 म्हणून आसा. सो ही जी क्लेड मेळ्ळ्या पळय न्ही तेचे कडेन ती जो सिरोटायप म्हणटा आमी किंवा कसलो टायप म्हणटा पळय न्ही कोविडानूय बीन आशिल्ले असले टायप्स वेरियस टायप्स. सो हो जो टायप ऑफ मंकीपॉक्स आमकां पेशंट मेळ्ळा इट इज ती आउटब्रेक जो चालू आसा पळय ती क्लेड न्ही. सो त्या खातीर आमकां सद्या कन्सर्न करपाची कांय गरज ना. दुसरें इवन ही क्लेड नासली सुद्दां जाल्यार ती कारण ती मंकीपॉक्स म्हणून बाकीची जितली काळजी घेवपाक जाय ती ह्या पेशंटा खातीर घेतलेली आसा. म्हणजे ताका आयसोलेट केला ताजे कॉन्टॅक्ट जे आसता तेजे ट्रेस करून तांचे टेस्टिंग जाता तांकां फॉलोअप करता ऑलमोस्ट 21 days. हे सगळ्यो गजाली ह्या केसी खातीर जाल्या. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 14 ऑगस्टाक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान ही जी मंकीपॉक्स जी आसा पळय न्हू ताका म्हटलें की हो पब्लीक हेल्थ इव्हेंट ऑफ इंटरनॅशनल कन्सर्न. म्हणजे ज्या देशांनी ही मंकीपॉक्स ना तांच्यांनी सुद्दां काळजी घेवपाची की मंकीपॉक्स तांच्या देशांत येवपाक जायना आनी जर येयलो जाल्यार ते जाता तितले बेगीन ताका कंटेन करपाचें म्हणजे ते आयडेंटिफाय करपाचें ताका आयसोलेट करपाचें. ही गजाली ज्यो सगळ्यो आसा गायडलायन्स त्या 14 ऑगस्टाक WHOन सांगल्यो. ताचे बरोबर रोखडेच मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सगळ्या स्टेटांक एडवायजरी धाडिल्ली. ती एडवायजरीच्या वयल्यान आमी सगळे आमचे प्रिपेर्डनेस गोंयान सुद्दां प्रिपेर्डनेस अशें केलां की आमी जितले आमचे डॉक्टर्स आनी आमची हेल्थ कम्युनिटी आसा पळय गव्हर्मेंट आसूं किंवा प्रायवेट तांकां सगळ्यांक आमी सेन्सिटायज केला की बाबा बी विजिलंट. खंय जर केसीस येता मंकीपॉक्सा सारक्यो जी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा पळय न्ही ते रोखडेच आमकां कळया ताका आमी आयसोलेट करून टेस्ट करुया. ताच्या उपरांत आमी आयसोलेशन फॅसिलिटी बीन डेडिकेटेड दवरल्या सद्या दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड्स दवरल्या ज्या जाग्यार तांकां आयसोलेट करतले आनी टेस्ट करतले. टेस्टिंगा खातीर आमी लॅबॉरेटरी फायनलायज केल्या ती आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ व्हायरोलॉजी पुणे NIV पुणे. हाच्या पयलीं आमी सॅम्पल्स धाडटाले बाकीच्या डिसिजा खातीर हांगा आनी ह्या डिसिजा खातीर सुद्दां आमी सॅम्पल्स NIV पुणेक धाडटले. सध्या गोंयान डेंग्यून तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या.
साळगांवांत गिरी आणि पियण तर म्हापशेंत करासवाडा आणि खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आणि कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी माहिती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो अँड दीज आर स्प्रेड ओवर वेरियस एरियाज. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आनी एक पिलेन. अँड द रिजन फॉर गेटिंग दस केसीस आर डिफरंट इन डिफरंट प्लेसीस. आतां गिरी जाले ते लोक इन द लोकॅलिटी वॉटर अनसेफ वॉटर स्टोरींग प्रॅक्टिसीस. उदक भरून दवरता, ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आनी ताच्या रितीन ब्रिडींग जातात. पिलेनान आमकां केसी जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites. Lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue. So we have to be very careful. त्यांच्या आमच्याकडे influx येता. तशेंच आमकां हांगा आसा ते म्हापसा जाले ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा. म्हापसा जाले ते आमचे खरसवाडो अँड हांगा कोल्लीम बिकॉज ऑफ रेंटेड पॉप्युलेशन. खरसवाडो बिकॉज ऑफ द IDC influx. कलंगूट आमकां केसी जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली अँड केसी जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हावजीस असले जाले. मडगांवा वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोली इज बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन सायट. देन सांखळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरींग प्रॅक्टीस. सो वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली आनी थोडे बिचोली मय एक केसी जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे ते आतां सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंया पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां म्हणजे 1-2 केसी जाल्यो, मागीर कासावली जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज. पणजे म्हणा, मडगांव म्हणा, अँड द वायरस लोड इज इन मोर इन द सिटीज आनी ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाले आमकां. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यात. जानेवारी ते ऑगस्ट म्हयन्यात सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यात डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरांत चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मे उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो सांठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें. कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्प चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. टोटल फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट वी हॅव अबाउट 352 केसीस. आनी ह्यो 352 केसीस आमकां ट्रान्समिशन सिजनाक पयलींच आमकां केसी जाल्यो. आमचे ट्रान्समिशन सिजन म्हणजे केन्ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड. दिस इज आवर ट्रान्समिशन सिजन. बट आतां डेंग्यू कितें जाला, फर्स्ट वी वर सेइंग इट इज सीजनल. पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ वायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट, ऑल ओवर द कंट्री, इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता. अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूय केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सिजन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. दोज केसीस द रिजन्स आर डिफरंट. फॉर दॅट वील बी आयदर इन्फ्लक्स, ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीर घेवन येता, किंवा इट वील बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरींग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या ह्या वर्सा फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट. And even September I'm expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi. So that's why I request the general public community to support to bring to control the dengue menace. आणि कुटबना एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading, and today you must have read in the newspapers because I had written to information department to give that those people, those news media whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया, सिवियर डायरिया, वॉमिटींग, फिवर जाल्लें, आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलें. मदीं खंय ताजें टेस्टिंगूय जावना, डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना, कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना, किंवा तो डायरिया इज नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो when he was brought to hospice, he was declared brought dead. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावनाशिल्ले, आनी डेंग्यू आय डोंट नो हाव.
So that's why today I think it has come. The correct news has come that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकरासहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी. शुभेच्छुक श्री अमित पाटकार, अध्यक्ष गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती. आयज गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आणि गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दिता. ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुष्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता. आनी परत एकदा सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी एंथनी बार्बोजा, वायस प्रेसिडेंट BJP ST मोर्चा, वायस प्रेसिडेंट ऑफ यूथ क्लब ऑफ मानोरा गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी एल्टन डिकॉस्टा, आमदार केपें मतदारसंघ. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. My name is Anita, and by profession I am a teacher. I'm a sports teacher and dance teacher. I'm working in Paradise School. My name is Penki Naik. I'm an event planner from Betem. Yeah, first route actually.
की खंयसून खंय वयपाचे, लायक हाव वी आर हेडिंग टू टॉप अँड देन कमिंग बॅक ऑल्सो. And again, financial thing, because we had to do lots of saving for a year. And yeah, again, like what are the things we need to carry, the gears and for the bike and all, everything. So yes, we had to do lots of preparation for that. And it was like a first time also, we called our friend who's also a rider and asked him like, this is how we are planning, is this a route fine and all. So we also took confirmation for him. So yes, he also helped us with the route. ओनू म्हटले चल या कितें तरी करया. And like थोडे फ्रेंड्स संपलेलो ओनू नाका, we'll go next year. But then like तुम्ही परत नेक्स्ट इयर वयता जाल्यार परत आमी जॉईन जाता, बट ह्या वर्सा आमी करून येता. सो आमी प्लॅन केल्लो आनी I was like we were like actually fixed on our decision, like no, we are going this year, that's it. कल किसने देखा है. पहिली गदा डेस्टिनेशन वॉज नॉट ओनली ले, इट वॉज स्पीति वैली ऑल्सो, राइडर्स पैराडाइज दे कॉल इट. लाइक सो डिसीजन राइडा या लॉन्ग राइडा लेह लद्दाख एंड स्पीति इज लाइक एवरी राइडर का ड्रीम. सो डिसाइड केले आता रूट प्लॅनिंग इज लाइक वी आर गोइंग Leh Ladakh first or Spiti first. So we decided we'll go to Leh Ladakh first, then come back via Spiti. So we did that. मैं on the way kilometer wise segregate करून points decide केले, खंय stop जातली कितें जातलें, मातशें वयर सकयल जालें. So but yeah, that's how we planned our route. रायडिंगेची सवय पयली पासूनच आसली. अँड इवन लायक अशें ना की पेरंट्सांनी स्टॉप केलें, कशें की पेरंट्सांनी सपोर्ट केलो, कर चेडू जावं चेडो जावं अशें कांय हें करूंक ना, कर. सो हांव हेज्या पयलीं वचून आयलां लदाख, बट एज अ पिलियन, नॉट एज अ रायडर. बट दीस टायम आय थॉट लायक नो, आय हॅव टू गो एज अ रायडर, नॉट एज अ पिलियन. सो लायक येस, वी डिसायडेड. आणि छोटी मोठी रायड लायक गोईंग बेलगाम, आंबोली बी ती चलताली, लायक गोईंग समटायम्स लायक for occasions and all. वयतालें हांव, like even Kolhapur and all, I used to ride. So this is my first time, like a very long ride. I just it's like 8,000 more than 8,000 kilometers what we have ride this time. Yes, from Goa to Leh to Goa. बेसिकली रायडाक वचपाचें डिसिजन आमचे दोगांचें जाल्लें, बट वी स्टील मेड अ पॉयंट लायक बाबा तूं येता लायक खंय ना खंय आमच्या तकलेन आसलें लायक being a female rider, it will be better if someone is there with us or something. We had that thing. All the way riding from Goa to Leh to Spiti to back. It was like roads. And teni tari ride malla. I was new and I'm not an off-road rider or anything like that. I can go like Belgaum return, okay, ठीक है. So तकलेन ते आसलें like आसूंक जाय, support आसूं जाय or something like that. But everyone had their own excuse, financial, bike na, ye na, te na. I'm like, I bought Himalayan last year. She got a bike 3 months before riding. So yeah, आम्ही म्हटलं चल या. हांवें बायक घेतलेली रायडाकूच, so 1 year जांक ना काय प्लॅन. So this year we were like, okay fine, चल या. थंय हें करून लायक आमी भायर सरली. That is a question. माझ्या फॅमिली कमन नासलें हांव रायडाक वयता म्हणून that too with my own bike. ओके, हांवें सांगून आसलें घरा कडेन. हांवें फक्त सांगलें लायक आय एम गोईंग फॉर अ इव्हेंट ऑर समथींग लायक दॅट. बट आय गेस थ्रू माय इंस्टा पोस्ट ऑफ कितें तरी म्हाज्या कजनाच्या चेड्यान बी पळोवन वॉटेवर ते घरा कळ्ळें. सो आमी रिटर्न येताना दिल्ली पावला तेन्ना मम्मी म्हणटा बायक ट्रेनीन घाल आनी घरा यो पुरो जाली. सो तेच सीन. सो हांवें घरा सांगून आसलें. बट परते येतकूच रिएक्शन वॉज लिटल बीट हार्श, बट ओके. Because after showing photos to my parents, like this is the highest motorable pass, this, that, so they were like, okay, ठीक है. नाजाल्यार हांव चिंतून येयल्लें म्हाका कोला बांदून येवचें पडटा का. They were like ते सारकें तांकां खबर आसलें की हांव अशें आनी हांव जे मनान ठरयता तें करता. सो तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो. फक्त इतलेंच म्हटलें की सुशागात वच आनी सुशागात यो. इवन माय फादर ही इज लायक आतां तूं नॉर्थ करून येयलें, आतां सावथ केन्ना करतलें. म्हळ्यार ते फुडल्या वर्सा करता. सो इतलो म्हाका तो सपोर्ट आहा कित्याक तांकां खबर आसा. इवन सपोज हांव बेळगांव वयता, फॅमिली कडेन वयता, आय जस्ट टेक द बायक एंड गो. सो ती बिंदास आसता, तांकां अशें हें ना.
की अरे इतल्या पयस चेडवा वयता तुमी दोगांय. हा एक कन्सर्न आशिल्लो बिकॉज आतां सद्या इंडियन जे चालू आसा सो एक तो कन्सर्न आशिल्लो पळय तुमी वयतात तुमी मातशें सांबाळून दोगांच चेडवा वयतात यू गर्ल्स नीड टू टेक केअर ऑफ. अँड लायक इवन आमच्या फ्रेंड्सांनी सुद्दां आमकां म्हटलें की वयता जाल्यार till 6 o'clock or max 7 o'clock just ride and stop the bike and check in the hotel. So that's what we did. एक मातशे फाटी फुडें जातालेच. So yes, parents are the full support. It was overall mentality like bike breakdown जाली जा आनी कितें जालें. It is not like human like safety आमची तो कितें तो कांयच नासलें. It was overall like bike breakdown जाली जा पंचर जाली जा आनी कितें जालें. Not only about our safety, even the bike for the ride and कितेंय जावं शकता. Leh route is very much gone for a toss. स्पिती आला विचारूच नाका रस्त्यात ना. Leh is better. Leh was much better, but स्पिती हिमाचल टू स्पिती रस्ते ना लोक ना. चुकोन एक तुका 10 किलोमीटरचेर एक पेटो दिसतालो. नेटवर्कूय ना सो अशी खंय तरी थंय वचून शिरकली जाल्यार थंय येयना नेटवर्कूय ना कॉल करपाक. इन केस 2-3 फाटी लायक चड लेट जाल्ली आमी लायक टू गेट अ होटेल. देयर वर सम पीपल वुड सेड लाइक बाबा आप लोग फीमेल राइडर हो ये होटल में मत रुकना वहाँ कुछ थोड़ा आगे जाओ वहाँ पे अच्छा मिलेगा. एंड ऑल्सो इट वॉज नॉट दैट बिग दिस थिंग लाइक. तो हे कांय सांग ना. We were just worried about the bikes. फक्त बायक दवरपाचे कन्सर्न जाताले. खंय दवरूं शकना की कंप्लिटली गियर्ड अप बायक. सो तोच आमकां पळोवचें पडटालें बिफोर बुकींग अ होटेल ऑर सीइंग अ होटेल. पार्किंग भितूर आसा काय भायर आसा कित्याक आमी फक्त सॅडल बॅगाच काडटाली. जेरी कॅन्स बी आमी तशीच बायकाक दवरताली सो तितून फ्युअलूय आसताले. सो इट्स लायक जस्ट कन्सर्न कोणी काय करूंक जायना बायकाक इतलेंच. ह्या ह्यूज डिफरन्स कित्याक जेन्ना पयलीं एज अ पिलीन गेल्ले तेन्ना रोड आशिल्ले. So that's what I was telling. अरे there was road. बट ह्या फावटी गेल्यार रोडूच स्पिती जाल्यार रोडूच ना. आणि दीस वॉज लायक लास्ट टायम जेन्ना गेले ले केला आनी स्पिती केला चितकूल बी ते सगळें केला. बट ह्या फावटी आमी उमलिंगलाय केले. तोय रोड थंय मातसो हानले बिनले वयता तेवटेन तोय रोड आमकां मिन्स कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें रोडाचें पेंगोंग टू हानले. सो थंय आमकां रोड हे जालो रोड डिफिकल्टीज येयली. आनी मागीर जी स्पिती वयता आसतना जो can't say it's like there's no road actually because of all the landslide and all everything. Roads na. So but yeah, I literally enjoyed because it was full off-roading. That was a fun riding actually. Kashi bike like you can say first or second gear. याच 2 गियरांनी बाईक चलयला आमी. ऑप्शनूच ना. थर्ड गियर घालता जाल्यार मातसो रोड हांगचो न्हू ते मातसो दिसलो लायक फ्लॅट नो रोड एक्चुअली लायक मड दिस ओनली जालें मागीर परत रोड ना. सो लायक ती गियर आमकां शिफ्ट करपाकूच मेळना. 1-2 दॅट्स इट. थंय रोड बी ते थंय पावन म्हटला तेणी हांगासर कांय सांगून आसलें रोड आहलो बीन थंय पावन शी रिमेंबर अरे हांगासर रोड आहलो लास्ट टायम आपूण रायड मारलेलो तेन्ना हांगा रोड आहलो. लायक कंडिशन पळोवन दिसना हांगासर 15-16 वर्सां पयलीं रोड आहलो. म्हणजे इतले इट वॉज व्हेरी बॅड लायक वॉटर क्रॉसिंग हे ते लँडस्लायड चिखल मदींच आनी कितें तितून मदींच क्रेन घुंवता आनी कितें लायक विचारपाचें ना. स्पेशली दॅट केलॉंग टू स्पितीवाला रस्ता न्हू. पयली गजाल ही आमी रायडाचे प्लॅन करताली 2017 कायंड ऑफ ना. No, 17 I went first time. So after that 2018-19 तेन्नाच्यान आमी लायक होल ग्रूप आमचो पॅनजिमचो ग्रूप आहलो. सो वी हॅड रायडर फ्रेंड्स एंड ऑल. सो आमी प्लॅन करताली वयतली करत. पण ते फायनान्शियली कोणाक जावंक ना म्हाका जावं बाकीच्यांक जावं आनी कोणाक. Then some bike issues हे ते. So finally last year I decided like I'm like I need to go to ride. I'm buying a bike. म्हयन्या भितर रॉयल हिमालयन काडली. आतां वचया. पोरूय म्हाका थंयच जालें फायनान्शियली लिटल बीट अप एंड डावन एंड पीपल हू आर सपोज टू कम तेय म्हणपा आतां नाका कोण लग्न जालो कोण आनी कितें जालें. सो तेंचे ते सीन जाले. सो दे वर लायक फुडल्या वर्सा आम लायक ओके. सो ह्या वर्सा हे म्हणपा लागले या आमी. आम लायक या ओके. आम लायक
हांवें ताका इनफॅक्ट सजेस्ट केलें हांगच्यान आमी डेली या, डेलीच्यान वील रायड. देन शी इज लायक नो, हांगच्यानूच करया, हांगच्यानूच करया. आय एम लायक ओके. हांव ताका 4 दीस पयलीं सुद्दां सांगता नाका, हांगच्यान नाका. But then she is like, no, we'll do. Because it was a first ride. Yeah, it was my first ride. So first okay, ride fine, supposed let's to be go there. for it. जो भी होगा देखा जाएगा. No other option. We are like, okay, ठीक है, let's go. Being as a rider, first gears, Body gears, bike gears, tool kit, first aid kit. हे सगळं आम्ही ॲक्च्युली. आणि मेन थिंग मीन्स लाईक नेटवर्क असं नाहलो, सो वी हॅड टू कॅरी हार्ड कॅश रादर दॅन लाईक नाव डेज वी यूज गुगल पे अँड ऑल एव्हरीथिंग. सो ते हार्ड कॅश वी हॅड टू यूज. सो कंपल्सरी गियर्स, दॅट इज मोस्ट कंपल्सरी. बिकॉज केन्ना खंय कितें जावं शकत सांगपा येना. लाईक यू कॅन ट्रेप ऑल्सो ऑन द बाईक अँड ऑल. सो गियर्स मस्ट. येस. सो सगळे आम्ही बेसिक नेसेसिटी होते. सो आम्ही ते सगळे लाईक फर्स्ट एड बॉक्स, टूल किट बी ते अशे जाग्यार म्हणजे हातीक मेळटा तशे दवरलेले. आनी लाईक मागीर बाकी सगळे आमचे बॉडी गियर्स ते आमी एक्चुअली फूल रेडी करून गेल्ली. Memories तो experience is same because I travel a lot. Solo traveling खूप करता, backpacking and all. Riding was the first time, like such a big route. नाही 200-300 मारल्या आम्ही, 200-300 तर मारल्या. Experience with people like आणि खुपशा सगळीच कडे आमकां हें मेळ्ळें की गोवा में मेरा शेक है, गोवा में मेरा कैफे है. ले वी फाउंड समवन, Delhi also we found someone. Srinagar also we found someone. I'm like, चल क्या रहे. So off season they are there, season they are here. I'm like, our retirement plan is there. आम्ही थंय रावया 6 महिने. त्यांचं ऑफ सीझन म्हणजे हांगा सीझन. सो ते शफल करतात. 6 months इन गोवा, 6 months इन ले, तशें आहा तेंचे. हय, खूब डिफरन्स आशिल्ले. बिकॉज वेन आय टोल्ड स्पिती इज रियली गुड. वी सॉ लायक लास्ट टायम पिन व्हॅली अँड ऑल एवरीथिंग. So it was really good that time, but this time when we went, like रोडूच मेळना आमकां. म्हणजे कांयच ना थंय. सगळे लँडस्लायड जावन सगळे रोड बी पिड्या. आमी मागीर लोकांक विचारून, कित्याक नेटवर्क ना आमकां, आमी हें करपाक मॅप पळोवपाक. लोकांक विचारून आमी वयली. ती म्हणटात थंय वयपाक आतां रोडूच ना, तेंच्यांनी बंद केला. आमी म्हटलें आमी लास्ट टायम गेल्ली. ना आतां कांयच ना, सगळे चेंजीस जाल्या. इवन इन ले पयलीं ले सुद्दां इट वॉज पार्ट ऑफ जम्मू काश्मीर अँड नाव इट्स डिफरंट. या. सो थंय सुद्दां आतां बरेच सगळे आतां हॉटेल्स लायक लोक डेव्हलपमेंट चालू आसा थंय सुद्दां. सो ते म्हाका डिफरन्सीस दिसले. व्हडलो जोक, फ्रॉम हियर टील पुणे आमकां वचसर बरोच पावस मेळ्ळो. आनी टू बी फ्रँक आमचे वॉर्म क्लोथ्स आमी कांयच व्हरोंक नाशिल्ले. जस्ट वन लायक स्वेटशर्ट ऑर समथींग दॅट्स इट. आनी जालें. हांगसून आमकां टील डेल्ली आमकां मदीं पावस मेळ्ळो. इट वॉज ओके, बेरेबल. इतली गरमी मेळोंक ना. बट when we reached Srinagar, Jammu, it was too hot. आणि आमी ॲक्च्युली एक थंय रूम बोट हावजान रावली. जाल्यार तो आमकां सांगता नहीं 5 बजे के बाद ठंडा हो जाएगा. हम लाइक ओके 5 बज गए भाई, ठंडा नहीं हो रहा है अभी तक. देन ही इज लाइक नहीं, आज थोड़ा गर्मी है, 7 बजे तक हो जाएगा. लाइक स्टिल इट्स लाइक आई एम लाइक कहाँ है ठंडी, बिल्कुल भी नहीं है. इट्स लाइक इट वॉज हॉटर देन गोवा. या, वी कुडंट बेअर दॅट हॉट. अँड इट्स अ लेक. सो एटलिस्ट सीन म्हटल्यार आनी गरमी जाता. बट लेकान सुद्दां आमकां अशी गरमी जाताली लायक कांट बेर. आनी मागीर थंय फिशिंगेक कोण आयलो तो म्हणपा लागलो ना पावस पडपाचो आसा त्या खातीर अशी गरमी जाता, थंडी ना म्हणपा लागलो. आनी एक्चुअली it was after 2 days it started raining in Jammu. As I told you, I'm a traveler, so I'm okay eating. But yeah, Fati, jenna Delhi gala, we stayed with like in Delhi 2 days. She had to meet her friend, like so आम्ही तेका लागून रावली थंय. and we went in some restaurant, rooftop restaurant. आणि थंय बेश्टे त्या नुस्त्याच्या हेका लागून फिश फिंगर्स ऑर्डर केली. ती फिश फिंगर्स म्हाका नेक्स्ट डे ओन्ली म्हारग पडली. आय लिटरली गॉट एडमिटेड इन सोनीपत. बिकॉज आय वॉज
puking, loose motions, my head is going around, and I was not able to ride. I tried my best, like took tablets, सगळं केलं पण जांग ना. सो निपत पावले एका म्हटलं दिल्लीच्या बाजू आय कांट डू दिस, वी नीड टू गो टू हॉस्पिटल. त्यांच्यानी मागीर सलाइन बी लायले, इंजेक्शन्स मारली. That time, like little bit after that, like I was okay. So that was my food experience. आणि कोण आणि फक्त थंय आमकां जस्ट लायक पनीर अँड नथिंग. टू बी फ्रँक, नॉर्मल भाजी खावपाक म्हाका जाल्यार एक्चुली म्हणटा ते तरस गये ते ती हालत ग्रीन व्हेजिटेबल्स, बिकॉज आय लव व्हेजिटेबल अँड ऑल्सो द फिश ऑफकोर्स. बट पळयतात इवन नॉर्मल व्हेजिटेबल्स सुद्दां तेंचे हितून मसाला आसता. इट्स लायक अ ग्रेवी टायप मसाला. सो येस, नॉर्मल भाजी आमची ती जाय आसली. आनी हांव ताका सांगता पिंगी कांट वेट टू इट. अँड थँकफुली लायक महाराष्ट्रा आमी पावतकूच ती कितें मेथीची खाल्लेली. या सो आफ्टर वी कमिंग बॅक दॅट टायम लायक आमकां ती मेळ्ळी. अदरवायज लायक एवरी डे म्हाका पनीर खावन वाज येयल्लो. कितें जालें, मटर पनीर आनी खाल्लें पनीर हेच. बट ब्रेकफास्ट वॉज वी यूज्ड टू ईट ओनली पराठास, पोहा, मसाला डोसा, बट मोस्टली पराठा. ऑब्वियसली नॉर्थ वयता जाल्यार पराठास खावपूच जाय. आय वूड लायक टू से इज लायक चड चिंतोंक बसलें न्हू, ते प्लॅनिंग करपाक हे करपाक ते करपाक ते पावचे ना. मनान आयज ठरयलें ते करून दिवपाचें. सो आतां आमचें तशेंच आमी एक्चुली हय म्हणटाली की पयलींच्यान म्हणटाली करूंक जाय. वरून देवा जरा थांबा. सो चड चिंतपा बसनाका, कितें करूं जाय ते कर. जावपाचें आहा तें आयज ना फाल्यां खंयी जातलें. चड चिंतपा बसनाका, आयज ना फाल्यां खंयी जातलें. मोठे वायट इट्स ओके, डू इट. कितें मनान येयलें करून सोंपय. हय, डू नॉट हेजिटेट फॉर एनीथिंग, जस्ट गो फॉर इट. शो युअर गर्ल पॉवर. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी. शुभेच्छो कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्तांक चवथीची हुनोनीत परबी. शुभेच्छूक युरी आलेमांव, विरोधी पक्ष फुडारी. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी. शुभेच्छूक आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी. शुभेच्छूक अलेक्स रेजिनाल्डो लॉरेन्सो, MLA, कुर्तोरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, चेअरमॅन, गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. नमस्कार समस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. हांव देवा गणपतीकडे मागता की सगळ्यांक सुख, समृद्धी, बरे आरोग्य मेळचे हीच ईश्वर चरणां प्रार्थना. तसेच ह्या वर्षाचो गणपती आमी मोठ्या उत्साहान मनोवया. सबंद गोंयभर जितले आमचे गणेश भक्त आसात तांकां परतून एकदा गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोर. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुजी याद, गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांच्या गिराण, गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमच्या आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता, भुजिया ताका आम्ही सगळे भक्तिभावान.
गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार, घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक टीव्हीच्या सगळ्या दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरिंग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक टीव्ही हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना, ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सॅक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा, जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें. आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सॅक्टरांत आनी गव्हर्मेंट सॅक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंच्या कडेन फायल करची, तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक टीव्ही हांच्या वतीन. तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सॅक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता, ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक टीव्हीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या, त्या बद्दल देव बरें करूं. जनरल मॅनेजर श्री विजय कोले सर, आमचे सर्वोच्च मॅनेजर श्री संजय पाटील सर, त्याचबरोबर माझे कलीग राजेश दाखले, सर्व शिक्षक, त्याचबरोबर पीपल स्कूलचे ड्रॉइंग टीचर निलेश सर, प्रशांत, अंजुमन स्कूल, वेगवेगळ्या शाळेतल्या टीचर्स आणि शाळेने या स्पर्धेमध्ये भाग घेतला होता. गोमंतकच्या वतीनं यांच्या संयुक्त सहकार्याने आपण हा इको गणेश कार्यशाळा आयोजित केली होती. या कार्यशाळेमध्ये मी सर्वांचं स्वागत करतो. कृपया कार्याच्या जगात आपण स्वागत करावं. मी वरिष्ठांना आणि स्टेजवर मान्यवरांना विनंती करतो की त्यांनी दीप प्रज्वलन करावं. कृपया दीप प्रज्वलन.
समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी विकास प्रभुदेसाय. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुजी याद. गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांचे गिराण. गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमच्या आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता. भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार. आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता, नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार. घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्यापरार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक टीव्हीचे सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. नमस्कार, गणपती बाप्पांक नमन करून आयच्या आवाज गोंयचे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. हांव दिप्ती काकोडकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. नोकरभरती खातीर पयशे घेतल्यात जाल्यार सिद्ध करचे. बाबुशाचे विजयाक आव्हान. दक्षिण गोंय जिल्हाधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. पुराय राज्यांत डेंग्यून काडल्यात तकली वयर. ऑगस्ट म्हयन्यांत वाडटा 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद. सगळ्यांनी घेवची जतनाय. तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेचें आवाहन. सारमाना स्टॉक फेरी सेवा डळमळीत. दोनूच फेरी बोटी आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल. फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून सांगून तकले. आतां तरी सरकारान दोळे उगडचे आनी फेरी सेवा बरी दिवची म्हणून प्रवाशांची मागणी. माजोड्डेच्या फिडल पेरेरान 50 परस चड सुण्या माजऱ्यांक दिला आला शिरो. फाटली 20 वर्सां जाली फिडल ह्या सुण्यांची घेता कुयदाद. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खाशेलो रिपोर्ट. कला मोडटात धर्म आणि जातीभेदाच्यो वंटी. कळंगूटचो मिल्टन गणपतीचे फेटे बांदपाक फामाद. गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. आणि देशात सापडलो पहिलो मंकीपॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी. हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता खबर विस्तारान. दक्षिण गोंय जिल्हाधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसाईन केल्लो. LDC पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदले एक्काय मनशा कडेन आपणे पयशे मागल्या जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आव्हान मंत्री बाबुशा विजयाक केला. एक म्हजे म्हणान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स बट साऊथ कलेक्टरेटान LDCचे पोस्ट येतले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट
ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम झाली. फेब्रुवारीन स्किल टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. म्हळ्यार प्रीमॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. दिस इज वॉट इज द प्रिलिमिनरी अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स कंप्लेंट दॅट हॅव कम टू मी. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजे सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो बीजेपीचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताच्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हजे मेरेन कंप्लेंट आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्किल टेस्ट पयलीं जाली आतां 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकारांक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता. सर, विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक टीव्ही. येस, टेल मी. सर, विजयांनी आयज एक एलिगेशन केलां, म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे LDC पोस्ट आहा पळय त्या LDC पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून पयशे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो. आणि ते बद्दल तेणी अशें उलयलां. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, Vijay is a friend of mine. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about 2 also. One fellow. That anyone has taken money. Okay, just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegation and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes. This is very. I'm just telling you in very clear terms. Okay. That if, see, I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. Yes. That someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. सध्या गोंयांत डेंग्यून तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यात वाटतं 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खास रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यात वाटतं 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या. साळगांवांत गिरी आणि पियण तर म्हापशेंत करासवाडा आणि खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आणि कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो and these are spread over various areas. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आणि एक पिलेन. and the reasons for getting these cases are different in different places. आता गिरी जाले ते लोक म्हणजे in the locality water unsafe water storing practices. उदक भरून दवरता ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आणि ताच्या रितीन ब्रिडींग जाता तितून. पिलेनान आमकां केसीस जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites, lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue.
सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. थंयच्यान आमचे कडेन इन्फ्लक्स येता. तशेंच आमकां हांगा आसा ते म्हापसा जाल्यार ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा जाल्यार ते आमचे खरसवाडो अँड हांगा कोल्लीम बिकॉज ऑफ रेंटेड पॉप्युलेशन, खरसवाडो बिकॉज ऑफ द IDC इन्फ्लक्स, कलंगूट आमकां केसी जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली, अँड केसी जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हाऊसीस असले जाले. मडगांवां वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोले इज बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन सायट. देन सांखळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टीस. सो वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली, आनी थोडे बिचोले मय एक केसी जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे दे आर द सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंया पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां 1-2 केसी जाल्यो, मागीर कासावली जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज, पणजे म्हणा मडगांव म्हणा, अँड द व्हायरस लोड इज इन मोर इन द सिटीज. आणि ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाले आमकां. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यात. जानेवारी ते ऑगस्ट महिन्यात सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यात डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरात चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मीर उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो साठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें. कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्पत चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. टोटल फ्रॉम Jan to August वी हॅव अबाउट 352 केसीस. आनी ह्यो 352 केसीस आमकां ट्रान्समिशन सिजनाक पयलींच आमकां केसी जाल्यो. आमचे ट्रान्समिशन सिजन म्हणजे केन्ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड. दिस इज आवर ट्रान्समिशन सिजन. बट आतां डेंग्यू कितें जाला, फर्स्ट वी वर सेइंग दी सिजनल, पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ व्हायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट, ऑल ओवर द कंट्री, इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूच केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सिजन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. Those cases, the reasons are different. For that will be either influx, ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीतून घेवन येता, किंवा इट विल बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या ह्या वर्सा फ्रॉम Jan to August. And even September I am expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi. So that's why I request the general public community to support, to bring to control the dengue menace. आणि कुटपणा एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading, and today you must have read in the newspapers, because I had written to information department to give that those people, those news media whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता होतो. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया, सिवियर डायरिया, वॉमिटिंग, फिवर जाल्लें, आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलें. मदीं खंय ताचें टेस्टिंगूय जावना, डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना, कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना, किंवा तो डायरिया इज नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो वेन ही वॉज ब्रॉट टू हॉस्पिसियो ही वॉज डिक्लेअर्ड ब्रॉट डेड. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावन आशिल्ले, आनी डेंग्यू आय डोंट नो हाव. So that's why today I think it has come, the correct news has come that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सारमानस ते टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. केन्ना तरी आमची ही समस्या सुट्टली काय म्हणून थळावे रावल्यात. ही सरमानस टॉकावेली फेरी सेवा. ह्या मार्गार खंय फकत 2च फेऱ्यो चलतात, त्योय बी आतां जाणट्यो जाल्यात. देखून बरेच फावटी समस्या निर्माण जाता. फेरीबोटी पोरण्यो जाल्ल्यान अदीं मोडटात आनी हाचो त्रास मागीर प्रवाशांक सोंसचो पडटा. सारमानस टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हूण थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. हजारांनी प्रवाशी ही फेरी सेवा वापरतात, मात 2 फेऱ्यो आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जातात. एक फेरी बंद पडली जाल्यार तर प्रवाशांचे हाल जातात. वराची वरां रावचे पडटा. कितें म्हूण करपाचे थळावे तकलेर हात मारतात. सरकारान
बरे भशेन आमची ही समस्या सोडोवची, ह्या मार्गार आनीक 3 तरी नव्यो फेरीबोटी घालच्यो अशी मागणी प्रवाशी करपाक लागल्यात. आयज आमी ह्या प्लेसीचेर जे आयज उबे आसा ती सारमारस टोंका फेरी. हांगासर कितलीशीच गर्दी जाल्ली आसता. प्रत्येक फावटी हांगासर केन्ना ना केन्ना एक फेरीबोट मोडटा, दुसरी फेरीबोट ती येता म्हणसर एक वर लागता हांगासर, आनी त्या कारणान ह्या लोकांची भरपूर गैरसोय जाता हांगासर. आनी दुसरें तांकां हांगासर कामाचे परतून वयचे पडटा. त्या खातीर हांगासर 3 फेरीबोटीची गरज आसा. जर तर एक फेरीबोट मोडली जाल्यार तिसरी फेरीबोट आसल्या कारणान ती एक रिजर्व कशी दवरची जावं ती मदीं मदीं चलोवची अशी आमची लोकांची इच्छा आसा. जर तर हे प्रोविजन जायत जाल्यार हे थोडे तरी प्रमाणान लोकांची जी समस्या आहा ती सुट्टली अशी म्हाका दिसता. हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो लॉंगेस्ट रूट आसल्या कारणान हांगासर जाय तितल्यो गैरसोयी आसा. हांगासर हो रोड पोलीस स्ट्रीप आसा. दुसरें हांगासर पार्किंग सारकें जायना आनी इतली गर्दी जाता. ते गर्दे खातीर आनी लोकांची ही डिफिकल्टी पळोवन घेवन गव्हर्मेंटान ह्या फेरीबोटीचें कितें तरी प्रोविजन करचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हे आतां म्हाका एक सांगपाक, ह्या जलमार्गाचेर सद्या कितल्यो फेरीबोटी चलता? सद्या 2च फेरीबोटी चलता आनी एक जर फेरीबोट मोडली जावं ब्रेकडावन जाली जाल्यार एक फेरीबोट जवळ 1.25 तास घेता. म्हणजे जवळ 1.25 वर घेता. लोकांक हांगा ताटकळत रावचें पडटा. हेवटेनूय गर्दी तेवटेनूय गर्दी. लोकांक हांगासर कामाक सुद्दां वयतले आनी कामाचे येतले जाल्यार आयज व्हडले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हेजेर जातीन लक्ष घालून स्थानीक आमदारान आमच्या दोतोर CM प्रमोद सावंतान हांगासर जातीन लक्ष घालून ह्या लोकां कडेन मातशें लक्ष दिवचें आनी हेंच्यो ज्यो डिफिकल्टी आसा ज्यो कितलीशीच वर्सां जुनाट ह्यो डिफिकल्टी आमी कितलीशीच फावटी पंचायतीन हांगासर थाराव घेवन ह्या फेरीबोटी खातीर आमी मागणी केल्ली, पूण आयज पर्यंत ती पूर्ण जावंक ना. ती ह्या तरी हेच्या निमतान फेरीबोट मोडटा जावं लोकांची हांगासर त्रास पळोवन सरकारान ही मातशी फेरीबोटीची वेवस्था करची हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. म्हणजे आतां आसा त्यो दोनूय फेरीबोटी कंडिशनान बऱ्यो आहा? आतां ज्यो फेरीबोटी म्हणजे पयलीं पसून आमकां ज्यो फेरीबोटी आसा हांगासर ज्यो फेरीबोटी हांगासर चलता, आमी कितले फावटी अपील केल्लेली, RNDक आमी कितले फावटी लेटर धाडलेले की हांगासर ह्यो नव्यो फेरीबोटी घालच्यो. आनी हांगासर हो लॉंग रूट आसल्या कारणान ह्यो एक डेंजरस असो हो रूट की हांगासर ह्यो पोरण्यो फेरी चलच्यो ना. ते नव्यो 2 फेरीबोटीचे प्रोविजन करचे. हे हांगासरल्यो ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो म्हाका दिसता काही प्रमाणान तरी सुट्टल्यो. सारमारस ते टॉप पर्यंत एक फेरी सेवा सुरू आसा. तर 2 फेरी आसा आनी ह्या 2 फेरी बिजोतच्यान आनी सरावंडींग एरियेच्यान बरेच लोक शॉर्टकट आहा म्हणून ते फेरयेन वयता. आनी ती फेरयेन गेल्या नंतर लोकांक फोंडा लागीं पडटा, ओल्ड लागीं पडटा, पणजे लागीं पडटा, जायत्या ठिकाणी लोकांक वचपाक लागीं पडटा. आनी ह्यो फेरयेचे मातशें कंडिशन अत्यंत बिगत जाल्या कारणान लोकांची गैरसोय जाता. तेन्ना ह्या फेरयेक 2 फेरी आसात. त्या नंतर फेरी आनी घालचे आसतना आनी त्याच बरोबर फुडें येणाऱ्यान अशी ट्राफीक भयंकर वाडटली. आतां वाडिल्ली आसा. तेन्ना शक्यतो सरकारान जाता पुलाची सोय करची हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ह्या ठिकाणासून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर सारमारस ह्या रस्त्यार की एकमेकांक लायन लागता आनी फेरी मेळना. आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात. आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा. ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करता 2 फेरी आहा, एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची, त्याच बरोबर पुलाची सोय करची अशें आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटली 20 वर्सां माजोड्डेचे फिडेल पेरेरा ह्या वाठारांतल्या सुणी माजऱ्यां खातीर मसिहात हाडला. ताणें स्वताच्या घरांत 50 परस चड सुणी माजऱ्यां पोसल्यांत. पळयात खासा रिपोर्ट. मनीस आपल्यो वेदना उलोवन व्यक्त करपाक शकता, मात मोनजातींक कोणाचो तरी आदार हो लागताच. मनशाच्या रुपान जेन्ना तांकां हो आदार मेळटा तेन्ना ह्या मोनजाती परस चड विश्वासू आनी मनशांक जीव लावपी कोणूच आसना. घरांत पोशिल्ले सुणी माजरांची आमी जीव ओतून कुयदाद घेतात. तांकां सदांच जेवण खाण दितात. मात जी सुणी रस्त्यार भटकतात तांकां आलाशिरो दिवपी तांचो असो कोणूच आसना. मडगांव वाठारांतल्या भटकी सुण्यांक तांचो आदार माजोड्डेच्या फिडोल पेरेराच्या रुपान मेळ्ळा. हे फिडोल पेरेरा फाटली 20 वर्सां जाली ते स्वखोशेन रस्त्यावेल्या सुण्यांक तशेंच माजरांची कुयदाद घेता. ताणें ताच्या घरा सुमार 54 सुणी आनी 38 माजरांक आलाशिरो दिला. आतां ऑलमोस्ट 54 आहाय. कितली
54 dogs and 38 cats I have got along with the kittens, and I have almost 9 puppies I have got. So हेय बी म्हाका fish market मेळ्ळले ते हांवें घेनेले, and they were very small. There was no mother, so they were actually feeding दिवपा पडटा तांकां, आनी दोर देखून ओपन जावं नाय. सो तांकां हांवें हाडलें मागीर, बिकॉज आय हॅड अ कॉल फ्रॉम समवन स्टेटिंग दॅट द पपीज आर लेफ्ट, एंड देन आय वेंट एंड आय पिक देम अप. सो हांव आणता ती चड जालें. थोडी एडॉप्शना वयताय, थोडी वचनाय. सो आय प्रोवायड देम द फूड, स्टेरिलायजेशन, आनी स्टेरिलायज करून मागीर एडॉप्शनाक घाता. वच जावं वताय, हांव स्टेरिलायज फ्री करून दिता, मेडिकेशन दिता, वो वॅक्सीन मान दिता. सो तेदो एडॉप्शना वयताय थोडी, वच जावं वचनाय. सो वचनाय तांकां आमचे कडेन आसताय मागीर. दीस आर ऑल इंडीज, ऑल लोकल डॉग्स. मुकोडे एकलेंय सूण ना जे ब्रिडेड आहा. सुदैवान म्हाका सदांच म्हज्या शेजाऱ्यांचो हातभार मेळटा. तशेंच कांय खाजगी NGO लेगीत खूब मजत करतात अशें फिडोल सांगता. घरात पोशिल्ल्या सुणे माजरां सयत फिडोल बेताळबाटी, सेरावली, कोलवा, सेनालबाटी वाठारांतल्या सुण्यांकूय जेवण दिता. My neighbors are also very helpful and kind like that, and there is always a assistant and help from few NGOs that has helped me, like JWD and PFA. Them help kelo ha maka sterilize korpa, and yeah, few donation here and there that I provide to the NGOs so that they can help me in the near future too. So whatever I can, like mujodan muko ki zat tesh ko now help kota tenka, like medication wise or feeding wise. I don't only take care of these dogs, but then I feed like Bethel Bathim, Steraulum, Kolva, Senal Bathim. So I go up till Hollywood that side to feed them. And it gets difficult at times, but then more difficulties is when it is raining. पावसा मातशें डिफिकल्ट जाता, वचोन तेंक हिंगसोन तेंक फीड कर. आनी ती कितें जाता, ती बायलां येनाय जेवपाक. कितें घात जाल्यार देखून जेवण घात जाल्यार येनाय कित्याक, बिकॉज दे हायड. पेडिग्री घाता, देन रायस आय पुट, करी पीसीस हाडटा. सो ते मिक्स कोता, आनी एवरी डे म्हाका अरावंड 30-40 किलोज लागता ही करी पीस. सो ते हांव रायसा मिक्स कोता आनी 1 टायम पेडिग्री दिता. सो आतां ते रायस, पेडिग्री, हे करी पीस घेवन कंटेनर घेवन आनी कांय घेवन भोंवपा येना. सो 1-2 बॅग दवरली बायकाचे, फिडींग केलें, सगळें येयलें. सो आउटसायड आय मोस्टली पूट पेडिग्री फॉर द डॉग्स वीच आर देयर ऑन द रोड सायड. घराको 1 टायम पेडिग्री दिता, 1 टायम रायस आनी करी पीसीस मिक्स करून दिता. घरात पोशिल्ले 54 सुणे आणि 38 माजरां मदीं 2 कुड्डे सुणे आणि 4 कुड्डी माजरां आसात, जांची खर कुयदाद घेवची पडटा. सरकारान लेगीत रस्त्यावेल्या अशा सुण्यांक खातीर पावलां उबारूंक जाय. तशेंच 24 तास एक शेल्टर किंवा हॉस्पिटलाची सोय उपलब्ध करून दिवची असो उलो फिडलान सरकाराक मारला. I have another dog which has an amputated leg, can't walk, so that's in the cage. I have another 2 more blind dogs which are in. I have 4 kittens which are blind, they can't see. So eso suni mazra कोण नाय care घेवपाक. So eso केसी गव्हर्मेंटान लायक तारो घेवपा जावो की ओके एक डिटर्मिन कोण कोत्तलो कितें जाल्यार स्टे डॉग्सां. म्हाकाय डिफिकल्ट जाता एक फावटी तेंक तें फूड प्रोवायड करपाक, तेंक एक शेल्टर प्रोवायड करपाक, बिकॉज मोस्ट ऑफ द शेल्टर्स वॉट दे डू, ती मेडिकेट कोत्ताय आनी कोत्तून धाडटाय, ती दवरूं सोदनाय. मोस्ट मिनींग ऑल द शेल्टर्स खूंय म्हूण दोतोलीं ती आनी कितू सुणी म्हूण दोतोलीं, कित्याक एवरी डे तेंकां येयीत आसताय केसीस. सो हांव घेवन गेल जाल्यार देखून ती दोताय, मेडिकेट कोताय आनी कोतून आनी सोडटाय. सो एश कोण जावपा जाय की सावथाक एक प्लेस आसपा जाय वेरीन वी कॅन कीप दिस पर्टिक्युलर डॉग्स लायक पपीज, और देर आर डॉग्स वीच आर ओल्ड, दे कांट वॉक. There are few dogs which need medication. There are few dogs which has no leg, which are blind, which can't walk, which has health issues. So in such cases, we need 24/7 एक आसपा जाय एक clinic or एक vet दवरपा जावो with a ample of space for the dogs. And not only dogs, there are cats, there are kettles हाय रस्त्याचे, there are accidents that are taking place. So हे तर care घेयले न्हू, then this place will be a beautiful place to live in. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. खंयचीय कला आत्मसात करपाक धर्म आनी जातीचो भेद लागना. मनात दृढ इत्सा आनी आवड आसत जाल्यार सहजपणान कलेक आकार येता. तर पळोवया अशाच एका क्रिस्तांव कलाकाराचो हो स्पेशल रिपोर्ट.
हो कळंगूटचो मिल्टन फर्नांडीस. मिल्टन धर्मान जरी क्रिस्तांव असलो तरी ताका हिंदूंच्या सण परबां विशीं खूब उमेद. हिंदू शेजारी आनी इश्टांचो ताच्या कलेक आकार दिवपाक महत्वाचो वांटो आशिल्लो. सणा परबांक तांगेर वचप, आरती भजन करप अशें करून करून हिंदू चाली कडेन मिल्टन आकर्शीत जायत चल्लो. आनी आयज तो फकत घुमट वादक म्हणून न्हय तर घुमटां सादोवपा बरोबर गणपतीक फेटे बांदपाचे बरेपैकी काम करता. ल्हान आशिल्लो पयलींच आमकां स्कॉलाची हॉलिडे मेळटाली ती चवथीची हॉलिडे मेळटाली. मागीर आतां घरा कडेन आसतले कितें करतले, होमवर्क टिचरी दिताले पूण कोण करतले नासले, कितें तरी करया. मागीर अशेंच पयलीं हांव घुमट वाजयतालो तेन्ना कॉपेलान वाजयतालो हांव. म्हणजे आमचो सांजांव जालो कितें जालो गोश्ट तेंच्या वांगडा बसून वाजयतालो पूण तितलें कांय कळनासलें तेन्ना. मागीर आतां अशें चवथीक वाजयता म्हटलें घुमटां म्हटलें तेन्ना या म्हटलें पळोवपाक काय तें. एक वर्स गेलो हांव तेंच्या वांगडा वाजयलें कितें जालें. मागीर आवड खंय लागली ती तेंच्या वांगडा चालूच धरलें वयपाक. मागीर मातसो वाडलो तेन्ना मागीर घुमट तयार करता म्हणटा पळय तेन्ना म्हाजें पयलीं घुमट आसलें तें मागीर मातशें लूज जालें, तें वाजना जालें सारकें. आतां ऑल गोवा घुमटाची कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेता. आमचो ग्रूप श्री गाडेश्वर आरती म्हणटा तो हांव तेंकां परफॉर्म करता. एका वेळार आपलो इश्ट ताची घरची गणपतीची मूर्त बरी आकर्शीत दिसना म्हूण उदास आशिल्लो. त्या वेळार मिल्टनाक एक आयडिया सुचली, ती म्हणजे गणपतीक फेटो बांदून मूर्त आकर्शीत करपाची. ताणें फेटो बांदलो आनी इश्टाक तो आवडलो. हांगच्यान आपले फेटे बांदपाचे हे कलेक सुरवात जाली म्हूण मिल्टन सांगता. आयकात. पेंटींग कितें बरो जावनासलो. मागीर रातचो तो फोन येयलो तेजो म्हाका आनी कितें म्हणूंक लागलो की आपलं पेंटींग मातशें बरें जावना, आपणाक गणपतीक सवळे घालूंक जाय म्हणूंक लागलो. फेटोय मातसो मुकुटूय बरें जावना, फेटोय घालूंक जाय म्हणूंक लागलो. मागीर आतां कितें करया युट्यूबार पयलें हांवें कशें कितें करता तें एकदां. मागीर एकदां तो फ्रेंडाचो ट्राय केल्लो आमी करपाचो. मागीर तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें. आतां करून करून 4 वर्सां कशी जालीं म्हाका. आमी आतां गणपती न्हेसयता. फेटो सवळे कुर्ता जालो कुर्ताय घालता गणपतीक, लॉंग स्लीव शॉर्ट स्लीव कसो जाय तो. ओके. मागीर सवळे तुका जाय तशी म्हणजे वेगवेगळे डिझाईन तूं स्वताच्या कृष्णाच्या भाशेन फेटो जालो कृष्णाच्या भाशेन फेटे केलेले आहा. मागीर आख्खो कृष्णा जालो कृष्णा वचून न्हेसयता आख्खो गणपती आरतीक बासुरी बीन सगळी दिवन. आपुणूच मागीर लोक सांगता करता करताच सांगता लोक की आपलोय कर आपलोय कर. मागीर टायम आहा तसो मागीर करून दिता की आपलोय कर तेचो केलेलो तसो आपलोय कर. सो तुका आतां ऑर्डर येता? आतां ऑर्डर घेता. मागीर बास्तरान हांवें 7 न्हेसयलेले आहा. मागीर पारशा नायगिणीन खंयसर कितें म्हणटा थंयसर हांवें 2 गणपती न्हेसयलेले आहा. आनी काणक्या एके शाळेन 2 आनी एके शाळेन 5 केलेले आसा गणपती. तो अडेज फूट गणपती आहा जाल्यार जाता म्हाजे कितें लायक 1500 बीन घेता हांव. आनी मातशे व्हडले 5 फूट बीन आसले डायरेक्ट 3,500-4,000 तशे फूल न्हेसोवपा खातीर. आयज तो फकत कळंगुटेच न्हय तर गोंयच्या जायत्या भागांनी वचून गणपतीचे मुर्तीक फेटे बांदपाचे काम करता. ताचे कलेक मान म्हूण लोक जितले पयशे दिता तितले तो खोशयेन स्विकारता आनी समाधान मानता अशें मिल्टनान सांगलें. म्हणून केन्ना केन्ना लोक सामान हाडूंक पावना तेंकां कळना तेन्ना मागीर हांव आपलें म्हणून मागीर ते डायरेक्ट ते चार्ज करता तेंचे. प्रत्येकाच्या आंगान कला ही आसताच. त्या कलेक वळखून आपली कला लोकां मुखार दाखोवपाचो प्रयत्न दर एकल्यान करपाक जाय. आपली कला फुडें व्हरप आनी तातूंतल्यान रोजगार मेळोवप हाचेरूय लक्ष दिवपाक जाय असो मिल्टनाचो आयच्या पिळगेक सल्लो. सगळ्यांक कला आपली आपली इल्ली कितें आसतात तेजेरूच मातसो लक्ष दिवन तेजेर मातसो एफर्ट घालून तूं आपुणूक तेजेरूय बिझनस करूं शकता तूं. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा आसोटीकर. आवाज गोंयचो बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव निक्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी हलदोनचे आमदार आद्वोगाद कार्लोस फेरेरा. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी भेटोवपी म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आदोगाद तारक आरोलकर. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी भेटोवपी सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक. समस्त गोंयकारांक आनी सगळे आमचे हलदोना मतदारसंघाच्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. मागता लॉर्ड गणेशा कडेन की ताणें आपलो आशिर्वाद सगळ्यांचेर दवरचो आनी सूख समाधान आनी बरें आरोग्य सगळ्या लोकांचेर दिवचें. हॅपी गणेश टू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. ॐ गणगणपतये नमो नमः. श्री सिद्धिविनायक नमो नमः. अष्टविनायक नमो नमः. गणपति बाप्पा मोरया. मंगलमूर्ती मोरया. गणपति बाप्पा मोरया. मंगलमूर्ती मोरया. नमस्कार. म्हणा मोरया या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक चवथीची उर्बे भरीत परबी आवडटा आनी आयच्या कार्यावळीक सुरवात करता. सगळ्या घरांनी बाप्पाचें आगमन जाल्लेच आसा. बाप्पाच्या आवडीचो फराळ, पंचपक्वान, माटोळी सगळ्या घरांनी सजिल्ले आसा. तशेंच आरती, भजन, फुगड्यो ह्या सगळ्यांचो नाद प्रत्येक घरान घुमतना आमकां आयकूंक मेळटा. तर अशीच एक सुरेल भजनाची महफील आमी तुमचे मुखार सादर करतात. भजन म्हणलें की कशें सगळें वातावरण प्रसन्न जाता आनी तातूंत तर आमच्या सगळ्या देवांची आमी स्तुती गायतात. तर अशीच एक सुरेल भजनी महफील तुमचे मुखार हाडपाक आमचे वांगडा आसात श्री नवदुर्गा महिला भजनी मंडळ, दुर्गावाडी, ताळगांव. चला तर आयच्या कार्यावळीक सुरवात करूया. म्हणा मोरया. आयज आमी हांगा हे आमचें भजन स्टार्ट करपाक सोदता. कित्याक आमचो गणपतीचो हो उत्सव आमकां सगळ्यांक उमेदीचो. कारण गणपतीची चवथ म्हणल्यार खूब मजा, भजनां, खूब आमचे परंपरीक कितें कितें आसता. त्या निमित्तान आमी हांगा हे देवळान गणपतीच्या आमचें भजन स्टार्ट करता. आमच्या भजनाच्या ग्रुपाचें नांव आसा श्री
नवदुर्गा महिला भजनी मंडळ ताळगाव. गणाधीश जो ईश सर्वान गुणांचा, मुळारंभ आरंभ तो निर्गुणांचा. नमो शारदा मूळ चत्वार वाचा, गमुपंत आनंत या रागवाचा. श्रीरामा पुरुषोत्तमा नरहरे नारायणा, केशवा गोविंदा गरुडध्वजा गुणनिधे, दामोदरा माधवा. श्रीकृष्णा कमलापते यदुपते, सीतापते श्रीपते, वैकुंठाधिपते चराचरपते, लक्ष्मीपते पाहि मां. नमकापुरी पुण्यभूमी पवित्र, तिथे नांदती ज्ञानराजे सुपात्र. तया ठविता महापुण्यराशी, नमस्कार माझा श्री सद्गुरु ज्ञानेश्वरांसी. बोला पुंडलीक वरदा पार्वती पते हर हर महादेव. सीताकांत स्मरणं जय जय राम. श्रीपाद श्री वल्लभ श्री गुरुदेव दत्त. श्री गजानन महाराज की जय. श्री क्षेत्रपाल दामोदर महाराज की जय. श्री नवदुर्गा माता की जय. श्री ज्ञानदेव तुकाराम. जय जय राम राम कृष्ण हरी. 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 जय जय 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 राम राम कृष्ण हरी. जय जय राम कृष्ण हरी. जय जय राम कृष्ण हरी. जय जय राम
कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम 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 कृष्ण हरी, जय जय राम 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 कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, राम कृष्ण हरी, राम कृष्ण हरी, राम कृष्ण हरी, रूप पाहता लोचनी लोचनी, रूप पाहता लोचनी, सुख झाले हो साजणी, सुख झाले हो साजणी, साजणी तो हा विठ्ठल बरवा बरवा, तो हा माधव बरवा बरवा, तो हा विठ्ठल बरवा, बहुत सुकृतांची जोडी, बहुत सुकृतांची जोडी, म्हणून विठ्ठले आवडी, म्हणून विठ्ठले आवडी आवडी, तो हा विठ्ठल बरवा बरवा, तो हा माधव बरवा बरवा, तो हा विठ्ठल बरवा. गोड तुझे रूप देव गजानन, गोड तुझे रूप देव गजानन, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे समाधान, जोड तुझे रूप देव गजानन, गोड तुझे रूप देव गजानन, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे वदनी तुझे रे मंगल नाम, वदनी तुझे रे मंगल नाम, राही सदा अखंडित प्रेम, राही सदा अखंडित प्रेम, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे धरा नाम कंठी सदा सर्व काळ, धरा नाम कंठी सदा सर्व काळ, मग तो लंबोधर सांभाळील, मग तो लंबोदर सांभाळील, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे समाधान, चित्ती असू द्यावे समाधान, दिसतो जनी प्रत्यक्ष लोचनी, दिसतो जनी प्रत्यक्ष लोचनी, गोसावी नंदन लागे चरणी, गोसावी नंदन
लागे चरणी दिसतो जनी दिसतो जनी प्रत्यक्ष लोचनी दिसतो जनी प्रत्यक्ष लोचनी गोसावी नंदन लागे चरणी गोसावी नंदन लागे चरणी तारक तू मज हरिनारायण हरिनारायण श्री गजानन गौरी नंदन श्री गजानन गौरी नंदन तारक तू मज हरिनारायण हरिनारायण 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 मोरया रे बाप्पा मोरया रे बाप्पा मोरया रे पायी घागुऱ्या हातात वीणा मुखानी विठ्ठल गाऊया नाचत पंढरी जाऊया पायी घागुऱ्या हातात वीणा मुखानी विठ्ठल गाऊया नाचत पंढरी जाऊया अरे चला गड्यानो पंढरपुरी जाऊया नाचत पंढरी जाऊया चला गड्यानो पंढरपुरी जाऊया नाचत पंढरी जाऊया पायी घागुऱ्या हातात वीणा मुखानी विठ्ठल गाऊया पायी घागुऱ्या हातात वीणा मुखाने विठ्ठल गाऊया नाचत पंढरी गाऊया अरे चला गड्यानो पंढरपुरी जाऊया नाचत पंढरी जाऊया नाचत पंढरी जाऊया नाचत पंढरी जाऊया का रे पदर माझा फाडिला का रे पदर माझा फाडिला कशी समजाऊ सावळ्या तुला कशी समजाऊ सावळ्या तुला का रे पदर माझा फाडिला का रे पदर माझा फाडिला कशी समजाऊ सावळ्या तुला कशी समजाऊ सावळ्या तुला कशी समजाऊ सावळ्या तुला अनयाची मी गवळण राधा अनयाची मी गवळण राधा नकोस जाऊ अमुच्या नादा नकोस लागू अमुच्या नादा का रे पढल माझा फाडिला का रे
कशी समजाऊ सावळ्या तुला, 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 कशी समजाऊ सावळ्या तुला. अनयाची मी गवळण राधा, अनयाची मी गवळण राधा, नकोस लागू अमुच्या नादा, नकोस लागू अमुच्या नादा. कारे पदर माझा फाडिला, कारे पदर माझा फाडिला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला. कारे पदर माझा फाडिला, कारे पदर माझा फाडिला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला, कशी समजाऊ सावळ्या तुला, सावळ्या तुला, सावळ्या तुला. निशिदिनी देवा अभंग रंगावा, निशिदिनी देवा अभंग रंगावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा. निशिदिनी देवा भंग रंगावा, निशिदिनी देवा भंग रंगावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा. देवळात जावे भजनी रंगावे, देवळात जावे भजनी रंगावे, देवळात जावे भजनी रंगावे, मनापुरे गावे तुझे नाम देवा. निशिदिनी देवा अभंग रंगावा, निशिदिनी देवा अभंग रंगावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, भंगलेला माझा डाव सावरावा, डाव सावरावा, डाव सावरावा. तुऱ्या हातात वीणा मुखानी विठ्ठल गाऊया, नाचत पंढरी जाऊया. अरे चला गड्यानो पंढरपुरी जाऊया, नचत पंढरी जाऊया. पायी घागुऱ्या हातात वीणा मुखानी विठ्ठल गाऊया, नचत पंढरी जाऊया. अरे चला गड्यानो पंढरपुरी जाऊया, नचत पंढरी जाऊया. नचत पंढरी जाऊया, नचत पंढरी जाऊया.
म्हणा सगळी येणार मोरया. श्री नवदुर्गा महिला भजनी मंडळाच्या तर्फेन तुमका सगळ्यांक चवथीची हुनहुनीत परबी म्हणा मोरया. मोरया. आयज तुम्ही ह्या भजन मैफिलीत रंगून गेले आसतली. आयच्या ह्या सादरीकरणा खातीर हांव श्री नवदुर्गा महिला भजनी मंडळाचे उपकार मानता. देव बरें करूं. आयची ही भजनाची मैफिल तुमकां सगळ्यांक आवडली आसतली. अशाच म्हणा मोरया ह्या कार्यावळींतल्यान गोमंतक टीव्ही तुमच्या खातीर चवथीचे वेगवेगळे खाशेले कार्यावळी घेवन येतलो. तो मेरेन पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. म्हणा मोरया. चतुर्थी आमची 7 तारीख आहा आणि हांव गणपती देवा कडेन मागता की संबंद गोंयचे सगळे आमच्या देशाचे लोक मतदारसंघाचे तांकां देवान आपली बऱ्याची बरो आशिर्वाद दिवचो. गणपती देव जो आहा तो विघ्न हरता, विघ्न पयस करपी, बरे दीस दिवपी, बरी बुद्धिमत्ता दिवपी बरो हे सगळे बऱ्याची बरो जे कितें ह्या आशिर्वाद त्यांनी दिवचो आणि लोकांक आणि स्पेशली भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक विद्याभ्यास दिवची, बरे संस्कार प्रगट करचे, दर्शन संस्कार करचे आणि बरे नागरीक जावचे आणि देशा खातीर खुबशें काम करचें. हांव देवाचे गणपती कडेन हांव प्रार्थना करतां. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो आणि शिवोले मतदारसंघाची आमदार दिलायला लोबो. सगळे गोंयकारांक चवथीची हुनहुनीत परबी. Wishing you all a very happy Ganesh Chaturthi. On this auspicious day, may Lord Ganesha shower his blessings over you and your entire family. Let us all celebrate this festival with the true spirit of joy and togetherness. Ganpati Bappa Moria. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी विकास प्रभुदेसाय. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुझी याद. गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांचे गिराण. गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमचे आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता. भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार. आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता, नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार. घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक टीव्हीच्या सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात.
गोमंतक टीव्ही आम्ही बातम्यो खोलायेन सोदतात, आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन येवकार. तुमकां आतां सगळ्यांक गोंयकारांक कळून चुकलेंच आसतलें की गोमंतक टीव्ही गोंय सरकाराच्या जोड पालवान पयलो गोमंतक टीव्ही इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 हो घडोवन हाडटा, जो 15 सप्टेंबराक जातलो. आनी आयजूच ह्या अवॉर्डाचो लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड म्हणजे जीवन गौरव पुरस्कार जो आसा तो गोंयचे फामाद उद्देजक अनिल बाब खंवटे हांकां फावो जाला. आनी ह्या खिणाक आमच्या बरोबर स्वता अनिल बाब खंवटे आसात. आमी तेंचे वांगडा बातचीत करतले, जाणून घेतले तांचें ह्या क्षेत्रा भितरलें कार्य, ते भायर तांणी कित्या भितर एक्सलन्स केला, कितें ह्या क्षेत्रान आपलें भरीव योगदान दिलां तें आमी जाणून घेतलें. सर, सगळ्यान पयलीं म्हणजे तुमकां मना काळजांतल्यान हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण तुमी आमचे गोमंतक टीव्ही एक्सलन्स अवॉर्ड जो आसा इंजिनियरींग ताचे पयले जीवन गौरव पुरस्कार तुमकां जाहीर जाला. कितें भावना ह्या खिणाक? जेन्ना म्हाका मिस्टर राजू नायकान फोन केलो आनी म्हाका सांगलें तुका लायफ टायम अचिवमेंट मेळपाचो आहा गोमंतक आनी गोवा गव्हर्मेंटच्या सहकार्यान, म्हाका खरेंच खूश भोगली. हांवें म्हणलें सरप्रायज जालो हांव. इनफॅक्ट म्हणजे म्हजे पेक्षा बरे इंजिनियर गोंयान आसा आनी काम करता. पण ताणें तेन्ना उल्लेख केलो की हांवें जो प्रॉडक्ट केला आल्कोफायन म्हणून, त्या प्रॉडक्ट्सा संबंदी जी जगभर ताका प्रसिद्धी मेळ्ळा, त्या खातीर दॅट इज वन ऑफ द रिजन वाय आय एम गेटींग दीस अवॉर्ड. तेन्ना आयकून खरें म्हाका एकदम खूश भोगली, कारण रियली आय हॅव पूट माय वर्क इन दॅट प्रोजेक्ट फॉर वीच आय वर्क फॉर अबाउट 2 years इन माय R&D लॅब, आनी तो प्रॉडक्ट खरोच सक्सेसफूल जालो. सर, तुम्ही आता तुमच्या प्रॉडक्टा बद्दल सांगले, त्याच्या बद्दल आमी फुडें उलयतले. बट तुमची ह्या क्षेत्रां भितर सुरवात केन्ना जाली, तुमी केन्ना इंजिनियर म्हणून पास आउट जाले, आनी मागीर तुमची कारकीर्द कशी गेली, वचत गेली, हेची मातशी आमकां सांगा. हांव पणजेच्यान देवळवाडो म्हणून जो जागो आसा महालक्ष्मी देवळा कडेन, थंय वाडिल्लो भुरगो. थंय तो भुरगो फामाद, तो जागो फामाद आसा. वादयाजगिरी बी सगळे जे पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह जे आसतालें ते वाड्यार घडटालें. आनी उनाळ भुरगे म्हणून आमी आमचो जो ग्रूप आसलो तेन्ना तो लायलो, तो म्हजो बॅकग्रावंड आसलो. तो म्हजो बॅकग्रावंड आशिल्ल्या कारणान म्हाका फुडल्या आयुश्यात फुडच्या आयुश्यान तो खूब उपयोगी पडलो. म्हणजे खंयतलें डिसिजन, खंयतलें धाडस करपाचें जें जाय आशिल्लें त्या भुरगेपणाचो बॅकग्रावंडा खातीर म्हाका खूब उपयोगी पडलें. थंयच लागीं ती मुश्टीफंड संस्था आशिल्ली, थंय आमी शिकताले. मुश्टीफंड संस्थान आमी जेन्ना प्रायमरी पास जाल्ले तेन्ना म्हाका सदांच दिसतालें हें आमी मुश्टीफंड संस्थे खातीर आमी कितें तरी करूं जाय, हो सुद्दां उद्देश मनान आसतालो. आनी मागीर म्हजें थंय पयलीं मुश्टीफंडान शिक्षण जालें, मागीर पिपल्सान शिक्षण जालें. थंयच्यान हांव मुंबय गेलो. मुंबय हांवें विल्सन कॉलेजान इंटर सायन्स केली. तातूंत नंतर VJTIन हांवें सिवील इंजिनियरींग केलें आनी 1966 हांव परत गोंयान आयलो, म्हणजे BE सिवील जावन. हांगा येतकू हांवें म्हणजे ठरयलें की पयलीं 3-4 वर्सां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची आवड आशिल्ली. म्हणजे म्हजो वडील बी सगळे जे आशिल्ले न्ही ते बिझनेस पीपल, खंवटे म्हणटा ते बिझनेस पीपल. तांकां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची गरज, म्हणजे बिझनेसान फंड पयशे कांय नाशिल्ले न्ही. म्हणजे हांवें पयलीं 3-4 वर्सां नोकरी केली. सगळे म्हणजे प्रायवेट फर्मान काम केलें, PWDन काम केलें, इंजिनियरींग फर्मान काम केलें, मायनींग फर्मान काम केलें आनी खूब ती नॉलेज घेतली. आनी त्या नॉलेजीन हांवें म्हजो स्वताचो खंवटे इंजिनियरींग कॉमर्स केली. आनी नंतर 2-3 वर्सांनी हांवें म्हजो आमी विक्टर आल्बुकेर्क ताका घेवन आल्कॉन एंटरप्रायज, आल्कॉन कन्स्ट्रक्शन म्हणून एक नवी ग्रूप तयार केलो आमी. आनी तातूंत आमी खूब प्रसिद्धी मेळयली. आमी ऑलवेज यूज टू से यू आर रायट, दीस इज आल्कॉन प्रोजेक्ट असो आमी तेन्ना सदांच म्हणटाले. आनी त्या प्रमाणे आमी आमची 25 वर्सां
सुरळीत गेली आनी त्या नंतर आमची दोगांयची भुरगीं वाडल्या कारणान आमी डिसिजन घेतलें सेपरेट जावपाचें आनी आमी सेपरेट जाले 1998 आनी ताजे नंतर ताणें आपलो वेगळो सुरू केलो, हांवें म्हजो धंदो वेगळो सुरू केलो आनी दोगांयनी ताणेंय बी आपली खूब वयर वाडयलें, हांवें बी म्हजें खूब वाडयलें. हांव मागीर सिमेंट मॅन्युफॅक्चरिंगान गेलो, रेडीमिक्स कॉन्क्रिटान गेलो, मायक्रोफोन प्रोडक्शन गेलो, हॉटेल इंडस्ट्रीन गेलो, अशे खूब सगळे डिफरंट प्रोजेक्ट केले. तशेंच हांवें गोंयान केन्नाच जावनाशिल्ली जेटी, गोंयान सगळ्यो जेटी आशिल्ली त्यो फ्रॉम लँड टू सी, हांवें फर्स्ट टायम इन गोवा एज अ प्रायवेट पर्सन सी टू लँड अशी जेटी बांदली कोटंबी आनी भरपूर चलता ती असो आनी म्हणजे हांवें तो धाकटोसो पोर्ट तयार केलो, मिनी पोर्ट तयार केलो फॉर द फर्स्ट टायम इन गोवा. अशे तरेचे करत गेलो आनी मागीर हांवें म्हणलें आतां एक सिवील इंजिनियरींग आसल्या कारणान हांवें ठरयलें की सिवील इंजिनियरिंगाची एक R&D एस्टाब्लीश करपाची आनी ती हांवें कोणें एस्टाब्लीश केली R&D लॅब, आल्को लॅब ह्या नांवान. आनी तातूंत हांवें एक दोग जाणांक म्हजे मित्र जे आशिल्ले तांकां ताजो हेल्प घेवन म्हजी नॉलेज एज अ हातूंत म्हाका कितें करपाची खबर आशिल्ली तें कशें करपाचें ताचे खातीर थोडे प्रोफेशनल जाय आसताले तांकां घेवन वन मिस्टर BV पैक घेवन हांवें तो हो आल्कोफायन म्हणटा तो प्रोडक्ट सुरू केलो आनी ताका म्हाका बरीं वर्सां लागलीं, 2 वर्सां लागलीं R&D करपा खातीर आनी शेवटी तो सक्सेसफूल जालो. येस. सो हो प्रोडक्ट जो आसा हो सर तुमच्या कारकिर्दीतलो एक मोलाचो एक टप्पो आमी म्हणूं येता जो तुमी 2 वर्सां स्पेंड करून R&D करून तुमी तो तयार केलो. आल्कोफायन न्ही सर? आल्कोफायन. सो ताचो वापर सर खंय खंय जाता सद्या भितर? हो जो प्रोडक्ट आसा न्ही तो म्हणजे तुमी सरप्रायज जातले, हे सगळीं व्हडलीं जी कामां खंयचेंय नांव घेयात, म्हणजे काश्मिरांचो ते टनल नांव घे, अंडर वॉटर बॉम्बेन जे घाला ताचें नांव घे, हांगासरले आमचो अटल हो ब्रीज घे, पणजेचो ब्रीज घे, जुवारी ब्रीज घे, हे सगळे जे ब्रीज गेले आनी होल ओवर इंडिया हे सगळे कडेन हो प्रोडक्ट वापरलो जाता. आनी तो कितलो? जस्ट 2% ऑफ द सिमेंटेशियस मटेरियल. आनी ह्या 2%ान तांकां सस्टेनेबिलिटी मेळटा, स्ट्रेंथ वाडटा, कार्बनेशनाचे ताजेरूच ताजो इफेक्ट बरो जाता. अशी खूब तरेच्यो नव्यो म्हणजे ते बरें लिस्ट आहा प्रॉपर्टीज ह्या 2% घाल्यार जाता. म्हणजे बेजिकली आमी जर आतां इंजिनियरींग भाशेन ताका टॅक्निकल खूब आस्पेक्ट आहा, पूण आतां सामान्य मनशाक अशें की तें तुमचें प्रोडक्ट घातलें काय खंयच्याय प्रोजेक्टाची बेस जी आहा तिका घटसाण येता आनी तिचें लायफ वाडटा. बरोबर. हय, कितें आहा जाणा, प्रत्येक जे सिमेंटाचे बी जे कण आसता न्ही तांची डायमिटर आसता. हांव जेन्ना मायक्रोफायन म्हणटा न्ही ताचो डायमिटर 1 मिलीमिटरचो 1000 पार्ट इज 1 मायक्रॉन. म्हणजे हाजे जे कण आसता न्ही त्या कणांतल्यान हे म्हजे कण भितर वता आनी ते घट पळोवन ती पार्टिकल पॅकींग जाता. ते पार्टिकल पॅकींग जातकूच हाजें रिएक्शन जाता, म्हणजे कॅमिकल रिएक्शन जाता आनी ताका घटसाण येता. आमी COH म्हणटा ताका, जेल म्हणटा ताका, ते जेल तयार जाता आनी तें आनीक घट जाता आनी तें घट बेगीन जाल्ल्या कारणान ती स्ट्रेंथ जी ताका 28 दिसांची येवपाची आसता ती ताका 24 तासान मेळटा. आनी हें घडिल्लें आसता म्हणून ह्या खातीर सगळे हे आमचे आयचे बीग इन्फ्रास्ट्रक्चरल कंपनीज हे आमचे हो प्रोडक्ट वापरता. तांचे प्रिकास्ट प्रिस्ट्रेस करपाचें आसता न्ही ते सेंटरींग काडून तातूंत दुसरे दिसा वापरूंक मेळटा. सेंटरींग इज व्हेरी कॉस्टली कारण जो नॉर्मली तांकां 7 दिसांनी जे सेंटरींग काडचें पडटा ते ह्या प्रोडक्टा मेळून 24 तासान ते काडूं शकता. म्हणजे एक व्हडलो तरेचो गर्डर ते 7 गर्डर जे नॉर्मली तांकां 7 दीस लागताले एका घरान ते 7 दिसान ते सॉरी जाता एका दिसान ते तुमी सेंटरींग बी काडपाक मेळटा काडून आनी तशें त्या प्रमाणे तांचो जो कंस्ट्रक्शन फास्ट जावपाचो हो हेल्प जाता. ह्या जो दीस आसता टायम पिरियड आसता तो चड लागना, तो फास्ट जाता, खूब फास्ट जाता. ताका स्ट्रेंथूय वाडटा, सस्टेनेबिलिटी मेळटा, बाकीचे प्रॉपर्टीज खूब ताका खूब नांवां आसा. ते सगल्यो प्रॉपर्टीज ज्यो नॉर्मल तुका कॉन्क्रिटाक मेळना ते हो प्रोडक्ट घालून हो आमचो आल्कोफायन प्रोडक्ट घालून मेळटा. सो आतां सर इतली वर्साची तुमची कारकीर्द तुमी इन शॉर्ट सांगली आमकां, तितून तुमचो आल्कोफायन हो एक तुमी ताचो पेटंट बीन घेतला न्ही? आमी ताचो पेटंट घेतला. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन आमकां पेटंट आसा कंप्लीट घेतला. आतां आमी जेन्ना आमच्या अंबुजा कडेन आमी जेन्ना तांचे कडेन टायप केलो तेन्ना तांचे कडेन ठरयलें ते 3%
जो आमी माल विकतलो तो 3% एज अ पेटंट फीज आमकां रॉयल्टी फीज आमकां दितले रॉयल्टी एज वेल एज अ ट्रेडमार्क फीज ट्रेडमार्क आल्कोन आनी रॉयल्टी ह्या प्रोडक्टा खातीर 3% आमकां मेळटा ताजें. सो आतां तुमी सर हो प्रोडक्ट करून अंबुजाक दिता? आमी हो प्रोडक्ट न्ही आमी अंबुजान आनी आमी मेळून 50% टायअप केला. त्या कंपनीचो काउंटो मायक्रोफोन प्रोडक्ट्स प्रायवेट लिमिटेड आमी पिसुल्ल्या हांगा ती फॅक्टरी घाल्या आनी तो प्रोडक्ट आमी करता आमच्या देखरेखी खाली आमकां जशें क्वॉलिटी त्या प्रमाणे करता आनी मार्केटींग बी सगळें अंबुजा करता आमचें. बेजिकली तुमी प्रोडक्ट तयार करता आनी ताजें मार्केटींग इट्स अ जॉयंट वेंचर. तुमच्या कडेन पेटंट आहा पेटंट आसा तुमी टायअप केला सामकें. आतां सर कितलीं वर्सां जालीं तुमी हें प्रोडक्शन करता? आतां आमचो टायअप जाला 2010 12 वर्सां जालीं. 12 म्हणून आतां पयलीं कोणाक कांय कळनाशिल्लें आतां सबंद जगभर कळूंक लागला प्रोडक्ट म्हणून लाफार्ज होलसेल सारके आपल्या फ्रंट पेजीचेर हो नांव घालता. सर आतां आमी हो जो अवॉर्ड स्टार्ट केला गोमंतक ग्रुपान गोमंतक TV खाला इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड कशें दिसता कितें भावना आसा आनी हो कितलो इनिशिएटीव इम्पॉर्टंट जाय आशिल्लो अशें दिसता तुमकां? न्ही हो म्हाका आज खूब बरें दिसता कारण हो जाय आशिल्लो कित्या खातीर जाणा म्हणजे एज आय टोल्ड यू हांव असो मनीस की आयुश्यांत सगळ्यांक खूब गोश्टी केल्या बऱ्यो वायट एन्जॉयमेंट टू द फुलेस्ट लेवल हांवें एन्जॉय केल्या. आतांचे भुरगे जे आसा न्ही ते फक्त ते डिजिटल आनी हें बसतात ते तांकां जे कल्चरल किंवा सोसायटी कडेन तांकां जशें आपले ते करना. म्हाका सांगपाक जाय तुमी प्रोफेशनली बरें जावं शकता मजाय करूं शकता पण तुमी जर सारकें जर केलें विदीन द लिमिट्स तर तुमी म्हज्या सारकें जावं शकता अशें म्हाका तांकां सांगून दिसता ह्या निमित्यान. आनी आय एम रियली हॅपी दॅट म्हाका गोमंतकान टीव्हीन म्हाका हो टायम मेळ्ळो तुमकां म्हज्या नेक्स्ट जनरेशनच्या भुरग्यांक सांगपा खातीर की तुमी फक्त मजाच मारूं नाका मजा मारात शिक्षण करा मजा कसली मारात पण विदीन लिमिटेशन पण त्या बरोबर शिक्षण आनी प्रोफेशनलाक बऱ्यापैकी इम्पॉर्टन्स दिया अशें मागीर तांकां सांगचें दिसता. सर निमणो प्रश्न विचारता इतलीं वर्सां तुमी गोंय पळयलां गोंयच्या निर्मितीन कितलेशेच हात लागल्या तांचो सहभाग आसा हातभार लागला. आतां ह्या टप्प्याचेर आतांचें गोंय हें फुडल्या भविश्यांतलें गोंय तुमकां कशें दिसता आनी तें कशें आसप अपेक्षीत आसा तुमकां एज अ एक इंजिनियर म्हणून? इंजिनियर म्हणून म्हाका म्हणजे आज जे ज्या रितीन आज जी कामां बी वयर चलता न्ही ताजी म्हाका दिसता म्हणजे आय एम नॉट हॅपी द वे इट इज वर्क द कंस्ट्रक्शन वर्क इज गोईंग ऑन स्पेशली of the government jobs, because they are, everybody has to quote as per GSR code. तांकां जे GSR कोटे प्रमाणे जे टेंडर मेळटा ते अबाउट मोर दॅन their estimated amount. त्या प्रमाणे but I am not happy the way it is going on at present. I am really not happy. There lot of changes has to be made at all fronts and they should try to use this new product. पर्सन लायक मी म्हजी व्हडवीक घालून ना पण आमची R&D बी ताणें पळोवंक जाय हे नवे प्रोडक्ट जे येता न्ही ते आपल्या GSRान तांणी घालूंक जाय आनी तांणी वापरूंक जाय. तांकां ताजे खातीर खूब गोश्टी ज्यो आज 25-30 वर्सांनी बिल्डींग पडटा तुमी आयकना आसतले खूब गोश्टी घडटा त्यो घडच्यो ना अशें म्हाका मना पासून दिसता आनी हें गव्हर्मेंटान हाजेर डेफिनेटली लक्ष घालपाचें. GSR म्हणजे 2-3 कडेन कोटेशन घेवन आनी लोवेस्ट कोटेशन तो रेट GSRन घालप हें GSR अशें बरोबर न्ही हें म्हजें प्रामाणीकपणे मत आसा. कारण म्हाकाय घडलां की हांवें एक्सपिरियन्स केला. हांवें जी आतां फॅक्टरी घाल्या हांगा आनी एक फॅक्टरी घाल्या हांवें कॉन्क्रीट प्रोडक्ट्स करता ती कुणें हांगासरले 20 कोटी रुपयाचे मशिनरीज हांगासरल्यान घेवन जर्मनी लागून हांगा एस्टाब्लीश केले. वन ऑफ द बेस्ट प्रोडक्ट हांव जे थंय प्रोडक्ट करता ते हांगा रस्त्यार बी केल्ले तांचे कडेन कंपेर करता आनी ते कोट करता कशें जमतलें अशें ते प्रोडक्ट आनी हे प्रोडक्ट कशें एक जातले हाका जो स्ट्रेंथ मेळटा त्या प्रोडक्टाक कशें येतले. हांव हें एग्जाम्पल दिलें अश्यो खूब गोश्टी एग्जाम्पल दिवंक शकता ताचे खातीर म्हणजे गव्हर्मेंटान रियली शूड थिंक अबावट दीस. म्हाका मना पासून दिसता. थँक्यू. तुमचो तो हो प्रोडक्ट आसा पळया जो सद्या सगळ्याक वापरतात म्हटलं आल्कोफायन तो गोंयान वापरता बीन सरकार बीन? गोंयान सरकार कोण वापरना हो फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर ताणें तेच सांगता हांव गोंयान सरकार कोणाक आनी सांगल्यार सुद्दां कोण आयकना ते GSRान ना म्हणटा. GSRान ना म्हण कशें पण GSRान ना जाल्यार ते ह्या ब्रिजाक कित्याक वापरून कशें वापरूंक दिता ते ब्रिजाक वापरला अटल सगळे जे ब्रिजीस जे गोंयान आयल्या न्ही ते सगळ्यांनी वापरले. आनी गोंयचो गेमन्सा कडेन एक मिस्टर नायक म्हणून एक इंजिनियर आशिल्लो भायर पडलो हालींच तो
ताणें हाजेर बूक घाला आनी आल्कोबा म्हण ताणें इतलें बरें बरयलां तुमी जर वाचल्यार हांव जाल्यार ज्या इंजिनियरांक जाय तांकां कोड दिता ताजी बूक दिता ते सांगता की प्रत्येक प्रोडक्ट्सान प्रत्येक हातून कन्स्ट्रक्शनान हो प्रोडक्ट वापरचो म्हणून पण सांगून उपयोग ना न्ही जे JSR तो कमिटमेंट केल्लो ना ह्यो गोश्टी मातशे विचार करूं जाय अशें म्हाका प्रामाणीकपणे दिसता म्हजेच प्रोडक्ट न्ही अशें आनी म्हजे खूब कलिग्स आनी डिफरंट टायप ऑफ प्रोडक्ट करता तांचे सुद्दां प्रोडक्ट ते नॉर्मली ते प्रोडक्ट जे अशे रस्त्यार करता भायर करता तांचे कडेन तांचे कडल्यान घेता आनी तांचे कडेन कंपेर करता अशें केल्यार तुका जे प्रोडक्ट जाय ते बरे मेळपाक इम्पॉसिबल दॅट्स वाय गव्हर्मेंट शूड सिरियसली थिंक ऑन दीस. सर परत एक फावट तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आमी आमच्या गोमंतक टीव्हीचो पयलो लायफ टायम अवॉर्ड जो आसा अचिवमेंट तुमकां फावो जाला तर हे आशिल्ले अनिल खंवटो सर जाणी आपली जर्नी सांगली तांचे इंजिनियरींग क्षेत्रा भितर जें कितें योगदान आसा तें तांणी सांगलें आनी ते आमच्या गोमंतक टीव्ही चे जे इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 आसात ताचे ते जीवन गौरव ह्या किताबाचे पयले मानकरी जावन आसात सो आमी तांच्या वांगडा हांगासर भासाभास घडोवन हाडली आमी तांच्या वांगडा भासाभास केली तुमकांय खूब मुद्दे ह्या चर्चेंतल्यान कळटले जे सामान्य लोक पळयता तांकांय बी सो हो आमचो अवॉर्ड सेरेमनी जो आसा तो 15 सप्टेंबराक जातलो मोठ्या दबाज्यान जातलो आनी बाकीच्या कॅटेगरींनी आमी पुरस्कार दिवपाचे आसात टोटल 16 कॅटेगरी भितर हे 11 कॅटेगरींतल्यान 16 पुरस्कार हे जातले सो तुमी अपडेटेड रावा पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही देव बरें करूं. I am really happy to have this award. Thanks a lot to the Gomantak TV family. Thank you very much. Thank you. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार्य कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत गोगार्नो सांगाती गौरांग प्रभू मळकर्णेकार तुमचे मुखार घेवन येता त्यो साश्टींतल्यो खबऱ्यो. आनीक एक सद्याक आनंदाची गजाल म्हणजे सद्याक मडगांवाकच न्ही पुराय गोंयाक चवथीचो एक माहोल तयार जाल्लो आसा. आनीक अशें दिसता की मडगांवकारां खातीर की ही चवथ जी येता ती मडगांवकारां खातीर एक बरो संदेश बरी बातमी घेवन येवपी एक चवथ आसतली अशें दिसता. हाजें कारण म्हणजे फाटलो आठवडोभर म्हणल्यार जाता आमी एकूच विशय सामको लावून धरलो म्हणटा हॉस्पिसियोंतल्यो ज्यो त्रुटी कितें आसात थंय दोतोर कशे कमी आसात थंय लोकांक त्रास कशे जातात. सो हे जर सगळें लावून धरतकीर एक गौरांग एक गजाल बरी जाली म्हणटा ती हाजी दखल आमचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें घेवन ताणें सांगलां की सगळ्यो ज्यो त्रुटी आसात त्यो आमी पयस करपाक जाय. आनी मेन म्हणटा ते ओन्ली डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे इतलोच दर्जो न्ही जाल्यार हे हॉस्पिटल आमी टर्शरी हाजो दर्जो दितले आनी थंय सुविधा वाडतले म्हण. सो एकंदर पळयल्यार अशें दिसता की ही चवथ आमचे मडगांवकाराक आनी मडगांवकाराकच चड सगळे टोटल सावथ गोंयच्या लोकां खातीर बरें कितें एक हें घेवन येतलें अशें दिसता काय म्हणटा. आमी पॉझिटिव्ह रावया दिसता अशें धरया कित्याक घोशणा म्हणटा ते सदां करतात पूण ती जावपा जाय. पूण गणपती तांची बुद्धी दिवं तांकां आनी बेगीन हें जावचें इतलें आमी पॉझिटिव्ह सद्याक आशा करपाक शकतात. पूण एक बात जालें की
फकत आमकांच सगळे क्रेडीट घेवन कोता येना, बाकीच्यांनी हो इश्यू घेतिल्लो. पूण हो इश्यू लावन धरिल्ल्यान एक म्हणटा ते सरकाराक ह्या हाची दखल घेवची पडली. मेन म्हणटा ताणें सगळे म्हणल्यार ताणें आतां आनीक 2 डेडिकेटेड एम्ब्युलन्सीस सेवा दिवपाचे केल्या. पूण एकूच जावचें ना की एम्ब्युलन्सीस दिले म्हणून सोंपचें ना, तांचे मेंटेनन्स कशें जाता तें पळोवपाक जाय. सो मेन म्हणटा ते मशिनरी हाडटात, ती मशिनरी मागीर मेंटेन करपाचे वेळार ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लेम्स तयार जाल्ले. हाजे पयलीं 5 हाजे कडेन आशिल्ल्यो एम्ब्युलन्सीस, पूण तातूंतली फकत एकूच चलता आनी ती बी रातची चलना सद्याक, बिकॉज ताचे दिवे चलना. हय. सो आज ह्याच फाटभुंयेचेर आज आमचो कॅप्टन विर्यात दक्षिण गोंयचो खासदार, आज आमचो राजन बोरकार तो हाजो ऑस्पिसियोचो जो सुप्रिटेंडंट आसा, सुप्रिटेंडंट ताका वचून मेळ्ळो. सो कितें डिस्कशन अशें. सो मेन म्हळ्यार ताणें हॉस्पिटलांतली पळोवणी केली आनी ती एकदम विजीट आशिल्ली, ती सरप्रायज विजीट आशिल्ली. सो सगळी पळोवणी केली आनी ताचे नंतर तो MS कडेन वचून मेळ्ळो आनी ताचे कडल्यान जाणून घेतलें कितें कितें स्टाफ जाय कितें जाय. MS ताका ओपनली सांगलें की आमकां अशी स्टाफ जाय. आनी दुसरी गजाल म्हणटा ती ताणें सांगलें की आतां आमी स्टाफ घेतले तो फुडली 5 वर्सांचो विचार करून घेवपाक जाय, कित्याक आज घेतलो आनी फुडल्या वर्सा परतो फुटफॉल वाडपाक शकता. ताजे नंतर पॉप्युलेशन वाडटलें, ताजे नंतर आनीक बाकीचे. सो हे सगळो विचार करून ताणें आपल्याला जी हें मांडल्या. एक तातूंत भितर हें की स्टाफाचो खूब कमी आसता, तांचे भितर जागो भरपूर आसा पूण स्टाफ कमी आसा आनी लोड येता. अर्द्या परस कमी मेंटेनन्स, मिशनरी खंयची येतली, कितें येतली आनी ताचो मेंटेनन्स कसो जातलो हाजोय विचार करून आमी हें केला. आतां कॅप्टनान सांगलां की तो रोखडीच हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मिटींग करतलो आनी जाय जर गरज पडली जाल्यार सेंट्रल हेल्थ मिनिस्टरा कडल्यान जे कितें एसिस्टंट घेवपाक मेळटा थंय तो म्हणटा पूण विशय काडपाक रेडी आसा, जावं थंय वचून मिटींग करून ताचे कडल्यान कितें गोंयांक दिवपाक शकता अशें हें आमी करपाक शकता. दुसरी ताणें हें केल्लें आसा, एक्विजिशन केल्लें की GSIDCन हें हॉस्पिटल बांदिल्लें आनी GSIDCन मेंटेन करपाक शकली ना. थंय खुबशे प्रॉब्लम आसात, हॉस्पिटलाचे लिकेज जावं बाकीचे प्लांट चलना, प्लांट चलना, भितर पोनाक पार्किंगाक त्या प्लांटाचें उदक येता, अशे खुबशे प्रॉब्लम आसा ते करपाक जाय. हे ताणें सद्याक म्हणजे आज ते पळोवणी केले नंतर ताणें सगळी जी डिटेल आसा ती बरोवन घेतल्या, नोट डावन करून घेतली आसा. सो दॅट हाका इन फ्युचर ही तांकां डिस्कशनाक जेन्ना बसता तेन्ना ती करपाक मेळटली अशें. पण एकंदरच हो इश्यू आसा तो सद्याक चर्चेक आयला, एक फोकसाक भितर आयला, इतले आमी मान्य करपाक शकता. हय, असो तो पयलीं एसेंब्लीक आयलो पूण आतां जेन्ना आमगेलो पयर जो एक्सिडेंट जालो तेन्नाच्यान हो इश्यू सारको मुखार वाडत गेलो आनी ताचे नंतर हो इश्यू आतां एक म्हणजे मिनिस्टरान दखल घेतली ताची आनी एक्सेप्ट केलें की ना आमकां थंय हें ना, हें एक्सेप्ट केल्लें. आनीक मडगांवकारा खातीर आनीकय बरी जावपाची गरज आसा, म्हणजे जावपाची शकता ती म्हणजे आमी आनीक इश्यू घेताले प्रत्येक वेळार की तो आमचो मडगांवचो ओल्ड बस स्टँड, आनी थंय आमी अशें म्हणटाले की तो ओल्ड बस स्टँड काय उकरिडो अशें बसून म्हणपाची पाळी आयली आमचेर, अशी परिस्थिती केली. पूण ताचे फाटल्यान प्रभाव नायकानूय तो इश्यू घेतिल्लो, ताणें फॉलोअप केलो आनीक ताका लागून आतां काल ताणें ते जे आमचे रस ऑमलेटीचे गाडे सामके मदीं आसताले ते थंय निवळ करून फाटल्यान व्हेले आनी थंय स्पेस मेळटा. म्हणजे आतां लोकांक कमीत कमी भोंवपाक मेळटा. पयलीं तूं जर गाडी घेवन जर भितर आयलो जाल्यार तूं ती गाडी मुखार उरताले आनी फाटल्याचो जागो तांगेले ते सगळे आपले. आतां तांणी जाले 1-2 आठवडे जाले म्हाका दिसता तो गाडी फाटल्यान व्हेल्यात, मुखार मातशें पार्किंग मेळटा तांकां आनी तांकां टायमींग घाल्लो आसा की 5 स्टार्ट करपाचें रातचें तुमी बंद करपाचें. हे घाल्ले कारणान मातशें थंय बस स्टँड जो फाटल्यान जो सगळो चिकोल जातालो जावं घाण जाताली ती मातशी कमी जाल्ली आसा एक वटेच्यान. आतां चवथ जावन ते बस स्टँडाक मातशी बरी शेड पडूं एकदांची अशें मागपाचें आनी थंय जी निवळ घाण जी जाल्ली आसा ती मातशी. दुसरें म्हणटे रस्त्याचेर डिवायडर्स म्हणजे आमचे जी सारस्वत बँक आसा थंय तो डिवायडर्स नाशिल्ल्यान सगळी कोफ जावताली. थंय तांणी ते सारके हे करपाक लागल्यात. आनीक पुलीस म्हणटात की सद्याक चवथ आसा, चवथीक आमी एखादी सगळी स्टाफूय कमी आसता, ताका लागून चवथ जाले उपरांत मडगांवांतली येरादारी ते म्हणटात की जाग्यार घालपाचो आमी प्रयत्न करतले म्हणून. तशें तांगे प्रयत्न चालू आसात. आतां दनपारच्या टायमार सुद्दां पुलीस भरपूर उरतात, स्पेशली पुलीस स्टेशन एरिया लॉयला फातिमा हांगा पुलीस उरतात आनी पुलिसान तशें ट्रॅफीक डायवर्शनूय केल्लें आसा म्हणजे ब्लॉक जावचें न्ही. कारण कोमांतल्यान येतात तेन्ना थंय पॉप्युलर इस्कॉल महिलांतून उरतात. सो तेन्ना ते थंयच्यान तुका पुलीस स्टेशना कडल्यान भितर घेवपाक दिनात, डायरेक्ट तुवें गार्डनाक हें करपाचें आनी वचपाचें खंय वचपाक जाय तें. सो ह्या कारणाक लागून थोडेशे प्रमाणांनी ट्रॅफीक हें सुटिल्लें आसा. त्या भायर
एक हे केलें तें लॉयला ग्राउंड जो आशिल्लो मारुती देवळा मुखार कोमाक, थंय तांणी पार्किंग केल्लें आसा. ज्यो पेरंट्स येतात आनी थंय पार्किंग करतात. मेन म्हणल्यार पेरंट्सा परस आनीक ते प्रॉब्लेम येतलो की हे भायल्यान येताले ते गाडयो हाडटले आनी भुरग्यांक ते देंवयतले थंय गाडयो इस्कॉलाच्यो गाडयो तांणी थंय पार्क केल्ल्यो आसात आनी त्यो तुमी मागीर येवपाच्यो पार्क केले म्हणटी स्पेस उरताली आनी ते ब्लॉक जाताले. सो तुवें तेन्ना येवपाचें घेवपाचें आनी वचपाचें अशें सिस्टम घाल्लें आसा. सो थोडे करून पळोवया चवथ जातकीर हें सारकें जाग्यार पडटा काय ना. एक एकंदर एक म्हणटा ते जशें शेटीन कान तोपतकीर खंय हें जाता सारकें ते भांगर वतात तशें आमी हे इश्यू आमी म्हणल्यार फकत आमीच ते बाकीच्यांनी सावयो कुतिनांनी हो इश्यू घेतिल्लो, मागीर प्रभाव नायकान घेतिल्लो, बाकीच्यांनी घेतिल्लो, इवन आमचो कॅप्टन विरेतानूय घेतिल्लो हो. सो एकंदर हे अशें हॅमर करीत रावतकीर एक फायदो जाता म्हणटा तो असो की लोकांक सामकें एक जर खंयचोय इश्यू सामको जर चर्चेक उरलो जाल्यार निमाणे कडेन गव्हर्मेंटाकय ताजेर सामकें अशें आमी आमकां काय पळोवन गेलो ना अशें म्हणपाक येना. बरोबर ते रिजल्ट दिसपाक लागता. हे चवथी खातीर एक मडगांवकाराक आनी टोटल सावथ गोंयच्या लोकां खातीर एक आनंदाची गजाल अशें म्हणप शक्य आसा. आज आनीक हें आशिल्लें की सोनसड्याच्या हाका लागून जो आमचो रॉक मास्करनस हाणें आज सिटीजन फॉर सोनसडो म्हणून एक ग्रूप आशिल्लो ताणें एक पिटिशन फायल केल्लें कोर्टान. ताजे नंतर म्युन्सिपाल्टीन तांकां एक कोर्टाक एक रिपोर्ट सबमीट केलो आनी त्या रिपोर्टाच्या आदारार आमी ह्यो चेंजीस करतले. ताजे नंतर ते पिटिशन कोर्टान तांचे डिस्पोज केलें. सो रॉक मास्करनसाचें म्हणणें आसा की म्युन्सिपाल्टी कांयच करना मडगांवची. जे तुमी बरोवन दिल्ली न्ही ते कांयच करना. आतां वयल्यान म्युन्सिपाल्टी सगळो जो गार्बेज आसा तो काकोडा प्लांटाक धाडटा आनी जो ड्राय गार्बेज म्हणजे प्लास्टीक बिस्टीक आसा तें तुगेलें हांगा उरता आमच्या सोनसड्यार तें उरता. त्या भायर शेडर आसा तो शेडर चलना तांगेलो कारण लेबर ना आनी कितें आनी थंय ते कोयराची राशी जाल्ली आसा. त्या भायर लिचर्ड टँक जें आसा आतां तें शेडर थंय तें उरले कारणान जी गार्डन वेस्ट जावं सोडना ते ताजे लिचर्ड व्हांवतात. ताचे लिचर्डाचो जो टँक आसा तो भरिल्लो आसा तो खाली केलो ना ऑर तांणी ते सिवेजीक कनेक्ट केलें ना. समज ते सिवेज हाका कनेक्ट केलें जाल्यार ते लिचर्ड भायर व्हांवन वचनाशिल्लें ते तातूंत वता आशिल्लें. अशे खुबशे इश्यू आसात. मागीर जो प्लास्टीक वेस्ट आसा तो 17 टन सुमार दिसाक जाता. तो दिसांतलो 10 टन म्हणटा ते काकोडा प्लांटाक धाडटात. 60 टन थंयच उरता. बेलिंग मशीन जी आशिल्ली चारी ती बंद पडल्यात. सो म्युन्सिपाल्टीन फक्त कोर्टाक एक दाखयलें रिपोर्ट दिला आनी एक्चुअल कांय केलें ना हांगा. दुसरी हें जर पळयलें आनी तो म्हणटा तें खरें आसा पळयलें जाल्यार एक सायडीच्यान म्युन्सिपाल्टी आतां फातोड्ड्या आनी बाकीच्या एरियाक जे ओपन स्पेस आसा थंय डायरेक्ट डंप करपाक लागल्या. जे एक्चुअली डंप करप न्ही तांकां म्हाका दिसता कोर्टाचो आदेश आसा की तुमी ओपन स्पेसीचेर गार्बेज डंप करनाकात. जेन्ना म्युन्सिपाल्टीक आमी फाटीं विचारिल्लें ही न्यूज आमी केल्ली तेन्ना म्हणटा ते आमचे कडेन जागो ना. जागो ना जाल्यार कोणें पळोवपाक तो जागो तुमी हाजेर विचार करपाक जाय आशिल्लो. आनी आतांच जर ही परिस्थिती आनी 5 वर्सांनी कितें जातलें तुमचें जागो ना म्हणटा जाल्यार सोनसड्याचेर आतां जागो तयार जाल्लो आहा थंय सारको मॅनेज कित्याक करपाक जाय. लँडफील स्लायट आसा ती वेगळी. त्या भायर तुमी सद्याक आतां थंय एक मशीन आसा येन्ना म्हळ्यार तुमी आनी 2 मशीनां हाडून तो शेडर जो हें येता तो पावडर करून ताजें कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें तें तुमी अजून केलें ना आनी अजून पर्यंत ताजेर विचार जायना. सो आनी जो सिटीजन्स फॉर सोनसडो आसा तांणी सांगलां जर हें अशेंच चल्लें आमी सद्या मेमोरंडम दिला तांकां टायम दितात आनी अशेंच चल्लें जाल्यार परते आमी हायकोर्टाक कंटेम पिटिशन घालतले. सो एक परत हे की मडगांवची म्युन्सिपाल्टीक आपले कर्तव्यां खबर आसात काय कितें हो आतां परत आनीक प्रश्न आयला. बरोबर. कारण प्रत्येक वेळार सोनसड्याचेर इतलो कोयर आशिल्लो कोयर ना केलो. आतां कोयर तो आतां दोंगर आशिल्लो कोयराचो ना जालो. आतां जागो आसा. आतां म्युन्सिपाल्टी म्हणपाक शकना की आमचे कडेन जागो ना आमी कितें करपाचें. तुमचे कडेन जागो आसा तुमचे कडेन मशिनां घेवपा खातीर पयशे दिल्ले आसात. त्या भायर जो मार्केटाक 5 TBD प्लांट आशिल्लो तो बंद पडला. इतले पयशे मोडून आनी ताजे लोकांचे एक आतां नाल्यार आतां हायकोर्टान आतां परत लायसन्सां किंवा हे बंद करपाचें परत हें करपाक जाय. नाजाल्यार जो कोण चीफ ऑफिसर आसा किंवा नगराध्यक्ष आसा तांकां जबाबदार धरून तांचेर एक्शन जावपाक. अदरवायज नाल्यार जर अशें कोर्टाचेर फकत कागदाचेर जर फायदे ह्या वटच्यान त्या वटच्यान मूव करपाक लागले जाल्यार कांयच फायदो ना. हाका निमणे कडेन एक्शन जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता ही जर म्युन्सिपाल्टीची जर हे काम करता ते पळयलें जाल्यार अशें एक्शन येवपाक चड वेळ लागतना अशें काय दिसता पळोवपाक. आनी तशें जर जालें जाल्यार फकत म्युन्सिपाल्टीचें न्ही मडगांवकाराचें नाक कापतलें. आनीक
आमी इतलेच आता ह्या हातूंतल्यान चर्चा सोंपयत आसतना नगरपालिकेकडचे जे कोण जाळवणदार आहात तांचे कडेन मागतात आनी मडगांवचे आमदार आहात तांचे कडेनय मागतात की मडगांवकाराचें नाक अशें कापपाक दिनाकात. कारण जर एक ते जालें की मडगांवची पालिका काम करपाक शकना अशें जर हायकोर्टान सांगलें तर ताजी ती व्हडली लज मडगांव पालिकेक जातली ती जातलीच, ताजे परस चड मडगांवकाराक जातली. सो ही पाळी हाडपाक दिवची न्ही. एक आमचे ऑस्पिशियसचो प्रश्न जाग्यार पडटा आसतना परत म्युन्सिपालिटीन हांगा ही पोर्टफोलिओ हाजे कडेन आसा, विश्वजीत हाजे कडेन आसा. सो ह्याय हाजे कडेन हाजेर आमचे भलायकी TCP मिनिस्टर, TCP आमचे नगर अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर तांणी लक्ष घालचें आनी जशे ऑस्पिशियस जाग्यार घालतात तसोच आतां हे संसोडा आनी बाकीचे जे वेस्ट मॅनेजमेंट आसा तोय जाग्यार घालचो इतलें मागतात. आनी ही हांगा चर्चा समयतात. सगळ्यांक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली की रान भाजयो ह्यो आमकां थोडक्यातूच खबर आसा, पूण तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान तुमचे खातीर सगळ्या बायलां खातीर म्हणजे वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो जाणून घेवपा खातीर हो जो मास्टर क्लास आसा तो तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळ्यां खातीर उपस्थित केल्लेलो आसा. आनी म्हणजे फक्त रान भाजयोच न्हय तर वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन आमी हे जे आसा ते मास्टर क्लासीस घेवन येतली जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमी आतां हांगासरलें जे वातावरण आसा तें तुमच्या मुखार आमी दवरता. तें म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं ह्यो ज्यो रान भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे लोकां मेरेन पावोवपा खातीर काणकोण खोतीगांव साकून जी बायलां आसा ती हांगासर सगळ्यो वेगवेगळ्यो तरेतरेच्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो घेवन आयल्या आनी हांगासरली सगळ्या बायलांनी आतां ताची पळोवपा खातीर सुरवातूच केल्या. जाल्यार सगळ्यान पयलीं जर आमी कॅमेरा हांगासर घुंवडायलो जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता हांगासर सगळ्या बायलांनी हे ज्यो भाजयो आसा ते घेवपाक आसतल्यो किंवा पळोवपाक सुरवात केलेली आसा. सगळ्यात पयलीं आमी वचून विचारुया तांकां की म्हणजे ह्यो ज्यो रान भाजयो आसा ते तेंची सगळ्यांची नांवां म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा काय ना तेजो पयलीं आमी नियाळ घेवया. आतां हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर आमकां वेगवेगळे लाडू आसतले किंवा पुरणपोळ्यो कड्डण सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. मॅडम आमकां सांगात तुमी हे जे वर्कशॉपाक हांगासर येयला कितें म्हत्वाचें म्हणल्यार तुमी कितें शिकली? ना हांवें केन्नाच अशें भितर पळोवना गांवां वचून हें नकळो हांव कितें म्हणून अशी भाजी बिजी मेळटा म्हणून हांवें नॉर्मल कितें भाजी मस्का भाजी म्हण दुसरी किल्ल हें मेळटा तें आमी घेतात. पूण हें बाबा तरेतरेचे आहा ते फर्स्ट टायम पळयल्या. म्हणजे हांगासर तुमी पळोवंक नाशिल्ल्यो तुमकां भाजयो दिसल्या न्हू तेंची नांवां बी जाणून घेतल्या तुमी? हय थोडी घेतल्या हांवें पण म्हाका तकलेंच व्हडलीशी तितली नांवां कळना. तें आनी एक ताणें कितें तरी दाखयलां पळय तें तर केन्नाच पळोवना आमी आतां तितली जाणटी जाल्या म्हणल्यार पळोवनाशिल्लें तातूंत. आतां पळोवया कितें म्हणटा तें नवें नवें कितें. हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार हांगा रांदून सुद्दां दाखयता. सो म्हणजे कितें तुमी घरा कडेन हांगासरली भाजी व्हरोन करपाची बीन? हय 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 म्हाका पळय किल्लो हांवें किशिलोच घेतला गाड वावरना. हय आं ओके. हो म्हणजे हे ओवरऑल जर तुमी मास्टर क्लासा बद्दल सांगचे जाल्यार कितें सांगता? हें खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट कळपा जाय लोकां भितर कितें कितें भाजी. आमी हांगा शहरां रावून आमकां कांय खबर ना. ताचे फुडें आमी वचुया. आमची काकी हांगासर म्हाका दिसता पळय जॅगरी घेतना दिश्टी पडटा. काकी तुमचें नांव कितें? स्मिता तांबा. तुमी आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या कितें शिकली हांगासर? एक म्हणजे म्हाका मैत्रिणी मेळ्ळ्यो नव्यो कळ्ळें उलोवपाक मेळ्ळें.
ताजे कडल्यान म्हाका नवीन रेसिपीज आयकुपाक मेळ्ळ्यो. हांवें ताका म्हज्यो रेसिपीज सांगल्यो. आनीक हे आतां गांवठी पळय ते कितें आसा ते घेवपाक मेळ्ळे. ते नवीन कशें करतात हय आमी जशें करतात तशें ती करिनात. तांचें मातशें वेगळें जाता आमचें वेगळें जाता. आनी हांगासर रानभाजेचो मेन म्हटल्यार रानभाजेचो वर्कशॉप आसा. तुमी हांगासर रानभाज्यो खंयच्यो ज्यो पळोवंक नाशिल्ल्यो त्यो पळयल्यो? एक्चुली खरें म्हणचें जाल्यार हांव सगळ्यो भाज्यो पळयल्या. कारण कितें जाता आमच्या घरान ज्यो सुनो येतात आमच्यो भयणी वतात काणकोणा बीन ताका लागून हांव वळखता. फक्त ह्यो गोश्टी पळय आसा न्ही हे आतां हे गोड ते नवीन कसले गोड घेतला तुमी? ते शुगर केन गोड केला न्ही ताणें सांगलें पळय ते आतां टेस्ट करून पळोवपाचें. जर बरें लागले बरें लागतलें तातूंत दुबावूच ना. आनी दुसरे तांचे लाडू घेतले हांवें. एक लाडू घेतला ते तातूंत सगळें मिक्स आसा खंय. तशें आमी केन्ना करिनात आनी खंय मेळय ना तशें. सगळें मिक्स म्हणजे सगळीं कड्डणां मिक्स करून लाडू करतात न्ही तशें खंय मेळना. दुसरे तांगेले ते उकडे तांदळाचे लाडू आसात तांचे जशें जाता तशें आमचें जायना. आमी कितें करतात तव्याचेर भाजतात न्ही ती तव्याचेर भाजनात. तांचें भाजप वेगळें आसता. सो हांगासर येवन तुमकां वेगवेगळे खूब फायदो जालो. थँक्यू. आतां आमी हांगासर फुडें वचया आनी ही ज्यो भाजयो ज्यो आसात त्यो आमी जाणून घेवया. कित्याक आमी सुद्दां हांगासर वेगवेगळ्यो भाजयो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. कारण म्हटल्यार आमी थोडेच भाजयांची नांवां जाणात. आमी हांगासरले आतां एक काकी न्ही पळय सर म्हाका दिसता तिणी आतां हांगासरले सगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो टेस्ट करपा खातीर सुद्दां तांच्यांनी म्हणजे खोतीगांवची जी बायलां आयल्या तांच्यांनी घरा कडल्यान आपले जे भाजयो ज्यो आसा त्यो करून हाडल्या आनी लोकां मेरेन म्हणजे तेंची टेस्ट कशी आसता ही सुद्दां जाणा जावपा खातीर तांच्यांनी भाजयो करून हाडल्या. जाल्यार आमी म्हणजे हांगासर ज्या बायलांनी ह्यो भाजयो ज्यो आसा खाल्लेल्यो आसा ते तांकां विचारया की तांची टेस्ट कशी आसा ती. मॅडम तुमी हांगासर आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या सो तुमी आतां भाजयो खाताना सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. सो तुमकां ह्या भाजयेंतली सगळ्या भाजयांची नांवां खबर आसा? नाही सगळ्यांची भाजी अजून खबर ना. ओके खंयची एक तरी खबर आसतली? हे पातेची भाजी आणि एक कुड्डुकीची भाजी. सो तुमी आतां ह्यो भाजयो सगळ्यो टेस्ट केल्यो? हय. खंयची भाजी तुमकां चडान चड बरी लागली? म्हाका हे आतां जे केले ते बरी लागता कारण हांवें पयले सगळे प्रोसेस म्हणून. पूण आतां तुमी हांगासरल्यो भाजयो ज्यो आहा त्यो व्हरोन बीन कितें म्हणजे ट्राय करपाची बीन आसा? तुमी खंयची भाजी घेतल्या खंयची? आतां याद ना. म्हणजे नवीनूच आसा तुमचे खातीर? हय नवीन आसा. तुमचें नांव कितें? निष्ठा. जाल्यार आमी आतां पळयलें की ह्या म्हणजे थोड्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो भाजयेंची नांवां सुद्दां म्हणजे लोकां मेरेन म्हणजे गांवांतल्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो लोकां मेरेन आजून मेरेन पावोंक नाशिल्ल्या कारणान थोड्या लोकांक तांची नांवां सुद्दां खबर ना. पूण आमी आनीक म्हणजे बायलां आसा भरपूर आसा तांचे कडेन वचून जाणून घेवया की तांच्यांनी ह्यो ज्यो भाजयो टेस्ट करपाक दिल्या ती खंयची भाजी खावंक नाशिल्ली आजून मेरेन आनी तांकां ते भाजये बद्दल खबर सुद्दां नाशिल्ली. आमी हांगासर वचुया. हांगासर आमकां सगळी बायलां हे बसून खाताना दिश्टी पडटा. सो तांचे कडल्यान जाणून घेवया की ज्यो भाजयो ती खाता तांची तांकां नांवां खबर आसा किंवा तांच्यांनी ही पयली टेस्ट केल्ली काय ना तेजी आमी जाणून घेवया. मॅडम आमकां सांगात की तुमी आतां हांगासर ह्यो सगळ्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो टेस्ट करून पळयल्यो. सगळ्यात भाजी तुमकां खंयची आवडली आनी जी भाजी तुमी खाल्ली म्हणजे खुबश्यो भाजयो आसा तुमच्या ताटान खंयची तुमी ह्यान पयलीं केन्नाच भाजी खावंक नाशिल्ली? हांवें सगळी भाजी खाल्या पूण आतां ती भाजी केल्या पळय ती मातशी हांवें फर्स्ट टायम खाला. आतां तुमकां करून दाखयली ती कितें ते पातीची भाजी काय कितें म्हणले तेणी ती पावसाकच मेळटा खंय. तुमी आतां ती खावन पळयली कशी आसा टेस्ट कशी आसा? टेस्ट बरो आसा आनी हांवें ती फर्स्ट टायम खाला. सो तुमी आतां ज्यो ताटान भाजयो त्यो सगळ्यो जाणात? जाणा म्हणल्यार थोडी खाल्या हांवें पूण थोडी खाल्ली नासल्यो. किल्ल मागीर मस्काची भाजी तेरो ते खाला आनीक किल्ल बी खाला. पूण आयची आतां केली ती भाजी आनी कसली तरी तेणी एक वेगळी एक हे गोड आसा ती भाजी पूण तिची नांव म्हाका खबर ना. ती ह्यान पयलीं पळयल्ली?
ना पळयला फर्स्ट टायम पळयला. म्हणजे गोड आसा भाजी ती. सो ओवरऑल जर आमी पळयत जाल्यार हो तुमकां वर्कशॉप कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? खूब म्हत्वाचो आसा आणि आयज काल सगळे गांवठी भाजी सोडून भायली भाजी खाता न्ही त्याची खातीर ह्यो सगळ्यांनी गांवठी भाजी घेवपाच्यो आनी खावपाच्यो अशें म्हाका दिसता. हांव रुपाचारी, हांव काणकोणचें पूण म्हाका पणजी दिला, चिमला रावता. जर तुम्ही काणकोणची जाल्यार तुम्ही सांगचे की म्हणजे काणकोण जो वाठार आसा तो गांवगिरो वाठार असो आमकां आनी पणजे तुम्ही म्हणजे सारकी ऑपोजीट जाल्यात म्हणजे पणजे वाठारान आयल्यात. कितें म्हणजे वेगळे अशें तुमकां कितें दिसता? वेगळे अशी दिसता म्हणल्यार हांगा सगळे रेडीमेड न्ही आणि आमची त्या सायडीन काणकोणच्या भागान सगळे अशे गांवठी सगळे मेळटा. आनीक हांव बी केन्ना अशें घरान करता भुरग्यां खातीर, पूण भुरगीं चड आतां भाजी सगळ्यो भायल्योच खावपाक सोदता आनी ह्यो हांव खाता आनी म्हाजो मिस्टर बी खाता. थँक्यू. ओके, सो आमी ह्या काकी कडल्यान जाणून घेवया की तेंच्यांनी खंयच्यो खंयच्यो भाजयो खाल्ल्या आनी खंयच्यो भाजयो खावंक ना ताचे कडल्यान हे काकी कडल्यान. काकी तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सुषमाचारी. तुमच्या ताटान ज्यो भाजयो आसा ते भाजयांची सगळ्या भाजयांची तुमकां नांवां खबर आसा? मोरलेस खबर आसा. म्हणजे ही ताळखुळ्याची भाजी ही आतां तेंच्यांनी सांगल्या पाती म्हणून सांगल्या आणि किल्लाची आणि ही तेंच्यांनी आतां एक्सप्लेन केला न्ही फाराची म्हणून तेजी भाजी. आणि हे आतां तांचे कडल्यान मेळ्ळा म्हाका थोडी नॉलेज, चडशी नॉलेज. बाकीच्यो आमी किल्ल ताळखुळो मागीर तेरे बिरे आमी करून खाता कळ्ळें. बट ओवरऑल हे वर्कशॉप एकदम बरें, कित्याक हे सगळे न्यूट्रिशनल ह्यो पाल्यो भाजयो बी आसात पळय त्यो खरें म्हणल्यार दे आर व्हेरी रीच इन विटामीन ए, फॉलीक एसीड बी म्हणटा ते सगळे भितून आसतले, न्यूट्रिशनल सगळे. म्हणजे जास्तीत जास्त पाल्यो भाजयान आमचे डायबिटीज जावं कामीण बी म्हणटा ती खंय बरी जाता अशें जाणटेले सांगतात आयकलां. एक्चुली खरेंच वर्कशॉप म्हाका तरी खूब नॉलेज मेळ्ळी आनी नव्यो रेसिपी बी मेळ्ळ्यो म्हाका करपाक. आतां श्रावणूय आसा, श्रावणान आमी सगळे व्हेजूच चडशी खाता, सो तेतूनय बीन तुमकां एक हेल्प जातली. हय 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 खुबश्यो रेसिपी बी चोड्यो कळ्ळ्यो म्हाका. त्यो श्रावणान खरें मंडेच्यान स्टार्ट जाता. हें गोडशें हांवें फर्स्ट टायम खालां. ते खंय भिकणां आसता पळय पणसाची ती उकडून हे काकीन म्हाका सांगलें की ती उकडून तेजे मिक्सरार वांटून खंय करतात. तिणी सांगली म्हाका रेसिपी आतां. सो आय वील ट्राय दीस. हांव खरें ती ट्राय करतलें घरा कडेन. पयलो सोमार न्ही परवा श्रावणी सोमार भिकणां हांवें फ्रिजान दवरल्या सोलून बीन. हांव नक्कीच ही ट्राय करतलें. ओवरऑल हे वर्कशॉप खरेंच आनी हांवें पेपरार वाचलें आनी हांव आयलें वर्कशॉप एटेंड करपाक. खरेंच बरें वंडरफूल एक्सपिरियन्स, नायस एक्सपिरियन्स. जाल्यार आतां आमकां हे काकीन सांगलें की आमचे वांगडा ही काकी आसा ती म्हणजे भिकणांचे जे आसा ते गोडशे करपाक तिजे कडल्यान तिणी जी रेसिपी आसा ती रेसिपी करूंक दाखयल्या. जाल्यार आमी तिजे कडल्यानूच जाणून घेवया की हे भिकणांचे जे गोडशे करता ताची रेसिपी कितें आसता ती तिजे कडल्यान जाणून घेवया. काकी तुमचें नांव कितें? संचिता करमली. तुमी खंयसून आयल्या? मेर्शे. काकी म्हणजे आमी आतां सगळ्यां कडल्यान जाणून घेता ते काकीन आमकां सांगलें की तुमी एक गोडश्याची जी रेसिपी आसा म्हणजे भिकणांचे गोडशे कशे करतात, कितें रेसिपी आसा तिची? ती भिकणां पयलीं धुवून बरी उकडून घेवपाची, सोलपाची, मागीर मातशें मिक्सराक काडपाचें. मागीर तातूंत गोड जाय जाल्यार काजू बियो बदाम आनी रोस नाल्लाचो पिळून घालपाचो आनी वेलची घालपाची. वेलची घालून उकळावपाची. जालें, इतलेंच. आमी जर पळयत जाल्यार चडशी आमी 2-3 गोडशी आसा तीच जाणा जातात, पूण हे एक आसा ते वेगळे. म्हणजे तुमी खंय शिकली हे करपाक? म्हज्या आजे कडच्यान शिकलें. म्हजी आजी त्याच सायडीची, म्हणजे काणकोण आयल्यान बाळ्ळी अण्णे म्हण गांव आसा पळय तो म्हजो गांव. थंय म्हजी आजी हें सगळें करी आनी ती म्हाका शिकयताली सगळें. हें तुवें फुडाराक शिकूंक जाय आनी हें तुवें करूंक जाय म्हणून. सगळ्यो ह्यो भाजयो. आतां ह्यो सगळ्यो भाजयो म्हणजे आमकां जर पळयत जाल्यार ह्या म्हणजे शहरी भागान केन्नाच पळोवपाक मेळना, पूण हो गोमंतकान वर्कशॉप दवरून कितलो म्हत्वाचो आसा असो तुमकां दिसता? खूब बरें दिसलें म्हाका. हांव फोनाचेर पेपरार पळोवन फोन करून म्हजें नांव नोंदणी करून म्हाका मातशें भुरग्यांक हांगा हाडून पावय म्हणून सांगून हांव आयलां स्पेशली. आनी मागीर म्हाका व्हरपाक येया म्हणून, कित्याक हांव भायर सरना घरांतलें चडशें. हय. म्हणजे हो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो भाजयो म्हणजे आतां खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळना, पूण ह्यो आतां खंय तरी वर्कशॉप दवरल्या कारणान तुमकां पळोवपाक मेळ्ळें. खूब बरें दिसलें म्हाका हो दवरून आनी असोच दवरचो कार्यक्रम ही म्हजी इच्छा. वेगवेगळे शिकपाक मेळटा. हय सामकें. जे आमी विसरल्यात पळय ते आतां आमकां परत याद करून दिवपा खातीर बरें पडलें.
देव बरें करूं काकी. सर आमी आतां म्हणजे ह्या काकी कडल्यान जे आसा ते गोडशें जाणून घेतले जाल्यार फुडें सुद्दां आमी वचुया. हांगासर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळे म्हणजे पोळे काडप चालू आसा, वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो करप चालू आसा. जाल्यार ते काकी कडल्यान आमी जाणून घेवया की हांगासर जे आसा ते म्हणजे एक्झॅक्टली ती कितें करता, कसले म्हणजे आतां जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर हे पळय पोळे काडप चालू आसा. काकी तुमचें नांव कितें? माझे नाव सुनीता वेळीप. आमी खोतीगांवच्यान. आतां हो गोमंतकान हांगासर वर्कशॉप दवरला. खोतीगांवची सगळीं जी बायलां आसा ती एकठांय जावन हांगासर म्हणजे ज्यो वेगवेगळ्यो भाजयो आसा त्यो घेवन हांगासर येयल्या. म्हणजे तुमचे कडेन कितले तरेच्यो भाजयो आसा म्हत्व? आमचे कडेन आसा तश्यो कितल्या कडच्यो अश्यो मेळटा, 10 सुद्दां मेळूं शकता. पूण आतां ऑलरेडी आसा 8, 9, 10 बीन हाडल्या आसा आमी. कांद्याची, पातूची, ताकिळो आसा, मागीर तेरा आसा, कुड्डुके भाजी आसा, मागीर मस्गा भाजी आसा. अशें करून खूब तरे भाजी आसात. आतां तुमी आतां ज्यो आसा न्ही त्यो म्हणजे लोकांक खंयच्यो खंयच्यो भाजयो करून दाखयल्या सद्या? करून दाखयले ते तेरो, मागीर कुड्डुके भाजी, ताकिळ्या भाजी, मागीर किल बीन करून दाखयला. आनीक मागीर फारे केल्या, पोळी केल्या, आनीक भिकणाची खीर केल्या. आनी इतले सुद्दां. आमी जर पळयत जाल्यार ही काकी म्हाका दिसता हांगासर आपूण करून पळयता. म्हणजे तुमी काकी हांगासर करून पळयता म्हणजे तुमी केन्ना म्हणजे अशें बीन केल्या हे तांचे हे न्ही पीठ आतां म्हळ्यार पोळ्या कशें जातात ते तेंचे. तुमी करता ते वेगळे आनी हे अशे वेगळे? हे तेंचे ते उकडे तांदूळ गांवठी तेंचे आनी सोय वाटल्या तातूंत म्हणून ते अशे. हो जो वर्कशॉप दवरला तो तुमकां कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? भाज्यो म्हणजे कितें ते आज आमकां कळ्यो. अदरवायज आमी इतल्यो खाता भाज्यो ह्यो गांवठी भाज्यो आनी तांची पद्दत करपाची एकदम बेस्ट. आनी इतल्यो भाज्यो तुमी केन्ना पळयल्यो बी? केन्नाच पळोवना असल्यो भाज्यो. असो टेस्ट भाज्यांक आसता हें खबरूच नाशिल्लें. कितल्यो भाज्यो टेस्ट केल्यो? आमी आतां तेका खारे, फारे, कुड्डुकेची, आळू, किल्ल, पातळ भाजी, किल्लाची पातळ भाजी, व्हेरी टेस्टी. खंयची टेस्ट अशी आवडली म्हणजे जी भाजी तुमी खावंक नाशिल्ली ती खाल्ली आनी खंयची टेस्ट आवडली? आळूची आवडली आनी किल्लाची आवडली आनी खारें फारें. तुमी कितें सांगतली म्हणजे हो जो वर्कशॉप दवरला गोमंतकान तो कितलो म्हत्वाचो आसा आमच्या म्हणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो? खूब इम्पॉर्टंट आसा आमचो वर्कशॉप. आमी असल्यो भाज्यो केन्नाच खावंक ना. आमकां आयजूच कळ्ळें असल्यो भाज्यो आसता म्हणून. पण तुमी जर बाजारान पळयल्यो जाल्यार तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी इतल्यो करप ही आमकां खबर ना. बाजारान येतात भाज्यो असल्यो पण आमकां कशें करप हाडून घरा म्हणून आमी ते केन्ना घेवंक वचूंक ना. आयज आमकां ह्या वर्कशॉपा मुळे आमकां कळ्ळें कशें करप ते. आमी फाल्यां बाजारान गेलेले आमी वचून हाडून ते करूंक शकता. आतां आमकां तेंची नांवांय कळ्ळी म्हणून गोमंतकान हे जे येवजील आहा ते बरें केलां आमच्या खातीर बायलां खातीर आनी अशेंच तांच्यांनी करचें. आमी साथ दितली. आमी आसा. हो जो तनिष्कान जो म्हणजे तनिष्का प्लॅटफॉर्मान जो बायलां खातीर वर्कशॉप दवरला तो खऱ्यांनी सगळ्या बायलां खातीर म्हत्वाचो आसा हें सुद्दां बायलांनी सांगलां. आनी तेंच्यांनी थोड्या बायलांनी अशें सांगलें की वेगवेगळे ज्यो भाजयो आसा त्यो आमी आयज मेरेन पळोवंक सुद्दां नाशिल्ले आनी वर्कशॉप दवरल्या कारणान त्या बायलांक ह्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे पळोवपाक मेळ्ळ्यो.
आमी हो सगळो प्रोग्राम जो आसा तो पळयलो, सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतले की कितली म्हत्वाची म्हणजे हो जो वर्कशॉप आसा तो कितलो म्हत्वाचो आसा. जाल्यार ह्या म्हणजे वर्कशॉपा बद्दल सगळे म्हणजे जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा आमची मॅडम जी तनिष्काची प्रमुख आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की हो जो प्रोग्राम आसा तो बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा. मॅडम, तुमी हो जो प्रोग्राम दवरला तो आमी सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतले. तांकां खरोच म्हणजे जे बायलांक खबर सुद्दां ना त्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो आयज तेंच्यांनी जाणून घेतले. जाल्यार ओवरऑल हो जो प्रोग्राम आसा ताचे बद्दल म्हायती दी. आत्ताचो सीझन, आत्ताचो हंगाम जो आसा तो सगळा पावसाळी रानभाज्यांचो. आणि आमी जेव्हा बाजारात वतात तेन्ना आमकां अशी इतली तरेतरेची भाजयो रानभाजयो दिसतात, पूण कळना ती कशी करपाची ते. आणि त्या भाजयांची नांव खबर ना आमकां, आणि ते हेल्थ खातीर आरोग्या खातीर कितली बरी आसा तेही आमकां खबर ना. तर जेव्हा हांव खोती गांवांत काम स्टार्ट केलें तनिष्काचें आणि त्या बायलां कडल्यान ही सगळी रानभाजयोची म्हायती कळली तेन्ना अशें दिसलें की ह्या बायलांना आमी शहरान हाडून शहराच्या बायलां मुखार तांकां ही सगळी म्हायती हे करपाक जाय आमी एका कार्यक्रमांतल्यान. तातूंत हो रानभाजयोचो कार्यक्रम आमी प्लॅन केला. आणि जेन्ना आमी हेची ॲड केली, जाहिरात केली आमी हेची, तेन्ना इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आणि सगळ्या बायलांच्या फोनाचेर तेच की अरे आमी बाजारान भाजयो पळयतात पूण आमकां ती कळना कशी करपाची, तर तुमी आमकां करून दाखयतली. तर तांकां हय म्हणून सांगलें हांवें. आणि आज तुमी पळयलाच की कितली बायलां आणि कितली उत्साहान आणि कितले तेंचे प्रश्न आशिल्ले प्रत्येक भाजी बद्दल जाणून घेताली ती. आणि होच उद्देश आशिल्लो की बायलांनी हांगा येवन सगळ्या भाजयोचें म्हत्व कितें आसा आरोग्या खातीर आणि ती कशी करपाची आमी. बाजारांत आतां म्हाका दिसता की बायलांक भाजी दिसली जाल्यार ती घेतली, इतले दीस ती घेवपाक मातशी हे करताली, पूण आतां ती जरूर भाजी घेतली आणि घरा करतली ती भाजी. आणि ही भाजी सगळ्यांच्या घरान ताटान आसपा जाय, खावपा जाय, हेच्या खातीरच हो कार्यक्रम आमी दवरला. मॅडम, म्हणजे आता हो जो एक वर्कशॉप जालो तो रानभाजी बद्दल जालो, आनीक फुडें तुमचे कितें वर्कशॉप बीन आसतले? हय, कन्सेप्ट अशी आसा तनिष्का मास्टर क्लासाची की दर म्हयन्याक एक क्लास जातलो. आणि त्या मास्टर क्लास भितर दर म्हयन्याक आमी एक वेगळी युनीक अशी कितें ना कितें तरी वेगळे अशी कला आसूं शकता, मग खावपाचें कितें तरी आसूं शकता, अशें वेगळे आमी बायलांक शिकयतले. आणि त्या सगळ्यांनी एकत्र येवन कितें ना कितें तरी नवें शिकपा जाय, हेचे खातीर हो मास्टर क्लास आसा. तनिष्का मास्टर क्लास म्हणून आमी वर्सभर आतां हो आमी प्रोग्राम करता आणि फुडेंय तो चालू उरतलो. फुडल्या म्हयन्यान आमी उकडीचे मोदक याचो एक वर्कशॉप घेता, मास्टर क्लास त्याचो आसा. आणि प्रत्येकाक एक उकडीचो मोदक आमी करपाक शिकयतली आणि ती प्रत्येक जाण त्या क्लास भितर एक तरी उकडीचो बरो मोदक करतली. देव बरें करूं. थँक्यू. ओके, सो आतां आमी ओवरऑल सगळें जाणून घेतलें. आणि जर बायलांचो हो जो उत्सव आसा तो पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच खूब म्हणजे तांकां म्हणजे असल्यो ज्यो आसा त्यो भाजयो किंवा असल्यो वेगवेगळ्यो गांवांतल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक खूब आवडटा. आणि जशें आतां आमचे प्रामुख्य म्हणजे मॅडम आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी वेगवेगळे ह्या बायलां खातीर तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मा थ्रू सो म्हणजे मंथली म्हयन्याच्या म्हयन्याक वेगवेगळे वर्कशॉप जे आसा ते तुमच्या मुखार घेवन येतले. जाल्यार अशेच कार्यावळी पळोवपा खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सयत हांव वर्षा आश्वेकर. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी. शुभेच्छूक श्री अमित पाटकार, अध्यक्ष गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती. आयज
गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आणि गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दितां. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दितां. ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुश्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता आनी परत एकदा सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी एंथनी बार्बोजा, वायस प्रेसिडेंट BJP ST मोर्चा, वायस प्रेसिडेंट ऑफ यूथ क्लब ऑफ मानोरा गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी एल्टन डिकॉस्टा, आमदार केपें मतदारसंघ. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छू कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्तांक चवथीची हुनहुनीत परबी. शुभेच्छूक युरी आलेमांव, विरोधी पक्ष फुडारी. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छूक आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छूक आलेक्स रेजिनाल्डो लॉरेन्सो, MLA, कुर्तोरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, चेअरमॅन, गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आदोगाद तारक आरोलकर. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक. समस्त गोंयकारांक आनी सगळे आमचे आल्दोना मतदारसंघाच्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. मागता लॉर्ड गणेशा कडेन की ताणें आपलो आशिर्वाद सगळ्यांचो दवरचो आनी सूख समाधान आनी बरें आरोग्य सगळ्या लोकांचेर दिवचें. हॅपी गणेश टू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो आणि शिवोले मतदारसंघाची आमदार दिलायला लोबो. सगळे गोंयकारांक चवथीची हुनहुनीत परबी. Wishing you all a very happy Ganesh Chaturthi. On this auspicious day, may Lord Ganesha shower his blessings over you and your entire family. Let us all celebrate this festival with the true spirit of joy and togetherness. Ganpati Bappa Moria. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी विकास प्रभुदेसाय. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया. केन्ना हे चवथीचे 5 दीस सोंपत आयले कळोकूच ना. आता ह्याच वातावरणात फुडल्या वर्सा गणपतीक आव्हान दीत गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया म्हणीत आयच्या ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारूया हेडलायन्साचेर. नोकर भरते खातीर पयशे घेतला जाल्यार सिद्ध करचे बाबुशाचे आवाहन. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. उत्पल म्हणटा मुख्यमंत्र्यान करची कारवाय. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसाक सवाशीण बायलांनी केले गौरी पुजन. सत्तरी आनी दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. सारमनो स्टॉक फेरी सेवा ढळमळीत. 2च फेरीबोटी आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल. फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून सांगून लोक थकले. आता तरी सरकारान दोळे उगडचे आणि फेरी सेवा बरी दिवची म्हणून प्रवाशांची मागणी. माजोर्डेच्या फिडल पेरेरान 50 परस चड सुण्या मांजरांक दिला आलाशिरो. फाटली 20 वर्सां जाली फिडल ह्या सुण्यांची घेता कुयदाद. कला मोडटा धर्म आणि जाती भेदाच्यो वण्टी. कालांगूटचो मिल्टन गणपतीचे फेटे बांदपाक फामाद. गोमंतक टीव्हीचो स्पेशल रिपोर्ट. देशात सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकारान सादूर रावपाचो इशारो. आणि आता खबरो विस्तारांत. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसायान केल्लो. LDC पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदले एक्काय मनशा कडेन आपणे पयशे मागला जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आव्हान मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्र्यान सखोल चवकशी करची अशी उत्पल पर्रीकारान मागणी केल्या. एक म्हजे म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साउथ कलेक्टरेटान LDCचे पोस्ट येयल्ले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्किल टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. जाल्यार प्रीमॅच्युअर बेबी जावं 7 म्हयन्यान. ते कशें जावं? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. This is what is the preliminary unverified reports, complaints that have come to me. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजे सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो BJPचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज आहा.
आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा, खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताच्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हजे कडेन कंप्लेंट आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाली, आतां 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकारांक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता. सर, विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक टीव्ही. सर, विजयांनी आयज एक एलिगेशन केला, म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे LDC पोस्ट आहा पळय त्या LDC पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून पैसे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो, आणि ते बद्दल तेणी अशें उलयला. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट विजय इज अ फ्रेंड ऑफ माइन. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about 2 also. One fellow that anyone has taken money. Okay, just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegations and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes, this is very. I'm just telling you in very clear terms. That if, see, I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. Yes. Where someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. LDC पोस्टावयल्यान मंत्री बाबुशाचेर जाल्ले आरोप किंवा हेर बेकायदेशीर गजाली कांय नव्यो न्हय अशें उत्पल पर्रीकार म्हणटा. हाचो परिणाम मात भाजप पक्षाचेर जाता, ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हाचेर सखोल चवकशी करची अशी मागणी उत्पल पर्रीकारान केल्या. बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान इरेग्युलरिटीज किंवा इलिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून दॅट इज नॉट सरप्रायझींग. पण हे कितें आसा पळय ते म्हणून इन्वेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हे येवंक जाय. खरें काय रे पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क दॅट लेडी म्हणटा कितेंय काम आसलें. सो हें जातलें एक क्वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन हेचो सोर्स ना पण आयकपाक आयिल्ले अश्यो गजाली जाता म्हणून. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश आनी जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय ताच्या खातीर हाच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. म्हणून हें इन्वेस्टिगेट जावन चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन वील अप्रिशिएट. आतां ही शूड बी शक्यतो सरकारान पुलाची सोय करची हे अत्यंत गरजेचं आहे. आणि या ठिकाणातून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर 7 मास ह्या रस्त्यार वेगवेगळ्या लायन लागतात, फेरी मेळना आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा. ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करता दोनूच पर्याय आहा. एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची, त्याच बरोबर पुलाची सोय करची अशें आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हटल्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयले. दर वर्सा चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पुजन जाता. पळयात गौरी पुजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट.
गोयच्या दिवचल तशेंच सत्तरीतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पूजन परंपरेप्रमाण उमेदीन मनयलें. सकाळीं उठून सगळीं सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसांत उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरीतल्या वेळूस, मासोर्डे, कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हे गौरी पूजन केलें. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आनी दुबासे आनी हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पूजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो. ह्या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पूजन केलें. बायलांनी हौशे भरून ते देवाक दवरले. सगळे कडेन ह्या गौरी पूजनाची उमेद फाकिल्ली. वाळशी गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी ना ती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरात देवी घेवन वयता आनी थंय घरा व्हरून कितें करता? घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता, पाटार तांदूळ घातलेले आसता, हळद पिजर घातलेले आसता, तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता, तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर होशे वांटूंक सुरवात करता. मागीर सांजचे हे करता. सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. मागीर म्हाका एक सांग पळय, हांगा वाळशी गांवांतले देवी कितली वर्सांची परंपरा आसतली? कमीत कमी 100च्या वयर गेली आसतली. म्हणजे चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. म्हणजे सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर भाजी भाकरी वाडटा. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात. हांगा तळेश्वरा कडेन आनी मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटली 20 वर्सां माजोर्डेचे फिडल पेरेरा हे वाठारांतल्या सुणी माजरां खातीर मसिहा थारला. ताणें स्वताच्या घरात 50 परस चड सुणी माजरां पोसल्यात. पळयात खासा रिपोर्ट. मनीस आपल्यो वेदना उलोवन व्यक्त करपाक शकता, मात मोनजातींक कोणाचो तरी आदार हो लागताच. मनशाच्या रुपान जेन्ना तांकां हो आदार मेळटा तेन्ना ह्या मोनजाती परस चड विश्वासू आनी मनशांक जीव लावपी कोणूच आसना. घरांत पोशिल्ले सुणी माजरांची आमी जीव ओतून कुयदाद घेतात. तांकां सदांच जेवण खाण दितात. मात जी सुणी रस्त्यार भटकतात तांकां आलाशिरो दिवपी तांचो असो कोणूच आसना. मडगांव वाठारांतल्या भटकी सुण्यांक तांचो आदार माजोड्डेच्या फिडल पेरेराच्या रुपान मेळ्ळा. हे फिडल पेरेरा फाटली 20 वर्सां जाली ते स्वखोशेन रस्त्यावेल्या सुण्यांक तशेंच माजरांची कुयदाद घेता. ताणें ताच्या घरा सुमार 54 सुणी आनी 38 माजरांक आलाशिरो दिला. आतां ऑलमोस्ट 54 आहाय. कितली? 54 डॉग्स and 38 cats I have got along with the kittens and I have almost 9 puppies I have got. So हेय बी म्हाका फिश मार्केटां मेळ्ळले ते हांवें घेवन येयले and they were very small. There was no mother
सो दे वर एक्चुअली फिडींग दिवपा पडटा तांकां आनी दोर देखून ओपन जावं नाय. सो तांकां हांवें हाडलें मागीर बिकॉज आय हॅड अ कॉल फ्रॉम समवन स्टेटिंग दॅट द पपीज आर लेफ्ट एंड देन आय वेंट एंड आय पिक देम अप. सो हांव आणा ती चड जालें. थोडी एडॉप्शना वयताय, थोडी वचनाय. सो आय प्रोवायड देम द फूड, स्टेरिलायजेशन आनी स्टेरिलायज करून मागीर एडॉप्शनाक घाता. वच जावं वताय हांव स्टेरिलायज फ्री करून दिता, मेडिकेशन दिता वो वॅक्सीन मान दिता. सो तेदो एडॉप्शना वयताय थोडी, वच जावं वचनाय. सो वचनाय तांकां आमचे कडेन आसताय मागीर. दीस आर ऑल इंडीज, ऑल लोकल डॉग्स. मुकोडे एकलेंय सूण ना जे ब्रिडेड आहा. सुदैवान म्हाका सदांच म्हज्या शेजाऱ्यांचो हातभार मेळटा. तशेंच कांय खाजगी NGO लेगीत खूब मजत करतात अशें फिडोल सांगता. घरात पोशिल्ल्या सुणे माजरां सयत फिडोल बेताळबाटी, सेरावली, कोलवा, सेनालबाटी वाठारांतल्या सुण्यांकूय जेवण दिता. My neighbors are also very helpful and kind like that, and there is always a assistance and help from few NGOs that has helped me, like JWD and PFA. Them help kelo ha maka sterilize korpa, and yeah, few donation here and there that I provide to the NGOs so that they can help me in the near future too. So whatever I can, like mojodan moko ki zat tesh ko now help kota tenka like medication wise or feeding wise. I don't only take care of these dogs, but then I feed like Bethel Bathim, Steraulim, Kolva, Senal Bathim. So I go up till Hollywood that side to feed them. And it gets difficult at times, but then more difficulties is when it is raining. पावसा मातशें डिफिकल्ट जाता. वचोन तेंक हिंगसोन तेंक फीड कर. आनी ती कितें जाता ती बायलां येनाय जेवपाक. कितें घात जाल्यार देखून जेवण घात जाल्यार येनाय कित्याक बिकॉज दे हायड. पेडिग्री घाता, देन रायस आय पुट, करी पीसीस हाडटा. सो ते मिक्स कोता आनी एवरी डे म्हाका अरावंड 30-40 किलोज लागता ही करी पीस. सो ते हांव रायसा मिक्स कोता आनी वन टायम पेडिग्री दिता. सो आतां ते रायस पेडिग्री हे करी पीस घेवन कंटेनर घेवन आनी कांय घेवन भोंवपा येना. सो 1-2 बॅग दवरली बायकाचे, फिडींग केलें सगळें येयलें. सो आउटसायड आय मोस्टली पूट पेडिग्री फॉर द डॉग्स वीच आर देयर ऑन द रोड सायड. घराको एक टायम पेडिग्री दिता, एक टायम रायस आनी करी पीसीस मिक्स करून दिता. घरात पोशिल्ले 54 सुणी आणि 38 माजरां मदीं 2 कुड्डे सुणे आणि 4 कुड्डी माजरां आसात जांची खर कुयदाद घेवची पडटा. सरकारान लेगीत रस्त्यावेल्या अशा सुण्यांक खातीर पावलां उबारूंक जाय. तशेंच 24 तास एक शेल्टर किंवा हॉस्पिटलाची सोय उपलब्ध करून दिवची असो उलो फिडलान सरकाराक मारला. I have another dog which has an amputated leg, can't walk, so that's in the cage. I have another 2 more blind dogs which are in. I have 4 kittens which are blind, they can't see. So eso suni mazra कोण नाय care घेवपा. So eso केसी गव्हर्मेंटान लायक तारो घेवपा जावो की ओके एक डिटर्मिन पूण कोत्तलो कितें जाल्यार स्टे डॉग्सां म्हाकाय डिफिकल्ट जाता एक फावटी तेंक तें फूड प्रोवायड करपा वो तेंक एक शेल्टर प्रोवायड करपा. बिकॉज मोस्ट ऑफ द शेल्टर्स वॉट दे डू ती मेडिकेट कोत्ताय आनी कोत्तून धाडटाय. ती दवरूं सोदनाय. मोस्ट मिनींग ऑल द शेल्टर्स खूंय म्हूण दोतोरलीं ती आनी कितू सुणी म्हूण दोतोरलीं कित्याक एवरी डे तेंकां येयीत आसताय केसीस. सो हांव घेवन गेल जाल्यार देखून ती दोताय मेडिकेट कोताय आनी कोतून आनी सोडटाय. सो एश कोण जावपा जाय की सावथाक एक प्लेस आसपा जाय वेरीन वी कॅन कीप दीस पर्टिक्युलर डॉग्स लायक पपीज और देर आर डॉग्स वीच आर ओल्ड दे कांट वॉक. There are few dogs which need medication. There are few dogs which has no leg, which are blind, which can't walk, which has health issues. So in such cases, we need 24/7 एक आसपा जाय एक clinic or एक vet दवरपा जावो with a ample of space for the dogs. And not only dogs, there are cats, there are kettles रस्त्याचे. There are accidents that are taking place. So हे तर care घेयले न्हू, then this place will be a beautiful place to live in. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. सरकारान सुरू केल्ल्या ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉल सेंटरांतल्यान आतां मेरेन 2350 गुरवार बायलांक भलायकेचे आनी जतनायेचे सल्ले दिल्यात. हाय रिस्क आशिल्ल्या गुरवार बायलांक फोना वरवीं आधार आनी योग्य भलायकेचे सल्ले दिवपाक 2023च्यान नोव्हेंबर म्हयन्याच्यान भलायकी खात्या वतीन हे ECD कॉल सेंटर सुरू आसा. ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्डहूड डेव्हलपमेंट हें एक प्रकारचें कॉल सेंटर आसा. तेतून भितर आमी जे हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज आसा
त्यांची प्रेग्नन्सीक भितर तांकां एनिमिया आसूंक शकता किंवा त्यांचें प्रेशर वाडिल्लें आसूंक शकता, त्यांचें ऑलरेडी पयलीं ऑपरेशन केल्लें आसता भुरग्यांचें. सो ऑल दीस आर हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज. सो हें कॉल सेंटर जातून आमी ह्या सगळ्या पेशंटांक फोन करतात आनी तांकां तेंचे दुयेंसा बद्दल जानकारी दितात, तांकां तेमी कितें करूंक जाय, तेंचे सिमटम्स कितें, जर हाय रिस्क प्रेग्नन्सी जर प्रॉब्लम्स कितें आसा जाल्यार तांकां कितें करपाक जाय तें सगळें आमी तांकां जाणून दितात. इट इन्क्लूड्स तेंची डायट, इट इन्क्लूड्स तेंची चॅकअप, इट इन्क्लूड्स तेंचे सिमटम्स एंड सायन्स, जे रेड फ्लॅग सायन्स जे आसतात ते तांकां सो दॅट दे कॅन एट द अर्लियस्ट टेक केअर. ECD हें आमचें गेल्या त्या वर्सा नोव्हेंबराच्यान सुरू केलें. ग्लोबल हेल्थ मिनिस्टरान तेणी हें सुरवात केल्या आनी हें एक कॉल सेंटर जावन आसा जातून भितर आमी कॉल करता. एट द सेम टायम जर ते हाय रिस्क प्रेग्नन्सीक जर फोन करून विचारपाक जाय जाल्यार ती पद्दत आसा भितर. तेतून ते 104 ह्या नंबराचेर कॉल करतात आनी तांकां ती जानकारी मेळटा. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार हे नंबर्स कितें आसा. लास्ट जुलयाक आमी अरावंड 463 हांकां कॉल केल्लो आसा. तेतूंतले आमी 316 जाणां एडवायज केला. सो द पर्सेंटेज क्वायट हाय. ऑलमोस्ट ओवरऑल आमी 2350 आज सुद्दां हांकां एडवायज दिल्लो आसा आनी 4773 ह्या लोकांक आमी बायलांक आमी कॉल केल्लो आसा. सो इट्स अमाउंटींग अरावंड 50% क्रॉस. सो लक्ष इनिशिएटीव हें एक्चुली मिनिस्ट्रीनूच काडिल्लें आसा. सर्विसीस फक्त दिल्यो म्हणून जायना, ताका एक प्रकारची क्वॉलिटी सर्विसीस दिवपाक जाय. सो ते पब्लीक सेक्टरान येवचे आनी चड करून डिलिव्हरी सर्विसीसां खातीर ते आसचे. ताका आवय आनी भुरगीं मदर एंड चायल्ड सर्विसीस त्या खातीर लक्ष हें इनिशियली डेवलप जाल्लें. सो आमच्या गोंयांत सद्याक नॅशनली सर्टिफायड 3 फॅसिलिटीज आसात. एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SDH फोंडा. सो ह्या तिनूय फॅसिलिटींतल्यान तांचे लेबर रूम्स आनी मॅटर्निटी ओटी म्हणजे ज्या जाग्यार आमी डिलिव्हरी सर्विसीस आनी सिझेरियन फॅसिलिटीज ज्यो दितात. सो ही सगळे डिपार्टमेंट्स आर नॅशनली सर्टिफायड एंड द स्कोर इज व्हेरी हाय कंपेर्ड टू द नॅशनल लेवल. मोर दॅन 95% स्कोर मेळिल्लो आसा ह्या तिनूय सेंटरांक. चवथ ही उमेदीची तितकीच सगळ्या जाती धर्मांतल्या लोकांक एकठांय हाडपी परब आसा. गणेशोत्सव मंडळाच्या माध्यमांतल्यान चवथीची उमेद आनी एकचार आनीकूय वाडचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें म्हटलें. दिवचाच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या मंगलमुर्ती गणरायाचें दर्शन घेतल्या उपरांत मुख्यमंत्री उलयताले. गणेशोत्सव मंडळाच्या माध्यमांतल्यान चवथीची उमेद आनी एकचार आनीकूय वाडचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें म्हटलें. मंगळारा राती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें दिवचलच्या भौशीक गणपतीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार तांचे वांगडा आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी हेर हजर आशिल्ले. गणपतीचें दर्शन घेतल्या उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कांय वेळ मंडळाच्या कावंटराचेर बसून लॉटरी विक्री लेगीत केली. उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मेणकुऱ्या वचून आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्या घरच्या गणपतीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे लेगीत हजर आशिल्ले. दर्शन घेवपा खातीर म्हणजे बरोबर सेंट्रलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हे बाकीचे मंडळाचे सगळे अध्यक्ष पदाधिकारी कावन्सिलर चेअरपर्सन सगळे जाण हाजीर आसा. सगळ्यात पयल्यान पयली उजरकार कितें वर्सां सार्वजनीक गणेशोत्सव मोठ्या उत्सवान 11 दीस करता. 11 दीस वेगवेगळे सामाजीक सांस्कृतीक कार्यक्रमूय लोकां खातीर हांगासर आयोजीत करता. खूब बरें दिसता. एक उत्सवाच्या वातावरणात भितरले तालुक्यात एक बरें वातावरण निर्मिती आसा. आयच्या सार्वजनीक गणेशोत्सवाच्या सगळ्या जाणांक शुभेच्छा. अशाच पद्दतीन व्हडा उत्सवात आपलो सार्वजनीक गणेशोत्सव मनोवचो ह्या बॅनराच्या सकयल आमी जशें म्हणटा की इनरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी आनी इनरिस्पेक्टीव ऑफ द जात आनी धर्म सगळे लोक ह्या बॅनराच्या सकयल एकत्र येवचे आनी तांच्यानी गांवांतलो उत्सव हो खूब व्हड उत्सव हो मनोवचो इतकेंच म्हाका गणपती बाप्पा. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. तर हे आशिल्ले गोमंतकाचे दनपारचे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरां. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमुर्ती मोरया.
समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे भरीत परबी शुभेच्छूक श्री अमित पाटकार, अध्यक्ष गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती. आज गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आणि गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दितां. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दितां. ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुश्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता आनी परत एकदा सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी एंथनी बार्बोजा, वायस प्रेसिडेंट बीजेपी एसटी मोर्चा, वायस प्रेसिडेंट ऑफ यूथ क्लब ऑफ मानोरा गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी एल्टन डिकॉस्टा, आमदार केपें मतदारसंघ. तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली की रान भाजयो ह्यो आमकां थोडक्यातूच खबर आसा, पूण तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान तुमचे खातीर सगळ्या बायलांक खातीर म्हणजे वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो जाणून घेवपा खातीर हो जो मास्टर क्लास आसा तो तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळ्यां खातीर उपस्थित केल्लेलो आसा. आनी म्हणजे फक्त रान भाजयोच न्हय तर वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन आमी हे जे आसा ते मास्टर क्लासीस घेवन येतली जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमी आतां हांगासरलें जे वातावरण आसा तें तुमच्या मुखार आमी दवरता. तें म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं ह्यो ज्यो रान भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे लोकां मेरेन पावोवपा खातीर काणकोण खोतीगांव साकून जी बायलां आसा ती हांगासर सगळ्यो वेगवेगळ्यो तरेतरेच्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो घेवन आयल्या आनी हांगासरली सगळ्या बायलांनी आतां ताची पळोवपा खातीर सुरवातूच केल्या. जाल्यार सगळ्यात पयलीं जर आमी कॅमेरा हांगासर घुंवडायलो जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता हांगासर सगळ्या बायलांनी हे ज्यो भाजयो आसा ते घेवपाक आसतल्यो किंवा पळोवपाक सुरवात केलेली आसा. सगळ्यात पयलीं आमी वचून विचारुया तांकां की म्हणजे ह्यो ज्यो रान भाजयो आसा ते तेंची सगळ्यांची नांवां म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा काय ना तेजो पयलीं आमी नियाळ घेवया. आतां हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर आमकां वेगवेगळे लाडू आसतले किंवा पुरणपोळ्यो कड्डण सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. मॅडम आमकां सांगा तुमी हे जे वर्कशॉपाक हांगासर येयला कितें म्हत्वाचें म्हणल्यार तुमी कितें शिकली? ना हांवें केन्नाच अशें भितर पळोवना, गांवां वचून हें नकळो हांव कितें म्हणून अशी भाजी बिजी मेळटा म्हणून हांवें नॉर्मल कितें भाजी मस्का भाजी म्हण दुसरी किल्ल हें मेळटा तें आमी घेतात. पूण हें बाबा तरेचे आहा ते फर्स्ट टायम पळयल्या. म्हणजे हांगासर तुमी पळोवंक नाशिल्ल्यो तुमकां भाजयो दिसल्या न्हू, तेंची नांवां बी जाणून घेतल्या तुमी? हय थोडी घेतल्या हांवें, पण म्हाका तकलें व्हडलेशीं तितली नांवां कळना. तें आनी एक ताणें कितें तरी दाखयलां पळय तें तर केन्नाच पळोवना. आमी आतां तितली जाणटी जाल्या म्हणल्यार पळोवनाशिल्लें तातूंत. आतां पळोवया कितें म्हणटा तें नवें नवें कितें. हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार हांगा रांदून सुद्दां दाखयता. सो म्हणजे कितें तुमी घरा कडेन हांगासरली भाजी व्हरोन करपाची बीन? हय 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 म्हाका हें पळय किल्ल हांवें किशिलोच घेतला, तुका वावर ना. हय आं ओके. हो म्हणजे हे ओवरऑल जर तुमी मास्टर क्लासा बद्दल सांगचे जाल्यार कितें सांगता? हें खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट कळपा जाय लोकां भितर कितें भाजी. आमी हांगा शहरां रावून आमकां कांय खबर ना. ताचे फुडें आमी वचुया. आमची काकी हांगासर म्हाका दिसता पळय जॅगरी घेतना दिश्टी पडटा. काकी तुमचें नांव कितें? स्मिता तांबा.
तुम्ही आता ह्या वर्कशॉपाक आयल्या कितें शिकली हांगासर? एक म्हणजे म्हाका मैत्रिणी मेळ्ळ्यो नव्यो कळ्ळें, उलोवपाक मेळ्ळें, ताजे कडल्यान म्हाका नवीन रेसिपीज आयकुपाक मेळ्ळ्यो, हांवें ताका म्हज्यो रेसिपीज सांगल्यो आनीक हे आतां गांवठी पळय जें कितें आसा ते घेवपाक मेळ्ळें, ते नवीन कशें करतात. हय, आमी जशें करतात तशें ती करिनात, तांचें मातशें वेगळें जाता, आमचें वेगळें जाता. आनी हांगासर रानभाजयेचो मेन म्हटल्यार रानभाजयेचो वर्कशॉप आसा. तुमी हांगासर रानभाजयो खंयच्यो ज्यो पळोवंक नाशिल्ल्यो त्यो पळयल्यो? एक्चुली खरें म्हणचें जाल्यार हांव सगळ्यो भाजयो पळयल्या. कारण कितें जाता, आमच्या घरान ज्यो सुनो येतात, आमच्यो भयणी वतात काणकोणां बीन, ताका लागून हांव वळखता. फक्त ह्यो गोश्टी पळय आसा न्ही, हे आतां हे गोड ते नवीन. कसले गोड घेतला तुमी? ते शुगर केन गोड केला न्ही ताणें सांगलें पळय ते आतां टेस्ट करून पळोवपाचें. जर बरें लागले, बरें लागतलें, तातूंत दुबावूच ना. आनी दुसरे तांचे लाडू घेतले हांवें. एक लाडू घेतला ते तातूंत सगळें मिक्स आसा खंय, तशें आमी केन्ना करिनात आनी खंय मेळय ना तशें. सगळें मिक्स म्हणजे सगळीं कड्डणां मिक्स करून लाडू करतात न्ही, तशें खंय मेळना. दुसरे तांगेले ते उकडे तांदळाचे लाडू आसात, तांचे जशें जाता तशें आमचें जायना. आमी कितें करतात, तव्याचेर भाजतात न्ही, ती तव्याचेर भाजनात, तांचे भाजप वेगळें आसता. सो हांगासर येवन तुमकां वेगवेगळे खूप फायदो जालो. आतां आमी हांगासर फुडें वचया आनी ही ज्यो भाजयो ज्यो आसात त्यो आमी जाणून घेया, कित्याक आमी सुद्दां हांगासर वेगवेगळ्यो भाजयो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. कारण म्हटल्यार आमी थोडेच भाजयांची नांवां जाणात. आमी हांगासरले आतां एक काकी न्ही पळय सर, म्हाका दिसता तिणी आतां हांगासरले सगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो टेस्ट करपा खातीर सुद्दां तांच्यांनी म्हणजे खोतीगांवची जी बायलां आयल्या तांच्यांनी घरा कडल्यान आपले जे भाजयो ज्यो आसा त्यो करून हाडल्या आनी लोकां मेरेन म्हणजे तेंची टेस्ट कशी आसता ही सुद्दां जाणा जावपा खातीर तांच्यांनी भाजयो करून हाडल्या. जाल्यार आमी म्हणजे हांगासर ज्या बायलांनी ह्यो भाजयो ज्यो आसा खाल्लेल्यो आसा ते तांकां विचारया की तांची टेस्ट कशी आसा ती. मॅडम तुमी हांगासर आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या, सो तुमी आतां भाजयो खाताना सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. सो तुमकां ह्या भाजयेंतली सगळ्या भाजयांची नांवां खबर आसा? नाही, सगळ्यांची भाजी अजून खबर ना. ओके, खंयची एक तरी खबर आसतली? हे पातेची भाजी आणि एक कुड्डुकीची भाजी. सो तुमी आतां ह्यो भाजयो सगळ्यो टेस्ट केल्यो? हय. खंयची भाजी तुमकां चडान चड बरी लागली? म्हाका हे आता जे केले ते बरी लागता, कारण हांवें पयले सगळे प्रोसेस म्हणून. पूण आतां तुमी हांगासरल्यो भाजयो ज्यो आहा त्यो व्हरोन बीन कितें म्हणजे ट्राय करपाची बीन आसा? तुमी खंयची भाजी घेतल्या, खंयची? आता याद ना. म्हणजे नवीनूच आसा तुमचे खातीर? हय, नवीन आसा. तुमचें नांव कितें? निष्ठा. जाल्यार आमी आतां पळयलें की ह्या म्हणजे थोड्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो भाजयांची नांवां सुद्दां म्हणजे लोकां मेरेन म्हणजे गांवांतल्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो लोकां मेरेन आजून मेरेन पावोंक नाशिल्ल्या कारणान थोड्या लोकांक तांची नांवां सुद्दां खबर ना. पूण आमी आनीक म्हणजे बायलां आसा भरपूर आसा तांचे कडेन वचून जाणून घेवया की तांच्यांनी ह्यो ज्यो भाजयो टेस्ट करपाक दिल्या ती खंयची भाजी खावंक नाशिल्ली आजून मेरेन आनी तांकां ते भाजये बद्दल खबर सुद्दां नाशिल्ली. आमी हांगासर वचुया. हांगासर आमकां सगळी बायलां हे बसून खाताना दिश्टी पडटा. सो तांचे कडल्यान जाणून घेवया की ज्यो भाजयो ती खातात त्यांची तांकां नांवां खबर आसा किंवा तेंच्यांनी ही पयली टेस्ट केल्ली काय ना तेजी आमी जाणून घेवया. मॅडम आमकां सांगात की तुमी आतां हांगासर ह्यो सगळ्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो टेस्ट करून पळयल्यो, सगळ्यात भाजी तुमकां खंयची आवडली आनी जी भाजी तुमी खाल्ली म्हणजे खुबश्यो भाजयो आसा तुमच्या ताटान, खंयची तुमी ह्यान पयलीं केन्नाच भाजी खावंक नाशिल्ली? हांवें सगळी भाजी खाल्या, पूण आतां ती भाजी केल्या पळय ती मातशी हांवें फर्स्ट टायम खाला. आतां तुमकां करून दाखयली ती कितें ते पातीची भाजी काय कितें म्हणलें तेणी, ती पावसाकच मेळटा खंय. तुमी आतां ती खावन पळयली, कशी आसा टेस्ट? कशी आसा? टेस्ट बरो आसा आनी हांवें ती फर्स्ट टायम खाला. सो तुमी आतां ज्यो ताटान भाजयो त्यो सगळ्यो जाणात? जाणा म्हणल्यार थोडी खाल्या हांवें, पूण थोडी खाल्ली नासल्यो. किल्ल मागीर मस्काची भाजी, तेरो ते खाला आनीक किल्ल बी खाला.
पूण आयची आतां केली ती भाजी आनी कसली तरी तेणे एक वेगळी एक हे गोड आसा ती भाजी, पूण तिची नांव म्हाका खबर ना. ती ह्यान पयलीं पळयल्ली? ना पळयली ना, फर्स्ट टायम पळयला. गोड आसा भाजी ती. सो ओवरऑल जर आमी पळयत जाल्यार हो तुमकां वर्कशॉप कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? खूब म्हत्वाचो आसा आनी आयज काल सगळे गांवठी भाजी सोडून भायली भाजी खाता न्ही, त्याचे खातीर ह्यो सगळ्यांनी गांवठी भाजी घेवपाच्यो आनी खावपाच्यो अशें म्हाका दिसता. हांव रुपाचारी, हांव काणकोणचें पूण म्हाका पणजी दिला, चिमला रावता. जर तुम्ही काणकोणची जाल्यार तुम्ही सांगचे की म्हणजे काणकोण जो वाठार आसा तो गांवगिरो वाठार असो आमकां, आनी पणजे तुम्ही म्हणजे सारकी ऑपोजीट जाल्यात, म्हणजे पणजे वाठारान आयल्यात. कितें म्हणजे वेगळें अशें तुमकां कितें दिसता? वेगळें अशें दिसता म्हणल्यार हांगा सगळें रेडीमेड न्ही, आनी आमची त्या सायडीन काणकोणच्या भागान सगळें अशें गांवठी सगळें मेळटा. आनीक हांव बी केन्ना अशें घरान करता भुरग्यां खातीर, पूण भुरगीं चड आतां भाजी सगळ्यो भायल्योच खावपाक सोदता आनी ह्यो हांव खाता आनी म्हाजो मिस्टर बी खाता. थँक्यू. ओके, सो आमी ह्या काकी कडल्यान जाणून घेवया की तेंच्यांनी खंयच्यो खंयच्यो भाजयो खाल्ल्या आनी खंयच्यो भाजयो खावंक ना, ताचे कडल्यान हे काकी कडल्यान. काकी तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सुषमा च्यारी. तुमच्या ताटान ज्यो भाजयो आसा ते भाजयांची सगळ्या भाजयांची तुमकां नांवां खबर आसा? मोरलेस खबर आसा. म्हणजे ही ताळखुळ्याची भाजी ही आतां तेंच्यांनी सांगल्या पाती म्हणून सांगल्या, आनी किल्लाची, आनी ही तेंच्यांनी आतां एक्सप्लेन केला न्ही फाराची म्हणून तिजी भाजी. आनी हे आतां तांचे कडल्यान मेळ्ळा म्हाका थोडी नॉलेज, चडशी नॉलेज. बाकीच्यो आमी किल्ल, ताळखुळो, मागीर तेरे बिरे आमी करून खाता कळ्ळें. बट ओवरऑल हे वर्कशॉप एकदम बरें, कित्याक हें सगळें न्यूट्रिशनल. ह्यो पाल्यो भाजयो बी आसात पळय त्यो खरें म्हणल्यार दे आर व्हेरी रीच इन विटामीन ए, फॉलीक एसीड बी म्हणटा ते सगळें भितून आसतलें, न्यूट्रिशनल सगळें. म्हणजे जास्तीत जास्त पाल्यो भाजयान आमचे डायबिटीज जावं कामीण बी म्हणटा ती खंय बरी जाता अशें जाणटेले सांगतात आयकलां. एक्चुली खरेंच वर्कशॉप म्हाका तरी खूब नॉलेज मेळ्ळी आनी नव्यो रेसिपी बी मेळ्ळ्यो म्हाका करपाक. आतां श्रावणूय आसा, श्रावणान आमी सगळे वेजूच चडशी खाता, सो तेतूनय बीन तुमकां एक हेल्प जातली. हय खुबश्यो रेसिपी बी चोड्यो कळ्ळ्यो म्हाका. त्यो श्रावणान खरें मंडेच्यान स्टार्ट जाता. हें गोडशें हांवें फर्स्ट टायम खालां. ते खंय भिकणां आसता पळय पणसाची, ती उकडून हे काकीन म्हाका सांगलें की ती उकडून तेजे मिक्सरार वांटून खंय करतात. तिणी सांगली म्हाका रेसिपी आतां. सो आय वील ट्राय दीस. हांव खरें ती ट्राय करतलें घरा कडेन. पयलो सोमार न्ही, परवा श्रावणी सोमार भिकणां हांवें फ्रिजान दवरल्या सोलून बीन. हांव नक्कीच ही ट्राय करतलें. ओवरऑल हे वर्कशॉप खरेंच, आनी हांवें पेपरार वाचलें आनी हांव आयलें वर्कशॉप एटेंड करपाक. खरेंच बरें वंडरफूल एक्सपिरियन्स, नायस एक्सपिरियन्स. जाल्यार आतां आमकां हे काकीन सांगलें की आमचे वांगडा ही काकी आसा ती म्हणजे भिकणांचे जे आसा ते गोडशे करपाक तिजे कडल्यान तिणी जी रेसिपी आसा ती रेसिपी करूंक दाखयल्या. जाल्यार आमी तिजे कडल्यानूच जाणून घेवया की हे भिकणांचे जे गोडशे करता ताची रेसिपी कितें आसता ती तिजे कडल्यान जाणून घेवया. काकी तुमचें नांव कितें? संचिता करमली. तुमी खंयसून आयल्या? मेर्शे. काकी म्हणजे आमी आतां सगळ्यां कडल्यान जाणून घेता. ते काकीन आमकां सांगलें की तुमी एक गोडशाची जी रेसिपी आसा म्हणजे भिकणांचे गोडशे कशे करतात, कितें रेसिपी आसा तिची? ती भिकणां पयलीं धुवन बरी उकडून घेवपाची, सोलपाची, मागीर मातशें मिक्सराक काडपाचें. मागीर तातूंत गोड जाय जाल्यार काजू बियो, बदाम आनी रोस नाल्लाचो पिळून घालपाचो आनी वेलची घालपाची. वेलची घालून उकळावपाची. जालें, इतलेंच. आमी जर पळयत जाल्यार चडशी आमी 2-3 गोडशी आसा तीच जाणा जातात, पूण हे एक आसा ते वेगळे. म्हणजे तुमी खंय शिकली हे करपाक? म्हज्या आजे कडच्यान शिकलें. म्हजी आजी त्याच सायडीची, म्हणजे काणकोण आयल्यान बाळ्ळी अण्णे म्हण गांव आसा पळय तो म्हजो गांव. थंय म्हजी आजी हें सगळें करी आनी ती म्हाका शिकयताली सगळें. हें तुवें फुडाराक शिकूंक जाय आनी हें तुवें करूंक जाय म्हणून. सगळ्यो ह्यो भाजयो. आतां ह्यो सगळ्यो भाजयो म्हणजे आमकां जर पळयत जाल्यार ह्या म्हणजे शहरी भागांत केन्नाच पळोवपाक मेळना, पूण हो गोमंतकान वर्कशॉप दवरून कितलो म्हत्वाचो आसा असो तुमकां दिसता? खूब बरें दिसलें म्हाका. हांव फोनाचेर पेपरार पळोवन फोन करून म्हजें नांव नोंदणी करून म्हाका मातशें भुरग्यांक हांगा हाडून पावय म्हणून सांगून हांव आयलां स्पेशली. आनी मागीर म्हाका व्हरपाक येया म्हणून, कित्याक हांव भायर सरना घरांतलें चडशें. हय. म्हणजे हो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो भाजयो
म्हणजे आतां खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळना, पूण ह्यो आतां खंय तरी वर्कशॉप दवरल्या कारणान तुमकां पळोवपाक मेळ्ळें. मेळ्ळें, खूब बरें दिसलें म्हाका हो दवरून, आनी असोच दवरचो कार्यक्रम ही म्हजी इच्छा. वेगवेगळे शिकपाक मेळटा. हय सामकें, जे आमी विसरल्यात पळय ते आतां आमकां परत याद करून दिवपा खातीर बरें पडलें. देव बरें करूं काकी. सर आमी आतां म्हणजे ह्या काकी कडल्यान जे आसा ते गोडशें जाणून घेतले, जाल्यार फुडें सुद्दां आमी वचुया. हांगासर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळे म्हणजे पोळे काडप चालू आसा, वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो करप चालू आसा. जाल्यार ते काकी कडल्यान आमी जाणून घेवया की हांगासर जे आसा ते म्हणजे एक्झॅक्टली ती कितें करता, कसले म्हणजे आतां जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर हे पळय पोळे काडप चालू आसा. काकी तुमचें नांव कितें? माझे नाव सुनीता वेळीप. आमी खोतीगांवच्यान. आतां हो गोमंतकान हांगासर वर्कशॉप दवरला. खोतीगांवची सगळीं जी बायलां आसा ती एकठांय जावन हांगासर म्हणजे ज्यो वेगवेगळ्यो भाजयो आसा त्यो घेवन हांगासर येयल्या. म्हणजे तुमचे कडेन कितले तरेच्यो भाजयो आसा म्हत्वाच्यो? आमचे कडेन आसा तश्यो कितल्याक कडश्यो अश्यो मेळटा, 10 सुद्दां मेळूं शकता. पूण आतां ऑलरेडी आसा 8, 9, 10 बीन आहले आसा आमी. कांद्याची, पातूची, ताकिळो आसा, मागीर तेरा आसा, कुड्डुके भाजी आसा, मागीर मुसगां भाजी आसा, अशें करून खूब तरे भाजी आसात. आतां तुमी आतां ज्यो आसा न्ही त्यो म्हणजे लोकांक खंयच्यो खंयच्यो भाजयो करून दाखयल्या सद्या? करून दाखयले ते तेरो, मागीर कुड्डुके भाजी, ताकिळ्या भाजी, मागीर कील बीन करून दाखयला. आनीक मागीर फारे केल्या, पोळी केल्या, आनीक भिकणाची खीर केल्या, आनी इतले सुद्दां. आमी जर पळयत जाल्यार ही काकी म्हाका दिसता हांगासर आपूण करून पळयता. म्हणजे तुमी काकी हांगासर करून पळयता, म्हणजे तुमी केन्ना म्हणजे अशें बीन केल्या हे तांचे हे न्ही पीठ आतां म्हळ्यार पोळ्या कशे जातात ते तेंचे. तुमी करता ते वेगळे आनी हे अशे वेगळे. हे तेंचे ते उकडे तांदूळ गांवठी तेंचे आनी सोय वाटल्या तातूंत म्हणून ते अशे. हो जो वर्कशॉप दवरला तो तुमकां कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? भाज्यो म्हणजे कितें ते आज आमकां कळ्यो. अदरवायज आमी इतल्यो खाता भाज्यो ह्यो गांवठी भाज्यो आनी तांची पद्दत करपाची एकदम बेस्ट. आनी इतल्यो भाज्यो तुमी केन्ना पळयल्यो बी? केन्नाच पळोवना असल्यो भाज्यो. असो टेस्ट भाज्यांक आसता हें खबरच नाशिल्लें. तुमी आतां कितल्यो भाज्यो टेस्ट केल्यो? आमी आतां तेकातले फारे, कुड्डुकेची, आळू, किल्ल, पातळ भाजी, किल्लाची पातळ भाजी, व्हेरी टेस्टी. खंयची टेस्ट अशी आवडली म्हणजे जी भाजी तुमी खावंक नाशिल्ली ती खाल्ली आनी खंयची टेस्ट आवडली? आळूची आवडली आनी किल्लाची आवडली आनी फारें. तुमी कितें सांगतली म्हणजे हो जो वर्कशॉप दवरला गोमंतकान तो कितलो म्हत्वाचो आसा आमच्या म्हणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो? खूब इम्पॉर्टंट आसा आमचो वर्कशॉप. आमी असल्यो भाज्यो केन्नाच खावंक ना. आमकां आयजूच कळ्ळें असल्यो भाज्यो आसता म्हणून. पण आमी जर बाजारान पळयल्यो जाल्यार तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी इतल्यो करप ही आमकां खबर ना. बाजारान येतात भाज्यो असल्यो, पण आमकां कशें करप हाडून घरा म्हणून आमी ते केन्ना घेवंक वचूंक ना. आयज आमकां ह्या वर्कशॉपा मुळे आमकां कळ्ळें कशें करप तें. आमी फाल्यां बाजारान गेलेले आमी वचून हाडून ते करूंक शकता. आतां आमकां तेंची नांवांय कळ्ळी म्हणून गोमंतकान हे जे येवजिला ते बरें केलां आमच्या खातीर, बायलां खातीर, आनी अशेंच तांच्यांनी करचें. आमी साथ दितली, आमी आसा. हो जो तनिष्कान जो म्हणजे तनिष्का प्लॅटफॉर्मान जो बायलां खातीर वर्कशॉप दवरला तो खऱ्यांनीच सगळ्या बायलां खातीर म्हत्वाचो आसा हें सुद्दां बायलांनी सांगलां. आनी तेंच्यांनी थोड्या बायलांनी अशें सांगलें की वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो आमी आयज मेरेन पळोवंक सुद्दां नाशिल्ले आनी वर्कशॉप दवरल्या कारणान त्या बायलांक ह्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे पळोवपाक मेळ्ळ्यो.
आमी हो सगळो प्रोग्राम जो आसा तो पळयलो, सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतलें की कितली म्हत्वाची म्हणजे हो जो वर्कशॉप आसा तो कितलो म्हत्वाचो आसा. जाल्यार ह्या म्हणजे वर्कशॉपा बद्दल सगळे म्हणजे जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा आमची मॅडम जी तनिष्काची प्रमुख आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की हो जो प्रोग्राम आसा तो बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा. मॅडम, तुमी हो जो प्रोग्राम दवरला तो आमी सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतले. तांकां खरोच म्हणजे जे बायलांक खबर सुद्दां ना त्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो आयज तेंच्यांनी जाणून घेतले. जाल्यार ओवरऑल हो जो प्रोग्राम आसा ताचे बद्दल म्हायती दी. आत्ताचो सीझन, आत्ताचो हंगाम जो आसा तो सगळा पावसाळी रानभाज्यांचो. आणि आमी जेव्हा बाजारांत वतात तेन्ना आमकां अशी इतली तरेतरेची भाजयो रानभाजयो दिसतात, पूण कळना ती कशी करपाची ते. आणि त्या भाजयांची नांव खबर ना आमकां, आणि ते हेल्थ खातीर आरोग्या खातीर कितली बरी आसा तेही आमकां खबर ना. तर जेव्हा हांव खोती गांवांत काम स्टार्ट केलें तनिष्काचें आणि त्या बायलां कडल्यान ही सगळी रानभाजयेची म्हायती कळ्ळी तेन्ना अशें दिसलें की ह्या बायलांक आमी शहरान हाडून शहराच्या बायलां मुखार तांकां ही सगळी म्हायती हे करपाक जाय आमी एका कार्यक्रमांतल्यान. तातूंत हो रानभाजयेचो कार्यक्रम आमी प्लॅन केला. आणि जेन्ना आमी हेची ॲड केली, जाहिरात केली आमी हेची, तेन्ना इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. आणि सगळ्या बायलांच्या फोनाचेर तेच की अरे आमी बाजारान भाजयो पळयतात पूण आमकां ती कळना कशी करपाची, तर तुमी आमकां करून दाखयतली. तर तांकां हय म्हणून सांगलें हांवें. आणि आज तुमी पळयलाच की कितली बायलां आणि कितली उत्साहान आणि कितले तेंचे प्रश्न आशिल्ले प्रत्येक भाजी बद्दल जाणून घेताली ती. आणि होच उद्देश आशिल्लो की बायलांनी हांगा येवन सगळ्या भाजयोचें म्हत्व कितें आसा आरोग्या खातीर आणि ती कशी करपाची आमी. बाजारांत आतां म्हाका दिसता की बायलांक भाजी दिसली जाल्यार ती घेतली, इतले दीस ती घेवपाक मातशी हे करताली, पूण आतां ती जरूर भाजी घेतली आणि घरा करतली ती भाजी. आणि ही भाजी सगळ्यांच्या घरान ताटान आसपा जाय, खावपा जाय, हेच्या खातीरच हो कार्यक्रम आमी दवरला. मॅडम, म्हणजे आता हो जो एक वर्कशॉप जालो तो रानभाजी बद्दल जालो, आनीक फुडें तुमचे कितें वर्कशॉप बीन आसतले? हय, कन्सेप्ट अशी आसा तनिष्का मास्टर क्लासाची की दर म्हयन्याक एक क्लास जातलो. आणि त्या मास्टर क्लास भितर दर म्हयन्याक आमी एक वेगळी युनीक अशी कितें ना कितें तरी वेगळे अशी कला आसूं शकता, मग खावपाचें कितें तरी आसूं शकता, अशें वेगळे आमी बायलांक शिकयतले. आणि त्या सगळ्यांनी एकत्र येवन कितें ना कितें तरी नवें शिकपा जाय, हेचे खातीर हो मास्टर क्लास आसा. तनिष्का मास्टर क्लास म्हणून आमी वर्सभर आतां हो आमी प्रोग्राम करता आणि फुडेंय तो चालू उरतलो. फुडल्या म्हयन्यान आमी उकडीचे मोदक याचो एक वर्कशॉप घेता, मास्टर क्लास त्याचो आसा. आणि प्रत्येकाक एक उकडीचो मोदक आमी करपाक शिकयतली आणि ती प्रत्येक जाण त्या क्लास भितर एक तरी उकडीचो बरो मोदक करतली. देव बरें करूं. थँक्यू. ओके, सो आतां आमी ओवरऑल सगळें जाणून घेतलें. आणि जर बायलांचो हो जो उत्सव आसा तो पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच खूब म्हणजे तांकां म्हणजे असल्यो ज्यो आसा त्यो भाजयो किंवा असल्यो वेगवेगळ्यो गांवांतल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक खूब आवडटा. आणि जशें आतां आमचे प्रामुख्य म्हणजे मॅडम आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी वेगवेगळे ह्या बायलां खातीर तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मा थ्रू सो म्हणजे मंथली म्हयन्याच्या म्हयन्यांक वेगवेगळे वर्कशॉप जे आसा ते तुमच्या मुखार घेवन येतले. जाल्यार अशेच कार्यावळी पळोवपा खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत, हांव वर्षा आश्वेकर. समेस्तांक चवथीची हुनहुनीत परबी. शुभेच्छूक युरी आलेमांव, विरोधी पक्ष फुडारी.
समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी. शुभेच्छूक आलेक्स रेजिनाल्डो लॉरेन्सो, MLA, कुर्तोरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, चेअरमॅन, गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आदोगाद तारक आरोलकर. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक. समस्त गोंयकारांक आनी सगळे आमचे आल्दोना मतदारसंघाच्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. मागता लॉर्ड गणेशा कडेन की ताणें आपलो आशिर्वाद सगळ्यांचेर दवरचो आनी सूख समाधान आनी बरें आरोग्य सगळ्या लोकांचेर दिवचें. हॅपी गणेश टू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो आणि शिवोले मतदारसंघाची आमदार दिलायला लोबो. सगळे गोंयकारांक चवथीची उनोनीत परबी. Wishing you all a very happy Ganesh Chaturthi. On this auspicious day, may Lord Ganesha shower his blessings over you and your entire family. Let us all celebrate this festival with the true spirit of joy and togetherness. Ganpati Bappa Moria. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी विकास प्रभुदेसाय. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुझी याद गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांचे गिराण. गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमचे आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता. भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार. आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता, नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार, घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बे भरीत परबी. गोमंतक टीव्हीच्या सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बे भरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान.
जागतिक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भौमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भौमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भौमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरिंग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक टीव्ही हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना, ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सॅक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा, जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें. आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सॅक्टरान आनी गव्हर्मेंट सॅक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंचे कडेन फायल करची, तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक टीव्ही हांच्या वतीन. तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सॅक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता, ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक टीव्हीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या, त्या बद्दल देव बरें करूं. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया. केन्ना हे चवथीचे 5 दीस सोंपत आयले कळोकूच ना. आतां ह्याच वातावरणांत फुडल्या वर्सा गणपतीक आव्हान दीत गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया म्हणीत आयच्या ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारूया हेडलायन्साचेर. नोकर भरते खातीर पयशे घेतला जाल्यार सिद्ध करचे बाबुशाचें आवाहन. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयांत LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. उत्पल म्हणटा मुख्यमंत्र्यान करची कारवाय. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसाक सवाशीण बायलांनी केलें गौरी पुजन. सत्तरी आनी दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. सारमन स्टॉक फेरी सेवा ढळमळीत. 2च फेरीबोटी आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल. फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून सांगून लोक थकले. आतां तरी सरकारान दोळे उगडचे आनी फेरी सेवा बरी दिवची म्हणून प्रवाशांची मागणी. माजोर्डेच्या फिडल पेरेरान 50 परस चड सुण्या माजरांक दिला आलाशिरो. फाटलीं 20 वर्सां जाली फिडल ह्या सुण्यांची घेता कुयदाद. कला मोडटा धर्म आनी जाती भेदाच्यो वण्टी. कालांगूटचो मिल्टन गणपतीचे फेटे बांदपाक फामाद. गोमंतक टीव्हीचो स्पेशल रिपोर्ट. देशात सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी, हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकारान सादूर रावपाचो इशारो. आनी आतां खबरो विस्तारांत. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयांत LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसायान केल्लो. LDC पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदले एक्काय मनशा कडेन आपणे पयशे मागला जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आव्हान मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्र्यान सखोल चवकशी करची अशी उत्पल पर्रीकारान मागणी केल्या. एक म्हजे म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साऊथ कलेक्टरेटान LDCचे पोस्ट येयल्ले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्कील टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. जाल्यार प्रीमॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. This is what is the preliminary unverified reports, complaints that have come to me. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो.
तो फोन काडना, ताजे सेक्रेटरी फोन काडना, मुखेलमंत्री फोन काडना, आनी ज्यो नोकऱ्यो तो BJPचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हाजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा, खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताज्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हाजे कडेन कंप्लेन आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाली आतां 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकारांक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता म्हणून. सर, विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक TV. येस, टेल मी. सर, विजयांनी आयज एक एलिगेशन केला, म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे LDC पोस्ट आहा पळय त्या LDC पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून पयशे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो, आणि ते बद्दल ताणी अशें उलयला. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, Vijay is a friend of mine. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about 2 also. One fellow. That anyone has taken money. Okay, just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegations and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes. This is very. I'm just telling you in very clear terms. That if I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. Yes. That someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. LDC पोस्टावयल्यान मंत्री बाबुशाचेर जाल्ले आरोप किंवा हेर बेकायदेशीर गजाली कांय नव्यो न्हय अशें उत्पल पर्रीकार म्हणटा. हाचो परिणाम मात भाजप पक्षाचेर जाता, ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हाचेर सखोल चवकशी करची अशी मागणी उत्पल पर्रीकारान केल्या. बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान कितें इरेग्युलरिटीज किंवा इलिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून दॅट इज नॉट सरप्रायझींग. पण हे कितें आसा पळय ते म्हणून इन्वेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हे येवंक जाय खरें काय रे. पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क दॅट लेडी म्हणटा कितेंय काम आसलें. सो हे जातलें एक वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन ताचो सोर्स ना पण आयकपाक आयिल्ले अश्यो गजाली जाता म्हणून. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश आनी जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय हाच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. म्हणून हे इन्वेस्टिगेट जावन चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन वील अप्रिशिएट. सांगता ही शूड बी ड्रॉप्ड की ऑल दीस नेगेटीव थिंग्स हे खंय तरी पार्टेक नुकसान दिता. सो शॉर्ट टर्म बेनिफीट कोणाचो कितें जाता म्हाका खबर ना पण ऑल दीस नेगेटिविटी will have a negative impact. आणि म्हणून एक चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन अँड टेक वॉटेवर म्हणजे हे इन्वेस्टिगेट करपाक घेवंक जाय. हांव जाल्यार ताका काडून उडोवंक जाय केन्नाच्यान म्हणटा. इट वील बी पॉझिटीव थिंग. पीपल वील सपोर्ट. सारमानूच ती टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हणून थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांय ना.
केन्ना तरी आमची ही समस्या सुट्टली काय म्हणून थळावे रावल्यात. ही सरमान स्टॉकावेली फेरी सेवा. ह्या मार्गार खंय फकत 2च फेऱ्यो चलतात, त्योय बी आतां जाणट्यो जाल्यात. देखून बरेच फावटी समस्या निर्माण जाता. फेरीबोटी पोरण्यो जाल्ल्यान अदीं मोडटात आनी हाचो त्रास मागीर प्रवाशांक सोंसचो पडटा. सारमान स्टॉक फेरी सेवा जाग्यार घालात म्हूण थळावे सांगून थकले, मात खंयचे कडेन कांयच ना. हजारांनी प्रवाशी ही फेरी सेवा वापरतात, मात 2 फेऱ्यो आशिल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जातात. एक फेरी बंद पडली जाल्यार तर प्रवाशांचे हाल जातात. वराची वरां रावचे पडटा. कितें म्हूण करपाचे थळावे तकलेर हात मारतात. सरकारान बरे भशेन आमची ही समस्या सोडोवची. ह्या मार्गार आनीक 3 तरी नव्यो फेरीबोटी घालच्यो अशी मागणी प्रवाशी करपाक लागल्यात. आयज आमी ह्या प्लेसीचेर जे आयज उबे आसा ती सारमानस टोंका फेरी. हांगासर कितलीशीच गर्दी जाल्ली आसता. प्रत्येक फावटी हांगासर केन्ना ना केन्ना एक फेरीबोट मोडटा, दुसरी फेरीबोट ती येता म्हणसर एक वर लागता हांगासर, आनी त्या कारणान ह्या लोकांची भरपूर गैरसोय जाता हांगासर. आनी दुसरें तांकां हांगासरले कामाचे परतून वयचे पडटा. त्या खातीर हांगासर 3 फेरीबोटीची गरज आहा. जर तर एक फेरीबोट मोडली जाल्यार तिसरी फेरीबोट आसल्या कारणान ती एक रिजर्व कशी दवरची जावं ती मदीं मदीं चलोवची अशी आमची लोकांची इच्छा आसा. जर तर हे प्रोविजन जायत जाल्यार हे थोडे तरी प्रमाणान लोकांची जी समस्या आहा ती सुट्टली अशी म्हाका दिसता. हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हो लॉंगेस्ट रूट आसल्या कारणान हांगासर जाय तितल्यो गैरसोयी आसा. हांगासर हो रोड पोलीस स्ट्रीप आसा. दुसरें हांगासर पार्किंग सारकें जायना आनी इतली गर्दी जाता. ते गर्दे खातीर आनी लोकांची ही डिफिकल्टी पळोवन घेवन गव्हर्मेंटान ह्या फेरीबोटीचें कितें तरी प्रोविजन करचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हे आतां म्हाका एक सांगपाक, ह्या जलमार्गाचेर सद्या कितल्यो फेरीबोटी चलता? सद्या 2च फेरीबोटी चलता आनी एक जर फेरीबोट मोडली जावं ब्रेकडावन जाली जाल्यार एक फेरीबोट जवळ 1.25 तास घेता. म्हणजे जवळ 1.25 वर घेतात. लोकांक हांगा ताटकळत रावचें पडटा. हेवटेनूय गर्दी तेवटेनूय गर्दी. लोकांक हांगासर कामाक सुद्दां वयताले आनी कामाचे येताले जाल्यार आयज व्हडले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हेजेर जातीन लक्ष घालून स्थानीक आमदारान आमच्या दोतोर CM प्रमोद सावंतान हांगासर जातीन लक्ष घालून ह्या लोकां कडेन मातशें लक्ष दिवचें आनी ज्यो डिफिकल्टी आसा ज्यो कितलीशीच वर्सां जुनाट ह्यो डिफिकल्टी आमी कितलीशीच फावटी पंचायतीन हांगासर थाराव घेवन ह्या फेरीबोटी खातीर आमी मागणी केल्ली, पूण आयज पर्यंत ती पूर्ण जावना. ती ह्या तरी हेच्या निमतान फेरीबोट मोडटा जावं लोकांची हांगासर त्रास पळोवन सरकारान ही मातशी फेरीबोटीची वेवस्था करची हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. आतां आसा त्यो 2 फेरीबोटी कंडिशनान बऱ्यो आहा. आतां ज्यो फेरीबोटी म्हणजे पयलीं पसून आमकां ज्यो फेरीबोटी आसा हांगासर ज्यो फेरीबोटी हांगासर चलता आमी कितले फावटी अपील केल्लेली. RNDक आमी कितले फावटी लेटर धाडलेले की हांगासर ह्यो नव्यो फेरीबोटी घालच्यो. आनी हांगासर हो लॉंग रूट आसल्या कारणान ह्यो एक डेंजरस असो हो रूट की हांगासर ह्यो पोरण्यो फेरी चलच्यो ना. ते नव्यो 2 फेरीबोटीचे प्रोविजन करचे. हे हांगासरले ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो म्हाका दिसता काही प्रमाणान तरी सुट्टल्यो. सारमानस ते टॉप पर्यंत फेरी सेवा सुरू आसा. तर 2 फेरी आसा आनी ह्या 2 फेरी भितरच्यान आनी सरावंडींग एरियेच्यान बरेच लोक शॉर्टकट आहा म्हणून ते फेरयेन वयता. आनी ती फेरयेन गेल्या नंतर लोकांक फोंडा लागीं पडटा, ओल्ड वार पडटा, पोर्तुगेज पडटा, जायते ठिकाणी लोकांक वचपाक लागीं पडटा. आनी ह्यो फेरयेचे मातशें कंडिशन अत्यंत बिगत जाल्या कारणान लोकांची गैरसोय जाता. तेन्ना ह्या फेरयेक 2 फेरी आसात. त्या फेरी आनी घालचे आसतना आनी त्याच बरोबर फुडें येणाऱ्या काळान अशी ट्राफीक भयंकर वाडटली. आतां वाडिल्लीच आसा. तेन्ना शक्यतो सरकारान जाता पुलाची सोय करची हे अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ह्या ठिकाणासून लोक जे येतात अशी गर्दी जातात भितर सारमानस ह्या रस्त्यार की तेका लायन लागता आनी फेरी मेळना. आनी लोक टायमार आपल्या कामाक पावनात जावं परत येतना घरा पावनात. आनी त्यामुळे एकदम गर्दी जावन थंयसर गैरसोय जाल्ली आहा. ही जर सरकारान ही गैरसोय दूर करता 2च फेरी आहा. एक एक्स्ट्रा फेरी वाडोवची, त्याच बरोबर पुलाची सोय करची अशें आमची मागणी आसा सरकारा कडेन. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हटल्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. दर वर्सा चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पुजन जाता. पळयात गौरी पुजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें.
सकाळी उठून सगळी सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसात उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरीतले वेळूस, मासोर्डे, कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हे गौरी पूजन केलें. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आणि धुमाचे आणि हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पूजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो. ह्या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पूजन केलें. बायलांनी हौशे भरून ते देवाक दवरले. सगळे कडेन ह्या गौरी पूजनाची उमेद फाकिल्ली. वाळशी गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी ना ती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरा देवी घेवन वयता आनी थंय घरा व्हरून कितें करता? घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता, पाटार तांदूळ घातलेले आसता, हळद पिजर घातलेले आसता, तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता, तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर हौशे वांटूंक सुरवात करता. मागीर सांजचे हे करता, सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. मागीर म्हाका एक सांग पळय, हांगा वाळशी गांवांत देवी कितली वर्सांची परंपरा आसतली? कमीत कमी 100च्या वयर गेली असता. म्हणजे चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. म्हणजे सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर भाजी भाकरी वाडटात. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात. हांगा तळेश्वराक आनी मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटलीं 20 वर्सां माजोर्डेचे फिडल पेरेरा हे वाठारांतल्या सुणी माजरां खातीर मसिहा थारला. ताणें स्वताच्या घरांत 50 परस चड सुणी माजरां पोसल्यात. पळयात खासा रिपोर्ट. मनीस आपल्यो वेदना उलोवन व्यक्त करपाक शकता, मात मोनजातींक कोणाचो तरी आदार हो लागताच. मनशाच्या रुपान जेन्ना तांकां हो आदार मेळटा तेन्ना ह्या मोनजाती परस चड विश्वासू आनी मनशांक जीव लावपी कोणूच आसना. घरांत पोशिल्ले सुणी माजरांची आमी जीव ओतून कुयदाद घेतात. तांकां सदांच जेवण खाण दितात. मात जी सुणी रस्त्यार भटकतात तांकां आलाशिरो दिवपी तांचो असो कोणूच आसना. मडगांव वाठारांतल्या भटकी सुण्यांक तांचो आदार माजोड्डेच्या फिडल पेरेराच्या रुपान मेळ्ळा. हे फिडल पेरेरा फाटलीं 20 वर्सां जालीं ते स्वखोशेन रस्त्यावेल्या सुण्यांक तशेंच माजरांची कुयदाद घेता. ताणें ताच्या घरा सुमार 54 सुणी आनी 38 माजरांक आलाशिरो दिला. आतां ऑलमोस्ट 54 आहाय. कितली? 54 dogs and 38 cats I have got along with the kittens and I have almost 9 puppies I have got. So हेय बी म्हाका फिश मार्केटां मेळ्ळले ते हांवें घेनेले and they were very small. There was no mother, so they were actually feeding दिवपा पडटा तांकां
आनी दोर देखून ओपन जावं नाय. सो तांकां हांवें हाडलें मागीर बिकॉज आय हॅड अ कॉल फ्रॉम समवन स्टेटिंग दॅट द पपीज आर लेफ्ट एंड देन आय वेंट एंड आय पिक देम अप. सो हांव हाडना ती चड जालें. थोडीं एडॉप्शनां वयताय, थोडीं वचनाय. सो आय प्रोवायड देम द फूड, स्टेरिलायजेशन आनी स्टेरिलायज करून मागीर एडॉप्शनाक घाता. वच जावं वताय हांव स्टेरिलायज फ्री करून दिता, मेडिकेशन दिता वो वॅक्सीन मान दिता. सो तेदो एडॉप्शनां वयताय थोडीं, वच जावं वचनाय. सो वचनाय ताका आमचे कडेन आसताय मागीर. दीस आर ऑल इंडीज, ऑल लोकल डॉग्स. मुकोडे एकलेंय सूण ना जें ब्रिडड आहा. सुदैवान म्हाका सदांच म्हज्या शेजाऱ्यांचो हातभार मेळटा. तशेंच कांय खाजगी NGO लेगीत खूब मजत करतात अशें फिडोल सांगता. घरात पोशिल्ल्या सुणे माजरां सयत फिडोल बेताळबाटी, सेरावली, कोलवा, सेनालबाटी वाठारांतल्या सुण्यांकूय जेवण दिता. My neighbors are also very helpful and kind like that, and there is always a assistant and help from few NGOs that has helped me, like JWD and PFA. Them help kelo ha maka sterilize korpa, and yeah, few donation here and there that I provide to the NGOs so that they can help me in the near future too. So whatever I can, like mujodan muko ki zat tesh ko now help kota tenka like medication wise or feeding wise. I don't only take care of this dogs, but then I feed like Bethel Bathim, Seraulim, Kolva, Senal Bathim. So I go up till Hollywood that side to feed them. And it gets difficult at times, but then more difficulties is when it is raining. पावसा मातशें डिफिकल्ट जाता. वचोन तेंक हिंगसोन तेंक फीड कर. आनी ती कितें जाता ती बायलां येनाय जेवपाक. कितें घात जाल्यार देखून जेवण घात जाल्यार येनाय कित्याकू बिकॉज दे हायड. पेडिग्री घाता, देन रायस आय पूट, करी पीसीस हाडटा. सो ते मिक्स कोता आनी एवरी डे म्हाका अरावंड 30-40 किलोज लागता ही करी पीस. सो ते हांव रायसा मिक्स कोता आनी 1 टायम पेडिग्री दिता. सो आतां ते रायस पेडिग्री हे करी पीस घेवन कंटेनर घेवन आनी कांय घेवन भोंवपा येना. सो 1-2 बॅग दवरली बायकाचे, फिडींग केलें सगळें येयलें. सो आउटसायड आय मोस्टली पूट पेडिग्री फॉर द डॉग्स बीच आर देर ऑन द रोड सायड. घराको 1 टायम पेडिग्री दिता, 1 टायम रायस आनी करी पीसीस मिक्स करून दिता. घरात पोशिल्ले 54 सुणी आणि 38 माजरां मदीं 2 कुड्डे सुणे आणि 4 कुड्डी माजरां आसात जांची खर कुयदाद घेवची पडटा. सरकारान लेगीत रस्त्यावेल्या अशा सुण्यांक खातीर पावलां उबारूंक जाय. तशेंच 24 तास एक शेल्टर किंवा हॉस्पिटलाची सोय उपलब्ध करून दिवची असो उलो फिडलान सरकाराक मारला. I have another dog which has an amputated leg, can't walk, so that's in the cage. I have another 2 more blind dogs which are in. I have 4 kittens which are blind, they can't see. So eso suni mazra कोण नाही care घेवपाक. So eso केसी गव्हर्मेंटान लायक तारो घेवपा जावो की ओके एक डिटर्मिन आपूण कोत्तलो कितें जाल्यार स्टे डॉग्सां. म्हाकाय डिफिकल्ट जाता एक पाटी तांकां तें फूड प्रोवायड करपाक, तांकां एक शेल्टर प्रोवायड करपाक. बिकॉज मोस्ट ऑफ द शेल्टर्स वॉट दे डू, ती मेडिकेट कोत्ताय आनी कोतून धाडटाय, ती दवरूं सोदनाय. मोस्ट मिनींग ऑल द शेल्टर्स खूंय म्हूण दोतोलीं ती आनी कितून सोणी म्हूण दोतोलीं, कित्याक एवरी डे तांकां येयीत आसताय केसीस. सो हांव घेवन गेल जाल्यार देखून ती दोताय, मेडिकेट कोताय आनी कोतून आनी सोडटाय. सो एश कोण जावपा जाय की सावथाक एक प्लेस आसपा जाय वेरीन वी कॅन कीप दीस पर्टिक्युलर डॉग्स लायक पपीज, or there are dogs which are old, they can't walk. There are few dogs which need medication. There are few dogs which has no leg, which are blind, which can't walk, which has health issues. So in such cases we need 24/7 एक आसपा जाय एक क्लिनिक or एक vet दवरपा जावो with a ample of space for the dogs. And not only dogs, there are cats, there are kettles रस्त्याचे, there are accidents that are taking place. So तर care घेयलें न्हू, then this place will be a beautiful place to live in. गोमंतक TV खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकार. सरकारान सुरू केल्ल्या ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉल सेंटरांतल्यान आतां मेरेन 2350 गुरवार बायलांक भलायकेचे आनी जतनायेचे सल्ले दिल्यात. हाय रिस्क आशिल्ल्या गुरवार बायलांक फोना वरवीं आदार आनी योग्य भलायकेचे सल्ले दिवपाक 2023च्यान नोव्हेंबर म्हयन्याच्यान भलायकी खात्या वतीन हे ECD कॉल सेंटर सुरू आसा. ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्डहूड डेव्हलपमेंट हें एक प्रकारचें कॉल सेंटर आसा. तेतून भितर आमी जे हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज आसा तेंची प्रेग्नन्सी भितर तांकां एनिमिया आसूंक शकता किंवा तेंचें प्रेशर वाडिल्लें आसूंक शकता, तेंचे ऑलरेडी
पयलीं ऑपरेशन केल्लें आसता भुरग्यांचें. सो ऑल दीस आर हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज. सो हें कॉल सेंटर ज्या लोक आमी ह्या सगळे पेशंटांक फोन करतात आनी तांकां तेंचे दुयेंसा बद्दल जानकारी दितात, तांकां तेमी कितें करूंक जाय, तेंचे सिमटम्स कितें, जर हाय रिस्क प्रेग्नन्सी जर प्रॉब्लम्स कितें आसा जाल्यार तांकां कितें करपाक जाय तें सगळें आमी तांकां जाणून दितात. इट इन्क्लूड्स तेंची डायट, इट इन्क्लूड्स तेंची चॅकअप, इट इन्क्लूड्स तेंचे सिमटम्स एंड सायन्स, जे रेड फ्लॅग सायन्स जे आसतात ते तांकां सो दॅट दे कॅन एट द अर्लियस्ट टेक केअर. ECD हें आमचें गेल्या त्या वर्सा नोव्हेंबराच्यान सुरू केलें. ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आमचे तेणी हें सुरवात केल्या आनी हें एक कॉल सेंटर जावन आसा जातून भितर आमी कॉल करता. एट द सेम टायम जर ते हाय रिस्क प्रेग्नन्सीक जर फोन करून विचारपाक जाय जाल्यार ती पद्दत आसा तेतून ते 104 ह्या नंबराचेर कॉल करतात आनी तांकां ती जानकारी मेळटा. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार हे नंबर्स कितले आसा. लास्ट जुलयाक आमी अरावंड 463 हांकां कॉल केल्लो आसा. तेतूंतले आमी 316 जाणां एडवायज केला. सो द पर्सेंटेज क्वायट हाय. ऑलमोस्ट ओवरऑल आमी 2350 आज सुद्दां हांकां एडवायज दिल्लो आसा आनी 4773 ह्या लोकांक आमी बायलांक आमी कॉल केल्लो आसा. सो इट्स अमाउंटींग अरावंड 50% क्रॉस रेट. सो लक्ष इनिशिएटीव हे एक्चुली मिनिस्ट्रीनूच काडिल्लें आसा. सर्विसीस फक्त दिल्यो म्हणून जायना, ताका एक प्रकारची क्वॉलिटी सर्विसीस दिवपाक जाय. सो ते पब्लीक सेक्टरान येवचे आनी चड करून डिलिव्हरी सर्विसीसां खातीर ते आसचे. लायक आवय आनी भुरगीं मदर एंड चायल्ड सर्विसीस त्या खातीर लक्ष हें इनिशियली डेवलप जाल्लें. सो आमच्या गोंयान सद्याक नॅशनली सर्टिफायड 3 फॅसिलिटीज आसात. एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SDH फोंडा. सो ह्या तिनूय फॅसिलिटींतल्यान तांचे लेबर रूम्स आनी मॅटर्निटी ओटी म्हणजे ज्या जाग्यार आमी डिलिव्हरी सर्विसीस आनी सिझेरियन फॅसिलिटीज ज्यो दितात. सो ही सगळे डिपार्टमेंट्स आर नॅशनली सर्टिफायड एंड द स्कोर इज व्हेरी हाय कम्पेर्ड टू दी नॅशनल लेवल. मोर दॅन 95% स्कोर मेळिल्लो आसा ह्या तिनूय सेंटरांक. चवथ ही उमेदीची तितकीच सगळ्या जाती धर्मांतल्या लोकांक एकठांय हाडपी परब आसा. गणेशोत्सव मंडळाच्या माध्यमांतल्यान चवथीची उमेद आनी एकचार आनीकूय वाडचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें म्हटलें. दिवचाच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या मंगलमुर्ती गणेशरायाचें दर्शन घेतले उपरांत मुख्यमंत्री उलयताले. गणेशोत्सव मंडळाच्या माध्यमांतल्यान चवथीची उमेद आनी एकचार आनीकूय वाडचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें म्हटलें. मंगळारा राती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें दिवचलच्या भौशीक गणपतीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार तांचे वांगडा आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी हेर हजर आशिल्ले. गणपतीचें दर्शन घेतले उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कांय वेळ मंडळाच्या कावंटराचेर बसून लॉटरी विक्री लेगीत केली. उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मेणकुऱ्या वचून आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांच्या घरच्या गणपतीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे लेगीत हजर आशिल्ले. दर्शन घेवपा खातीर म्हणजे बरोबर सेंट्रलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हे बाकीचे मंडळाचे सगळे अध्यक्ष पदाधिकारी कावन्सिलर्स चेअरपर्सन सगळे जाण हाजीर आसा. सगळ्यात पयली उचलकार किती वर्सां सार्वजनीक गणेशोत्सव मोठ्या उत्सवान 11 दीस करता. 11 दिसूय वेगवेगळे सामाजीक सांस्कृतीक कार्यक्रमूय लोकां खातीर हांगासर आयोजीत करता. खूब बरें दिसता. एक उत्सवाच्या वातावरणात भितरले तालुक्यात एक बरें वातावरण निर्मिती आसा. आयच्या सार्वजनीक गणेशोत्सवाच्या सगळ्या शुभेच्छा. अशाच पद्दतीचे व्हडा उत्सवात आपलो सार्वजनीक गणेशोत्सव मनोवचो ह्या बॅनराच्या सकयल आमी जे म्हणटा इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ द जात आनी धर्म सगळे लोक ह्या बॅनराच्या सकयल एकत्र येवचे आनी तांच्यांनी गांवांतलो उत्सव हो खूब व्हड उत्सव हो मनोवचो इतकेंच मागता. गणपती बाप्पा. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. तर हे आशिल्ले गोमंतकाचे दनपारचे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमुर्ती मोरया.
अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, पर एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी शुभेच्छो कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली। समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरी परबी शुभेच्छो आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा। समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव वर्षा आश्वेकर, गोमंतक टीव्हीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आयल्यात ती म्हटल्यार कासवाडा, तळावली, फोंडा हांगासर। आनी जर आमी आयज कित्या खातीर हांगा आयल्या हें तुमकां म्हाज्या फाटल्यान पळोवनूच कळटलें। तें म्हटल्यार युवा कला मोगी ह्या महिला आरती मंडळा बरोबर आयज आमी भासाभास करतली आनी तांचे कडल्यान जाणून घेतली की ह्या आरती बद्दल सगळे तेंच्या हातीन जर पळयत जाल्यार आमी घुमटां पळयता। आमी जर म्हणीत जाल्यार चेडवां ही फक्त घरानूच रावता असो थोड्यांचो विचार आसा। तोच विचार बदलपा खातीर आनी लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आयज आमी तळावली हांगासर आयल्या। ह्या भुरग्यांचे विचार जाणून घेवपा खातीर आमी जर खूब जर पळयत जाल्यार आमकां घुमट वाजयतना फक्त दादले किंवा चले भुरगेच पळोवपाक मेळटा, जाल्यार फाटली 5-6 वर्सां आमी पळयत जाल्यार चली भुरगीं किंवा बायलां सुद्दां आतां घुमट आरती वाजोवपाक लागल्या। आनी फक्त घरा कडेन किंवा देवळानूच वाजयना जाल्यार कॉम्पिटिशनाक सुद्दां भाग घेवन म्हणजे जैत मेळयलेलो आमी पळोवपाक शकता। जाल्यार आमी जर सगळ्याची सुरवात करता ती म्हटल्यार गणपतीचे स्तोत्र आसतले किंवा आरती आसतली, त्याच प्रमाणे ही जी भुरगीं आसा तांचे कडल्यान सुद्दां आमी पयली जी आसा ती आरतीन सुरवात करूया, म्हणजे कशा प्रकारे ती वाजयतात चलात तर पळोवया। श्री गजाननाय नमः। सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची, वार्ता विघ्नाची। पुरवी पुरवी प्रेम, पुरवी पुरवी प्रेम। तुकाजयाची सर्वांगी सुधनवती, शेंदुराची
जशें की आमी सांगलें ही सुरवात जी आसा ती गणपतींतल्यान सुरवात जाता आनी आतां सुद्दां ह्यो ज्यो म्हणजे युवा कला मोगी हो जो ग्रूप आसा तांच्यांनी सुद्दां आमकां इतली सुंदर अशी आरती वाजोवन दाखयली आनी सगळ्यांनी आमी आयकली सुद्दां. जाल्यार आतां तेंचे कडल्यान जाणून घेवया ह्या तेंच्या ग्रुपा बद्दल. युवा कला मोगी जो ग्रूप आसा हें जें नांव आसा तें कित्याक पडलें, म्हणजे युवा कला मोगीच अशें नांव कित्याक दवरलें तें जाणून घेवया आनी ह्या म्हणजे ग्रुपाची स्थापना केन्ना जाली तें पयलीं जाणून घेवया. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव बिंदिया पोकळे आनी आमचो ग्रूप 31 ऑगस्ट 2021 ह्या वर्सा स्टार्ट जाल्लो. तर आमचो फक्त महिला घुमट आरती असोच न्हू, चलो ऑफिशियल सुद्दां आमचो ग्रूप आसा जो वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंटांनी पार्टिसिपेट जाता आनी खुबशें नांव सुद्दां कमयल्लें आसा. तर आतां खंय तरी चेडवां फुडें सरपाक लागली तेन्ना आमच्या मनान खंय तरी एक हें येयलें की आमी अदर एक्टिविटीज पार्टिसिपेट जाताच, तर आमी घुमट आरतीन कित्याक फुडें सरपाक शकना. सो 31 ऑगस्टाक 2021 आमी स्टार्ट केल्लें बसपाक कॉम्पिटिशनां आनी आतां 4 वर्सां जालीं आमी बसतात. जेन्ना म्हणटात की चलयो आतां सगळ्याच फुडें येवपाक लागल्या की फक्त दादलेच वाजयता किंवा आतां चलयो वाजोवपाक लागल्या, तुमकां अशें केन्ना दिसलें की बाबा चला आमी सुद्दां भायर सरया, म्हणजे आतां चेडवां फुडें सरली काय अशें म्हणटात की हीच खंय हेंकां वाजोवंक खंय येतले अशें म्हणटात, पूण तुमकां कित्या खातीर दिसलें आनी तुमी ग्रूप कसो तयार केलो? पयली गोश्ट पयलीं म्हटल्यार आमचो जो ऑफिशियल युवा कला मोगी ग्रूप आसा तो एक म्हटल्यार भुरगींच चलयता, सगळीं भुरगींच मेळोन चलयतात. सो आमकांय अशें खंय तरी दिसलें की चेडवां खंय तरी चेड्याकून फाटीं ना. समज आमी मनांतल्यान ट्राय केलें जाल्यार आमी खंय तरी फुडें पावपाक शकता असो मनान एक तेंको धरून आमी फुडें सरलीं आनी आयज खुबशें नांव सुद्दां कमयल्लें आसा. घुमट आरती जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना घुमट म्हटल्यार कितें हें पयलीं आतां प्रश्न पडटा. घुमट आरती जेन्ना आमी वाजयता म्हणजे तेन्ना तुमचो घुमटाचेर हात बसता, घुमट म्हटल्यार कितें? घुमट म्हटल्यार आमचे गोंयचे दायज जे खूब पयलींच्यान आमचे जे पयलींचे लोकांनी आसा ते तिगोवन दवरलेले आसा आनी तेच फुडें व्हरपाचें आमी जें आतां काम करतात. बिंदिया बाय जे आसा ताणें आमकां बरी म्हायती दिली. ताचे फुडें आमी वचूया. सगळ्यात पयलें म्हणजे आरती करपाक जाच्या कडल्यान सुरवात जाता थंयसुनूच कळटा की बाबा हां ही आरती बाबा बरी आसा. आयकूंक जेन्ना आमकां बरें दिसता तेन्नाच म्हणटा की हां बाबा चल आमी बसया आनीक आयकया. तेच जे आसा ते म्हणजे पयलेच जेन्ना आरती सुरवात करता ते हे बाय आसा. तुजें नांव कितें? सोनाली नायक. सोनाली कडल्यान आमी जाणून घेवया की म्हणजे तेका आपलो म्हणजे आवाज दवरपा खातीर ते कितें करता आनी जेन्ना तूं फस्टूच स्टार्ट करता आनी तुका जेन्ना सांगलें ह्या ग्रुपान की तूं बाबा फस्ट स्टार्ट करतलें तेन्ना तुका कशें दिसलें? पयलीं म्हटल्यार हांव आमचे लीड सिंगर डिसायडेड नाशिल्लें आनी आमचो मास्तर शिकोवपाक येयलो तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांक म्हणपाक लायलें आनी मागीर तेंच्या भितरल्यान म्हाका सिलेक्ट केलें आनी तेन्ना अशें म्हणजे चिंतून आशिल्ली ती गजाल म्हाज्या वांगडा जाली आनी हांव एक सादेशें कलाकार आशिल्लें. फोक डान्साक हेका तेका म्हणपाक वयतालेंच पूण अशें आरतीन एक खंय तरी रिप्रेजेंटेशन मेळटलें म्हाका अशें हांवें केन्ना चिंतून नाशिल्लें. आनी सिलेक्ट जालें तेन्ना म्हाका इतली खुशी जाली की आजून सुद्दां तें जें पोजिशन आसा तें युवा कला मोगीन म्हाका दिल्लेंच आसा आनी त्या खातीर हांव खूब तेंचे आभार मानता. तूं आतां फाटलीं 4 वर्सां जाले ह्या कला मोगी जो ग्रूप आसा तातूंत तूं गाता. सो कितें एक्सपिरियन्स आसा तुजो? म्हटल्यार स्टार्टींग जेन्ना आशिल्ली तेन्ना आमी खूब प्रॅक्टीस करतालीं. आमच्या भितर सगळी कोरस आशिल्ली ती सगळी न्यू आशिल्ली. सो तांकां घेवन फुडें वचप मागीर तेंच्या बरोबर म्हाजोय आवाज मॅच करप हें खुबशें मातशें पयलीं स्टार्टींग हें जातालें प्रॉब्लम जाताले. बट आतां सगळें सारकें मॅच जावन येता बिकॉज आमची तशी प्रॅक्टीस चालू आसता. सो खूब बरें दिसता. प्रॅक्टीस करतना बीन कितें मजा करता तुमी? हय प्रॅक्टीस करतना एक तर आमी घुमटांची आनी वाद्याची जी प्रॅक्टीस आसा ती सेपरेट करता आनी गायनाची सेपरेट करता आनी तें जालें की वांगडा एक सेट आमी मारता सो दॅट आमचे वांगडा ते सगळें जुळोन येवपाक जाय म्हणून. सो आमचे गायक आसा ते बाकीचे तेवूय आमकां खूब साथ दितात आनी सेम म्हटल्यार जी वाद्यां वाजयतात तिवूय भुरगीं खूब साथ दितात. जी पयली म्हटल्यार आरतीची सुरवात करता ताचे कडल्यान जाणून घेतले की तेजो कितें एक्सपिरियन्स आसा जो ताचे फुडें वचुया आनी म्हणजे घुमट आरती म्हटल्या उपरांत आमी घुमटां जी वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेवया. कारण म्हटल्यार ते वाजोवपाचें सुद्दां एक म्हणजे कला आसा ती कोणाकूय वाजोवपाक तशी येवपाक शकना. ताचे खातीर भरपूर अशें शिकचें पडटा आनी ही जी आमची बाय आसा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की तांकां कितें डिफिकल्टीज येयलो आनी ती पयलींच शिकून आयिल्ली काय. म्हाका सांगात की सगळ्यात पयलीं तुजें नांव कितें? वैष्णवी नायक. जाल्यार म्हाका सांग की आतां जेन्ना घुमट आरती वाजोवपाचें म्हणून तुमी जेन्ना थारायलें तेन्ना तुमकां पयलीं म्हणजे वाजोवपाक येतालें काय तुमकां शिकचें पडलें?
आमचे ग्रूप पयलीं स्टार्ट जाल्लो न्ही तेन्ना आमी सगळीं न्यू आशिल्लीं आनी आमकां कांयच कळनासलें दिनता सुद्दां कळनाशिल्लें आनी हे बिंदिया आसा पळय तेणें म्हाका अशें मुखार काडलें तुज्यान जातलें जातलें अशें म्हणून सांगून हांव प्रॅक्टीस करपा लागलें आनी मागीर जसो टायम वयता तसो म्हाज्यान वाजोवपा जालें. तुजो कितें एक्सपिरियन्स आसा? स्टार्टिंगच्यान आमकां कळनाशिल्लें वाजोवपाक. ह्या ग्रुपान येयल्ल्या कारणान आमकां तो चान्स मेळ्ळो घुमट शिकपाक. इवन आमचें नांव जालें ताका लागून. स्टार्टींग हात बी आमचे खूब फुटले, म्हणजे खूब म्हणजे लागले बीन आमकां. कित्याक स्टार्टींग आमकां कळय नाशिल्लें आमी केन्ना रॉंग वाजयतालीं तेन्ना रॉंग हात बसतालो तेन्नाय बी लागताले हातीक. आनी पूण हळू हळू जसो एक्सपिरियन्स मेळपा लागलो तशी आमी शिकपा लागलीं आनी आतां आमकां बरे तरेन वाजोवपाक कळटा. घुमटार ते आमी पयलीं म्हणजे दादले बीन वाजयता तेन्नाच पळयतालीं, पूण जेन्ना चलयो म्हणजे आमी वाजयतलीं, जेन्ना म्हणजे आमचो ग्रूप आसा आमी वाजयता तेन्ना तुका कशें दिसता? पयलीं म्हटल्यार चिंतून आशिल्लें की घुमट वाजोवपाक शिकतलीं. पळयतालीं की चेड्यांचे हात फुट्टा, हे चेडवांचें काम न्ही अशें आमकांच दिसतालें. बट जेन्ना आमी वाजोवपा लागलीं, जे आमच्या ग्रुपांतले बॉयज आसा ते आमकां शिकोवपाक येताले, तेंच्यांनी आमची उमेद वाडयली. तेन्ना मागीर खंय ना खंय दिसपा लागलें की आमीय बीन हे वाद्य वाजोवपाक शकता, आमीय बी फुडें सरपाक शकता, आमचोय एक बरे तरेचो ग्रूप जावपाक शकता. जेन्ना आमी चली म्हटल्या उपरांत आमकां सगळेच जाण अशें लेखतात की बाबा तूं कितें करूंक शकता अशें म्हणटात. पूण जेन्ना चली म्हणून जेन्ना तूं भायर सरलें आपूण घुमट वाजयतलें तेन्ना तुका घरांतल्यांचो सपोर्ट कसो आसा? म्हाका जाल्यार घरांतल्यान पयलींच्यान ल्हानपणाच्यान सपोर्ट आसा. आनी चलये म्हटल्यार अशें आतां पयलींच्या काळान आमी म्हणटालीं की बाबा चलयांचें काम कितें की घरान रांदप, तुमी भुरग्यांक पळोवप आनी तुमच्या घरांतलींच कामाचें घराच्यान तुमी भायर सरप ना. पूण जसो जसो काळ बदलत गेलो चेडवां सगळेंच कसले स्पर्धांनी जावं नाजाल्यार कितें कसले इव्हेंट्सांनी आतां चेडवां पार्टिसिपेट जावपाक लागल्या कळ्ळें. आनी आतां घुमट आरती आमी जर म्हणटा जाल्यार घुमट आरती हें आमचें ट्रेडिशन जशें आमचें शमेळ वादक बिंदिया पोकळीन जशें म्हटलां की घुमट वाद्य हें पारंपारीक आमचें वाद्य आनी जे जाणटेल्यांच्यान आमचे कडेन तें येयत आसा. आनी घुमट वाद्य तयारूय जशें जाल्लें तें मातयेच्यान तें तयार केल्लें आसा आनी तें आमकां सदांच मातये कडेन जोडून दवरता. सो तें आमचें गोंयचें एक दायज, गोंयची आमची एक आयडेंटिटी कळ्ळें. सो तें आमी मुखार व्हरपाचें काम कोण करतात? चले पयलींच्यान तें करीत आयल्या. आनी आमचें इन्स्पिरेशन आमी जर घेवपाक गेलीं जाल्यार आमची उर्बा सुद्दां म्हटली न्ही जाल्यार कोण चलेत. कित्याक ते जे उमेदीर ते वाजयताले, ते जे करताले आमी घरांतल्यान पळयत येयल्या, ते वाजयता तांकां पळोवन पळोवन बारीक बारीक आमी चेडवां सगळीं शिकलीं. अशें ना की आमकां कोणें तरी पयलीं मास्तरीक आशिल्लो आनी तेणें शिकयलें अशें ना. घरांतल्यान आमी तें पयलीं पळोवन येयल्यार ते वाजयता. आनी घुमट घेतलें चेडवां बसलीं, ल्हान आसतनाच्यान घेतलीं बसलीं. जशें आमच्या वांगडा आतां दोग जाणां भुरगीं आसा तीं तशीं घरा कडेन शिकोन येयल्या कळ्ळें. सो घुमट आतां म्हणटा की चेडवांनी वाजोवप ना, कित्याक वाजोवप ना? आमी जर आतां वेस्टर्न कल्चर जर आमी आपणावपाक शकता कळ्ळें, तो जर आमी आत्मसात करपाक शकता जाल्यार गोंयचें दायज आमी चेडवां कित्याक फुडें व्हरपाक शकना? जाल्यार गोंयचें वाद्य चेडवांनी कित्याक फुडें व्हरप ना? सो म्हाज्या हिसपान आमी कितें करता तें वायट ना. आनी आमी अशीं सगळीं चेडवां आसा हांगासर तांकां फुडें काडपी आमच्या ग्रुपाचे मेंबर जे चले आसा पळय ते आपूण फाटीं रावतले पूण आमकां फुडें करतले. तुवें आतां खऱ्यांनीच इतलें बरें दिसता की एक चली अशें उलोवप म्हटल्यार खऱ्यांनीच. कित्याक सांग आमी सुद्दां चलयो जावन आतां सगळ्या कामांनी चलयो ह्यो फुडें आसातूच आनी फुडें वचपाकूय बी जाय. जेन्ना तुवें हातीन तुजें घुमट घेतलें आनी जेन्ना तुका वाजोवंक सुद्दां येनाशिल्लें तेन्ना तुवें तें घुमट हातीन घेतलां, जेन्ना तुका फर्स्ट कळ्ळें की बाबा आपूण वाजोवपाक शकना तेन्ना तुजो कितें एक्सपिरियन्स? सांगपाचें म्हळ्यार हांव एक्चुली युवा कला मोगीचे फावंडर मेंबर. पूण कांय कारणां खातीर म्हाका जे वर्स स्टार्ट केल्लें पळय ग्रुपान तेन्ना म्हाका येवपाक मेळना. पूण लास्ट इयराच्यान हांव जॉयन जालां. आनी पयलीं हांव एका कोरसाक म्हणून येयलें. म्हाका तुमचो आवाज बरो आसा सो तूं बस. मागीर ही सगळीं घुमट वादक आसा ती सगळीं कितें म्हणपाक लागलीं आमची घुमट वाद्य जर शिकलें तूं जाल्यार तूं फुडें पावतलें, तुका चान्स मेळटलो बसपाक. सो ही चारूय जाणां आमी लास्ट इयर न्ही मे म्हयन्याच्यानूच स्टार्ट केलें. 1-2 म्हयने पयलीं प्रॅक्टीस स्टार्ट करता. सो लास्ट इयर मे म्हयन्याकूच स्टार्ट केलें आनी ही सद्दां न चुकता सद्दां 7 येवप कळ्ळें. ही तिगांय जाणां एक्सपिरियन्स, शांभवी, वैष्णवी आनी सलोनी तिगांय जाणां एक्सपिरियन्स. आनी ती कामाकूय वयता, तें कॉलेजीक वयतालें. पूण ती कितें सारकी म्हाका तयार करपाक जाय म्हणून ती सारकी एक्झॅक्ट 7 येवप आनी म्हाका घेवन बसप असो धीन असो ता. आनी तर टायम मेळना जाल्यार कितें करप, रेकॉर्ड करून दिवप म्हाका विडियोज ऑडियोज आसा ते रेकॉर्ड करून दिवप. तशें करून हांव शिकतालें. पूण कितें सांग तें धीन आनी ता येवप इतलें इजी ना कळ्ळें. सो तेजे खातीर तुका तें सांगता हांव हांगा मारलो जाल्यार अशें धीन येता, अशें मारलें जाल्यार अशें ता येता. पूण
जे पर्यंत तुका समजना पळय की हांगा खंय मारल्यार असो दीन येतलो, खंय हात मारल्यार ता येतलो, जे पर्यंत तुका समजपाना पळय ते पर्यंत कांयच कळना. पूण तूं सराव करीत रावले, प्रॅक्टीस जर तुजी चालू आसा न्ही जाल्यार तूं खंयची स्कील कितें जशें डिफिकल्ट अशें ना, तूं कितें कांय न्ही करून तुजें जर जिद्द आसा जाल्यार तूं कांय न्ही करून तें आपणावपाक शकता. आतां जशें तुवें सांगलें तेच प्रमाणे जर आमी पळयलें जाल्यार हे आनी तेजे वांगडी जे आसा ते एक्सपिरियन्स अशें तेणें सांगलें, जाल्यार ताजे कडल्यान जाणून घेवया की एक्सपिरियन्स तेका म्हणजे कितल्या वर्सांचो आसा, म्हणजे की ते पयलींच कोणा कडल्यान शिकला काय ते आपले म्हणजे कोणा कडल्यान म्हणजे भाव किंवा कोण घरान वाजयता तांचे कडल्यान शिकला. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सलोनी नायक. सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते चवथीच्या दिसांनी घरान सगळे आरती करपाक बसता तेंच्या वांगडा हांव ढोलकी ते बारीक डबो असो आसता ते वाजयतालें. आनी म्हाकाय बीन अशें दिसतालें की तांकां पळोवन हांवें वाजोवचें, म्हणजे अशें दिसतालें की कसली तरी उमेद आसा ती भायर काडची. आनी जेन्ना शांभवी तेणें म्हाका सांगलें की आमी एक ग्रूप करता, तितून घुमट आरती फर्स्ट टायम हें करता, चेडूं म्हणून तूं जाय आपल्याक थंय महिलाचो ग्रूप करता. आनी म्हाका म्हटलें तेणें सिलेक्शन आसतलें, तूं तुजें 100% दी, कशें जाता तशें मागीर पळोवया फुडें. आनी जशें सिलेक्शन जालें म्हाका सगळ्यात लास्ट बसोवपाक ठरयलें की तुजे कडेन जावपाना हें तें. हांवें एक जिद्द धरली की जातलें म्हाजे कडेन, दीस रात प्रॅक्टीस करप, हात फुटलो की मातशें जातात न्हू तें दुखप. आनी सांगलें म्हाका तेंच्यांनी की तुजो हात दुखतलो, गरम उदकान हात बुडय हें तें तें तें. मागीर जालें हांव तयार आनी हेंच्यांनी म्हाका मेन घुमटवादक म्हणून बसयलें. आनी सांगपा म्हणल्यार ती सगळी हें कशें आमची. म्हणजे तुमी अशें म्हणजे कोण अशें भायल्यान कोण हाडून बीन शिकल्या काय कशें कितें? येताले आमकां शिकोवपाक, चेडे भुरगे येताले, म्हणजे तेंचे कडल्यानूच सुरवात न्ही ती, ते आमकां सांगता की दिन कसो वाजता, ता कसो वाजता, तेंचे कडल्यान फस्टूच तुका डायरेक्ट जायना. आनी मेन म्हणटा ते 4 जाणां एक आसपाक जाय घुमट वाजयता तेन्ना. आनी मेन आरती फील करपाक जाय, आरती फील केल्या शिवाय तुज्या हातीक दिन बसना, ता बसना. आनी जेन्ना आमी आरती फील करता तेन्ना आमच्या एक भितर उर्जा कशी येता आनी आमी त्या हितून वाजयता. की आतां जर आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच ही जी भुरगीं आसा ती म्हटल्यार प्रत्येका कडल्यान वेगवेगळे एक्सपिरियन्स घेवन आसा, ती शिकलेली आसा आनी आपल्या भितरूच ती म्हणजे एकामेकाक हेल्प करता. आनी इतले तेंचे विचार जर आमी पळयत जाल्यार इतले सारके म्हत्वाचे विचार आसा ते म्हटल्यार एक ते बायन सांगलें तशें की आमी कित्याक वाजोवप ना, हो जो आमचो पयलो जो म्हणजे मत आशिल्लें तें आमी त्या मताचेर ठाम आसा आनी तें आमी मत जें आसा तें आमचें मुखार घेवन वयतलीं. फक्त पयले गायक आसले म्हणून जायना, पूण ताचे वांगडा जे वांगडी आसता तांच्यांनी सुद्दां ताका तसोच साथ दिवपाक जाय. आनी तेजे जे वांगडी आसा ते हे आमी पळोवपाक शकता, ही सगळी जी आसा ती ताका साथ दिवपी आसा, तांचो कितें एक्सपिरियन्स आसा तें जाणून घेवया. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव रिया नायक आनी हांव ह्या ग्रुपान पयलीं 4 वर्सां पयलींच्यानूच जॉयन जाल्लें. पयलीं हांव म्हणजे म्हाका पयलींच्यान गावपाची आवड आशिल्ली. हांव ल्हान आसतनाच्यान म्हजो पप्पाय बीन गायक, सो तो म्हाका पयलीं ल्हान आसतनाच्यान भजनान व्हरतालो, आरती पळोवपाक व्हरतालो. सो म्हाकाय बीन उमेद आशिल्ली आरती पळोवपाची. आनी आमच्या थंय जेन्ना हो ग्रूप जालो तेन्ना त्या ग्रुपान जे चेडे आशिल्ले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की असो असो ग्रूप जाला, तूं जॉयन जावपाक सोदता काय म्हणून. हांव येवन पळयता, जर म्हजे कडेन जमता जाल्यार हांव मागीर कंटिन्यू करता म्हणून. मागीर जेन्ना हांव जॉयन जालें आनी सगळ्यांनी म्हाका त्या टायमार सपोर्ट केलो की ना तुजे कडेन जातलें, तूं म्हणपाक शकता अशें बीन म्हणून. आनी तेन्नाच्यान हांव ह्या ग्रुपान आसा. म्हजें नांव सिद्धी आनी हांव पयलीं म्हटल्यार हांव घुमट वाजोवपाक आयिल्लें आनी हांव घुमट आजुनूय शिकता. त्याच बरोबर हांव कोरसाक बीन बसता. आनी म्हणल्यार म्हाका म्हाजो आवाज तितलो बरो ना पण तिंचो सपोर्ट आसा आनी ती म्हाका चाल दाखयतात, सगळीं दाखयतात. इवन घुमट वादक, शामेळ वादक ती सुद्दां म्हाका सांगतात की खंयचे सुरार म्हण, कशें म्हण, कितले वयर लाय तुजो आवाज. आनी ती म्हाका म्हणटात की तुजो आवाज बरो आसा, फक्त तुवें तो काडपाक जाय. आनी ते हांव ट्राय करता आनी म्हाका तेंचो सपोर्ट आहा म्हणूनच हांव हें करपाक शकता. म्हजें नांव अनुश्री आनंद फडते, हांव दुर्भाटच्यान आसा. सो स्टार्टींग म्हटल्यार हांव दुर्भाट गांवांत बसलेलें. म्हणल्यार म्हाका पयलींसून गावपाची खूब उमेद आसा ल्हानपणासून. सो थंय हांव मेन कोरस म्हणून बसलें. मागीर वैष्णवीन म्हाका पळयलें, वैष्णवीन बिंदियाक बी सांगलें की एक आसा एकलें आसा, सो ताका आपूण ह्या ग्रुपान हाडटा. सो हांव येयलें हांगासर. सोनालीन, रियान, बिंदियान म्हाका खूब सपोर्ट केलो. इवन जेन्ना बिंदिया सोनाली आसना, रिया आसना तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका अशें फुडें काडलें, ना तुजो आवाज बरो आसा, खणखणीत आसा, तूं म्हणपाक शकता. इवन तूं सोनाली ना तेन्ना
मेन सुद्दां म्हणपाक शकता अशें म्हाका बिंदियान खूब सपोर्ट केलो आनी ह्या ग्रुपान म्हाका इतलें व्हडलें नांव दिलें म्हटल्यार आमी खूब भायर भायर वयता आतां सुद्दां गोंया भायर सुद्दां आमी वचपाचें आसा. म्हाजें नांव वैष्णवी शेट आनी हांव 1 वर्स जालें येयल्यार. म्हाका खूब उमेद आसली म्हणपाची पयलीं पासुनूच. सो ह्या ग्रुपान येवन खूब नांव मेळ्ळें म्हाका, खूब बरें दिसता. म्हाजें नांव भाग्यश्री नायक, हांव धारबांदोडाच्यान येता. सो ह्या ग्रुपान सगळ्यान पयसल्यान हांव आसा आनी म्हाका अशें आरत्यांक येवपाचें आसलें घुमट शिकपाक. सो सामकें हालीं जॉयंट हांव 1-1.5 म्हयनो जातलो. सो हांवें बिंदियाक पयलीं विचारलें की हांव येता हांगा जॉयन जाता. सो तेणी मे बी पयस म्हणून पयलीं म्हाका प्रॅक्टीस एक्चुअली तेंची खूब पयलीं जाल्ली दिसता स्टार्ट. सो म्हाका तेणी सांगोना की आसूं कित्याक खूब पयस न्हू रातचो काळोखूय जाता वचपाक बीन म्हणून. सो मागीर तेणी म्हाका आपयलें आनी बिंदियान म्हाका आतां तेंच शिकयता. बिंदियाक सगळें कळटा एक्चुअली म्हणजे शामेळ ऑलरावंडर म्हणपाक शकता. तरी पूण तें इतलें डावन टू अर्थ की तेका मात्तूय येना अशें मोठेपणां. सो आनी बरें समजून घेता, सांबाळून घेता सगळें आनी सगळींच हांगासर बरी सपोर्टीव आनी अशी बरी करता आमकां. बिंदिया कडल्यान जाणून घेवया की आतां सगळ्यांनी सांगलें की बिंदिया भरपूर अशें सपोर्टीव आसा आनी सगळ्यांक सपोर्ट करता. जशें की तेजो एक्सपिरियन्स आपूण इतले पयसल्यान येवन सुद्दां आपणाक म्हणजे आतां शिकपाक सुद्दां तेंच्यांनी सपोर्ट दिलेलो आसा. बिंदिया म्हाका सांग की तुमच्या ग्रुपान सगळीं म्हणल्यार एकाच कडली ना बट वेगवेगळे कडल्यान येता. कितें म्हणजे अशें कित्या खातीर? तर वेगळे वेगळे वाठारांतले म्हटल्यार आतां एक घुमट आरतीक बसता म्हणटकीर कोणाकूय कळटात, एक आमंत्रणां केली, कॉम्पिटिशन्स केली नाजाल्यार सोशल मिडिया थ्रू कळटाच. सो तेन्ना खंय तरी ऑटोमॅटीक एक मेसेज येता आपल्याकूय उमेद आसा, आपूण बसोंक सोदता. सो आमी केन्नाच आजून पर्यंत कोणाक ना म्हटलेलें ना. इफ कोण येयले न्यू येयले जाल्यार आमी ताका घेवन बसता आनी करपाक शकता. पर्सनली म्हटल्यार म्हाजेंच सांगता, हांव शमेळवादक म्हणून बसता. जेन्ना पयलीं बसलेलें तेन्ना हांव जस्ट कट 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 अशें वाजयतालें कित्याक म्हाका तितलें येनाशिल्लें. व्हेल्लें म्हाका घुमटवादक म्हणून, पूण शामेळवादक ना जालो एक ग्रुपांतलो म्हणून म्हाका तेन्ना शामेळ दिली हातीन. आनी जेन्ना हांव प्रॅक्टिसेक बसतालें कट कट करतालें तेन्ना भायल्यांतल्यान म्हणप आगो तूं कितें करता तो कालोणी रोस करता आनी कितें अशें खूब कितें कितें म्हणप. पूण मनान एक खंय तरी जिद्द आशिल्लें हांकां प्रूव करतलेंच अशें खंय तरी मनान हांवें सामको हट्ट धरलेलो. आनी आतां हांव प्रावडली सांगूंक शकता की ऑल गोवान हांवें 19 कडेन बेस्ट शामेळ काडलेले आसा. म्हाका सांग की आतां तुमचो ग्रूप आसा ओके. सो ग्रुपान चलयांचो ग्रूप म्हटल्यार पयलो एक प्रश्न येता तो म्हटल्यार सेफ्टी म्हणटात पळय. तुमी रातची वयता कॉम्पिटिशनाक रातची किंवा रातची तुमी हे प्रॅक्टीस करता, घरा कडलो सपोर्ट कसो आसा? मेन म्हटल्यार म्हाका घरांतल्यान मात्तूय सपोर्ट ना. आजून पर्यंत म्हाका घरांतल्यान सपोर्ट करूं ना. मेन लेट जालो की म्हाका दार गाडीना बीन म्हणल्यार घरा कडेन. तरी पूण इतले वर्सां जालीं हांवें म्हाजी कला केन्नाच सकयल पडपाक दिवना. इफ घरा कडेन सपोर्ट करूं ना जाल्यार सुद्दां कन्विन्स करून सॉरी म्हणून आजून पर्यंत आज पर्यंत ह्या कलेच्या माचयेर आसा. आनी सगळें म्हटल्यार एक तूं मेंबर आसा फर्स्ट म्हणजे फावंडर, जेन्ना तूं सगळ्या चलयांक कशें सांबाळटा? मेन म्हटल्यार जे पर्यंत ती घरा पावना, स्पेशली हें धारबांदोडेच्यान येता, खरेंच खूब तोखणाय करपाची हे चेडवाची. खरें मनान इतली तेजी हें आसा त्या खातीर तें खंयच्यान खंय पावता. आनी जे पर्यंत ती घरा पावना ते पर्यंत म्हाजी मनाक सुशेग लागना. तांकां हांव एकूच सांगता, घरा पावलें की मेसेज कर, इतलेंच. आनी ती जेन्ना मेसेज करना जाल्यार हांव तांकां कॉल करून विचारता तुमी पावली, आनी जेन्ना ती पावली तेन्ना मागीर म्हाका सुशेग मेळटा. घुमट आरतींक तुमचे आतां 4 वर्सां पुराय जाल्या, म्हणजे खंय खंय तुमी कॉम्पिटिशनाक गेला आनी कितली तुमकां कॉम्पिटिशनान म्हणजे जैत मेळयल्या? म्हटल्यार कला मंदिरान कॉम्पिटिशन केल्लें आसा आनी भंडारी समाज जावं खेड्यान नेरूल खूब कडेन अशी कॉम्पिटिशन्स केल्ली आसा. सो आजून पर्यंत आमकां हो फिडबॅक जावं लोकांचे खूब बरें मेळिल्लें आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचे मेन ग्रुपाचे जे आमचे स्ट्रॉंग पिलर्स जे आसा ते म्हटल्यार एक दिपम नायक आनी शुभम नायक, जे आमकां सदांच सपोर्ट करता खंयच्याय बाबतीन जावं आमकां केन्नाच आजून पर्यंत तेणें सोडलेलें ना. बाकीचे मेंबर्सांनी सुद्दां अशें कितें बारीक कितें जालें म्हणटकीर तूं कित्याक घेवन बसता तेंचें सोडून दी आनी कितें अशेंच तांकां सांगलेलें आसा. पूण तेणें आजून पर्यंत आमकां सोडूना, केन्नाच सोडूना आनी खूब सपोर्ट करता. ईच एंड मेंबरांक खूब सपोर्ट करता. सो आमी शामेळ वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेतले, घुमट वाजयता तांचे कडल्यान जाणून घेतले. आतां हे जे बाय आसा ताचे हातीन जे आसा तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा, ताचे बद्दल जाणून घेवया. ताका कितें एक्सपिरियन्स आसा आनी ते ह्या ग्रुपान जॉयन जावपाचो तेजो खरो उद्देश कितें? तुजें नांव कितें? संगवी नायक.
आनी हांव 3 म्हयने जाले ह्या ग्रुपाक जॉयन जाला. पयलीं म्हाका मात्तूय कासाळें वाजोवंक कळनाशिल्लें, तेन्ना हातीन सुद्दां घेवन नाशिल्लें. पण ह्या ग्रुपान येवन म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तेणें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून ही. आनी दिपम म्हणटा तेणें म्हाका खूब शिकयलें कासाळें आनी आतां हांव वाजयतां कासाळें. ओके, कासाळें वाजोवपाक तुका कांयच खबर नाशिल्लें म्हटलें तुवें. आतां म्हणजे कितले तूं म्हणजे 100% भितून कितले शिकला? आतां 50% तरी शिकला हांव. आनी आतां आनीक शिकपाचें आसा, तें हांव फूल ट्राय करतलें. कासाळें वाजयता आसतना हात बीन खूब फुट्टा, पण जेन्ना आरती चालू आसता तेन्ना आमी सामकें आरतीन बगना आसता कांय कळना. आमी घुमटा बद्दल जाणून घेतले, सामेळ बद्दल जाणून घेतले. ताचे ह्या ज्या ग्रुपान आसा पयलींच्यान म्हणजे आमकां जमत व्हडलीं व्हडलीं भुरगींच दिसता. ताचे उपरांत आमी पळयत जाल्यार हांगासर चिमुकलीं भुरगीं सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. आनी बाय तुजें नांव कितें? मनस्वी शेट. ओके, तूं कितें वाजयता? घुमट वाजयता. ओके, केन्नाच्यान? ह्याच वर्साच्यान. ह्याच वर्साच्यान वाजोवपाक येता तुका? हय. म्हाका बिंदिया दिदीन, वैष्णवी दिदीन, सलोनी दिदीन, नेती दिदीन मेळून म्हाका शिकयला आनी तेंच्या बरोबर म्हाकाय ती पयस पयस आमंत्रणां व्हरता आनी म्हाकाय कला शिकपाची. आनी वाजयताना म्हाका हातूय दुखता म्हाजे खूब, तरी हांव सोडना म्हाका वाजोवपाची कला. तेका लागून तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. वाजोवपाची उमेद आसा तुका? घरा कडेन प्रॅक्टीस करता? हय. मागीर मम्मी बी तापयना? ना, घरा कडेन दादाकूय पयलीं वयतालो, दादान म्हाका मदीं मदीं हेल्प केल्लेलें चुकता थंय. ओके, तेंचे तुजे कडेन घुमट आसा काय बारीक बीन आसा? तेंचे येता व्हडलेच आसा. व्हडलेच घुमट घेवन बसोन बीन वाजयता तूं? हय. पांय बी दुखना जेन्ना बसता तेन्ना वाजोवपाक? दुखता. तेन्ना मागीर मम्मी बीन तापयना कित्याक वयता गो घेवन? ना. कितें म्हणटा मम्मी? मम्मा म्हणटा काय ना, तशेंच दुखतलें पयलीं मागीर काय जावचें ना म्हणून. तुजें नांव कितें? आर्या. आर्या, तूं बी वाजयता? घुमट वाजयता? वाजोवपाक येता तुका? तुका कोणी शिकयलें घुमट वाजोवपाक? वैष्णवी, शांभवी बी दिदीन शिकयला. तेंच्या वांगडा तूं मागीर वयता? तर खऱ्यांनीच ह्या म्हणजे ग्रुपान आमी जाणून घेतले की म्हणजे सगळो जो त्यांचो एक्सपिरियन्स आसा तो आमी जाणून घेतलो. त्यांच्या ग्रुपान फक्त म्हणजे एजड सुद्दां भुरगीं ना, पूण चिमुकली भुरगीं सुद्दां जी आसा ती आपणाक उमेद आसा म्हणून आपूण शिकता आनी आपूण हें शिकून मुखार वयतले अशें सुद्दां तेंचे म्हणजे विचार जे आसा ते खऱ्यांनीच खूब बरे आसा. आनी युवा कला मोगी जें नांव दवरलां तें कित्या खातीर दवरलां हें सुद्दां आमी जाणून घेतलें. प्रत्येक जो मेंबर आसा तो खऱ्यांनीच जे सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसा आनी त्याच सपोर्टान आमी शिकतले आनी मुखार वयतलीं असो तेंचो एक उद्देश आसा. आनी खऱ्यांनीच ह्या भुरग्यांची जर आमी आरती आयकल्यो जाल्यार खूब म्हणल्यार खूब सुंदर अशी ही भुरगीं गाता आनी त्याच प्रमाणे ती घुमट जे वाजयता तेन्ना सुद्दां कशे हात दुखता, आमी कशी प्रॅक्टीस करता हें सुद्दां आपलो जो एक्सपिरियन्स आसा तो तेंच्यांनी आमच्या मुखार मांडलो. जाल्यार अशाच प्रकारचे वेगवेगळे कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. म्हाज्या बरोबर कॅमेरामॅन यश सयत हांव वर्षा आश्वेकर. हे शिवा अवतारा शिव मार्तंड मल्हारा जय मार्तंड मल्हारा जय देवा खंडेरा
श्रावण म्हयनो सोंपलो काय सुरू जाता तो म्हटल्यार भाद्रपद म्हयनो आनी भाद्रपद म्हयन्यान सगळ्यात व्हडलो सण जो आसा तो कोणाकूच सांगपाची गरज ना कारण म्हटल्यार तो सगळ्यांकच खबर आसा ती म्हटल्यार आमची चवथ आनी चवथ म्हटल्या पर्यंत सगळ्यांकूच सारकी उमेद जाता आनी सगळी वेगवेगळ्या कामांक सुरवात करता बायलां जर आमी पळयत जाल्यार आपले काम करपाक मग्न असतात म्हणजे नेवऱ्यो आसतल्यो किंवा वेगवेगळी खाणां आसतली ती करपाक सुरवात करतात मागीर तरणाटे भुरगे जे आसतले ते घुमटांच्यो आरती मागीर डेकोरेशन करपाक सुरवात करतात त्याच प्रमाणे आनी एक म्हणजे कामांक जे आतुरतेन म्हणजे काम करपा खातीर वाट पळयतात ते म्हटल्यार आमची माटोळी आनी माटोळे शिवाय चवथ जी आसा ती अपूर्ण आसा आमी ह्या माटोळी बद्दल जाणून घेवपा खातीर आयज फार्मागुडी पठार जंय म्हणटा थंयसर आयले त्या रानान आमी वयतली रानान वचून जे आसा ते म्हणजे माटोळी खातीर जे सामान लागता ताचे बद्दल जाणून घेतली आनी ह्या म्हणजे सगळ्याची म्हायती दिवपा खातीर आमचे बरोबर एक माटोळीकार म्हणून तांचे नाव जे आसा ते म्हटल्यार दत्ता नायक हांचे वांगडा आयज आमी भासाभास करतली तांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळी करप म्हटल्यार म्हणजे तांकां कितले कश्ट घेवचे पडटा माटोळी ही म्हणजे गणपतीच्या तकलेर कित्या खातीर बांदप आसता सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो दिवपा खातीर आयज आमचे बरोबर आमच्या वांगडा भासाभास करपा खातीर दत्ता नायक हे आसात ह्या रानान आमी आयल्या ती म्हटल्यार माटोळीचे जे सामान जे आसा ते म्हणजे पळोवपाक कशें काडटात म्हणजे ते कशें काडप आसता कशें म्हणजे वळखप आसता ते सगळें जाणून घेवपा खातीर आमच्या बरोबर आसात दत्ता नायक हे जे आसा ते म्हणजे कितलीशींच वर्सां जाली ते म्हणजे माटोळीचे जे सामान जे आसा ते एकठांय करता ह्या रानान येवन म्हणजे फक्त फार्मागुडीच न्हय तर वेगवेगळ्या गोंयच्या भागान वचून ते म्हणजे माटोळीचे सामान जे आसा ते एकठांय करता जाल्यार आयज आमी दत्ता नायक हांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळीचे सामान खंयच्या म्हणजे रानान मेळटा खंयसर मेळटा माटोळी बांदप कित्या खातीर आसता ताचें महत्व कितें आहा गणपती खातीर म्हणजे गणपतीचे तकलेर कितें म्हणजे जे जे आमचे प्रश्न आसा ते प्रश्नांचे जापो आमकां दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसात दत्ता नायक तुमकां गोमंतक टीव्हीन येवकार दिता म्हाका सगळ्यात पयलीं सांगात की म्हणजे हे जे माटोळेचे जे सामान तुमी काडपाक केन्नाच्यान सुरवात केली माटोळेचें सामान हे फक्त आमकां 2 ते 3 दीस पयलीं काडपाक जाय तये दिसाक किंवा तेचे 2 ते 3 दीस पयलीं काडीत नाल्यार ते गणपती 7 दीस आसलो नाल्यार ते सुकोन वयता बावन वयता तेका काय पिड्यार जाता म्हणजे जितके 2 ते 3 दीस काडटा तितके आमकां तितके बरे भशेन वापरूंक मेळटा ओके म्हाका सांगात की आमी माटोळी म्हणटात आतां जर पळयत जाल्यार सगळे जाणां फक्त काय ना म्हणजे बाजारांतली फ्रुट्सां हाडटा खंयचे म्हणजे वेजिटेबल हाडटात आनी हाडटा आनी लायता जाली माटोळी सजयली पूण जी पारंपारीक जी माटोळी आसा म्हटल्यार रानान वचोन ती सगळी म्हणजे एकठांय करप सगळे कितें जे कितें लागता ते सगळें एकठांय करप हे तुमी केन्नाच्यान सुरवात केली म्हणजे तुमकां कशें कळ्ळें की बाबा हेच बाबा आमी माटोळेक बांदपाक जाय की बाबा हेच बांदूंक जायना हे तुमकां केन्ना कळ्ळें आमी गांवांत रावता म्हणटकीर आमकां त्या रानां विशयी त्या झाडां विशयी फळां विशयी आमकां खूब म्हायती आसा किंवा तेका वळख आसा आनी ती आमी वळख करपाचो जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता म्हणटकीर असो प्रश्न येना की आमकां केन्नाच्यान सुरू केला जेन्ना आमचे आई वडील तेंच्यांतल्यान आमी फुडें व्हरता बांदप जी रानान जी वेगवेगळी फळावळ मेळटा ती आमी बांदता ती प्रत्यक्ष थंय वचोन हाडप ते जाग्यार वचोन हाडप हेच आमचें काम आसता आनी ते हाडून बांदप ओके गणपतीच्या वयर म्हणजे तकले वयर माटोळी बांदतात ते माटोळीचे म्हणजे कितें महत्व आसा कित्या खातीर बांदप आसता ती म्हणल्यार चवथ म्हणल्यार आमचो पूर्ण निसर्गाचो एक सण सगळे भितर निसर्गा पासूनच गणपतीची मुर्ती ही मातये पासून येता हांगसरल्यानूच सुरवात जाता गणपतीची की निसर्ग आनी माटोळीची जी आमी जितकी फळावळ बांदता ती सगळी निसर्गान जितकी आतां श्रावण भाद्रपद म्हयन्यान जितकी फळावळ आसता ती रानांतली किंवा थोडी खाणारी जी आमी हाडून ती बांदता म्हणून एक तरेन ही निसर्गाची पुजा हितून अशें जाता की सगळो गणपती आनी माटोळी
निसर्गाची जी पुजा गणपती येवच्या पयलीं माटोळी रेडी आसता आगमन करपाक गणपतीचें हें एक म्हाका खूब तितून एक म्हत्वाचें की सगळ्यान पयलीं गणपतीक पुजता पूण गणपतीची स्वागत करपाक माटोळी तयार आसता पयलीं तयार आसता. ओके. आमी जर पळयलो जाल्यार गणपतीचें जे तोंड आसा तेच एक निसर्ग कसो. म्हणजे आमी जर म्हटलें जाल्यार हत्तीचें गणपतीचें तोंड आसा. हत्ती रावता हो निसर्गान, थंयसूनच सुरवात जाता. आतां आमी मुर्ती करता त्यो सुद्दां मातये पासूनच करता. हय. जाल्यार आमी हांगासून आतां म्हणजे ह्या खिणाकच्यान आमी आतां सगळे रानान भोंवतली म्हणजे वेगवेगळे जे वस्तू जे आसा म्हणजे फळां आसतलीं किंवा पानां आसतलीं किंवा बाबा कसले वनस्पती आसतले ते जाणून घेवया आनी हांचे वांगडा आमी म्हणजे जे आसा ते म्हणजे रानान भोंवून जे कशी काडप आसता सगळे जाणून घेवया. चला. हातीन सुद्दां हे धरला म्हणजे ते कित्या खातीर म्हणजे मोडपाक किंवा कापपाक बीन अशें म्हणून. हय. आतां एखाद्या आमी झाडाचे आमकां जाय तोच भाग काडटा आमी तितकोच काडपाचो की तेजे पूर्ण नाश न जाता आमकां गरज आसता तितको काडलो भाग आनी तो वापरलो म्हणजे तो कोयतेन वेवस्थीत काडूंक शकता आमी किंवा कटर घेवन आमी तो वेवस्थीत काडूंक शकता जेणे करून त्या झाडाचे आनी परतून म्हणजे बेश्टेच कापले उडयले अशें ना, कांय येत ना, वेस्ट करपाना. ओके ओके ओके. म्हणजे कसले कसले म्हणजे हे आतां फळां किंवा वस्तू लागता हेका म्हणजे जे रानान आमकां चड करून मेळटात. श्रावण आनी भाद्रपद म्हयन्यान जे फळां फुलां खूब प्रमाणात मेळटा रानान ती सगळीं जी खाणारी न खाणारी विशारी सगळी वनस्पती वखदी आसता म्हणजे आमी ती जी मेळटा आमकां ती हाडून बांदप. जशें तुमी आतां कितें म्हटलें ते विशारी बीन आसता न्ही ती सुद्दां आमी बांदूंक शकता. हय बांदूंक शकता किंवा ती विशारी सुद्दां आसली सुद्दां नाल्यार ती वनस्पती आयुर्वेदिकान तिजो उपेग करता. ओके ओके. आमी आतां जर तरणाट्या भुरग्यांक विचारली जाल्यार तांकां खबरूच आसचिना म्हणजे फक्त अशें म्हणजे कांगल्यो आसतल्यो किंवा माट्टां आसतलीं किंवा 4-5 हेंची नांवां खबर आसतलीं सगळीं जर आमी पळयत जाल्यार खबरूच आसचिना. सो अशे कितले वनस्पती किंवा अशी कितली फ्रुट्सां किंवा भाजयो ह्यो आमकां रानान मेळटा. आतां कितक्यो मेळटा ते आमी सांगूंक शकना. जितके तुमी सोदूंक वयता न्ही तितके तुमकां मेळत आसता कित्याक वनस्पतीची आमी तर कोणाकूच खबर ना जशें तिजे खंय खूब त्यो म्हणटकीर जितके तुमी सोदता ते तुमकां मेळटा वनस्पती अशें आसता. आतां तुमी इतलीं वर्सां आतां माटोळी बांदता न्ही सो कितले हे प्रकारचे वेगवेगळे वनस्पती वेगवेगळी फ्रुट्सां म्हणजे जी रानान मेळटा ती म्हणजे वनस्पती तुमी कितले बांदता माटोळी खातीर. जी बाजाराच्यो ज्यो हे आसता जी खाणारी ती सोडून आमी रानान वनान जी कितें कितें फळफळावळ मेळटा तीच आमची अशी तशी 200 कडेन वयता 200-250 वयर वयता ही फक्त बाजारी सोडून म्हणजे लागवडीची सोडून. फक्त तांकां उदक जाय. ही वेल न्हू वेल ही गुंजीची वेल गुंजी ती कावळ्याचे दोळे म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा ती ते. हय. आतां तिका अजून फ्लावरींग येता म्हणजे फुलां येवच्या पयलीं तुमी ते बांदतात का. ना ना तेका आतां शेंगां येवपाची आसा ही आतां खूब अजून जाली अजून जावच ना तिका आतां जावपाची आसा पण मेळटा आमकां खूब कडेन. माटोळी बांदपाच्या टायमार मेळटा. पान तुमी खाया आनी पळया कशें लागता ते पान खावपाचे. हय. चिच्याची पानां आसतात ही ते टायप न्हू. हय हय हय. हे पान आमी ते गोड पानपट्टी आनी कितें बी म्हणटा पळय तितून वापरता. पूण ती चिच्याची पानां आसता ते टायप पानां आसा तेका. ती कसली ही बारंगी ज्यो रानभाजी म्हणून ज्यो आसता पळय रानांतल्यो भाजी तितली ही एक रानभाजी बारंग आतां खावंक शकना आमी कारण तिका फ्लावरींग येयलें फ्रुटींग जालें कारण ती जून जाली. जेन्ना सुरवातीकूच जेन्ना ती तन्नी आसता पानां तेन्ना तेंची म्हणजे केन्ना ती हे जाता
उत्पन्न जाता म्हणजे पावस जालो काय पावस चालू की सुरवात जाता हां म्हळ्यार जाता न्ही तेन्ना तेची जी कोवळी पानां आसता पळय तेंची भाजी करप. रानांतल्यो कसल्यो कसल्यो भाजयो आसा थोडी आमकां नांवां सांगात. ही बारंगीची भाजी, कडदुकेची भाजी, ताळकिळा तुमच्या फाटल्यान आसा पळय ताळकिळो आसा, नंतर तुका वदोळ सांगलेल्या त्यो कुड्याच्यो शेंगा तोन्यो तेजी भाजी खाता. आनी गोटी शारो म्हणून आसा तेज्या कोवळ्या तेज्यो कोमऱ्यो येता पळय तेंची भाजी करता. हय नंतर तिकंद म्हणून एक सुरणा सारकोच एक प्रकार आसा तो एकदम तेजो सामको तोन्नो जो शूट येता तेजी भाजी करता. हय रान कारांदे कडू कारांदे म्हणटा पळय ते कारांदे आसता न्ही म्हणजे आमी एक असो प्रकार आसता तो तेतून ते आमी खातात पूण दुसरे हय गोड आसतात म्हणजे ते कशें वळखप आसता. चडसो काळो कारांदो आसता तो गोड आसता पूण आतां काळो कारांदो सुद्दां आमकां खंय खंय कडूय बी मेळटा आनी धवो आसता पळय तो कडूच आसता. हां तसो वळखप. हय हय हे कसले हे बैलाडो किंवा बैलकाडो. बैलकाडो हय नाल्यार बैलाडो अशें म्हणटा तेका. अशी नांवां कित्याक ही बैलकाडो आतां तुमी खुबशीं नांवां सांगली जी आमकां यादूय ना तिंकां नांवां अशी कित्याक पडली. आतां जेन्ना ते कोणाक अशें कितें आसता ज्या दुयेंसाचेर किंवा ज्या हेका लागून जाग्याक लागून किंवा आनी कित्याक लागून त्या झाडांक तशीं नांवां आसता. हय हाचो कितें उपयोग करता. हेजी पानां आसता ती काड्या खातीर आमकां थंडेक बीन खातीर बी वापरता. आतां तेका फ्रुटिंग्स आसा आमी फ्रुटिंग्स माटोळेक बांदता. आतां हे ल्हानशें बारीकशें झाड पळयलां तुमी हो कुडो आमी ताका शेंत कुडो म्हणटा कारण ही जी पानां आसता पळय ते आमचे जाणटे लोक शेंताची विडी म्हणून जी आसताली पळय ती ह्या पानां पासून करताले ताका शेंत कुडोय म्हणटा आनी काळो कुडो धवो कुडो म्हणटा आनी ह्यो तेजे शांगो. ओके पूण आतां माटोळेक कितें बांदता शेंगो काय पानां. शांगो बांद म्हणल्यार फळ आनी तेजी किंवा शेंग हय अशी. ओके म्हणजे ती जाणटे लोक जे हे करताले विडी करताले ते ह्या पानांसून करताले. पानांची करताले. आसाळे हेजो कितें उपयोग जाता. हे आसाळे आतां ताका फळां येयल्या हो एक आमचो रानमेवा जशी कणेरां चुन्ना गंडा आसाळे रानांतली फळां म्हणटात ती खावपाची आसता ती. हय आतां तन्ने आसता ते पिकतरीत काळे जाता आनी ते मागीर खावप. ओके तन्ने आसतना सुद्दां ते खाता लोक तेजे लोणचें करून किंवा आनी कितें प्रकार अशें करून. म्हणजे ती वखदी बीन जावंक शकता. वखदी आसा तेजे पानाचो काडो करता मूत्र विकाराचेर हो आसाळो तेजे आमी ही फळां माटोळेक बांदता. मागीर कितली सुमार बांदची बीन अशें कितें सादारण आतां तुमकां माटोळेक जेन्ना आमी हय जेन्ना बांदता न्ही तेन्ना हे एकूच गोट बांदलो सुद्दां तसो सारको दिसना म्हणजे 4-5 काडून तर ताळयो बांदल्यो जाल्यार तुमकां वळखोंक सारकें बरें दिसता. गोड असो आमकां हांगासर पळय चिड्डोय बी दिश्टी पडटा. चिड्ड्याचो कितें उपयोग आसता आनी कित्या खातीर बांदप ते. चिड्डो आतां जेन्ना गौरीची पुजा करता तेन्ना ते गौरीचे पुजेक खातीर हो चिड्ड्याचो वापर करता. थोडे कडेन किंवा जायते कडेन तेजी चुडी करून माटोळीकूय बांदता पण हो एक आनी पत्री म्हणून. ओके म्हणजे आमच्या गोंयच्या रानान खंयच्या खंयच्या वाठारान ही सगळी म्हणजे जी आमी माटोळीक बांदता ती खंयच्या खंयच्या रानान मेळटा. नेत्रावळी काणकोण जे भाग जे आसा पळय रानांतले सगळे आमच्या गांवांत किंवा हितून गोंयांत पुऱ्यान जितकी जंगलां आसा पळय तो प्रत्येक हितून आमकां वेगवेगळी फळां मेळटा. हय वेस्टर्न घाटान वचत नाल्यार थंय आमकां आनी बरी बरी मेळटा. गोंयच्या सगळ्या रानांनी तुमी भोंवल्या म्हणजे अशें कितें एक तुमचो एक्सपिरियन्स. एखाद्या आमी वाघेरी जंगल वाघेरी तुमी दोंगर म्हणून आयकलां आसता. थंयसर जेन्ना आमी गेल्ले पावसाचे दीस आसताले थंय
गेल्या पावसाचे दीस आसले म्हणजे कांटा म्हणून जे लिचीस असता जंगलान असता त्यो त्याचो आमी खूब अनुभव घेतला. त्यो पांयांक अश्यो लागप की तुका एका स्टेपाक परत परतून ते काडून उडच्यो पडटाल्यो आनी बारीक ब्लिडींग. म्हणजे तुम्ही हे सगळे वस्तू सोदपाक जेन्ना वयता तेन्ना तुमकां कितें कितें म्हणजे अशे अनुभव येता. हय. नंतर ते जी खाज असता ती 10 ते 12 दीस परतून तुमकां कशीच वचना. नंतर ती तुम्ही खाजात. ओके 10 ते 12 दीस. फळां येवन वयता अशी झाडां बीन आसा कितें काय ती कंटिन्यू म्हणजे आतां जशें की आमी आतां हरण म्हटलें ती 2-3 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता हे जावपाक दिसता. ना तशें पावसाचो हे आनी त्या झाडाचो टायम फ्लावरिंगाचो टायम त्या वेळारूच ती फुलतली त्या वेळारूच तेंचो हे जातले. पावस उन चड पडल्यान तेंचो बी थोडो फाटी फुडें जाली तेंची. पूण न्हू मातशें खूब पावसान लोकांक खूब त्रास केला आनी आमकांय बी न्हू फ्रुट्स मेळपाकूय बी न्हू कमी म्हणजे कमी प्रमाणात मेळटली. नॉर्मली जी आमकां अशी खुबशी रस्त्या सायडीन बी दिसता त्यो तशी न्हू ना. हरण बीन हे खंयचे म्हणजे सायडीन मेळटा म्हणजे अशें रस्त्या सायडीन रानान काय अशें कितें भाग आसता म्हणजे खंयच्या इतल्याच जाग्यार मेळटा अशें बीन कितें? चडशे पठाराचेर तुमकां मेळटले ते. आनी एखादें तुमी खंयचे हाडले आनी बी काडून खंय तुमच्या घराच्या सायडीक सुद्दां खंय तरी वडयले न्ही थंय तुमकां नेक्स्ट इयर थंय हरणाची झाडां मेळटलीच तुमकां. एखाद्या ब्रिजाच्या सायडीक गणपती पायतना सुद्दां तर कोणी थंयसर पत्री म्हणून वडयली न्ही थंय सुद्दां तुमकां ती हरणाची झाडां तर तुमकां बोरी ब्रिजाचेर वसतना सुद्दां पळोवंक मेळटली. तशें म्हणजे खंय उडयले थंय जाता बी थंय पडटा थंयसर जाता ती अशें टॅरसाचेर सुद्दां तुमी वयर वडयले सुद्दां न्ही. हय तुमी आतां इतली वर्सां करता न्ही तुमी अशें बीन लायला बीन अशें म्हणजे तुमकां वर्सान वर्स जाय पडटा पळया नाल्यार तुमकां खंय तरी वचून काडची पडटली. सो तुमी अशें कितें म्हणजे एक भाग बीन असो तयार केला? भाग असो ना जे ल्हानशे परूस आसता पळय तितून आमकां माटोळे खातीर फक्त माटोळे खातीर जाय म्हणून किंवा खावपाक म्हणून अशी न्ही अशी 25 तरी नग म्हाज्या घरा कडेन एवेलेबल आसा. तुमी लागवड केल्या करून दवरल्या. ते सुद्दां एक दुर्मीळ कशें आसता थोडे भितरले. ओके. आनी ते मेळोंक शकना आमकां ह्या टायमार ते इजिली घरात कडेन एवेलेबल जावंक जाय अशें. जावंक जाय हय. म्हणजे ह्या फक्त म्हणजे श्रावण आणि भाद्रपद म्हयन्यानूच अशी फुलणारी फुलां किंवा फळां आसा अशी काय कंटिन्यू म्हणजे फुलत आसता अशें बीन कितें? पावसाळीच ही आसता ती तुमकां चड पळोवपाक मेळटा ह्याच म्हयन्यान. खंयच्या वर्सांत तुमी ही माटोळी करपाक सुरवात केली? आमी जाली एक 15 वर्सां पयलीं सुद्दां आमी माटोळी मोठ्या प्रमाणात करतात. नॉर्मली जशी बांदताले आमी ती आमची बांदप आसतात पण जेन्ना हे स्पर्धा जेन्ना म्हणून आसता तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे जेन्ना गोंयचे म्हणजे आर्ट एंड कल्चरान जेन्नाच्यान सुरवात केली तेन्नाच्यानूच तुमी करता काय पयलींच्यान? ना तेन्ना करताले पूण भाग घेयनाशिल्ले. एक 100 बी हाडून बांदप आसताले पूण भाग असो नासतालो. सो तातल्यानूच आमी त्यांच्या स्पर्धेन भाग घेताले नाजाल्यार गांवांत स्पर्धा जाताली थंय भाग घेताले. अशें बाश्टीचे कात्रेत म्हणटा पूण तेचें फळ. ओके. आनी हो ते फळाचो आकार असो हो आनी ह्या आकाराकूच म्हणजे तेन्ना बंच करून लायता आनी मागीर उपरांत ह्या लागून तो माटोळेक एक शोभा हाडटा. हय हे माट्टीचें झाड जें आसा तें झाडा पासून दीक जो काडटा वड्या खातीर वापरता बाबा. माट्टीचे म्हणजे जी फळां जी आसता ती माटोळी सारकी उठोवन हे करता. चडशे लोक जे आसा ते माटोळेक माट्टा बांदता. कांगला कोंडळा कात्रे जे आमचे कुड्याचे कात्रे गागरी हातून मातशी माटोळी हे जाता. खंयच्या बाजारात गेले जाल्यार आनी कोणाच्या घरान माटोळे हे आसतलेच मेळटले आनी ते चड प्रमाणात रानान मेळटाय बी. हय मागीर तेंचो कितें हे बीन आसता की खंयच्या टायमार जाता बीन? आतां फ्रुटींग तेजे म्हणटा ह्याच टायमार सगळ्यांक मेळटा श्रावण भाद्रपद. ओके. माट्टा बीन तेन्नाच जाता. सगळ्यात चड म्हणटा ते रानांतली जी फ्रुट्स आसता ती ह्याच सिजन 2 म्हयन्यात. हय ह्या 2 म्हयने श्रावण भाद्रपद म्हयन्यानूच जाता. ही कसली? हे झाड आसा तें हे झाडा
आमच्या माटोळी आमची पूर्ण जायना हां हे झाड ना जाल्यार. हां म्हणजे हे झाड समज जर झाडाचे हे किती बांधता तेजे खांदयो बांधता काय दोर फुलां? ह्या झाडापासून आमी दोर काडटा. दोर काडटा. हय ते केवणीचे दोर म्हणटा पळय ते हे झाड. कसो काडप तो दोर? आतां तेजो एकूच आतां हो झाड आसा आनी तें आतां फ्लावरिंगाक येयल्लें आसा. जेन्ना तो कट करता आमी 1 जूनचे तेजो बडी तेजी कट करता ती तेजी साल काडप. साल काडले उपरांत एक भायले कवर आसता ते म्हणजे भितरलो कवर आसता हे आसता पळय दोर तो आमी दोर म्हणून वापरता. म्हणजे तुम्ही जशें सांगले की 3 दिसा भितून ती थोडे जे आसा ते वयता पाड जाता. खंयची चड वगत उरता म्हणजे तुमी चड वगत म्हणजे समज जर 8 दीस पयलीं तुमकां खंय तरी मेळ्ळी जाल्यार ती आमी हाडून दवरूंक शकता अशी खंयची आसा? करडू भाजी जी आत्तां तुमकां आमी खंय तरी दाखयल्ली करडू भाजीची फुलां ती आमी जाय तशी ती टिकता वापरूंकूय बी मेळटा. कितले दीस सुमार उरता अशी? कमीत फक्त कलर असो डल पडटा आनी कितें जाता पण फुलां ती उरूंक शकता. एक कमीत ते 10 दीस तरी. 10 दीस तरी. हां ते माट्टा बीन ती सुद्दां उरता दिसता न्हू? माट्टा बी सुद्दां उरता पण ती काळी पडटा. काळी पडटा. हां ओके म्हणजे ती अशी भरपूर दीस उरूंक शकता. नंतर कांगलां जी आसता ती कांगलां फुलल्या उपरांतूच खूब बरी दिसता. तेन्ना ती ओपन जाता तेन्ना ती आनी बरी दिसता. तिचो बी बरो वापर करूंक शकता. आमी जो दोर म्हणटा न्ही तो दोर कितले दीस पयलीं तुमी काडून दवरता काय तो समतोच काडलो का बांदूंक? ना तशें ना एक 7-8 दीस तरी तो पयलीं काडचो पडटा. आनी तो उदकान बीन घालून दवरचो पडटा तशें कितें? उदकान तितको नाल्यार सुकता न्ही तो? हय सुकतात म्हणजे ताका तितक्यात हितून सारको वेवस्थीत काडल्या उपरांत तो सारको हें करून सुकोवन किंवा सायडीक हें करून ताका वळसाणी आसता चड लागना तशी एका जाग्यार वेवस्थीत दवरप तो. हय म्हणजे 7-8 दीस पयलीं काडटा तुमी? हय. ओके काका म्हाका सांगात की आतां माटोळी सर्त जेन्ना आसता तेन्ना सगळेच लोक करपाक सोदता. म्हणजे आमी जर पळोवपाक गेल्यार म्हत्वाचे म्हणजे तरणाटे भुरगे जे आसतात ते सुद्दां सर्तीन भाग घेतात. सो कितें तुमी अशी लोकां मेरेन मॅसेज पावोवपाक सोदता जी म्हणजे भुरग्यांनी करपाक जाय किंवा करूंक जायना अशी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? सगळ्यांनी एक बरी गजाल म्हणटा की ते गांवागांवांत राज्यस्तरीय सोडून पूण गांवागांवांत वाड्यावरती काही संस्था ज्यो माटोळीच्यो स्पर्धा भरता एक खूब बरें दिसता की माटोळी बद्दल किंवा त्या रानाच्या फळा बद्दल लोकांक किंवा तरणाट्यांक एक माहिती मेळपाक जागृती कशी जावंक शकता. तेन्ना आनी भाग घेवप तितून भाग घेवप आनी ती हाडपाचो प्रयत्न करप तेंच्यांनी हेंवूय खूब एक बरें आनी एक मोठें हें तें तांकां सगळ्यांक एक तांकां सांगीन दिसता की शक्यतो रानां वनान जंगलान आसता आमच्या आजूबाजूच्या सायडी एखाद्या रस्त्याच्या बाजून सुद्दां गेले आमी इवन सिटीन सुद्दां गेले तुमकां खुबशीं अशीं फळां मेळटा ती आमी माटोळेक बांदूंक शकता. आमी बाजाराची बांदूंक शकतात पूण हेज्या भायर जी आसा तिवूय हाडची आनी बांदची रानान वचोन आनी तेजी वळख दवरची आपल्याक ती म्हत्वाची. हय तें म्हत्वाचें. तितकोच तांकां पर्यावरणा बद्दल एक आपुलकी निर्माण जाता. हय त्या वेळार सगळ्यांक एक सांगीन दिसता की पयली गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. सो सुरक्षीतपणान सेफली अशी एक मनोवची. आमी सगळ्या कडेन म्हणजे रानान भोंवून खंयचे वस्तू जे आमी
माटोळेक बांदता ते सगळे ते बद्दल जाणून घेतले. ही म्हाज्या हातीन तुमी पळोवपाक शकता. ती म्हटल्यार हेका सुद्दां एक नांव आसा, ते म्हटल्यार पिली म्हणून हे सुद्दां एक म्हणजे फुलांचें नांव आसा. जे माटोळे खातीर म्हणजे वस्तू जे वापरतात ते सगळे आमकां हांगासर ह्या काकान दाखयलेले आसा. त्याच प्रमाणे काका आतां आमचे कडेन कितें कितें आसा तें सांगात. सर्पगंधा ही रानान किंवा अशी खंय तरी मेळटा ती तुमकां सर्पगंधा, जे सर्पाच्या विसाचेर तेज्या वखद म्हणून यूज करता म्हणून ती सर्पगंधा. हय. जाल्यार तुमी पळयले आतां काकान आमकां वेगवेगळ्या वनस्पतींची, फळांची, भाज्यांची सगळी जी म्हायती आसा ती करून दिलेली आसा. आनी अशाच प्रकारे आमी जी म्हणजे माटोळी खातीर वनस्पती, झाडां, फुलां, फळां बांदपाक जाय आनी भायल्या म्हणजे फळांचो चड उपेग न करता आमच्या रानान म्हणजे आमच्या रानान जे कितें मेळटा त्या फुलां, फळांचो, भाज्यांचो उपेग करून आमी ही जी माटोळी आसता ती सजयली. जाल्यार आमी पळयले माटोळी म्हटल्यार कितें, माटोळीचें महत्व कितें, गणपतीच्या तकलेवर माटोळी कित्या खातीर बांदतात, हे सगळ्या म्हणजे आमच्या प्रश्नांच्यो जापो ज्यो आसा त्यो आमकां ह्या काकान दिल्लेल्यो आसा. जाल्यार काका तुमकां खऱ्यांनीच ही सगळी म्हायती दिल्ल्या बद्दल गोमंतकांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अशाच वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर पळयात गोमंतक TV. म्हाजे बरोबर कॅमेरामॅन हर्ष सईद, हांव वर्षा आश्वेकर. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन येवकार.
तुमकां आतां सगळ्यांक गोंयकारांक कळून चुकलेंच आसतलें की गोमंतक TV गोंय सरकाराच्या जोड पालवान पयलो गोमंतक TV इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 हो घडोवन हाडटा जो 15 सप्टेंबराक जातलो. आनी आयजूच ह्या अवॉर्डाचो लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड म्हणजे जीवन गौरव पुरस्कार जो आसा तो गोंयचे फामाद उद्देजक अनिल बाब खंवटे हांकां फावो जाला. आनी ह्या खिणाक आमच्या बरोबर स्वता अनिल बाब खंवटे आसात. आमी तेंचे वांगडा बातचीत करतले, जाणून घेतले तांचे ह्या क्षेत्रा भितरले कार्य, ते भायर तांणी कित्या भितर एक्सलन्स केला, कितें ह्या क्षेत्रान आपलें भरीव योगदान दिलां तें आमी जाणून घेतलें. सर, सगळ्यान पयलीं म्हणजे तुमकां मना काळजांतल्यान हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण तुमी आमचे गोमंतक TV एक्सलन्स अवॉर्ड जो आसा इंजिनियरींग ताचे पयले जीवन गौरव पुरस्कार तुमकां जाहीर जाला. कितें भावना ह्या खिणाक? जेन्ना म्हाका मिस्टर राजू नायकान फोन केलो आनी म्हाका सांगलें तुका लायफ टायम अचिवमेंट मेळपाचो आहा गोमंतक आनी गोवा गव्हर्मेंटच्या सहकार्यान, म्हाका खरेंच खूश भोगली. हांवें म्हणलें सरप्रायज जालो हांव. इनफॅक्ट म्हणजे म्हज्या पेक्षा बरे इंजिनियर गोंयांत आसा आनी काम करता. पण ताणें तेन्ना उल्लेख केलो की हांवें जो प्रॉडक्ट केला आल्कोफायन म्हणून, त्या प्रॉडक्ट्सा संबंदी जी जगभर ताका प्रसिद्धी मेळ्ळा, त्या खातीर दॅट इज वन ऑफ द रिजन वाय आय एम गेटींग दीस अवॉर्ड. तेन्ना आयकून खरें म्हाका एकदम खूश भोगली, कारण रियली आय हॅव पूट माय वर्क इन दॅट प्रोजेक्ट फॉर वीच आय वर्क फॉर अबाउट 2 years इन माय R&D लॅब, आनी तो प्रॉडक्ट खरोच सक्सेसफूल जालो. सर, तुमी आतां तुमच्या प्रॉडक्टा बद्दल सांगलें, ताचे बद्दल आमी फुडें उलयतले. बट तुमची ह्या क्षेत्रां भितर सुरवात केन्ना जाली? तुमी केन्ना इंजिनियर म्हणून पास आवट जाले आनी मागीर तुमची कारकीर्द कशी गेली, वचत गेली, हेची मातशी आमकां सांगा. हांव पणजेच्यान देवळवाडो म्हणून जो जागो आसा महालक्ष्मी देवळा कडेन, थंय वाडिल्लो भुरगो. थंय तो भुरगो फामाद, तो जागो फामाद आसा. वादयाजगिरी बी सगळे जे पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह जे आसतालें त्या वाड्यार घडटालें. आनी उनाळ भुरगे म्हणून आमी आमचो जो ग्रूप आसलो तेन्ना तो जालो, तो म्हजो बॅकग्रावंड आसलो. तो म्हजो बॅकग्रावंड आशिल्ल्या कारणान म्हाका फुडल्या आयुश्याक फुडच्या आयुश्यान तो खूब उपयोगी पडलो. म्हणजे खंयतलें डिसिजन, खंयतलें धाडस करपाचें जें जाय आशिल्लें त्या भुरगेपणाचो बॅकग्रावंडा खातीर म्हाका खूब उपयोगी पडलें. थंयच लागीं ती मुश्टीफंड संस्था आशिल्ली, थंय आमी शिकताले. मुश्टीफंड संस्थान आमी जेन्ना प्रायमरी पास जाल्ले तेन्ना म्हाका सदांच दिसतालें हें आमी मुश्टीफंड संस्थे खातीर आमी कितें तरी करूं जाय, हो सुद्दां उद्देश मनान आसतालो. आनी मागीर म्हजें थंय पयलीं मुश्टीफंडान शिक्षण जालें, मागीर पिपल्सान शिक्षण जालें. थंयच्यान हांव मुंबय गेलो. मुंबय हांवें विल्सन कॉलेजान इंटर सायन्स केली. तातूंत नंतर VJTIन हांवें सिवील इंजिनियरींग केलें आनी 1966 हांव परतो गोंयांत आयलो, म्हणजे BE सिवील जावन. हांगा येतकू हांवें म्हणजे ठरयलें की पयलीं 3-4 वर्सां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची आवड आशिल्ली. म्हणजे म्हजो वडील बी सगळे जे आशिल्ले न्ही ते बिझनेस पीपल, खंवटे म्हणटा ते बिझनेस पीपल. तांकां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची गरज. म्हणजे बिझनेसान फंड पयशे कांय नाशिल्ले न्ही. म्हणजे हांवें पयलीं 3-4 वर्सां नोकरी केली. सगळे म्हणजे प्रायवेट फर्मान काम केलें, PWDन काम केलें, इंजिनियरींग फर्मान काम केलें, मायनींग फर्मान काम केलें आनी खूब ती नॉलेज घेतली. आनी त्या नॉलेजीन हांवें म्हजो स्वताचो खंवटे इंजिनियरींग कॉमर्स केली. आनी नंतर 2-3 वर्सांनी हांवें म्हजो आमी विक्टर आल्बुकेर्क ताका घेवन आल्कॉन एंटरप्रायज, आल्कॉन कन्स्ट्रक्शन म्हणून एक नवी ग्रूप तयार केलो आमी. आनी तातूंत आमी खूब प्रसिद्धी मेळयली. आमी ऑलवेज यूज टू से यू आर रायट, दीस इज आल्कॉन प्रोजेक्ट असो आमी जेन्ना सदांच म्हणटाले. आनी त्या प्रमाणे आमची 25 वर्सां सुरळीत गेली. आनी त्या नंतर आमची दोगांयची भुरगीं वाडल्या कारणान आमी डिसिजन घेतलें सेपरेट जावपाचें आनी आमी सेपरेट जाले 1998 आनी ताजे नंतर ताणें आपलो वेगळो सुरू केलो, हांवें म्हजो धंदो वेगळो सुरू केलो. आनी दोगांयनी ताणेंय बी आपली खूब वयर वाडयलें, हांवें बी म्हजें खूब वाडयलें. हांव मागीर सिमेंट मॅन्युफॅक्चरिंगान गेलो, रेडीमिक्स कॉन्क्रिटान गेलो, मायक्रोफायन प्रोडक्शन गेलो, हॉटेल इंडस्ट्रीन गेलो. अशे खूब सगळे डिफरंट प्रोजेक्ट केले. तशेंच हांवें गोंयान केन्नाच जावन नाशिल्ली जेटी, गोंयान सगळ्यो जेटी आशिल्ली त्यो फ्रॉम लँड टू सी. हांवें फर्स्ट टायम इन गोवा एज ए प्रायवेट पर्सन सी टू लँड अशी जेटी बांदली कोटंबी. आनी भरपूर चलता ती असो. आनी म्हणजे हांवें तो धाकटोसो पोर्ट तयार केलो, मिनी पोर्ट तयार केलो फॉर द फर्स्ट टायम इन गोवा. अशे तरेचे करत गेलो. आनी मागीर हांवें म्हणलें आतां एक सिवील इंजिनियरींग आसल्या कारणान हांवें ठरयलें की सिवील इंजिनियरिंगाची एक R&D एस्टाब्लीश करपाची. आनी ती हांवें कोणें एस्टाब्लीश केली R&D लॅब, आल्को लॅब ह्या नांवान.
आनी तातूंत हांवें एक दोग जाणांक म्हजे मित्र जे आशिल्ले तांकां ताजो हेल्प घेवन म्हजी नॉलेज एज अ हातूंत म्हाका कितें करपाचें खबर आशिल्ली ते कशें करपाचें ताजे खातीर थोडे प्रोफेशनल जाय आसताले तांकां घेवन वन मिस्टर BV पैक घेवन हांवें तो हो आल्कोफायन म्हणटा तो प्रॉडक्ट सुरू केलो आनी ताका म्हाका बरी वर्सां लागलीं 2 वर्सां लागलीं R&D करपाक आनी शेवटी तो सक्सेसफूल जालो. येस. सो हो प्रॉडक्ट जो आसा हो सर तुमच्या कारकिर्दीतलो एक मोलाचो एक टप्पो आमी म्हणूं येता जो तुमी 2 वर्सां स्पेंड करून R&D करून तुमी तो तयार केलो. आल्कोफायन न्ही सर? आल्कोफायन. सो ताचो वापर सर खंय खंय जाता सद्या भितर? हो जो प्रॉडक्ट आसा न्ही तो म्हणजे तुमी सरप्रायज जातले. हे सगळीं व्हडलीं जी कामां खंयचेंय नांव घेयात म्हणजे काश्मिराचें तें टनल नांव घे, अंडर वॉटर बॉम्बेन जे घाला ताचें नांव घे, हांगासरलें आमचो अटल हो ब्रीज घे, पणजेचो ब्रीज घे, जुवारी ब्रीज घे, हे सगळे जे ब्रीज गेले आनी होल ओवर इंडिया हे सगळे कडेन हो प्रॉडक्ट वापरला जाता. आनी तो कितलो जस्ट 2% ऑफ द सिमेंटेशियस मटेरियल आनी ह्या 2%क तांकां सस्टेनेबिलिटी मेळटा, स्ट्रेंथ वाडटा, कार्बनेशनाचे ताजेरूच ताजो इफेक्ट बरो जाता. अशी खूब तरेच्यो नव्यो नव्यो म्हणजे ते बरें लिस्ट आहा प्रॉपर्टीज ह्या 2% घाल्यार जाता. म्हणजे बेजिकली आमी जर आतां इंजिनियरींग भाशेन ताका टॅक्निकल खूब आस्पेक्ट आहा पूण आतां सामान्य मनशाक अशें की तें तुमचें प्रॉडक्ट घातलें काय खंयच्याय प्रोजेक्टाची बेस जी आहा तिका घटसाण येता आनी तिचें लायफ वाडटा. बरोबर. हय कितें आहा ना प्रत्येक जे सिमेंटाचे बी जे कण आसता न्ही तांची डायमिटर आसता. हांव जेन्ना मायक्रोफायन म्हणटा न्ही ताचो डायमिटर 1 मिलीमिटरचो 1000 पार्ट इज 1 मायक्रॉन. म्हणजे हाजे जे कण आसता न्ही त्या कणांतल्यान हे म्हजे कण भितर वता आनी ते घट पळोवन ती पार्टिकल पॅकींग जाता. ते पार्टिकल पॅकींग जातकूच हाजें रिएक्शन जाता म्हणजे केमिकल रिएक्शन जाता आनी ताका घटसाण येता. आमी COH म्हणटा ताका जेल म्हणटा ताका. ते जेल तयार जाता आनी तें आनीक घट जाता आनी तें घट बेगीन जाल्ल्या कारणान ती स्ट्रेंथ जी ताका 28 दिसांची येवपाची आसता ती ताका 24 तासान मेळटा आनी हें घडिल्लें आसता म्हणून ह्या खातीर सगळे हे आमचे आयचे बीग इन्फ्रास्ट्रक्चरल कंपनीज हे आमचे हो प्रॉडक्ट वापरता. तांचे प्री स्ट्रेस करपाचें आसता न्ही ते सेंटरींग काडून तातूंत दुसरे दिसा वापरूंक मेळटा खात्यांक. सेंटरींग इज व्हेरी कॉस्टली कारण जो नॉर्मली तांकां 7 दिसांनी जे सेंटरींग काडचें पडटा ते ह्या प्रॉडक्टा मेळून 24 तासान ते काडूं शकता. म्हणजे एक व्हडलो तरेचो गर्डर ते 7 गर्डर जे नॉर्मली तांकां 7 दीस लागताले एका दिसांत ते एका 7 दिसान ते सॉरी जाता एका दिसान ते तुमी सेंटरींग बी काडपाक मेळटा काडून आनी तशें त्या प्रमाणे तांचो जो कंस्ट्रक्शन फास्ट जावपाचो हो हेल्प जाता ह्याका. जो दीस आसता टायम पिरियड आसता तो चड लागना तो फास्ट जाता. खूब फास्ट जाता. ताका स्ट्रेंथूय वाडटा, सस्टेनेबिलिटी मेळटा, बाकीचे प्रॉपर्टीज खूब ताका खूब नांवां आसा. ते सगल्यो प्रॉपर्टीज ज्यो नॉर्मल तुका कॉन्क्रिटाक मेळना ते हो प्रॉडक्ट घालून हो आमचो आल्कोफायन प्रॉडक्ट घालून मेळटा. सो आतां सर इतली वर्साची तुमची कारकीर्द तुमी इन शॉर्ट सांगली आमकां तितून तुमचो आल्कोफायन हो एक तुमी ताचो पेटंट बीन घेतला न्ही? आमी ताचो पेटंट घेतला. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन आमकां पेटंट आसा कंप्लीट घेतला. आतां आमी जेन्ना आमच्या अंबुजा कडेन आमी जेन्ना तांचे कडेन टायप केलो तेन्ना तांचे कडेन ठरयलें ते 3% जो आमी माल विकतलो तो 3% एज अ पेटंट फीज आमकां रॉयल्टी फीज आमकां दितले. रॉयल्टी एज वेल एज अ ट्रेडमार्क फीज. ट्रेडमार्क आल्कोन आनी रॉयल्टी ह्या प्रॉडक्टा खातीर 3% आमकां मेळटा ताजे. सो आतां तुमी सर हो प्रॉडक्ट करून अंबुजाक दिता? आमी हो प्रॉडक्ट न्ही आमी अंबुजान आनी आमी मेळून 50% टायप केला. त्या कंपनीचो काउंटो मायक्रोफायन प्रोडक्ट्स प्रायवेट लिमिटेड आमी पिसुल्ल्या हांगा तेजी फॅक्टरी घाल्या आनी तो प्रॉडक्ट आमी करता आमच्या देखरेखी खाली. आमकां जशें क्वॉलिटी त्या प्रमाणे करता आनी मार्केटींग बी सगळें अंबुजा करता आमचे. म्हणजे बेजिकली तुमी प्रॉडक्ट तयार करता आनी ताजें मार्केटींग इट्स अ जॉयंट वेंचर. तुमच्याकडे पेटंट आहा पेटंट आसा तुमी टायअप केला सामकें. सर कितली वर्सां जाली तुमी हें प्रोडक्शन करता? आतां आमचो टायअप जाला 2010 12 वर्सां जालीं. 12 म्हणून आतां पयलीं कोणाक कांय कळनाशिल्लें. आतां समज जगभर कळूंक लागला प्रॉडक्ट म्हणून लाफार्ज होलसेल सारके आपल्या फ्रंट पेजीचेर हो नांव घालता. सर आतां आमी हो जो अवॉर्ड स्टार्ट केला गोमंतक ग्रुपान गोमंतक TV खाला इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड कशें दिसता कितें भावना आसा आनी हो कितलो इनिशिएटीव इम्पॉर्टंट जाय आशिल्लो अशें दिसता तुमकां? न्ही हो
म्हाका आज खूब बरें दिसता, कारण हो जाय आशिल्लो कित्या खातीर जाणा, म्हणजे एज आय टोल्ड यू, हांव असो मनीस की आयुश्यांत सगळ्यांक खूब गोश्टी केल्या, बऱ्यो वायट, एन्जॉयमेंट टू द फुलेस्ट लेवल हांवें एन्जॉय केल्या. आतांचे भुरगे जे आसा न्ही ते फक्त ते डिजिटल आनी घेवन बसतात, ते तांकां जे कल्चरल किंवा सोसायटी कडेन तांकां जशें आपले ते करना. म्हाका सांगपाक जाय, तुमी प्रोफेशनली बरें जावं शकता, मजाय करूं शकता, पण तुमी जर सारकें जर केलें विदीन द लिमिट्स तर तुमी म्हज्या सारकें जावं शकता, अशें म्हाका तांकां सांगून दिसता ह्या निमित्यान. आनी आय एम रियली हॅपी दॅट म्हाका गोमंतकान टीव्हीन म्हाका हो टायम मेळ्ळो तुमकां म्हज्या नेक्स्ट जनरेशनच्या भुरग्यांक सांगपा खातीर की तुमी फक्त मजाच मारूं नाका, मजा मारात, शिक्षण करा, मजा कसली मारात, पण विदीन लिमिटेशन. पण त्या बरोबर शिक्षण आनी प्रोफेशनलाक बऱ्यापैकी इम्पॉर्टन्स दिया, अशें मागीर तांकां सांगचें पडटा दिसता. तर निमणो प्रश्न विचारता, इतली वर्सां तुमी गोंय पळयलां, गोंयच्या निर्मितीन कितलेशेच हात लागल्या, तांचो सहभाग आसा, हातभार लागला. आतां ह्या टप्प्याचेर आतांचें गोंय हें फुडल्या भविश्यांतलें गोंय तुमकां कशें दिसता आनी तें कशें आसप अपेक्षीत आसा तुमकां एज अ एक इंजिनियर म्हणून? इंजिनियर म्हणून म्हाका म्हणजे आज जे ज्या रितीन आज जी कामां बी वयर चलता न्ही ताजी म्हाका दिसता म्हणजे आय एम नॉट हॅपी द वे इट इज वर्क, द कंस्ट्रक्शन वर्क इज गोईंग ऑन, स्पेशली of the government jobs, you know, because they are, everybody has to quote as per GSR code. तांकां जे GSR कोटे प्रमाणे जे टेंडर मेळटा ते अबाउट मोर दॅन their estimated amount. त्या प्रमाणे but I am not happy the way it is going on at present. I am really not happy. There lot of changes has to be made at all fronts, and they should try to use this new product. पर्सन लायक मी, म्हजी व्हडवीक घालूं ना, पण आमची R&D बी ताणें पळोवंक जाय. हे नवे प्रोडक्ट जे येता न्ही ते आपल्या GSRान तांणी घालूंक जाय आनी तांणी वापरूंक जाय. तांकां ताजे खातीर खूब गोश्टी ज्यो आज 25-30 वर्सांनी बिल्डींग पडटा, तुमी आयकना आसतले खूब गोश्टी घडटा, त्यो घडच्यो ना अशें म्हाका मना पासून दिसता. आनी हें गव्हर्मेंटान हाजेर डेफिनेटली लक्ष घालपाचें. GSR म्हणजे 2-3 कडेन कोटेशन घेवन आनी लोवेस्ट कोटेशन तो रेट GSR घालप, हें GSR जाय अशें बरोबर न्ही. हें म्हजें प्रामाणीकपणे मत आसा, कारण म्हाका हें घडलां की हांवें एक्सपिरियन्स केला. हांवें जी आतां फॅक्टरी घाल्या हांगा, आनी एक फॅक्टरी घाल्या हांवें कॉन्क्रीट प्रॉडक्ट्स करता ती कुणें. हांव हांगासरले 20 कोटी रुपयाचे मशिनरीज हांगासरल्यान घेवन जर्मनीला घेवन हांगा एस्टाब्लीश केल्या. वन ऑफ द बेस्ट प्रॉडक्ट. हांव जे थंय प्रॉडक्ट करता ते हांगा रस्त्यार बी केल्ले तांचे कडेन कंपेर करता आनी ते कोट करता. कशें जमतलें अशें ते प्रॉडक्ट आनी हे प्रॉडक्ट कशें एक जातले, हाका जो स्ट्रेंथ मेळटा त्या प्रॉडक्टाक कशें येतले. हांव हें एग्जाम्पल दिलें. अश्यो खूब गोश्टी एग्जाम्पल दिवंक शकता. ताच्या खातीर म्हणजे गव्हर्मेंटान रियली शूड थिंक अबावट दीस. म्हाका मना पासून दिसता. थँक्यू. तुमचो तो हो प्रॉडक्ट आसा पळया जो सद्या सगळ्याक वापरतात, आल्को म्हटलं आल्कोफाईन, तो गोंयान वापरता बीन सरकार बीन? गोंयान सरकार कोण वापरना, हो फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर. ताणें तेच सांगता हांव, गोंयान स्ट्रक्चर कोणाक आनी सांगल्यार सुद्दां कोण आयकना. ते GSRान ना म्हणटा. GSRान ना म्हण कशें, पण GSRान ना जाल्यार ते ह्या ब्रिजाक कित्याक वापरूंक, कशें वापरूंक दिता ते? ब्रिजाक वापरला अटल सेतू. अटल सगळे जे ब्रिजीस जे गोंयान आयल्या न्ही ते सगळ्यांनी वापरल्या. आनी गोंयचो गेमन्सा कडेन एक मिस्टर नायक म्हणून एक इंजिनियर आशिल्लो, भायर पडलो हालींच तो. ताणें हाजेर बूक घाला आनी आल्कोफास म्हणून ताणें इतलें बरें बरयलां. तुमी जर वाचलें हांव जाल्यार ज्या इंजिनियरांक जाय तांकां कोट दिता, ताजी बूक दिता. ते सांगता की प्रत्येक प्रोडक्ट्सान, प्रत्येक हातून कंस्ट्रक्शनान हो प्रोडक्ट वापरचो म्हणून. पण सांगून उपयोग ना. आनी जे GSR कमिटमेंट केल्लो ना. ह्यो गोश्टी मातशे विचार करूं जाय अशें म्हाका प्रामाणीकपणे दिसता. म्हजेच प्रोडक्ट न्ही, अशें आनी म्हजे खूब कलिग्स आनी डिफरंट टायप ऑफ प्रोडक्ट करता. तांचे सुद्दां प्रोडक्ट ते नॉर्मली ते प्रोडक्ट जे अशे रस्त्यार करता, भायर करता, तांचे कडेन घेता आनी तांचे कडेन कंपेर करता. अशें केल्यार तुका जे प्रोडक्ट जाय ते बरे मेळपाक इम्पॉसिबल. यू नो, दॅट्स वाय गव्हर्मेंट शूड सिरियसली थिंक ऑन दीस. सर, परत एक फावट तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आमी. आमच्या गोमंतक टीव्हीचो पयलो लायफ टायम अवॉर्ड जो आसा अचिवमेंट तुमकां फावो जाला. तर हे आशिल्ले अनिल खंवटो सर, जाणी आपली जर्नी सांगली. तांचे इंजिनियरींग क्षेत्रा भितर जें कितें योगदान आसा तें तांणी सांगलें. आनी ते आमच्या गोमंतक टीव्ही चे जे इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 आसात ताचे ते
जीवन गौरव ह्या किताबाचे पहिले मानकरी जावन आसात. सो आमी तांच्या वांगडा हांगासर भासाभास घडोवन हाडली, आमी तांच्या वांगडा भासाभास केली. तुमकांय खूब मुद्दे ह्या चर्चेंतल्यान कळटले, जे सामान्य लोक पळयता तांकांय बी. सो हो आमचो अवॉर्ड सेरेमनी जो आसा तो 15 सप्टेंबराक जातलो, मोठ्या दबाज्यान जातलो. आनी बाकीच्या कॅटेगरींनी आमी पुरस्कार दिवपाचे आसात. टोटल 16 कॅटेगरी भितर हे 11 कॅटेगरींतल्यान 16 पुरस्कार हे जातले. सो तुमी अपडेटेड रावा, पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. देव बरें करूं. I am really happy to have this award. Thanks a lot to the Gomantak TV family. Thank you very much. Thank you. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुजी याद, गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांच्या गिराण, गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमच्या आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता, भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार, आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता, नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार, घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक टीव्हीच्या सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान.
जागतिक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भौमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भौमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भौमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरिंग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक टीव्ही हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना, ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सेक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा, जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें. आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सेक्टरांत आनी गव्हर्मेंट सेक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंच्या कडेन फायल करची, तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक टीव्ही हांच्या वतीन. तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सेक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता, ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक टीव्हीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या, त्या बद्दल देव बरें करूं. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुजी याद, गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांचे गिराण, गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमच्या आमच्या घरान. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता, भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार, आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता, नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा, संकटांक पयस तो करता, सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार, घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक टीव्हीचे सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भौमान. जागतिक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भौमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भौमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भौमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरिंग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक टीव्ही हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना,
ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सेक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सेक्टरान आनी गव्हर्मेंट सेक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंच्या कडेन फायल करची तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक TV हांच्या वतीन तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सेक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक TVक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या त्या बद्दल देव बरें करूं. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. घुमटाच्या तालार फाकला चवथीचो नाद. सुखदुःखाच्या खिणात करून तुजी याद गोमंतकीयांच्या कल्याणा खातीर घालता तुका साथ. चवथीच्या उमेदीक नाका मारणांचे गिराण गणपती बाप्पाचे मंगलमय वातावरण तुमचे आमचे घरान. गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया म्हणीत करूया चवथीचो रे निनाद. गणपती बाप्पा बुद्धीची देवता भुजिया पुजिया ताका आमी सगळे भक्तिभावान. गणपती बाप्पा दोलतलो शामेळ घुमटांच्या तालार आता आमचो गोंयकार आसतलो चवथीच्या मुडान. मातयेंतल्यान जो आकाराक येता नेवऱ्या मोदकाचो नैवेद्य जाका आवडटा संकटांक पयस तो करता सगळ्यांच्या घरांत तो खुशालकाय फाकयता. माटोळी सजली गणपतीच्या माथ्यार घराघरांनी दारांत रांगोळी फात्या परार. असो पुरबायेचो आमचो गणपती बाप्पा घराघरांनी आता विराजमान जाता. समेस्तांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. गोमंतक TVचे सगळे दर्शकांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. गणपती बाप्पा मोरया. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक TV घडोवन हाडटा इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक TV. नमस्कार. गोमंतक TVच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरींग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक TV हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सेक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सेक्टरान आनी गव्हर्मेंट सेक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंच्या कडेन फायल करची तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक TV हांच्या वतीन तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सेक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता
आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता, ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक टीव्हीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या, त्या बद्दल देव बरें करूं. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कुटबॉन मोबोर डायरियांत मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटतनी आनी 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान मेळटली भरपाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची म्हायती. नोकर भरते खातीर पयशे घेतल्यात जाल्यार सिद्ध करचे बाबुशाचें आवाहन. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर सुरक्षा तपासणे वेळार एकलो सापडलो. 6 कारतुसां सयत गुन्यांव नोंद. तपास सुरू. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसाक सवायशीण बायलांनी केले गौरी पूजन. 70 आनी दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. योग सेतू पायवाटीचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां. योग सेतू नुस्त्याची जेटी जायत म्हणून भिरांत. देशांत सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी. हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसायान केल्लो. एलडीसी पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदल्या एकाय मनशा कडेन आपणे पयशे मागले जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आवाहन मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्र्यान चवकशी करची अशें उत्पल पर्रीकाराचें म्हणणें. एक म्हजे म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साउथ कलेक्टरेटान एलडीसीचे पोस्ट येयल्ले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्कील टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. म्हळ्यार प्रीमॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. दिस इज वॉट इज द प्रिलिमिनरी अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स कंप्लेंट दॅट हॅव कम टू मी. हांवें आतां ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजी सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो बीजेपीचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हांव म्हजो चार्ज घ्या. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज घ्या. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताच्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हजे म्हऱ्यान कंप्लेन आसा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाली आतां 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकारांक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता. सर, विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक टीव्ही. सर, विजयांनी आयज एक एलिगेशन केला, म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे एलडीसी पोस्ट आहा पळय त्या एलडीसी पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून
पैसे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो आणि ते बद्दल तेणी अशें उलयला. सो first and foremost, Vijay is a friend of mine. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about two also. One fellow. That anyone has taken money. Okay, just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegations and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes. This is very. I'm just telling you in very clear terms. That if I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. Yes. That someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. LDC पोस्टावयल्यान मंत्री बाबुशाचेर जाल्ले आरोप किंवा हेर बेकायदेशीर गजाली कांय नव्यो न्हय अशें उत्पल पर्रीकार म्हणटा. हाचो परिणाम मात भाजप पक्षाचेर जाता, ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हाचेर सखोल चवकशी करची अशी मागणी उत्पल पर्रीकारान केल्या. बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान कितें इरेग्युलरिटीज किंवा इलिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून दॅट इज नॉट सरप्रायझींग. पण हे कितें आसा पळय ते म्हणून इन्वेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हे येवंक जाय खरें काय पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क दॅट लेडी म्हणटा कितेंय काम आसलें. सो हे जातलें क्वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन हेचो सोर्स ना पण आयकपाक आयिल्ले अश्यो गजाली जाता म्हणून. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश आनी जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय ताच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. म्हणून हें इन्वेस्टिगेट जावन चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन वील अप्रिशिएट. सांगता ही शूड बी ड्रॉप्ड. के ऑल दीस नेगेटीव थिंग्स हे खंय तरी पार्टेक नुकसान दिता. सो शॉर्ट टर्म बेनिफीट कोणाचो कितें जाता म्हाका खबर ना पण ऑल दीस नेगेटिविटी will have a negative impact. आणि म्हणून एक चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन अँड टेक वॉटेवर म्हणजे हे इन्वेस्टिगेट करपाक घेवंक जाय. हांव जाल्यार ताका काडून उडोवंक जाय केन्नाच्यान म्हणटा. इट वील बी पॉझिटीव थिंग. पीपल वील सपोर्ट. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. दर वर्सात चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पुजन जाता. पळयात गौरी पुजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. सकाळीं उठून सगळीं सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसांत उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरींतल्या वेळूस, मासोर्डे, कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हे गौरी पुजन केलें. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आनी दुमाचे आनी हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पुजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो.
या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पूजन केले. बायलांनी हौशे भरून ते देवाक दवरले. सगळे कडेन या गौरी पुजनाची उमेद फाकिल्ली. बार्शी गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी नाती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरात देवी घेवन वयता आनी थंय घरा व्हरून कितें करता? घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता, पाटार तांदूळ घातलेले आसता, हळद पिजर घातलेले आसता, तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता, तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर हौशे वांटूंक सुरवात करता. मागीर सांजचे हें करता, सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. मागीर म्हाका एक सांग पळय, हांगा वाळशे गांवांत देवीक कितली वर्सांची परंपरा आसतली? कमीच कमी 100च्या वयर गेली आसतली. मागीर चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. मागीर सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर सव भाजी भाकरी वाडटात. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात हांगा तळेश्वरा कडेन आनी मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देशात मंकीपॉक्साचो पयलो दुयेंती सापडलो. ताका लागून केंद्र सरकारान हेर राज्यांक सादूर रावपाचो इशारो दिला. तशेंच हे विशीं मार्गदर्शक तत्वाय जारी केल्यात. मंकीपॉक्स दुयेंसाची लागण जाल्ल्या दुयेंतीक क्वॉरंटायन दवरला आनी ताची भलायकी सद्या स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती भलायकी मंत्रालयान दिल्या. कालच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान प्रेस रिलीज धाडिल्लो की एक मनीस ट्रॅव्हलर आसा तो मेळ्ळा विथ मंकीपॉक्सचे सिम्टम्सान आनी ताका आयसोलेट केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान. नाव हो जो मेळ्ळा तेजी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा ज्या जाग्यार मंकीपॉक्स चालू आसा आफ्रिकेन पळय न्हू थंयच्यान तो ट्रॅव्हल करून येयला आनी मागीर ताका सिम्टम्स मेळ्ळे म्हणून ताका आयसोलेट केल्लो. ताजेर टेस्टिंग जाल्या आनी आयज ताजेर परत एक प्रेस रिलीज धाडला की ताजो जो टेस्ट आसा तो मंकीपॉक्सा खातीर पॉझिटीव येयला. पूण मंकीपॉक्सान 2 गजाली आसा. तितून क्लेड म्हणून आसा, एक क्लेड 1 म्हणून आसा आनी क्लेड 2 म्हणून आसा. सो ही जी क्लेड मेळ्ळ्या पळय न्ही तेचे कडेन ती जो सिरो टायप म्हणटा आमी किंवा कसलो टायप म्हणटा पळय न्ही कोविडानूय बीन आशिल्ले असले टायप्स वेरियस टायप्स. सो हो जो टायप ऑफ मंकीपॉक्स आमकां पेशंट मेळ्ळा इट इज ती आउटब्रेक जो चालू आसा पळय ती क्लेड न्ही. सो त्या खातीर आमकां सद्या कन्सर्न करपाची कांय गरज ना. दुसरें इवन ही क्लेड नासली सुद्दां जाल्यार ती कारण ती मंकीपॉक्स म्हणून बाकी जितली काळजी घेवपाक जाय ती ह्या पेशंटा खातीर घेतलेली आसा. म्हणजे ताका आयसोलेट केला, ताजे कॉन्टॅक्ट जे आसता तेजे ट्रेस करून तांचे टेस्टिंग जाता, तांकां फॉलोअप करता ऑलमोस्ट 21 डेज. हे सगळ्यो गजाली ह्या केसी खातीर जाल्या. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 14 ऑगस्टाक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान ही जी मंकीपॉक्स जी आसा पळय न्हू ताका म्हटलें की हो पब्लीक हेल्थ इव्हेंट ऑफ इंटरनॅशनल कन्सर्न. म्हणजे ज्या देशांनी ही मंकीपॉक्स ना तांच्यांनी सुद्दां काळजी घेवपाची की मंकीपॉक्स तांच्या देशांत येवपाक जायना आनी जर येयलो जाल्यार ते जाता तितले बेगीन ताका कंटेन करपाचें, म्हणजे ते आयडेंटिफाय करपाचें, ताका आयसोलेट करपाचें. ही गजाली ज्यो सगळ्यो आसा गायडलायन्स त्या 14 ऑगस्टाक WHOन सांगल्यो. ताचे बरोबर रोखडेच मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सगळ्या स्टेटांक एडवायजरी धाडिल्ली. ती एडवायजरीच्या वयल्यान आमी सगळे आमचे प्रिपेर्डनेस गोंयान सुद्दां प्रिपेर्डनेस अशें केलां की आमी जितले आमचे डॉक्टर्स आनी आमची हेल्थ कम्युनिटी आसा पळय गव्हर्मेंट आसूं किंवा प्रायवेट तांकां सगळ्यांक आमी सेन्सिटायज केला की बाबा बी विजिलंट. खंय जर केसीस येता मंकीपॉक्सा सारक्यो जी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा पळय न्ही ते रोखडेच आमकां कळया, ताका आमी आयसोलेट करून टेस्ट करुया. ताच्या उपरांत आमी आयसोलेशन फॅसिलिटी बीन डेडिकेटेड दवरल्या सद्या. दोनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड्स दवरल्या ज्या जाग्यार तांकां आयसोलेट करतले आनी टेस्ट करतले. टेस्टिंगा खातीर आमी लॅबॉरेटरी फायनलायज केल्या ती आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पुणे NIV पुणे. हाच्या पयलीं आमी सॅम्पल्स धाडटाले बाकीच्या डिसिजा खातीर हांगा आनी ह्या डिसिजा खातीर सुद्दां आमी सॅम्पल्स NIV पुणेक धाडटले. सरकारान सुरू केल्ल्या ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉल सेंटरांतल्यान आतां मेरेन 2350 गुरवार बायलांक भलायकेचे आनी जतनायेचे सल्ले दिल्यात.
हाय रिस्क आशिल्ल्या गुरवार बायलांक फोना वरवीं आधार आनी योग्य भलायकेचे सल्ले दिवपाक 2023च्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत भलायकी खात्या वतीन हे ECD कॉल सेंटर सुरू केल्ले. ECD म्हटल्यार अर्ली चायल्डहूड डेव्हलपमेंट हें एक प्रकारचें कॉल सेंटर आसा. तेतून भितर आमी जे पळय हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज आसा तेंची प्रेग्नन्सी भितर तांकां एनिमिया आसूंक शकता किंवा तेंचें प्रेशर वाडिल्लें आसूंक शकता, तेंचें ऑलरेडी पयलीं ऑपरेशन केल्लें आसता भुरग्यांचें. सो ऑल दीस आर हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज. सो हें कॉल सेंटर जातून आमी ह्या सगळ्या पेशंटांक फोन करतात आनी तांकां तेंचे दुयेंसा बद्दल जानकारी दितात, तांकां तेमी कितें करूंक जाय, तेंचे सिमटम्स कितें, जर हाय रिस्क प्रेग्नन्सी जर प्रॉब्लम्स कितें आसा जाल्यार तांकां कितें करपाक जाय तें सगळें आमी तांकां जाणून दितात. इट इन्क्लूड्स तेंची डायट, इट इन्क्लूड्स तेंची चॅकअप, इट इन्क्लूड्स तेंचे सिमटम्स एंड सायन्स, जे रेड फ्लॅग सायन्स जे आसतात ते तांकां सो दॅट दे कॅन एट द अर्लियस्ट टेक केअर. ECD हें आमचें गेल्या त्या वर्सा नोव्हेंबराच्यान सुरू केलें. ग्लोबल हेल्थ मिनिस्टरांचे तेणी हें सुरवात केल्या आनी हें एक कॉल सेंटर जावन आसा जातून भितर आमी कॉल करता. एट द सेम टायम जर ते हाय रिस्क प्रेग्नन्सीक जर फोन करून विचारपाक जाय जाल्यार ती पद्दत आसा भितर. तेतून ते 104 ह्या नंबराचेर कॉल करतात आनी तांकां ती जानकारी मेळटा. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार हे नंबर्स कितले आसा. लास्ट जुलयाक आमी अरावंड 463 हांकां कॉल केल्लो आसा. तेतूंतले आमी 316 जाणां एडवायज केला. सो द पर्सेंटेज हाय. ऑलमोस्ट ओवरऑल आमी 2350 आज सुद्दां हांकां एडवायज दिल्लो आसा आनी 4773 ह्या लोकांक आमी बायलांक आमी कॉल केल्लो आसा. सो इट्स अमाउंटींग अरावंड 50% क्रॉस रेट. सो लक्ष इनिशिएटीव एक्चुअली मिनिस्ट्रीनूच काडिल्लें आसा. सर्विसीस फक्त दिल्यो म्हणून जायना, ताका एक प्रकारची क्वॉलिटी सर्विसीस दिवपाक जाय. सो ते पब्लीक सेक्टरान येवचे आनी चड करून डिलिव्हरी सर्विसीसां खातीर ते आसचे. गांवय आनी भुरगीं मदर एंड चायल्ड सर्विसीस त्या खातीर लक्ष हें इनिशियली डेवलप जालें. सो आमच्या गोंयांत सद्याक नॅशनली सर्टिफायड 3 फॅसिलिटीज आसात. एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SDH फोंडा. सो ह्या तिनूय फॅसिलिटींतल्यान तांचे लेबर रूम्स आनी मॅटर्निटी युटी म्हणजे ज्या जाग्यार आमी डिलिव्हरी सर्विसीस आनी सिझेरियन फॅसिलिटीज ज्यो दितात. सो ही सगळे डिपार्टमेंट्स आर नॅशनली सर्टिफायड एंड द स्कोर इज व्हेरी हाय कम्पेर्ड टू द नॅशनल लेवल. मोर दॅन 95% स्कोर मेळिल्लो आसा ह्या तिनूय सेंटरांक. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपा हांगा सुरक्षा तपासणे वेळार एकलो 6 कारतुसा सयत सापडलो. नेमकें प्रकरण कितें पळयात पुराय बातमी. उत्तराखंडच्या एका प्रवाशा कडेन मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपाचेर सुरक्षा तपासणे वेळार 6 कारतुशी सापडल्यो. ह्यो कारतुशी विमानांतल्यान व्हरपा खातीर ताचे कडेन वैध परवाने नाशिल्ल्यान आर्म्स ऍक्ट 1959च्या 3 RRW 25 खाला गुन्यांव नोंद केला. पुलिसांनी सविस्तर चौकशी केली तेन्ना ह्यो कारतुशी 20 वर्सां पोरण्यो आनी ताच्या काकाच्यो अशी माहिती उक्ताडार आयली. 26 वर्साचो अंशुल घाई हो 7 सप्टेंबराक शिर्डी सावन पुणे आपल्या काकीगेर गेल्लो. तेन्ना तिणें आपलो सर्गेस्त घोव कर्नल महेश घाई हांचे यादीन एक बॅग दिल्लें. ह्याच बॅगात विमानतळाचेर केल्ले स्क्रिनिंगेत ह्यो कारतुशी सापडल्यो. काल सांजे मोपा विमानतळाचेर अंशुल घाई हो 26 वर्साचो प्रवासी तेजे बॅगांत 6 जिवंत कारतुसी मेळ्ळ्यो. जाल्यार ह्यो कारतुस्यो जेन्ना ब्युरो ऑफ सिव्हिल एविएशन सेक्युरिटी जेन्ना तपासले तेन्ना तेजे जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले तो थंय प्रोवायड करूंक शकलो ना म्हणून तेजी मोपा पुलिसांनी अटक केली. जाल्यार जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चलतालें त्या इन्व्हेस्टिगेशनान अशें कळ्ळें की 7 सप्टेंबराक तो आपल्या काकीक मेळपाक पुण्यान गेल्लो. तेन्ना तेजे काकीन आपल्या घोवाची म्हटल्यार तेजे काकाची लेट कर्नल महेश घाई हो जो आसा तेजी आठवण म्हणून तेजी याद म्हणून तेणें ताका एक बॅग दिल्लें आनी त्या बॅगान ह्यो 6 कारतुसी सापडल्यो. पुलीस तेजी जी सुरेखा घाई तेजी जी काकी आसा तिका कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न करता पूण कॉन्टॅक्ट जायना. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. मांडवी न्हंयचेर कझिनोच्या अतिक्रमणा उपरांत आतां कांपोलाच्या योग सेतूचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां चालू आसात. खरें म्हळ्यार लोकांक सांजे वेळार पासयेक येवपाक मेळचे ह्या हेतान हो योग सेतू बांदिल्लो. पूण नुस्तेकारांनी ही अतिक्रमणां केल्ल्यान योग सेतू नुस्त्याची जेटी जाता काय कितें असो प्रश्न उप्रासता. बेगोबेग सरकारान हातूंत लक्ष घालून ही अतिक्रमणां काडून उडोवची. 2023 योग सेतू हो जो आसा वॉकिंग ट्रॅक तो इनॉग्रेट केल्लो आनीक हांगासल्यान एक सरकाराचें अशें एक विजन आशिल्लें की हांगासल्यान
सांजचो जो टायम आसा तेन्ना खुबशे अशे लोक हांगा येवन वॉकिंगाक खातीर हो ट्रॅक यूज करचो, मागीर तशेंच हांगा वाऱ्याक येवन बसपाचें अशें हे सगळे चिंतून हो ट्रॅक हांगा इनॉग्रेट केल्लो. पूण आतां आमी पळोवंक शकतात की हांगा एक इल्लिगल म्हणटा तसो एक नुस्त्याचो एक जेटी तयार जाता ती आमकां हांगा दिश्टी पडटा. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की कशें हांगा जे बोट नुस्त्याची बोट जी अशें दिसता की हांगा काम करतात तांकां सुद्दां पळयलें जाल्यार अशें दिसता की एवरी डे ती बोट हांगासल्यान फंक्शन जाता. आनीक कशें तुमी पळोवंक शकतात की कशें हांगा नुस्त्याची जी बॉक्सां आसात ती हांगा हाडून डंप केल्लीं आसात. कशें हांगा नॅट्स कशें हांगा उदकान बी पडलेलीं आसात ती तुमी हांगा पळोवंक शकतात. आतां प्रश्न येता जशे कॅसिनो येयले पेंजीम सायडीच्यान जशें हळू करून कॅसिनोची जेटी जाल्यो, मागीर जशे कॅसिनो पणजे येयले एक बेती वेऱ्या सायडीक हें आसा नुस्त्याची फिशींग जेटी आसा, तशीच पणजे ह्या सायडीक हांगा योग सेतू कडेन नुस्त्याची जेटी जावपाक सोदता काय कितें. समज ही जेटी समज इल्लिगल आसा आनीक जाल्यार हांगा आजून कोणाचें लक्ष कित्याक पावना अशे प्रश्न तयार जातात. आशा करता की गोमंतक टीव्हीच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांगा सरकारान हेचेर बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवपाक जाय आनी परत अशें घडचें न्हू म्हणून हांगा बेगीनचे बेगीन तेजेर एक्शन घेवन हांगा पुलीस सुद्दां जाय जाल्यार दवरपाचो. पणजेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. सध्या गोंयांत डेंग्यून तकले वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या. साळगांवांत गिरी आनी पिळण तर म्हापशेंत करासवाडा आनी खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आनी कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो and these are spread over various areas. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आनी एक पिल्यान. And the reasons for getting these cases are different in different places. आता गिरी जाले ते लोक in the locality water unsafe water storing practices. उदक भरून दवरता ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आनी ताच्या रितीन ब्रिडींग जातात. पिल्यानान आमकां केसी जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites. Lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue. So we have to be very careful. त्यांच्या आमच्याकडे इन्फ्लक्स येता. तशेंच आमकां हांगा आसा ते म्हापसा जाले ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा जाले ते आमचे खरसवाडो एंड हांगा कोल्लीम बिकॉज ऑफ रेंटेड पॉप्युलेशन, खरसवाडो बिकॉज ऑफ द IDC इन्फ्लक्स. कलंगूट आमकां केसी जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली एंड केसी जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हाऊसेस असले जाले. मडगांवां वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोली इज बिकॉज ऑफ कंस्ट्रक्शन सायट. देन सांखळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टीस. सो वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली आनी थोडे बिचोले मय एक केसी जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे ते आतां सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंया पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां एक 2 केसी जाल्यो, मागीर कासावली जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज. पणजे म्हणा, मडगांव म्हणा एंड द व्हायरस लोड इज इन मोर इन द सिटीज आनी ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाले आमकां. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यांत. जानेवारी ते ऑगस्ट म्हयन्यांत सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यांत डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरांत चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मेर उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो सांठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें. कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्प चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. टोटल फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट वी हॅव अबाउट 352 केसीस. आनी ह्यो 352 केसीस आमकां ट्रान्समिशन सिजनाक पयलींच आमकां केसी जाल्यो.
आमचे ट्रान्समिशन सीझन म्हणजे काय ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड दिस इज आवर ट्रान्समिशन सीझन. पण आता डेंग्यू कितें जाला फर्स्ट वी वर सेइंग दी सीझनल पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ व्हायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट ऑल ओवर द कंट्री इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूय केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सीझन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. दोज केसीस द रिजन्स आर डिफरंट. फॉर दॅट विल बी आयदर इन्फ्लक्स ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीतून घेवन येता किंवा इट वील बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या ह्या वर्सा फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट. And even September, I'm expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi. So that's why I request the general public community to support to bring to control the dengue menace. आणि कुटबोना एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading and today you must have read in the newspapers because I had written to information department to give that those people, those news media whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता होतो. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया सिवियर डायरिया वॉमिटिंग फिवर जाल्ले आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेले. मदीं खंय ताजें टेस्टिंगूय जावना डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना किंवा तो डायरिया इज अ नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो वेन ही वॉज ब्रॉट टू हॉस्पिसियो ही वॉज डिक्लेअर्ड ब्रॉट डेड. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावन आशिल्ले आनी डेंग्यू आय डोंट नो हाव. सो दॅट्स वाय टुडे आय थिंक इट हॅज कम द करेक्ट न्यूज हॅज कम that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकऱ्यासयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. येता ते चतुर्थी आमची 7 तारीख आहा आनी हांव गणपती देवा कडेन मागता की संबंद गोंयचे जावं सगळे आमच्या देशाचे लोक मतदारसंघाचे तांकां देवान आपली बऱ्याची बरो आशिर्वाद दिवचो. गणपती देव जो आहा तो विघ्न हरता विघ्न पयस करपी बरे दीस दिवपी बरी बुद्धिमत्ता दिवपी बरो हे सगळे बऱ्याची बरो जे कितें ह्या म्हाका आशिर्वाद तांणी दिवचो आनी लोकांक आनी स्पेशली भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक विद्याभ्यास दिवची बरे संस्कार प्रगट करचे हर्षण संस्कार करचे आनी बरे नागरीक जावचे आनी देशा खातीर खुबशें काम करचें हो देवाचे गणपती कडेन हांव प्रार्थना करता. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी शुभेच्छो. कॅप्टन वेन्झे वेगस आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी शुभेच्छो. आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय मडगांव गोवा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळे येवकार. सद्याक आमी फाटले 3 दीस एकच प्रश्न सातत्यान म्हणत आयल्यात ते म्हणजे मडगांवांतली हॉस्पिसियोतली परिस्थिती जी सामकी रसातळाक म्हणटा तशी पाविल्ली आसा. हॉस्पिटल बरें आसा, लोकांक सेवा बरी मेळपाची अशें ते साथ दिता अशें सांगतात, पूण प्रत्यक्षात थंय गेल्यार अशें दिसता की थंय लोकांनी वचपाचें काय ना. हे दिल्यान तो म्हणटा की पयशाक लागून कांयच उरना आनी ह्या वटच्यान म्हणटात पयशे सँक्शन जायना म्हणून पोस्ट भरनात. हे कितें दिसता तुका? ना कशें आसा पळय, फाल्यां हेल्थ काय हेल्थ आनी होम हांचे भितरले फायनान्स हांचे भितरले झगडी बी अशें ना पळय. कितें आसा ते तांच्या भितरले म्हाका खबर ना, पूण कितें आसा हाजे खातीर एक नॉर्मल मनशाक त्रास जावपाक जायना. आनी फाल्यां पयशा खातीर जर हे उरता जाल्यार वेकन्सीज कश्यो वाडल्यो. 20% वयल्यान तांच्यांनी 27% वेकन्सीज केल्यो. हाजो अर्थ तांच्यांनी कितें प्लॅन करूनच केले आसतले न्ही. ते अशेंच सांगपाना की वाडल्यो म्हणून. तांचें बजेटींग आसता. फाल्यां जर ते वाडटा म्हणटा जाल्यार देर हॅज टू बी समथींग प्लॅन्ड की बाबा 20% वयल्यान 27% व्हरपाक आमी इतलो फंड काडून दवरला म्हणून. ना जाल्यार बाकीचे पळय जे सगळ्यो करता इव्हेंट त्यो बंद करच्यो आनी मेन हेल्थ सेक्टराचेर लक्ष घालचें, कित्याक हो एक इम्पॉर्टंट सेक्टर. नाल्यार ते रेव्हेन्यू जनरेट करपाक कितेंय करता. ह्या दिसांनी स्टेडियम पासून लग्नाक दितात, तशें करपाक जायना. कळ्ळें तुमकां? सो कितें आसा, फाल्यां नाका आशिल्ले खर्च करच्या पेक्षा हाजेर लक्ष घालून हांगा पयली प्रायोरिटी दिवची फंडाची अशें म्हाका दिसता. कित्याक हेल्थ सेक्टर आनी स्पेशली आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हाजेर म्हणटा तांच्यांनी लक्ष घालपाकूच जाय. इट इज अ मस्ट. इवन आमी तांकां सांगतना हांगा सांगला की एम्ब्युलन्सीज हांगा गरज आसा. एम्ब्युलन्साचे आमकां आनी 1-2 कार्डियक एम्ब्युलन्सीज जायूच. आमी उलयला डॉक्टरां कडेन. प्लस तांच्यो कॅटेगरीज आसता, ते 5 तांचे एवरी कॅटेगरीन वी शूड हॅव 5 एम्ब्युलन्सीस. कितें आसता, फाल्यां हांगच्यान खंय वचचें पडटा. प्लस थोड्यो तांच्यांनी स्टेशन करपाक जाय थंयच. आज तुमी म्हणटा तशें तुमचो इंटरव्यू पळयला हांचे बरोबर 2 बसी थंयच पडल्या, 2 एम्ब्युलन्सी थंयच पडल्या. मेंटेनन्स करूं ना, काय ना, पासिंग ना, सगळें आसा. एक तर एम्ब्युलन्स अशी 3 वर्सां काय येनात ना, ताका फिटनेस सर्टिफिकेट नासतना 3 वर्स चलयली. दिस इज ऑल वेस्टफुल एक्सपेंडिचर वॉट दे आर डुईंग. ते करच्या पेक्षा हांगा पयशे घालून स्टाफ हाडत ना. स्टाफ म्हणतो जायूच हांगा. सी हांगा तुका फुटफॉल्स जशे जीएमसी आसाच. जीएमसी म्हणटा व्हडलें हॉस्पिटल. फाल्यां तुमी म्हणटा तशें थंय कॉलेजूय आसा, तांकां सगळें सांबाळचें पडटा. पूण सावथ गोवान तुका हे थोडे पॉयंट्स आसा पळय, दे हॅव टू कन्सिडर दीस पॉयंट्स. नाल्यार हे हॉस्पिटल जाग्यार पडपाचें ना. ते वयल्यान इट इज गोईंग फ्रॉम बॅड टू वर्स म्हणटा तशें. आतां लोक उलोवपाक लागले. आतां पयलीं कोण उलयनाशिल्लो, आतां सगळे लोक उलोवपाक लागले. ते म्हणटा आमकां म्हणटा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कित्याक वचपाक, आमी जीएमसीन वता म्हणटा ते डायरेक्ट गाडी घेवन. सो तूं कितें म्हणटा की लोकांचो हॉस्पिसियो वेलो विश्वास उडून वचपाक लागला? वचपाक लागला, फूल वचूना. तो फूल वचच्या पयलीं हांच्यांनी बेगीन मातशें हें करचें, सगळे जाग्यार घालचें. कित्याक आमी तांकां इवन हेल्थ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केला की तुमी एकदां हांगा येवन मातशें इन्स्पेक्शन करचें विथ तांगेले रिप्रेझेंटेटिव्हूय आसूं न्ही. वी वील ऑल्सो हॅव आर रिप्रेझेंटेटिव्हस. तांकां जर आमी येवपाक नाका जाल्यार आमी वी वील सेंड पीपल हू आर इन दीस फील्ड हू कॅन हेल्प देम. जे दाखोवपाक की बाबा आनी हांगा युनिट हांगा सेटअप अशें करपाक जाता, ऑर आनी कितें फॅसिलिटीज हाडपाक जाता विच आर रिक्वायर्ड टुडे. ज्यो गरज आसा. तांचो आनी एक व्हडलो प्रॉब्लेम म्हणटा मेंटेनन्स ऑफ द मशिनरी. ते हाडटात सारके पेजाद मशिनरी हाडटात, पूण ती मेंटेन जायना. मेंटेन जावपाक कारण कितें सांगता, ताजें आनी एक कारण आसा की एक 10 वर्सां पयलीं तो मेंटेनन्साक एक अमकोच अमावंट सँक्शन केल्लो. ते 10 वर्साक फाटले त्या एमावंटाक हेच करूंक ना, वाडूच करूंक ना. 10 वर्साक म्हाका म्हारगाय आनी बाकीचे प्रायस इतलो जाल्लो आसा की त्या पयशांनी ते हे करप शक्य. तांचे आतां ते एम्ब्युलन्साचोच विशय केले. तांचे एम्ब्युलन्सी जे मोडल्यार ते सारके करपाक कंपनी तयार नासता, कारण तांकां तांची बिलां म्हणटा ते पडनात आमकां. पूण हाजेर तांच्यांनी मातसो स्ट्रेस करपाक जाय. पळय हे सगळे इश्यूज आसा न्ही, हे तुका मेंटेनन्साचे इश्यूज तांचे पयलींच्यान आसा. आनी तुमी म्हणटा तशें सगळें वाडत गेलां. आतां वाडत गेला जर आमी पासून आतां आमी केन्नाय कितें लिफ्ट घालता, एसी घालता, ताजे मेंटेनन्स आसतात. ताजे मेंटेनन्स वाडटा. हाजो अर्थ अशें न्ही आमी पे करनात. पूण ते सरकारान ताजेर हांव तेच म्हणटा, ताजेर एक स्पेसिफीक फंड्स अलॉट करून घेवचो की हे मेंटेनन्स पळय जितले आसा तांचे ते सगळे मेंटेन करून, प्लस
आमगेले हेल्थ सेक्टराचेर सेपरेटली हो स्टाफ पळय जो वेकन्सीज आसा, आतां हांव तुमकां तेच सांगतालो, आतां ह्यो वेकन्सीज म्हणटा साद्यो वेकन्सीज न्ही. सी दीज आर ऑल मेडिकल सुपरिटेंडंट कम डेप्युटी डायरेक्टर, सिनियर पिडिएट्रिशियन. सो मेन म्हणजे तू म्हणटा जो कोण मेन आसा तोच अजून अपॉइंट जावना. आनी हातून पळय कोण कोण आसा, सिनियर सर्जन, मेडिको लिगल ऑफिसर, ज्युनियर पोस्ट आसा, तातूंत फिजिशियन्स आसा, एनेस्थेटिस्ट आसा, मेडिकल ऑफिसर्स आसा, टेक्निशियन्स आसा, MTS आसा. हो सगळो स्टाफ आसा पळय जो गरजेचो आसा तोच ना. मागीर फायदो कितें? मागीर इट इज लायक तूं खंयच्या एक हॉस्पिटलान येता, पळयता, ना हांगच्यान थंय वता म्हूण सांगता, मागीर तूं थंय वता. तशें जावपाक जायना न्ही तें. कितें आसा, ह्या हॉस्पिटलान सगळ्यो फॅसिलिटीज आसपाकूच जाय. इट्स अ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इट्स नॉट अ सादें ते फाल्यां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तें GMC न्ही तशें म्हणून जायना तें. इट इज पर्टेनिंग टू पर्टिक्युलर एरिया. साऊथ गोवाक फूल लागता तें. सो साऊथ गोवा तांचे खातीर इतलो इम्पॉर्टंट ना तर. पण तूं म्हणटा ते तुवें आतां इश्यू हो काडला, बाकीचे स्पेशली म्हणजे हांगा 2 आमदार आसात. मडगांवचो आसा, फातोड्डेचो आसा, 2 आमदार आसात. परत कुट्टरीचे म्हणजे ते लागीं आसा. हांव साऊथ गोवाचे सोड, आमचे साश्टीचे जर पळयल्यार 8 आमदार आसात. तो इश्यू ते इश्यू हे काडटात कितें ना पळय. मडगांवच्या आमदारान म्हाका दिसना हो इश्यू केन्ना काडला असो. ताणें फक्त सांगला की ट्रॉमा युनिट आसतो, हे आसतो, हांव पळयतालो. विजय सरदेसायान हाजेर सदांच इश्यू काडले, पयल्या फावट न्ही. ही इज ऑलरेडी वोकल अबाउट सदांच. तो म्हणटा हायकोर्टाक वचून ताणें ही वॉज ऑलवेज देर. ताणें इश्यू काडला. पयर आमचो कुर्तोरेच्या आमदारानूय तेय उलयले. मडगांवच्या आमदाराचो एकूय स्टेटमेंट ना. कितें आसा, फाल्यां बेटेच कोणाचेरूय एलिगेशन घालपा जाता. आतां पळय सगळे उलयले, हे आसा खंय, दीस इज आमी म्हणटना मडगांवचे म्हणटा ते हॉस्पिटल, जाल्यार तांच्यांनी उलोवपाक जाय हेजेर. तांच्यांनी मातसो बोवाळ घालपाक जाय, नाल्यार हे कांय जाग्यार पडपाना. नाल्यार इतले तेंपच्यान आमी कितलेश्यो असेंब्ली जाल्यार आयकता आनी आमकां अशें जाता की हय येता आमी इन्स्पेक्शनाक, ताजेर एक सेपरेट टीम घालया, ताजेर आमी डिस्कशन करया. हे करून आतां कितलो तेंप जालो. आमी पासून हो इश्यू घेतला पळय, आमी इश्यू म्हणटा केन्नाच क्रिटिसायज करपाक जायना. आमी सदांच जेन्ना लोक आमचे कडेन एक्च्युअल इश्यूज घेवन येता तेन्नाच आमी घेता. आनी आमी सदांच इश्यू घेतला सोल्युशनूय दितात, सजेशन घेता लोकांचे आनी दिता. इवन तुमी पळयला आसतलो, हांवें लास्ट थोडे 2-3 प्रेसान इश्यूज काडिल्ले रिगार्डींग पार्किंग, मागीर हे आमचे ट्रॅफिक, मागीर स्कुला शिफ्ट करपाची सगळे. पूण आमी फक्त इश्यूज काडून कोणाक क्रिटिसायज करूना. आमी ताजे बरोबर सांगलाय बी की बाबा हाका एक सोल्युशन आसा, तें जर तुमी करून पळय जाल्यार हातून आमकां कितें सारकें जावपाक शकता. सो हाजे फाटल्यान एक हे जाता की मातसो विशांतर जावपाक शकता, पूण प्रभावाक इलेक्शनाक उबो रावपाक जाय, ताका लागून प्रभाव इश्यू घेता. ना कितें आसा पळय, इलेक्शनाक रावपा खातीर हांव जर इश्यू घेवपाचो जाल्यार हांव बरें पयलींच्यान घेवपाचो. आमचें कशें आसा, आनी हांव वेगळे इश्यू घेवपाचो, हे इश्यू घेवपाचो न्ही. हे नॉर्मल लोकांक जे त्रास जाता ते इश्यू, हो इश्यू केन्ना आयलो, जेन्ना म्हज्या फ्रेंडाक हे जालें पळय तेन्ना हो इश्यू आयलो. हाजे पयलीं हांवें हो केन्ना घेवन नाशिल्लो. हाजे पयलीं आमी मडगांवच्या पार्किंगचे इश्यू काडिल्ले. हे नॉर्मल लोकांक त्रास जाता ते इश्यू आमी काडिल्ले. आनी हे इश्यू हांव आतांच्यान काडना. हे इश्यू हांव काडटा. हांव तुका सांगता, हांव ऑलमोस्ट 2020च्यान इश्यूज घेता. पूण कितें आसा, तेन्ना आमी इश्यूज काडले, मागीर लोकांनी आमकां सांगले तुमी कावन्सिलर इलेक्शनाक कित्याक रावना काय म्हणून. हांवें रावपाक जाय केन्नाच म्हणून नाशिल्लें. आमी इश्यू घेता ते पळोवन लोकांनी सांगलें आमकां तुमी रावात. मागीर रिजर्वेशन जालें ती गोश्ट वेगळी. आमी आमचें ऑफिस बंद केन्नाच दवरलें ना. हांवें 2020 ते आज पर्यंत आमचें ऑफिस लोकांक खातीर सदांच ओपन आसता. म्हजो फोन 24 hours ओपन आसता, ऑनूच आसता. आनी केन्ना हांव फोन तांचे रातचे पासून काडटा, सगळें कोणूय सांगतलें तुमकां. हे इश्यूज घेता म्हणून इलेक्शनाक रावप ना, दॅट इज रॉंग. आतां हे इश्यूज आमी कित्याक घेता, कित्याक की लोक आमचे कडेन हे इश्यूज मांडटात. कित्याक मांडटात, कित्याक की बाकीचे जांकां इश्यू घेवपाचे आसता ते सारके घेनात. ओके, ते खुबदां सांगता आमी थंय वचून आयले, तुमकां कळ्ळें खंय तें. पूण ते म्हणटा, तो म्हणटा सिरियसलीच घेना, तुमी मातशें आमकां हेल्प करता. आमी सदांच हय म्हणटा, आमी केन्ना कोणाक ना म्हणना. पूण आमी जर इश्यू घेतलो, आमी ताजे बरोबर रावतात. फाल्यां तो इश्यू सॉल्व जाया म्हणसर रावतात. ना जाल्यार म्हाका सदांच सांगताले, म्हजो आजो बाबू नायक आशिल्ले पळय,
ते सदांच लोकांचे इश्यू घेताले, तांकां लोकनायक म्हणटाले, कित्याक सदांच लोकां बरोबर आसताले. ओपिनियन पोलाच्या टायमा वयल्यान ते बरोबर आसा लोकां बरोबर, आनी ते केन्नाच कितें पळोवन अशें तांच्यांनी इन रिटर्न केन्ना काय मागुना. ते सदांच ज्या जाग्याचेर चुकता थंय आपूण आवाज काडटाले. आमी सिमिलर वेन आवाज काडटात, आमकांय तेच आयलां. आमी कितें करता, इश्यू घेता, लोकां बरोबर रावता आनी इश्यू सॉल्व जाय म्हणसर आमी तांचेच बरोबर रावतले. आतां हो पासून आमी इश्यू घेतला, आमी वी वील सी टू इट की कितें तरी हाजेर जातलेंच. आमी पार्किंगाचो इश्यू घेतलो, आमी कंटिन्युअस फॉलोअप केलो, आमी ट्रॅफिकाचो घेतलो, कंटिन्युअस फॉलोअप केला. सो आमी इश्यू अर्दुकुटे सोडनात. सो हातून इश्यू घेतले म्हणून हांव इलेक्शनाक रावतलो, दिस इज टोटली बरें. एक सांग, आता ह्या दिसांनी तूं मातसो चडसो काँग्रेसी कडेन दिसपाक लागला. आज पेपर एडवार्दा वचून विश केला, इन्क्लिनेशन. ना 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 कशें आसा ते, ती न्यूज जाली कितें एक फोटो खातीर सर्क्युलेट जालो म्हणून. आमी गोकुळ अष्टमीक बाबू असगांवकराच्या हातून सदांच वता, तांचे ते कृष्ण जल्म आसता रातचो. आतां न्ही, कितलीशीं वर्सां जालीं आमी वता. इवन म्हाका दिसता बाबू नायक वतालो. पप्पा वतालो, सॉरी बाबू नायक वताले, बाबू नायक वताले, आमचे भाई नायकूय वताले, हांवूय वता. हांव आतां लास्ट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांव जाला तेन्नाच्यान वता ते. सो त्या दिसा चुकून ते पावले थंय, अमितूय पावलो थंय. एक फोटो, आनी अमित आनी हांव सामको क्लोज फ्रेंड. आतां न्ही, तो पॉलिटिक्सान आसच्या पयलींच्यान. सो तो फोटो मातसो सर्क्युलेट जावन बोवाळ जालो. दुसरे आज आमी हाका अडवाड फळडोक मेळ्ळे पळय, तो आमचे पयलींच्यान ते फॅमिली फ्रेंड. आमी तांचे एवरी बर्थडे तांकां विश करपाक वताच. फक्त आतां कितें ते 85th बर्थडे म्हणून मातशें ते आमी पोस्ट घाल्लो. आमी ते मदलो आशिल्लो जाल्यार आमी तशें करना, 85th, 80th, 90th अशें आसल्यार घालताले, म्हणून ते मातसो बोवाळ जाला. पूण अजून पर्यंत तशें कांय चिंतूना. पूण कितेंय चिंतलें न्ही जाल्यार आमी लिपून कांय करपाना, आमी तुमकां सांगूनच करतले डायरेक्ट. आमचें ते लिपून करपाचें आमकां संवय ना. आमी केलें जाल्यार सदांच ओपन करतात. सो एक हे आशिल्ले प्रभाव नायक, आनी मेन म्हणटात ते हातूंत थोडेशे सोंपता मातशें राजकारण आयलां आसतय बी इंटरव्यू. पूण एक हे की सुरवातेकच आमी हो इश्यू घेता आसतना एक हे धरिल्लें की हातूंत राजकारण हाडनासतना हो इश्यूचेर हे ताका लागून चडशें म्हाका दिसता आमचें उलोवप जालें तें एक 80% फकत ऑस्पिशियस जालें. मागीर 20% मागीर एकादीच चुकून ते विशयांतर जातकीर मागीर वेगवेगळे फाटे फुटले. ते जरी आसले तरी आसतना एक हे की ऑस्पिशियसचो इश्यू सगळ्याच कडेन सामको जोडिल्लो इश्यू. कारण फकत मडगांव न्ही, सगळे साऊथ गोवाचे जे दुयेंत आसात तांकां केटर करपाचें एक हॉस्पिटल. आनीक मडगांवाक न्ही, तुवें फाटीं म्हणलें तशें जरी हीच गजाल जर काणकोण जाल्ली जाल्यार कितें जावपाचें. सो थंयच्यान ताका हांगा हाडून हांगा साकून पणजे व्हरपाचो. सो कितलो वेळ वता आशिल्लो. सो अश्यो गजाली जावची न्ही हे म्हाका दिसता सगळ्याकच दिसता आसतलें. ह्या हाजेर हॉस्पिसियोचे आरोग्य सारकें करपा खातीर, जाग्यार हाडपा खातीर सामकें वॉर फुटिंगाचेर म्हणटा तशें प्रयत्न जावपाक जाय. हांगा ट्रॉमा युनिट म्हणटा तो आसपाकच जाय. दुसरें म्हणटा ते हांगा जी डॉक्टरा परस जे बाकीचे नर्सीस आनी हांचे ते म्हणटा अप टू 50% कॅपेसिटीचेर नर्सी आनीक ते हे आसा. म्हणजे एक वॉर्डाक 100 लोकांच्या वॉर्डाक 3 नर्सी आनीक 2 जे आमचे बाकीचे MTS स्टाफ अशें घेवन सद्याक हांकां हें जालां. आनीक निमाणे कडेन ते जे कोण काम करता तेय मनीसच. सो तो निमाणे कडेन तुजेर ताण आयल्या तर तुजे सेवाचेरय ताण येवप सामकें हें. सो हे जावचें न्ही हाजे खातीर मुखेलमंत्री आनीक आमचे आरोग्य मंत्र्यांनी एक हाजेर एक बसून एक तोडगो काडून हॉस्पिसियोचे आरोग्य सुदारतले हाजे कडेन सामकें प्राधान्यान लक्ष दिवचें इतलें मागतात. आनीक ही हांगा चर्चा थांबयतात. प्रभाव देव बरें करूं. तुका आपोवपाचें कारण म्हणजे फकत ह्या एक इश्यूचेर लोकां मुखार कितें सिच्युएशन आसा हें कळचें. हाकाच लागून आतां तूं राजकारणाक उबो रावता काय ना हाजे खातीर नाशिल्लें. चुकून तो मागीर उलयता उलयता आयज वता गजाल वेगळी. पूण एक म्हणटा ते मडगांवचो हो जो इश्यू आसा आनी इतलो गंभीर आनी तुका जो सायनी मेळ्ळ्या तेय पळयल्या हांवें की सगळे लोकांनी हें केल्लें आसा. सुशांत बाब कशें आसा, आमी जेन्ना एकूच मिनट तुमकां सांगता, आमी जेन्ना स्पेशली लोकां कडेन गेले आनी अशें न्ही की आमी बरे प्रॉमिनंट लोकां कडेन आसा पळय उदय बाब भेंब्रे तांच्यांनी आमकां तांचे कडेन गेले. मागीर विविका डॉक्टर क्लिओफास बाब, मागीर आर्थूर डिसिल्वा, दोतोर सावड्डेकर,
मागीर आमचे मार्केट इन्चार्ज प्रेसिडेंट विनोद शिरोडकर, सगळ्या लोकांनी आमकां सांगलें की हो तुवें रायट इशू घेतला. कितें आसा, ह्या इशूचेर कोण उलोवपाक वचनात. सगळे सदांच म्हणटा की जाता, चल्ला ते चल्ला. कोणे तरी हो इशू घेवपाक जाय. हातून कसलेच 1% पासून पॉलिटिक्स ना. आमकां फक्त कितें जाय, फाल्यां कोणूय करूं, फाल्यां आनी कोण करना, आमकां प्रॉब्लम ना, पूण हो इशू म्हणटो सॉल्व जावपाकूच जाय. हांव लोकां कडेन मागता की तांच्यांनी आमकां ह्या इशून सपोर्ट करचो. सो ह्या खातीर आमी चर्चा थांबयतात. आनी म्हणलें तशें की इशू कडेन लोकांनी पळोवन ह्या इशूक सपोर्ट करता, कारण ऑस्पिशियो जर बरें जालें जाल्यार आमचें आरोग्य बरें उरतलें. हें लक्षात धरून ह्या कामा खातीर सगळ्यांनी फुडें सरचें. आनी सगळे म्हणजे कोता म्हणजे सगळे पक्षाच्याय लोकांनी फुडें सरचें जाय कडल्यान, पूण हो इशू सॉल्व करपा खातीर प्रयत्न करता. ह्या खातीर आमी चर्चा थांबयतात. प्रभाव देव बरें करूं, आनी आमकां जे पळयतात तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. सवेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छो कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छो आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय,
सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कुटबॉट मोबोर डायरियांत मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटतनी आनी 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान मेळटली भरपाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची माहिती. नोकर भरते खातीर पयशे घेतल्यात जाल्यार सिद्ध करचे बाबुशाचें आवाहन. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर सुरक्षा तपासणे वेळार एकलो सापडलो. 6 कारतुसां सयत गुन्यांव नोंद. तपास सुरू. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसाक सवायशीण बायलांनी केले गौरीपूजन. सत्तरी आनी दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. योग सेतू पायवाटीचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां. योग सेतू नुस्त्याची जेटी जायत म्हणून भिरांत. देशांत सापडलो पयलो मंकीपॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी. हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसायान केल्लो. एलडीसी पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदल्या एकाय मनशा कडेन आपणे पयशे मागले जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आवाहन मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्र्यान चवकशी करची अशें उत्पल पर्रीकाराचें म्हणणें. एक म्हजे म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साउथ कलेक्टरेटान एलडीसीचे पोस्ट येयल्ले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एग्जाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्कील टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. जाल्यार प्री मॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. दिस इज वॉट इज द प्रिलिमिनरी अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स कंप्लेंट दॅट हॅव कम टू मी. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजे सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो बीजेपीचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात. ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताच्या डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हजे म्हऱ्यान कंप्लेन आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाली आतां 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब
सर्वसामान्य गोंयकाराक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता. सर विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक टीव्ही. येस टेल मी. सर विजयांनी आयज एक एलिगेशन केला म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे LDC पोस्ट आहा पळय त्या LDC पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून पयशे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो आणि ते बद्दल तेणी अशें उलयलां. सो First and foremost, Vijay is a friend of mine. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about two also. One fellow. That anyone has taken money. Okay, just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegations and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes. This is very. I'm just telling you in very clear terms. That if I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. Where someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. LDC पोस्टावयल्यान मंत्री बाबुशाचेर जाल्ले आरोप किंवा हेर बेकायदेशीर गजाली कांय नव्यो न्हय अशें उत्पल पर्रीकार म्हणटा. हाचो परिणाम मात भाजप पक्षाचेर जाता, ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हाचेर सखोल चवकशी करची अशी मागणी उत्पल पर्रीकारान केल्या. बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान कितें इरेग्युलरिटीज किंवा इल्लिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून दॅट इज नॉट सरप्रायझींग. पण हे कितें आसा पळय ते म्हणून इन्वेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हे येवंक जाय खरें काय रे. पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क दॅट लेडी म्हणटा कितेंय काम आसलें. सो हे जातलें क्वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन हेचो सोर्स ना पण आयकपाक आयिल्ले अश्यो गजाली जाता म्हणून. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश आनी जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय हाच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. म्हणून हे इन्वेस्टिगेट जावन चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन वील अप्रिशिएट. सांगता ही शूड बी ड्रॉप्ड. हे ऑल दीस नेगेटीव थिंग्स हे खंय तरी पार्टेक नुकसान दिता. सो शॉर्ट टर्म बेनिफीट कोणाचो कितें जाता म्हाका खबर ना. पण ऑल दीस नेगेटिविटी will have a negative impact. आणि म्हणून एक चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन अँड टेक वॉटेवर म्हणजे हे इन्वेस्टिगेट करपाक घेवंक जाय. हांव जाल्यार ताका काडून उडोवंक जाय केन्नाच्यान म्हणटा. इट वील बी पॉझिटीव थिंग. पीपल वील सपोर्ट. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. दर वर्सात चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पुजन जाता. पळयात गौरी पुजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. सकाळीं उठून सगळीं सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसांत उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरींतल्या वेळूस, मासोर्डे, कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हें गौरी पुजन केलें.
चिखल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आणि धुमाचे आणि हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पूजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो. ह्या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पूजन केलें. बायलांनी हौशे भरून ते देवाक दवरले. सगळे कडेन ह्या गौरी पूजनाची उमेद फाकिल्ली. वाळशी गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी ना ती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरा देवी घेवन वयता आणि थंय घरा व्हरून कितें करता? घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता, पाटार तांदूळ घातलेले आसता, हळद पिजर घातलेले आसता, तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता, तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर हौशे वांटूंक सुरवात करता. म्हणजे सांजचे हे करता, सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. म्हणजे म्हाका एक सांग पळय, हांगा वाळशी गांवांतले देवीक कितली वर्सांची परंपरा आसतली? कमीच कमी 100च्या वयर गेली आसतली. म्हणजे चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. म्हणजे सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर भाजी भाकरी वाडटा. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात हांगा तळेश्वराक तळेश्वराक आनी मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देशात मंकीपॉक्साचो पयलो दुयेंती सांपडलो. ताका लागून केंद्र सरकारान हेर राज्यांक सादूर रावपाचो इशारो दिला. तशेंच हे विशीं मार्गदर्शक तत्वाय जारी केल्यात. मंकीपॉक्स दुयेंसाची लागण जाल्ल्या दुयेंतीक क्वॉरंटायन दवरला आनी ताची भलायकी सद्या स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती भलायकी मंत्रालयान दिल्या. कालच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान प्रेस रिलीज धाडिल्लो की एक मनीस जो ट्रॅव्हलर आसा तो मेळ्ळा विथ मंकीपॉक्सचे सिम्पटम्सान आनी ताका आयसोलेट केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान. नाव हो जो मेळ्ळा तेजी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा ज्या जाग्यार मंकीपॉक्स चालू आसा आफ्रिकेन पळय न्हू थंयच्यान तो ट्रॅव्हल करून येयला आनी मागीर ताका सिम्पटम्स मेळ्ळे म्हणून ताका आयसोलेट केल्लो. ताजेर टेस्टिंग जाल्या आनी आयज ताजेर परत एक प्रेस रिलीज धाडला की ताजो जो टेस्ट आसा तो मंकीपॉक्सा खातीर पॉझिटीव येयला. पूण मंकीपॉक्सान 2 गजाली आसा. तितून क्लेड म्हणून आसा, एक क्लेड 1 म्हणून आसा आनी क्लेड 2 म्हणून आसा. सो ही जी क्लेड मेळ्ळा पळय न्ही तेचे कडेन ती जो सिरोटायप म्हणटा आमी किंवा कसलो टायप म्हणटा पळय न्ही कोविडानूय बीन आशिल्ले असले टायप्स वेरियस टायप्स. सो हो जो टायप ऑफ मंकीपॉक्स आमकां पेशंट मेळ्ळा इट इज ती आउटब्रेक जो चालू आसा पळय ती क्लेड न्ही. सो त्या खातीर आमकां सद्या कन्सर्न करपाची कांय गरज ना. दुसरें इवन ही क्लेड नासली सुद्दां जाल्यार ती कारण ती मंकीपॉक्स म्हणून बाकी जितली काळजी घेवपाक जाय ती ह्या पेशंटा खातीर घेतलेली आसा. म्हणजे ताका आयसोलेट केला, ताजे कॉन्टॅक्ट जे आसता तेजे ट्रेस करून तांचे टेस्टिंग जाता, तांकां फॉलोअप करता ऑलमोस्ट 21 days. हे सगळ्यो गजाली ह्या केसी खातीर जाल्या. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 14 ऑगस्टाक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान ही जी मंकीपॉक्स जी आसा पळय न्हू ताका म्हटलें की हो पब्लीक हेल्थ इव्हेंट ऑफ इंटरनॅशनल कन्सर्न. म्हणजे ज्या देशांनी ही मंकीपॉक्स ना तांच्यांनी सुद्दां काळजी घेवपाची की मंकीपॉक्स तांच्या देशांत येवपाक जायना आनी जर येयलो जाल्यार ते जाता तितले बेगीन ताका कंटेन करपाचें, म्हणजे ते आयडेंटिफाय करपाचें, ताका आयसोलेट करपाचें. ही गजाली ज्यो सगळ्यो आसा गायडलायन्स त्या 14 ऑगस्टाक WHOन सांगल्यो. ताचे बरोबर रोखडेच मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सगळ्या स्टेटांक एडवायजरी धाडिल्ली. ती एडवायजरीच्या वयल्यान आमी सगळे आमचे प्रिपेर्डनेस गोंयान सुद्दां प्रिपेर्डनेस अशें केलां की आमी जितले आमचे डॉक्टर्स आनी आमची हेल्थ कम्युनिटी आसा पळय गव्हर्मेंट आसूं किंवा प्रायवेट तांकां सगळ्यांक आमी सेन्सिटायज केला की बाबा बी विजिलंट. खंय जर केसीस येता मंकीपॉक्सा सारक्यो जी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा पळय ते रोखडेच आमकां कळया, ताका आमी आयसोलेट करून टेस्ट करुया. ताच्या उपरांत आमी आयसोलेशन फॅसिलिटी बीन डेडिकेटेड दवरल्या सद्या. दोनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड्स दवरल्या ज्या जाग्यार तांकां आयसोलेट करतले आनी टेस्ट करतले. टेस्टिंगा खातीर आमी लॅबॉरेटरी फायनलायज केल्या ती आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ व्हायरोलॉजी पुणे NIV पुणे. हाच्या पयलीं आमी सॅम्पल्स धाडटाले बाकीच्या डिसिजा खातीर हांगा आनी ह्या डिसिजा खातीर सुद्दां आमी सॅम्पल्स NIV पुणेक धाडटले.
सरकारान सुरू केल्ल्या ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉल सेंटरांतल्यान आतां मेरेन 2350 गुरवार बायलांक भलायकेचे आनी जतनायेचे सल्ले दिल्यात. हाय रिस्क आशिल्ल्या गुरवार बायलांक फोना वरवीं आधार आनी योग्य भलायकेचे सल्ले दिवपाक 2023च्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत भलायकी खात्या वतीन हे ECD कॉल सेंटर सुरू केल्ले. ECD म्हटल्यार अर्ली चायल्डहूड डेव्हलपमेंट हें एक प्रकारचें कॉल सेंटर आसा. तेतून भितर आमी जे पळय हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज आसा तेंची प्रेग्नन्सी भितर तांकां एनिमिया आसूंक शकता किंवा तेंचें प्रेशर वाडिल्लें आसूंक शकता, तेंचें ऑलरेडी पयलीं ऑपरेशन केल्लें आसता भुरग्यांचें. सो ऑल दीस आर हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज. सो हें कॉल सेंटर जातूंत आमी ह्या सगळ्या पेशंटांक फोन करतात आनी तांकां तेंचे दुयेंसा बद्दल जानकारी दितात, तांकां तेमी कितें करूंक जाय, तेंचे सिमटम्स कितें, जर हाय रिस्क प्रेग्नन्सी जर प्रॉब्लम्स कितें आसा जाल्यार तांकां कितें करपाक जाय तें सगळें आमी तांकां जाणून दितात. इट इन्क्लूड्स तेंची डायट, इट इन्क्लूड्स तेंची चॅकअप, इट इन्क्लूड्स तेंचे सिमटम्स एंड सायन्स, जे रेड फ्लॅग सायन्स जे आसतात ते तांकां सो दॅट दे कॅन एट द अर्लियस्ट टेक केअर. ECD हें आमचें गेल्या त्या वर्सा नोव्हेंबराच्यान सुरू केलें. ग्लोबल हेल्थ मिनिस्टरांचे तेणी हें सुरवात केल्या आनी हें एक कॉल सेंटर जावन आसा जातूंत भितर आमी कॉल करता. एट द सेम टायम जर ते हाय रिस्क प्रेग्नन्सीक जर फोन करून विचारपाक जाय जाल्यार ती पद्दत आसा तेतून ते 104 ह्या नंबराचेर कॉल करतात आनी तांकां ती जानकारी मेळटा. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार हे नंबर्स कितले आसा. लास्ट जुलयाक आमी अरावंड 463 हांकां कॉल केल्लो आसा. तेतूंतले आमी 316 जाणां एडवायज केला. सो द पर्सेंटेज क्वायट हाय. ऑलमोस्ट ओवरऑल आमी 2350 आज सुद्दां हांकां एडवायज दिल्लो आसा आनी 4773 ह्या लोकांक आमी बायलांक आमी कॉल केल्लो आसा. सो इट्स अमाउंटींग अरावंड 50% क्रॉस रेट. सो लक्ष इनिशिएटीव एक्चुअली मिनिस्ट्रीनूच काडिल्लें आसा. सर्विसीस फक्त दिल्यो म्हणून जायना, ताका एक प्रकारची क्वॉलिटी सर्विसीस दिवपाक जाय. सो ते पब्लीक सेक्टरान येवचे आनी चड करून डिलिव्हरी सर्विसीसां खातीर ते आसचे. गांवय आनी फुडें मदर एंड चायल्ड सर्विसीस त्या खातीर लक्ष हें इनिशियली डेवलप जाल्लें. सो आमच्या गोंयांत सद्याक नॅशनली सर्टिफायड 3 फॅसिलिटीज आसात. एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SDH फोंडा. सो ह्या तिनूय फॅसिलिटींतल्यान तांचे लेबर रूम्स आनी मॅटर्निटी UT म्हणजे ज्या जाग्यार आमी डिलिव्हरी सर्विसीस आनी सिझेरियन फॅसिलिटीज ज्यो दितात. सो ही सगळे डिपार्टमेंट्स आर नॅशनली सर्टिफायड एंड द स्कोर इज व्हेरी हाय कंपेर्ड टू द नॅशनल लेवल. मोर दॅन 95% स्कोर मेळिल्लो आसा ह्या तिनूय सेंटरांक. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपा हांगा सुरक्षा तपासणे वेळार एकलो 6 कारतुसा सयत सापडलो. नेमकें प्रकरण कितें पळयात पुराय बातमी. उत्तराखंडच्या एका प्रवाशा कडेन मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपाचेर सुरक्षा तपासणे वेळार 6 कारतुशी सापडल्यो. ह्यो कारतुशी विमानांतल्यान व्हरपा खातीर ताचे कडेन वैध परवाने नाशिल्ल्यान आर्म्स ॲक्ट 1959च्या 3 RRW 25 खाला गुन्यांव नोंद केला. पुलिसांनी सविस्तर चौकशी केली तेन्ना ह्यो कारतुशी 20 वर्सां पोरण्यो आनी ताच्या काकाच्यो अशी म्हायती उक्ताडार आयली. 26 वर्साचो अंशुल घाई हो 7 सप्टेंबराक शिर्डी सावन पुणे आपल्या काकीगेर गेल्लो. तेन्ना तिणें आपलो सर्गेस्त घोव कर्नल महेश घाई हांचे यादीन एक बॅग दिल्लें. ह्याच बॅगात विमानतळाचेर केल्ले स्क्रिनिंगेत ह्यो कारतुशी सापडल्यो. काल सांजे मोपा विमानतळाचेर अंशुल घाई हो 26 वर्साचो प्रवासी तेजे बॅगांत 6 जिवंत कारतुसी मेळ्ळ्यो. जाल्यार ह्यो कारतुस्यो जेन्ना ब्युरो ऑफ सिव्हिल एविएशन सेक्युरिटी जेन्ना तपासले तेन्ना तेजे जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले तो थंय प्रोवायड करूंक शकलो ना म्हणून तेजी मोपा पुलिसांनी अटक केली. जाल्यार जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चलतालें त्या इन्व्हेस्टिगेशनान अशें कळ्ळें की 7 सप्टेंबराक तो आपल्या काकीक मेळपाक पुण्यान गेल्लो. तेन्ना तेजे काकीन आपल्या घोवाची म्हटल्यार तेजे काकाची लेट कर्नल महेश घाई हो जो आसा तेजी आठवण म्हणून तेजी याद म्हणून तेणें ताका एक बॅग दिल्लें आनी त्या बॅगान ह्यो 6 कारतुसी सापडल्यो. पुलीस तेजी जी सुरेखा घाई तेजी जी काकी आसा तिका कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न करता पूण कॉन्टॅक्ट जायना. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. मांडवी न्हंयचेर कझिनोच्या अतिक्रमणा उपरांत आतां कांपोलाच्या योग सेतूचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां चालू आसात. खरें म्हळ्यार लोकांक सांजे वेळार पासयेक येवपाक मेळचे ह्या हेतान हो योग सेतू बांदिल्लो. पूण नुस्तेकारांनी ही अतिक्रमणां केल्ल्यान योग सेतू नुस्त्याची जेटी जाता काय कितें असो प्रश्न उप्रासता. बेगोबेग सरकारान हातूंत लक्ष घालून ही अतिक्रमणां काडून उडोवची.
2023 योग सेतू हो जो आसा वॉकिंग ट्रॅक तो इनॉग्रेट केल्लो आनीक हांगासल्यान एक सरकाराचें अशें एक विजन आशिल्लें की हांगासल्यान सांजचो जो टायम आसा तेन्ना खुबशे अशे लोक हांगा येवन वॉकिंगाक खातीर हो ट्रॅक यूज करचो, मागीर तशेंच हांगा वाऱ्याक येवन बसपाचें अशें हे सगळे चिंतून हो ट्रॅक हांगा इनॉग्रेट केल्लो. पूण आतां आमी पळोवंक शकतात की हांगा एक इल्लिगल म्हणटा तसो एक नुस्त्याचो एक जेटी तयार जाता ती आमकां हांगा दिश्टी पडटा. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की कशें हांगा जे बोट नुस्त्याची बोट जी अशें दिसता की हांगा काम करतात तांकां सुद्दां पळयलें जाल्यार अशें दिसता की एवरी डे ती बोट हांगासल्यान फंक्शन जाता. आनीक कशें तुमी पळोवंक शकतात की कशें हांगा नुस्त्याची जी बॉक्सां आसात ती हांगा हाडून डंप केल्लीं आसात. कशें हांगा नॅट्स कशें हांगा उदकान बी पडलेलीं आसात ती तुमी हांगा पळोवंक शकतात. आतां प्रश्न येता जशें कॅसिनो येयले पेंजीम सायडीच्यान जशें हळू करून कॅसिनोची जेटी जाल्यो, मागीर जशें कॅसिनो पणजे येयले एक बेती वेऱ्या सायडीक हें आसा नुस्त्याची फिशींग जेटी आसा, तशीच पणजे ह्या सायडीक हांगा योग सेतू कडेन नुस्त्याची जेटी जावपाक सोदता काय कितें. समज ही जेटी समज इल्लिगल आसा आनीक जाल्यार हांगा आजून कोणाचें लक्ष कित्याक पावना अशे प्रश्न तयार जातात. आशा करता की गोमंतक टीव्हीच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांगा सरकारान हेचेर बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवपाक जाय आनी परत अशें घडचें न्हू म्हणून हांगा बेगीनचे बेगीन तेचेर एक्शन घेवन हांगा पुलीस सुद्दां जाय जाल्यार दवरपाचो. पणजेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. सध्या गोंयांत डेंग्यून तकले वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या. साळगांवांत गिरी आनी पियण तर म्हापशेंत करासवाडा आनी खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आनी कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो and these are spread over various areas. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आनी एक पिल्यान. and the reasons for getting these cases are different in different places. आता गिरी जाले ते लोक in the locality water unsafe water storing practices उदक भरून दवरता ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आनी ताच्या रितीन ब्रिडींग जातात. पिल्यानान आमकां केसीस जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites, lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue. So we have to be very careful. त्यांच्या आमच्याकडे influx येता. तशेंच आमकां हांगा आसा ते म्हापसा जाल्यार ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा जाल्यार ते आमचे खरसवाडो and हांगा कोल्ली because of rented population, खरसवाडो because of the IDC influx. कलंगूट आमकां केसीस जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली एंड केसीस जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हाऊसेस असले जाले. मडगांवां वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोली इज बिकॉज ऑफ कंस्ट्रक्शन सायट. देन सांखळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टीस. सो वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली आनी थोडे थोडे बिचोले मय एक केसीस जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे ते आतां सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंया पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां एक 2 केसी जाल्यो, मागीर कासावले जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज. पणजे म्हणा, मडगांव म्हणा, अँड द व्हायरस लोड इज इन मोर इन द सिटीज आनी ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाले आमकां. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यात. जानेवारी ते ऑगस्ट म्हयन्यात सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यात डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरांत चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मेन उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो साठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें.
कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्पत चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. Total from Jan to August, we have about 352 cases. आणि ह्यो 352 केसीस म्हणजे ट्रान्समिशन सिजना पयलींच आमकां केसी जाल्ल्यो. आमचे ट्रान्समिशन सिजन म्हणजे केन्ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड. दिस इज आवर ट्रान्समिशन सीजन. पण आता डेंग्यू कितें जाला, फर्स्ट वी वर सेइंग सीजनल, पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ वायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट, ऑल ओवर द कंट्री, इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूच केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सीजन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. दोज केसीस द रिजन्स आर डिफरंट. फॉर दॅट विल बी आयदर इन्फ्लक्स, ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीतून घेवन येता, किंवा इट वील बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या ह्या वर्सा फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट. And even September, I'm expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi. So that's why I request the general public community to support, to bring to control the dengue menace. आणि कुटबना एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading, and today you must have read in the newspapers, because I had written to information department to give that those people, those news media, whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता होतो. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया, सिवियर डायरिया, वॉमिटिंग, फिवर जाल्लें, आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलें. मदीं खंय ताजें टेस्टिंगूय जावना, डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना, कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना, किंवा तो डायरिया इज नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो when he was brought to hospicio, he was declared brought dead. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावना आशिल्ले, आनी डेंग्यू आय डोंट नो हाव. So that's why today I think it has come, the correct news has come that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सवेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी. शुभेच्छो कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी. शुभेच्छो आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. श्रावण म्हयनो सोंपलो काय सुरू जाता तो म्हटल्यार भाद्रपद म्हयनो. आनी भाद्रपद म्हयन्यान सगळ्यात व्हडलो सण जो आसा तो कोणाकूच सांगपाची गरज ना, कारण म्हटल्यार तो सगळ्यांकूच खबर आसा, ती म्हटल्यार आमची चवथ. आनी चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्यांकूच सारकी उमेद जाता आनी सगळीं वेगवेगळ्या कामांक सुरवात करता. बायलां जर आमी पळयत जाल्यार आपले काम करपाक मग्न आसतात, म्हणजे नेवऱ्यो आसतल्यो किंवा वेगवेगळी खाणां आसतलीं ती करपाक सुरवात करतात. मागीर तरणाटे भुरगे जे आसतले ते घुमटांच्यो आरती, मागीर डेकोरेशन करपाक सुरवात करतात. त्याच प्रमाणे आनी एक म्हणजे कामांक जे आतुरतेन म्हणजे काम करपा खातीर वाट पळयतात ते म्हटल्यार आमची माटोळी. आनी माटोळे शिवाय चवथ जी आसा ती अपूर्ण आसा. आमी ह्या माटोळी बद्दल जाणून घेवपा खातीर आयज फार्मागुडी पठार जंय म्हणटा थंयसर आयले. त्या रानान आमी वयतली. रानान वचून जे आसा ते म्हणजे माटोळी खातीर जे सामान लागता ताचे बद्दल जाणून घेतली. आनी ह्या म्हणजे सगळ्याची म्हायती दिवपा खातीर आमचे बरोबर एक माटोळीकार म्हणून तांचे नाव जे आसा ते म्हटल्यार दत्ता नायक हांचे वांगडा आयज आमी भासाभास करतली. तांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळी करप म्हटल्यार म्हणजे तांकां कितले कश्ट घेवचे पडटा. माटोळी ही म्हणजे गणपतीच्या तकलेर कित्या खातीर बांदप आसता. सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो दिवपा खातीर आयज आमचे बरोबर आमच्या वांगडा भासाभास करपा खातीर दत्ता नायक हे आसात. ह्या रानान आमी आयल्या ती म्हटल्यार माटोळीचे जे सामान जे आसा ते म्हणजे पळोवपाक कशें काडटात, म्हणजे ते कशें काडप आसता, कशें म्हणजे वळखप आसता ते सगळे जाणून घेवपा खातीर आमच्या बरोबर आसात दत्ता नायक. हे जे आसा ते म्हणजे कितलीशींच वर्सां जाली ते म्हणजे माटोळीचे जे सामान जे आसा ते एकठांय करता ह्या रानान येवन. म्हणजे फक्त फार्मागुडीच न्हय तर वेगवेगळ्या गोंयच्या भागान वचून ते म्हणजे माटोळीचे सामान जे आसा ते एकठांय करता. जाल्यार आयज आमी दत्ता नायक हांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळीचे सामान खंयच्या म्हणजे रानान मेळटा, खंयसर मेळटा, माटोळी बांदप कित्या खातीर आसता, ताचें महत्व कितें आहा गणपती खातीर, म्हणजे गणपतीचे तकलेर कित्याक, म्हणजे जे जे आमचे प्रश्न आसा ते प्रश्नांचे जापो आमकां दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसात दत्ता नायक. तुमकां गोमंतक टीव्हीन येवकार दिता. म्हाका सगळ्यात पयलीं सांगात की म्हणजे हे जे माटोळेचे जे सामान तुमी काडपाक केन्नाच्यान सुरवात केली? माटोळेचे सामान हे फक्त आमकां 2 ते 3 दीस पयलीं काडपाक जाय. तये दिसाक किंवा तेचे 2 ते 3 दीस पयलीं काडीत नाल्यार ते गणपती 7 दीस आसलो नाल्यार ते सुकोन वयता, बावन वयता, ताका काय पिड्यार जाता. म्हणजे जितके 2 ते 3 दीस काडटा तितके आमकां तितके बरे भशेन वापरूंक मेळटा. ओके म्हाका सांगात की आमी माटोळी म्हणटात. आतां जर पळयत जाल्यार सगळे जाणां फक्त काय ना म्हणजे बाजारांतली फ्रुट्सां हाडटा, खंयचे म्हणजे वेजिटेबल हाडटात आनी हाडटा लायता जाली माटोळी सजयली. पूण जी पारंपारीक जी माटोळी आसा म्हटल्यार रानान वचोन ती सगळी म्हणजे एकठांय करप, सगळे कितें जे कितें लागता ते सगळे एकठांय करप, हे तुमी केन्नाच्यान सुरवात केली? म्हणजे तुमकां कशें कळ्ळें की बाबा हेच बाबा आमी माटोळेक बांदपाक जाय की बाबा हेच बांदूंक जायना, हे तुमकां केन्ना कळ्ळें? आमी गांवान रावता म्हणटकीर आमकां त्या राना विशयी, त्या झाडां विशयी, फळां विशयी आमकां खूब म्हायती आसा किंवा ताका वळख आसा आनी ती आमी वळख करपाचो, जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता. म्हणटकीर असो प्रश्न येना की आमकां केन्नाच्यान सुरू केला. जेन्ना आमचे आई वडील तेंच्यांतल्यान आमी फुडें व्हरता बांदप.
जी रानान जी वेगवेगळी फळावळ मेळटा ती आमी बांदता, ती प्रत्यक्ष थंय वचोन हाडप, त्या जाग्यार वचोन हाडप हेच आमचें काम आसता आनी ते हाडून बांदप. ओके. गणपतीच्या वयर म्हणजे तकले वयर माटोळी बांदतात, त्या माटोळीचे म्हणजे कितें महत्व आसा, कित्या खातीर बांदप आसता ती? मेन म्हणल्यार चवथ म्हणल्यार आमचो पूर्ण निसर्गाचो एक सण. सगळे भितर निसर्गा पासूनच गणपतीची मुर्ती ही मातये पासून येता, हांगसरल्यानूच सुरवात जाता गणपतीची की निसर्ग. आनी माटोळीची जी आमी जितकी फळावळ बांदता ती सगळी निसर्गान जितकी आतां श्रावण भाद्रपद म्हयन्यान जितकी फळावळ आसता ती रानांतली किंवा थोडी खाणारी आमी हाडून ती बांदता. म्हणून एक तरेन ही निसर्गाची पुजा. हितून अशें जाता की सगळो गणपती आनी माटोळी निसर्गाची ती पुजा. गणपती येवच्या पयलीं माटोळी रेडी आसता आगमन करपाक गणपतीचें. हें एक म्हाका खूब तितून एक म्हत्वाचो की सगळ्यान पयलीं गणपतीक पुजता, पूण गणपतीची स्वागत करपाक माटोळी तयार आसता पयलीं. तयार आसता. ओके. आमी जर पळयलो जाल्यार गणपतीचें जे तोंड आसा तेच एक निसर्ग कसो. म्हणजे आमी जर म्हटलें जाल्यार हत्तीचें गणपतीचें तोंड आसा, हत्ती रावता हो निसर्गान, थंयसूनच सुरवात जाता. आतां आमी मुर्ती करता त्यो सुद्दां मातये पासूनच करता. हय. जाल्यार आमी हांगासून आतां म्हणजे ह्या खिणाकच्यान आमी आतां सगळ्या रानान भोंवतली, म्हणजे वेगवेगळे जे वस्तू जे आसा, म्हणजे फळां आसतली किंवा पानां आसतली किंवा बाबा कसले वनस्पती आसतले ते जाणून घेवया. आनी हांचे वांगडा आमी म्हणजे जे आसा ते म्हणजे रानान भोंवून जे कशी काडप आसता सगळें जाणून घेवया. चला. हातीन सुद्दां हें धरला, म्हणजे ते कित्या खातीर, म्हणजे मोडपाक किंवा कापपाक बीन अशें म्हणून? हय. आतां एखाद्या आमी झाडाचे आमकां जाय तोच भाग काडटा आमी, तितकोच काडपाचो की तेजे पूर्ण नाश न जाता. आमकां गरज आसता तितको काडलो भाग आनी तो वापरलो म्हणजे तो कोयतेन वेवस्थीत काडूंक शकता आमी, किंवा कटर घेवन आमी तो वेवस्थीत काडूंक शकता, जेणे करून त्या झाडाचे आनी परतून म्हणजे बेश्टेच कापले उडयले अशें ना, कांय येत ना, वेस्ट करपाना. ओके ओके ओके. म्हणजे कसले कसले म्हणजे हे आतां फळां किंवा वस्तू लागता हेका, म्हणजे जे रानान आमकां चड करून मेळटात? श्रावण आनी भाद्रपद म्हयन्यान जे फळां फुलां खूब प्रमाणात मेळटा रानान, ती सगळी जी खाणारी न खाणारी विशारी सगळी वनस्पती वखदी आसता. म्हणजे आमी ती जी मेळटा आमकां ती हाडून बांदप. जशें तुमी आतां कितें म्हटलें ते विशारी बीन आसता न्ही, ती सुद्दां आमी बांदूंक शकता? हय, बांदूंक शकता. किंवा ती विशारी सुद्दां आसली सुद्दां नाल्यार ती वनस्पती आयुर्वेदिकान तिजो उपेग करता. ओके ओके. आमी आतां जर तरणाट्या भुरग्यांक विचारली जाल्यार तांकां खबरूच आसचिना, म्हणजे फक्त अशें म्हणजे कांगल्यो आसतल्यो किंवा माट्टां आसतली किंवा 4-5 हेंची नांवां खबर आसतली, सगळीं जर आमी पळयत जाल्यार खबरूच आसचिना. सो अशे कितले वनस्पती किंवा अशी कितली फ्रुट्सां किंवा भाजयो ह्यो आमकां रानान मेळटा? आतां कितक्यो मेळटा ते आमी सांगूंक शकना. जितके तुमी सोदूंक वयता न्ही तितके तुमकां मेळत आसता. कित्याक वनस्पतीची आमी तर कोणाकूच खबर ना जशें तिजे खंय खूब त्यो, म्हणटकीर जितके तुमी सोदता ते तुमकां मेळटा वनस्पती अशें आसता. आतां तुमी इतलीं वर्सां आतां माटोळी बांदता न्ही, सो कितले हे प्रकारचे वेगवेगळे वनस्पती वेगवेगळी फ्रुट्सां म्हणजे जी रानान मेळटा ती, म्हणजे वनस्पती तुमी कितले बांदता माटोळी खातीर? जी बाजाराच्यो ज्यो हे आसता जी खाणारी ती सोडून आमी रानान वनान जी कितें कितें फळावळ मेळटा तीच आमची अशी तशी 200 कडेन वयता, 200-250च्या वयर वयता. ही फक्त बाजारी सोडून, म्हणजे लागवडीची सोडून. फक्त तांकां उदक जाय. ही वेल न्हू? वेल, ही गुंजीची वेल. गुंजी ती कावळ्याचे दोळे म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा ती. हय. आतां तिका आजून फ्लावरींग येता. म्हणजे फुलां येवच्या पयलीं तुमी ते बांदतात का? ना ना, तेका आतां शेंगा येवपाची आसा. ही आतां खूब
म्हणजे अजून जाली अजून जावच ना तिका आता जावपाची आसा हेच्यान फुडें पण मेळटा आमकां खूब कडेन म्हणजे माटोळी बांदपाच्या टायमार मेळटा ते पान तुमी खाया आनी पळय कशें लागता ते पान खावपाचे हय चिच्याची पानां आसतात ही ते टायप न्हू हय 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 हे पान आमी ते गोड पानपट्टी आनी कितें बी म्हणटा पळय तितून वापरता तितून वापरता पूण ती चिच्याची पानां आसता ते टायप पानां आसा तेका ती कसली ही बारंगी ज्यो रानभाजी म्हणून ज्यो आसता पळय रानांतल्यो भाजी हय तितली ही एक रानभाजी बारंगी बारंग आतां खावंक शकना आमी कारण तिका फ्लावरींग येयलें फ्रुटींग जालें कारण ती जून जाली जेन्ना सुरवातीकूच जेन्ना ती तन्नी आसता पानां तेन्ना तेंची म्हणजे केन्ना ती हे जाता उत्पन्न जाता म्हणजे पावस जालो काय पावस जालो की सुरवात जाता म्हळ्यार जाता न्ही तेन्ना तेंची जी कोवळी पानां आसता पळय तेंची भाजी करप रानांतल्यो कसल्यो कसल्यो भाजयो आसा थोडी आमकां नांवां सांगात ही बारंगीची भाजी कड्डुकेची भाजी ताळकिळो तुमच्या फाटल्यान आसा पळय ताळकिळो आसा नंतर तुमकां अगोदर सांगलेले त्यो कुड्याच्यो शेंगा तोन्यो तेजी भाजी खाता आनी गोटी शारो म्हणून आसा तेज्या कोवळ्या तेज्यो कोमऱ्यो येता पळय तेंची भाजी करता हय नंतर तिकंद म्हणून एक सुरणा सारकोच एक प्रकार आसा तो एकदम तेजो सामको तन्नो जो शूट येता तेजी भाजी हय रान कारांदे कडू कारांदे म्हणटा पळय ते कारांदे आसता न्ही म्हणजे आमी एक असो प्रकार आसता तो तेतून ते आमी खातात पूण दुसरे हय गोड आसतात म्हणजे ते कशें वळखप आसता चडसो काळो कारांदो आसता तो गोड आसता पूण आतां काळो कारांदो सुद्दां आमकां खंय खंय कडूय बी मेळटा आनी धवो आसता पळय तो कडूच आसता तसो वळखप हय हय हे कसले हे बैलाडो किंवा बैलकाडो बैलकाडो हय नाल्यार बैलाडो अशें म्हणटा तेका अशी नांवां कित्याक ही बैलकाडो आतां तुमी खुबशीं नांवां सांगली जी आमकां यादूय ना तिंका नांवां अशी कित्याक पडली आतां जेन्ना ते कोणाक अशें कितें आसता ज्या दुयेंसाचेर किंवा ज्या हेका लागून जाग्याक लागून किंवा आनी कित्याक लागून त्या झाडांक तशीं नांवां आसता हय हाचो कितें उपयोग करता हेजी पानां आसता ती काड्या खातीर आमकां थंडेक बीन खातीर बी वापरता आतां तेका फ्रुटिंग्स आसा आमी फ्रुटिंग्स माटोळेक बांदता आतां हे ल्हानशें बारीकशें झाड पळयलां तुमी हो कुडो आमी तेका शेंत कुडो म्हणटा कारण ही जी पानां आसता पळय ते आमचे जाणटे लोक शेंताची विडी म्हणून जी आसताली पळय ती ह्या पानां पासून करताले तेका शेंत कुडोय म्हणटा आनी काळो कुडो धवो कुडो म्हणटा आनी ह्यो तेजे शांगो ओके पूण आतां माटोळीक कितें बांदता शेंगो काय पानां शांगो बांद म्हणल्यार फळ आनी तेजी किंवा शेंग हय अशी ओके म्हणजे ती जाणटे लोक जे हे करताले विडी करताले ते ह्या पानांसून करताले पानांची करताले आसाळे हेजो कितें उपयोग जाता हे आसाळे आतां तेका फळां येयल्या हो एक आमचो रानमेवा जशी कणेरां चुन्ना गंडा आसाळे रानांतली फळां म्हणटात ती खावपाची आसता ती हय आतां तन्ने आसता ते पिकतरीत काळे जाता आनी ते मागीर खावप ओके तन्ने आसतना सुद्दां ते खाता लोक तेजे लोणचें करून किंवा आनी कितें प्रकार अशें करून म्हणजे ती वखदी बीन जावंक शकता वखदी आसा तेजे पानाचो काडो करता मूत्र विकाराचेर हो आसाळो तेजे आमी ही फळां माटोळेक बांदता म्हणजे कितली सुमार बांदची बीन अशें कितें सादारण आतां तुमकां माटोळेक जेन्ना आमी खंयचे हय जेन्ना बांदता न्ही तेन्ना हे एकूच गोट बांदलो सुद्दां तसो सारको दिसना म्हणजे 4-5 काडून तर ताळयो बांदल्यो जाल्यार तुमकां वळखोंक सारकें बरें दिसता गोड सोसो आमकां हांगासर पळय चिड्डोय बी दिश्टी पडटा चिड्ड्याचो कितें उपयोग आसता आनी कित्या खातीर बांदप ते चिड्डो आतां जेन्ना गौरीची पुजा करता तेन्ना ते गौरीचे पुजेक खातीर हो चिड्ड्याचो वापर करता थोडे कडेन किंवा जायते कडेन तेजी चुडी करून माटोळीकूय बांदता पण हो एक आनी पत्री म्हणून
म्हणजे आमच्या गोंयच्या रानान खंयच्या खंयच्या वाठारान ही सगळी म्हणजे जी आमी माटोळी बांदता ती खंयच्या खंयच्या रानान मेळटा? नेत्रावळी, काणकोण जे भाग जे आसा पळय रानांतले सगळे आमच्या गांवांत किंवा हितून गोंयांत पुऱ्यात जितकी जंगलां आसा पळय तो प्रत्येक हितून आमकां वेगवेगळी फळां मेळटा. हय, वेस्टर्न घाटान वचत नाल्यार थंय आमकां आनी बरी बरी मेळटा. गोंयच्या सगळ्या रानांनी तुमी भोंवल्या म्हणजे अशें कितें एक तुमचो एक्सपिरियन्स? एखाद्या आमी वाघेरी जंगल, वाघेरी तुमी दोंगर म्हणून आयकला आसता. थंयसर जेन्ना आमी गेल्ले पावसाचे दीस आसताले थंय पावसाचे दीस आसले म्हणजे कांटा म्हणून जे लिचीस आसता जंगलांत आसता त्यो तेजो आमी खूब अनुभव घेतला. त्यो पांयांक अश्यो लागप की तुका एका स्टेपाक परत परतून ते काडून उडच्यो पडटाल्यो आनी मागीर ब्रिडींग. म्हणजे तुम्ही हे सगळे वस्तू सोदपाक जेन्ना वयता तेन्ना कितें कितें म्हणजे अशे अनुभव येता. हय, नंतर ते जी खाज आसता ती 10 ते 12 दीस परतून तुमकां कशीच वचना. नंतर ती तुम्ही खाजात. ओके, 10 ते 12 दीस. फळां येवन वयता अशी झाडां बीन आसा कितें काय ती कंटिन्यू म्हणजे आता जशी की आमी आतां हरण म्हटलें ती 2-3 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता हे जावपाक दिसता ना. तशें पावसाचो हे आनी त्या झाडाचो टायम फ्लावरिंगाचो टायम त्या वेळारूच ती फुलतली त्या वेळारूच तेंचो हे जातले. पावस चड पडल्यान तेंचो बी थोडो फाटी फुडें जाली तेंची. पूण न्हू मातशें खूब पावसान लोकांक खूब त्रास केला आनी आमकांय बी न्हू फ्रुट्स मेळपाकूय बी न्हू कमी म्हणजे कमी प्रमाणात मेळटली. नॉर्मली जी आमकां अशी खुबशी अशी रस्त्या सायडीन बी दिसता त्यो तशी न्हू ना. हरण बीन हे खंयचे म्हणजे सायडीन मेळटा म्हणजे अशें रस्त्या सायडीन रानान काय अशें कितें भाग आसता म्हणजे खंयच्या इतल्याच जाग्यार मेळटा अशें बीन कितें? चडशे पठाराचेर तुमकां मेळटले ते. आनी एखादें तुमी खंयचे हाडले आनी बी काडून खंय तुमच्या घराच्या सायडीक सुद्दां खंय तरी उडयले न्ही थंय तुमकां नेक्स्ट इयर थंय हरणाची झाडां मेळटलीच तुमकां. एखाद्या ब्रिजाच्या सायडीक गणपती पायतना सुद्दां तर कोणी थंयसर पत्री म्हणून उडयली न्ही थंय सुद्दां तुमकां ती हरणाची झाडां आतां तुमकां बोरी ब्रिजाचेर वचत नाल्यार सुद्दां पळोवंक मेळटली. तशें म्हणजे खंय उडयले थंय जाता बी थंय पडटा थंयसर जाता ती अशें टॅरसाचेर सुद्दां तुमी वयर उडयले सुद्दां न्ही. हय, तुमी आतां इतली वर्सां करता न्ही तुमी अशें बीन लायला बीन अशें म्हणजे तुमकां वर्सान वर्स जाय पडटा पळया नाल्यार तुमकां खंय तरी वचून काडची पडटली. सो तुमी अशें कितें म्हणजे एक भाग बीन असो तयार केला? भाग असो ना जे ल्हानशे परूस आसता पळय तितून आमकां माटोळे खातीर फक्त माटोळे खातीर जाय म्हणून किंवा खावपाक म्हणून अशी न्ही अशी 25 तरी नग म्हाज्या घरा कडेन एवेलेबल आसा. तुमी लागवड केल्या करून दवरल्या. ते सुद्दां एक दुर्मिळ कशें आसता थोडे भितरले. ओके. आनी ते मेळोंक शकना आमकां ह्या टायमार ते इजिली घरात कडेन एवेलेबल जावंक जाय अशें. जावंक जाय. हय, म्हणजे ह्या फक्त म्हणजे श्रावण आणि भाद्रपद म्हयन्यानूच अशी फुलणारी फुलां किंवा फळां आसा अशी काय कंटिन्यू म्हणजे फुलत आसता अशें बीन कितें? पावसाळीच ही आसता ती तुमकां चड पळोवपाक मेळटा ह्याच म्हयन्यान. खंयच्या वर्सांत तुमी ही माटोळी करपाक सुरवात केली? आमी जाली एक 15 वर्सां पयलीं सुद्दां आमी माटोळी मोठ्या प्रमाणात करतात. नॉर्मली जशी बांदताले आमी ती आमची बांदप आसतात पण जेन्ना हे स्पर्धा जेन्ना म्हणून आसता तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे जेन्ना गोंयचे म्हणजे आर्ट एंड कल्चरान जेन्नाच्यान सुरवात केली तेन्नाच्यानूच तुमी करता का पयलींच्यान? ना तेन्ना करताले पूण भाग घेयनाशिल्ले. एक 100 बी हाडून बांदप आसताले पूण भाग असो नासतालो. चवदांतल्यानूच आमी त्यांच्या स्पर्धेन भाग घेताले नाजाल्यार गांवांत स्पर्धा जाताली थंय भाग घेताले. अशें माट्टीचे कात्रेत म्हणटा पूण तेचे फळ. ओके. आनी हो ते फळाचो आकार असो हो आनी ह्या आकाराकूच म्हणजे तेन्ना बंच करून लायता आनी मागीर उपरांत ह्याका लागून तो माटोळेक एक शोभा हाडटा. हय, हे माट्टीचे झाड जे आसा ते झाडा पासून दीक जो काडटा वड्यां खातीर वापरता बाबा. माट्टीचे म्हणजे जी फळां जी आसता ती माटोळी सारकी उठोवन हे करता
चडशे लोक जे आसा ते माटोळेक माट्टा बांधता. कांगला कोंडळा कात्रे जे आमचे कुड्याचे कात्रे गागरी हातून मातशी माटोळी हे जाता. खंयच्या बाजारात गेले जाल्यार आनी कोणाच्या घरान माटोळी आसतलेच मेळटले. आणि ते चड प्रमाणात रानान मेळटाय बी. हय मागीर तेंचो कितें हे बीन आसता की खंयच्या टायमार जाता बीन. आतां फ्रुटींग तेंचे म्हणटा ह्याच टायमार सगळ्यांक मेळटा श्रावण भाद्रपद. ओके माट्टा बीन तेन्नाच जाता. सगळ्यात चड म्हणटा ते रानांतली जी फ्रुट्स आसता ती ह्याच सिजन 2 म्हयन्यान. हय ह्या 2 म्हयने श्रावण भाद्रपद म्हयन्यानूच जाता. ही कसली हे झाड आसा तें हे झाडाच्या माटोळी आमची पूर्ण जायना. हे झाड ना जाल्यार म्हणजे हे झाड समज जर झाडाचे हे कितें बांदता तेजे खांदयो बांदता काय दोर. ह्या झाडापासून आमी दोर काडटा. हय ते केवणीचे दोर म्हणटा पळय ते हे झाड. कसो काडप तो दोर. आतां तेजो एकूच आतां हो झाड आसा आनी तें आतां फ्लावरिंगाक येयल्लें आसा. जेन्ना तो कट करता आमी एक जूनशे तेजो बडी तेजी कट करता ती तेजी साल काडप. साल काडले उपरांत एक भायले कवर आसता ते म्हणजे भितरलो कवर आसता हें आसता पळय दोर तो आमी दोर म्हणून वापरता. म्हणजे तुम्ही जशें सांगले की 3 दिसा भितून ती थोडे जे आसा ते वयता पाड जाता. खंयची चड वगत उरता म्हणजे तुमी चड वगत म्हणजे समज जर 8 दीस पयलीं तुमकां खंय तरी मेळ्ळी जाल्यार ती आमी हाडून दवरूंक शकता अशी खंयची आसा. करडू भाजी जी आत्तां तुमकां आमी खंय तरी दाखयल्ली करडू भाजीची फुलां ती आमी जाय तशी ती टिकता वापरूंकय बी मेळटा. कितले दीस सुमार उरता अशी. कमीत फक्त कलर असो डल पडटा आनी कितें जाता पण फुलां ती उरूंक शकता. एक कमीत ते 10 दीस तरी. माट्टा बीन ती सुद्दां उरता दिसता न्हू. माट्टा बी सुद्दां उरता पण ती काळी पडटा. हां ओके म्हणजे ती अशी भरपूर दीस उरूंक शकता. नंतर कांगला जी आसता ती कांगला फुलल्या उपरांतूच खूब बरी दिसता. तेन्ना ती ओपन जाता तेन्ना ती आनी बरी दिसता. तिचो बी बरो वापर करूंक शकता. आमी जो दोर म्हणटा न्ही तो दोर कितले दीस पयलीं तुमी काडून दवरता काय तो सोमतोच काडलो का बांदूंक. ना तशें ना एक 7-8 दीस तरी आमकां तो पयलीं काडचो पडटा. आनी तो उदकान बीन घालून दवरचो पडटा तशें कितें. उदकान नाल्यार सुकता न्ही तो. हय सुकता म्हणजे ताका तितक्यात हितून सारको वेवस्थीत काडल्या उपरांत तो सारको हें करून सुकोवन किंवा सायडीक हें करून ताका वळसाणी आसता चड लागना तशी एका जाग्यार वेवस्थीत दवरप तो. हय म्हणजे 7-8 दीस पयलीं काडटा तुमी. हय ओके काका म्हाका सांगात की आतां माटोळी सर्त जेन्ना आसता तेन्ना सगळेच लोक करपाक सोदता. म्हणजे आमी जर पळोवपाक गेल्यार म्हत्वाचे म्हणजे तरणाटे भुरगे जे आसतात ते सुद्दां सर्तीन भाग घेतात. सो कितें तुमी अशी लोकां मेरेन मॅसेज पावोवपाक सोदता जी म्हणजे भुरग्यांनी करपाक जाय किंवा करूंक जायना अशी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता. सगळ्यांनी एक बरी गजाल म्हणटा की ते गांवागांवान राज्यस्तरीय सोडून पूण गांवागांवांत वाड्यावरती काही संस्था ज्यो माटोळीच्यो स्पर्धा भरता एक खूब बरें दिसता की माटोळी बद्दल किंवा त्या रानाच्या फळा बद्दल लोकांक किंवा तरणाट्यांक एक माहिती मेळपाक जागृती कशी जावंक शकता. तेन्ना आनी भाग घेवप तितून भाग घेवप आनी ती हाडपाचो प्रयत्न करप तेंच्यांनी हेंवूय खूब एक बरें आनी एक मोठें हें तें. तांकां सगळ्यांक एक तांकां सांगीन दिसता की शक्यतो रानां वनान जंगलान आसता आमच्या आजूबाजूच्या सायडी एखाद्या रस्त्याच्या बाजून सुद्दां गेले आमी इवन सिटीन सुद्दां गेले तुमकां खुबशीं अशीं फळां मेळटा ती आमी माटोळेक बांदूंक शकता. आमी बाजाराची बांदूंक शकतात पूण हेज्या भायर जी आसा तिवूय हाडची आनी बांदची रानान वचोन आनी तेजी वळख दवरची आपल्याक. ती म्हत्वाची. हय ते म्हत्वाचें. तितकोच
तांकां पर्यावरणा बद्दल एक आपुलकी निर्माण जाता. हय ह्या वेळार सगळ्यांक एक सांगीन दिसता की पयली गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. सो सुरक्षीतपणान सेफली अशी एक मनोवची. तर आमी सगळ्या कडेन म्हणजे रानान भोंवून खंयचे वस्तू जे आमी माटोळेक बांदता ते सगळे ते बद्दल जाणून घेतले. ही म्हाज्या हातीन तुमी पळोवपाक शकता. ती म्हटल्यार हेका सुद्दां एक नांव आसा, ते म्हटल्यार पिली म्हणून हे सुद्दां एक म्हणजे फुलांचें नांव आसा जे माटोळे खातीर म्हणजे वस्तू जे वापरतात ते सगळे आमकां हांगासर ह्या काकान दाखयलेले आसा. त्याच प्रमाणे काका आतां आमचे कडेन कितें कितें आसा तें सांगात. सर्पगंधा ही रानान किंवा अशी खंय तरी मेळटा ती तुमकां सर्पगंधा जे सर्पाच्या विसाचेर तेज्या वखद म्हणून यूज करता म्हणून ती सर्पगंधा. जाल्यार तुमी पळयले आतां काकान आमकां वेगवेगळ्या वनस्पतींची, फळांची, भाज्यांची सगळी जी म्हायती आसा ती करून दिलेली आसा. आनी अशाच प्रकारे आमी जी म्हणजे माटोळी खातीर वनस्पती, झाडां, फुलां, फळां बांदपाक जाय आनी भायल्या म्हणजे फळांचो चड उपेग न करता आमच्या रानान म्हणजे आमच्या रानान जे कितें मेळटा त्या फुलां, फळांचो, भाज्यांचो उपेग करून आमी ही जी माटोळी आसता ती सजयली. जाल्यार आमी पळयले माटोळी म्हटल्यार कितें, माटोळीचें महत्व कितें, गणपतीच्या तकलेवर माटोळी कित्या खातीर बांदतात, हे सगळ्या म्हणजे आमच्या प्रश्नांच्यो जापो ज्यो आसा त्यो आमकां ह्या काकान दिल्ल्यो आसा. जाल्यार काका तुमकां खऱ्यांनीच ही सगळी म्हायती दिल्ल्या बद्दल गोमंतकांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अशाच वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर पळयात गोमंतक टीव्ही. म्हाज्या बरोबर कॅमेरामॅन हर्ष सईत, हांव वर्षा आश्वेकर. ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. सवेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छो कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छो आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी भुतानी इन्फ्रा.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कुटबॉन मोबोर डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटतनी आनी 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान मेळटली भरपाय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची म्हायती. नोकर भरते खातीर पयशे घेतल्यात जाल्यार सिद्ध करचे बाबुशाचें आवाहन. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो विजयान केल्लो आरोप. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर सुरक्षा तपासणी वेळार एकलो सापडलो. 6 कारतुसां सयत गुन्यांव नोंद. तपास सुरू. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसाक सवायशीण बायलांनी केले गौरी पूजन. सत्तरी आनी दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. योग सेतू पायवाटीचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां. योग सेतू नुस्त्याची जेटीत जायत म्हणून भिरांत. देशांत सापडलो पयलो मंकी पॉक्साचो दुयेंती. मार्गदर्शक तत्वां जारी. हेर राज्यांक दिला केंद्र सरकार सादूर रावपाचो इशारो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर पयशे मागिल्ल्याचो आरोप विजय सरदेसाय हांणी केल्लो. LDC पोस्टा खातीर नोंदणी केल्ल्या 92 उमेदवारां मदल्या एकाय मनशा कडेन आपणे पयशे मागल्या जाल्यार ताचे पुरावे दाखोवचे अशें आवाहन मंत्री बाबूश मोन्सेरातान केलां. जाल्यार ह्या प्रकरणाची मुख्यमंत्र्यान चवकशी करची अशें उत्पल पर्रीकाराचें म्हणणें. एक म्हजे म्हऱ्यान रिपोर्ट्स आहात विच आर अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स, बट साऊथ कलेक्टरेटान LDCचे पोस्ट येयल्ले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एक्झाम जाल्ली. फेब्रुवारीन स्कील टेस्ट जाली. 7 म्हयन्यांनी रिजल्ट भायर आयले. जाल्यार प्री मॅच्युअर बेबी जालां 7 म्हयन्यान. ते कशें जालां? थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. हे दीस इज वॉट इज द प्रिलिमिनरी अनव्हेरीफाईड रिपोर्ट्स कंप्लेंट दॅट हॅव कम टू मी. हांवें ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजे सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो BJPचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हाजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात. ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. आतां ताजे डिपार्टमेंटान हे स्कॅम जाला म्हणून म्हाजे म्हऱ्यान कंप्लेन आहा. सो आतां पळोवया मरे आतां कितें करता ती एक्शन घेता ती. आनी 7 म्हयने कित्याक लागतात रिजल्ट भायर येवपाक? जी स्कील टेस्ट पयलीं जाल्या 7 म्हयने कितें करताले ते 7 म्हयने काडटाले कितें मेळटा तें सोदूंक. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल ती एंटायर ते रिक्रुटमेंट प्रोसेस स्टॉप जावंक जाय. हो रिक्रुटमेंट प्रोसेस जर स्टॉप जायना जाल्यार सिद्ध जाता की गोंयकारांचे जॉब सर्वसामान्य गोंयकारांक क्वॉलिफायड गोंयकार तरणाट्यांक जे मेळूंक जाय ते सरकार विकता. सर, विश्वनाथ हियर फ्रॉम गोमंतक टीव्ही. येस, टेल मी. सर, विजयांनी आयज एक एलिगेशन केला, म्हणजे एक बायट दिल्या मिडियाक की अशें म्हटलां ते की साऊथ गोवा कलेक्टरान जे LDC पोस्ट आहा पळय त्या LDC पोस्टान भितर पयशे कॅन्डिडेटांक कॉल करून पयशे मागतात आणि तसो आपल्याक एक रिपोर्ट आयला अशें म्हणटा तो. आणि ते बद्दल तेणी अशें उलयलां. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट विजय इज अ फ्रेंड ऑफ माइन. Okay, let me just make it one thing very clear. As far as litigation, they are talking about money. Any money is to be exchanged or something like that. I have got a clean record as far as the recruitment is concerned. Correct. Okay, and I don't interfere as far as the process of recruitment is concerned. Now there were some 92 posts. Okay. Out of those 92 posts, one fellow only let one fellow come forward only. Forget, I'm not talking about 2 also. 1 fellow.
that anyone has taken money. Okay. Just that much will be enough for me. Okay. So just vague allegations and all, just saying this thing and all, and let us not scoop to that this thing. Yes. Just because maybe someone's constituency, someone's name did not appear and all, that is not in my hands. Okay. Okay. So I'm just trying to say. Yes. This is very. I'm just telling you in very clear terms. That if, see, I have made allegations against others in the past. Yes. But I have made allegations with proof. Yes. That is the reason what I'm asking is a very simple thing. One out of 92 posts, only one post you show me. That someone has asked for money or someone has received money. Only that much will show me. Okay. So I am very clear as far as that is concerned. LDC पोस्टावयल्यान मंत्री बाबुशाचेर जाल्ले आरोप किंवा हेर बेकायदेशीर गजाली काय नव्यो न्हय अशें उत्पल पर्रीकार म्हणटा. हाचो परिणाम मात भाजप पक्षाचेर जाता, ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हाचेर सखोल चवकशी करची अशी मागणी उत्पल पर्रीकारान केल्या. बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान कितें इरेग्युलरिटीज किंवा इलिगॅलिटीज जाता हे आश्चर्याची गजाल न्हय. म्हणजे तो सगळेच कितल्योश्योच गजाली इल्लिगल केल्या आसतल्यो आनी हाचो पाडो चीफ मिनिस्टरान एका बायपोलान सुद्दां सांगिल्लो. सो म्हणून दॅट इज नॉट सरप्रायझींग. पण हे कितें आसा पळय ते म्हणून इन्वेस्टिगेट जावंक जाय आनी ताचेर सारकें हे येवंक जाय खरें काय रे. पणजेंतल्या लोकांक कोण ऑफिस चलयता बाबुशाचें हें सगळ्यांक खबर आसा. तो आस्क दॅट लेडी म्हणटा कितेंय काम आसलें. सो हे जातलें क्वायट पॉसिबल. म्हजे कडेन हाचो सोर्स ना पण आयकपाक आयिल्ले अश्यो गजाली जाता म्हणून. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. आनी भारतीय जनता पार्टीन बाबूश आनी जी नेगेटिविटी म्हणजे लागल्या पळय ताच्या खातीर हाच्या खातीर एक कावंटर जावंक जाय. म्हणून हे इन्वेस्टिगेट जावन चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. आनी ते स्ट्रॉंग एक्शन घेतल्यार एवरी वन वील अप्रिशिएट. सांगता ही शूड बी ड्रॉप्ड. हे ऑल दीस नेगेटीव थिंग्स हे खंय तरी पार्टेक नुकसान दिता. सो शॉर्ट टर्म बेनिफीट कोणाचो कितें जाता म्हाका खबर ना पण ऑल दीस नेगेटिविटी will have a negative impact. आणि म्हणून एक चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन अँड टेक वॉटेवर म्हणजे हे इन्वेस्टिगेट करपाक घेवंक जाय. हांव जाल्यार ताका काडून उडोवंक जाय केन्नाच्यान म्हणटा. इट वील बी पॉझिटीव थिंग. पीपल वील सपोर्ट इट. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. दर वर्सात चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पुजन जाता. पळयात गौरी पुजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरींतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पुजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयलें. सकाळीं उठून सगळीं सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसांत उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरींतल्या वेळूस, मासोर्डे, कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हे गौरी पुजन केलें. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आनी धुमाचे आनी हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पुजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो. ह्या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पुजन केलें. बायलांनी हौशें भरून ते देवाक दवरलें. सगळे कडेन ह्या गौरी पुजनाची उमेद फाकिल्ली.
वाळशे गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी ना ती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरात देवी घेवन वयता आणि थंय घरा व्हरून कितें करता घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता, पाटार तांदूळ घातलेले आसता, हळद पिजर घातलेले आसता, तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता, तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर होशे वांटूंक सुरवात करता. म्हणजे सांजचे हे करता सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. म्हणजे म्हाका एक सांग पळय, हांगा वाळशे गांवांतले देवी कितली वर्सांची परंपरा आसतली? कमीत कमी 100च्या वयर गेली आसतली. म्हणजे चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. म्हणजे सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर भाजी भाकरी वाडटा. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात हांगा तळेश्वरा कडेन कडेन. आणि मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. देशात मंकीपॉक्साचो पयलो दुयेंती सापडलो. ताका लागून केंद्र सरकारान हेर राज्यांक सादूर रावपाचो इशारो दिला. तशेंच हे विशीं मार्गदर्शक तत्वाय जारी केल्यात. मंकीपॉक्स दुयेंसाची लागण जाल्ल्या दुयेंतीक क्वॉरंटायन दवरला आनी ताची भलायकी सध्या स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती भलायकी मंत्रालयान दिल्या. कालच गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान प्रेस रिलीज धाडिल्लो की एक मनीस जो ट्रॅव्हलर आसा तो मेळ्ळा विथ मंकी पॉक्सचे सिम्टम्सान आनी ताका आयसोलेट केला गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान. नाव हो जो मेळ्ळा तेजी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा ज्या जाग्यार मंकी पॉक्स चालू आसा आफ्रिकेन पळय न्हू थंयच्यान तो ट्रॅव्हल करून आयला आनी मागीर ताका सिम्टम्स मेळ्ळे म्हणून ताका आयसोलेट केल्लो. ताजेर टेस्टिंग जाल्या आनी आयज ताजेर परत एक प्रेस रिलीज धाडला की ताजो जो टेस्ट आसा तो मंकी पॉक्सा खातीर पॉझिटिव्ह येयला. पूण मंकी पॉक्सान 2 गजाली आसा. तितून क्लेड म्हणून आसा, एक क्लेड 1 म्हणून आसा आनी क्लेड 2 म्हणून आसा. सो ही जी क्लेड मेळ्ळ्या पळय न्ही तेचे कडेन ती जो सिरोटायप म्हणटा आमी किंवा कसलो टायप म्हणटा पळय न्ही कोविडानूय बीन आशिल्ले असले टायप्स वेरियस टायप्स. सो हो जो टायप ऑफ मंकी पॉक्स आमकां पेशंट मेळ्ळा इट इज ती आउटब्रेक जो चालू आसा पळय न्ही ती क्लेड न्ही. सो त्या खातीर आमकां सद्या कन्सर्न करपाची कांय गरज ना. दुसरें इवन ही क्लेड नासली सुद्दां जाल्यार ती कारण ती मंकी पॉक्स म्हणून बाकीची जितली काळजी घेवपाक जाय ती ह्या पेशंटा खातीर घेतलेली आसा. म्हणजे ताका आयसोलेट केला, ताजे कॉन्टॅक्ट जे आसतले तेजे ट्रेस करून तांचे टेस्टिंग जाता, तांकां फॉलोअप करता ऑलमोस्ट 21 days. हे सगळ्यो गजाली ह्या केसी खातीर जाल्या. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 14 ऑगस्टाक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान ही जी मंकी पॉक्स जी आसा पळय न्हू ताका म्हटलें की हो पब्लीक हेल्थ इव्हेंट ऑफ इंटरनॅशनल कन्सर्न. म्हणजे ज्या देशांनी ही मंकी पॉक्स ना तांच्यांनी सुद्दां काळजी घेवपाची की मंकी पॉक्स तांच्या देशांत येवपाक जायना आनी जर येयलो जाल्यार ते जाता तितले बेगीन ताका कंटेन करपाचें म्हणजे ते आयडेंटिफाय करपाचें ताका आयसोलेट करपाचें. ही गजाली ज्यो सगळ्यो आसा गायडलायन्स त्या 14 ऑगस्टाक WHO सांगल्यो. ताचे बरोबर रोखडेच मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान सगळ्या स्टेटांक एडवायजरी धाडिल्ली. ती एडवायजरीच्या वयल्यान आमी सगळे आमचे प्रिपेर्डनेस गोंयांत सुद्दां प्रिपेर्डनेस अशें केलां की आमी जितले आमचे डॉक्टर्स आनी आमची हेल्थ कम्युनिटी आसा पळय गव्हर्मेंट आसूं किंवा प्रायवेट तांकां सगळ्यांक आमी सेन्सिटायज केला की बाबा बी विजिलंट. खंय जर केसीस येता मंकी पॉक्सा सारक्यो जी ट्रॅव्हल हिस्ट्री आसा पळय न्ही ते रोखडेच आमकां कळया ताका आमी आयसोलेट करून टेस्ट करुया. ताच्या उपरांत आमी आयसोलेशन फॅसिलिटी बीन डेडिकेटेड दवरल्या सद्या. दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान बेड्स दवरल्या ज्या जाग्यार तांकां आयसोलेट करतले आनी टेस्ट करतले. टेस्टिंगा खातीर आमी लॅबॉरेटरी फायनलायज केल्या ती आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ बायोलॉजी पुणे NIB पुणे. हेच्या पयलीं आमी सॅम्पल्स धाडटाले बाकीच्या डिसिजा खातीर हांगा आनी ह्या डिसिजा खातीर सुद्दां आमी सॅम्पल्स NIB पुणेक धाडटले. सरकारान सुरू केल्ल्या ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉल सेंटरांतल्यान आतां मेरेन 2350 गुरवार बायलांक भलायकेचे आनी जतनायेचे सल्ले दिल्यात. हाय रिस्क आशिल्ल्या गुरवार बायलांक फोना वरवीं आधार आनी योग्य भलायकेचे सल्ले दिवपाक 2023च्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत भलायकी खात्या वतीन हे ECD कॉल सेंटर सुरू केल्ले. ECD म्हळ्यार अर्ली चायल्डहूड डेव्हलपमेंट हें एक प्रकारचें कॉल सेंटर आसा. जेतून भितर आमी जे हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज आसा तेंची प्रेग्नन्सीक भितर तांकां एनिमिया आसूंक शकता किंवा तेंचें प्रेशर वाडिल्लें आसूंक शकता, तेंचें ऑलरेडी पयलीं ऑपरेशन केल्लें आसता भुरग्यांचें. सो ऑल दीस आर हाय रिस्क प्रेग्नन्सीज. सो हें कॉल सेंटर जातून आमी ह्या सगळ्या पेशंटांक फोन करतात आनी तांकां तेंचे दुयेंसा बद्दल जानकारी दितात, तांकां तेमी कितें करूंक जाय, तेंचे सिम्टम्स कितें, जर हाय रिस्क प्रेग्नन्सी जर प्रॉब्लम्स कितें आसा जाल्यार तांकां कितें करपाक जाय तें सगळें आमी तांकां जाणून दितात.
इट इन्क्लूड्स त्यांचे डायट, इट इन्क्लूड्स त्यांचे चेकअप, इट इन्क्लूड्स त्यांचे सिम्टम्स अँड सायन्स, जे रेड फ्लॅग सायन्स जे असतात ते त्यांना सो दॅट दे कॅन ॲट द अर्लियस्ट टेक केअर. ECD हे आमचे गेल्या वर्सा नोव्हेंबराच्यान सुरू केलें. ग्लोबल हेल्थ मिनिस्टर आमचे त्यांनी हे सुरवात केल्या आणि हे एक कॉल सेंटर जावन आसा. जातून भितर आमी कॉल करता. एट द सेम टायम जर ते हाय रिस्क प्रेग्नन्सीक जर फोन करून विचारपाक जाय जाल्यार ती पद्दत आसा भितर. तेतून ते 104 ह्या नंबराचेर कॉल करतात आनी तांकां ती जाणकारी मेळटा. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार हे नंबर्स कितें आसा. लास्ट जुलयाक आमी अरावंड 463 हांकां कॉल केल्लो आसा. तेतूंतले आमी 316 जाणां एडवायज केला. सो द पर्सेंटेज क्वायट हाय. ऑलमोस्ट ओवरऑल आमी 2350 आज सुद्दां हांकां एडवायज दिल्लो आसा आनी 4773 ह्या लोकांक आमी बायलांक आमी कॉल केल्लो आसा. सो इट्स अमाउंटींग अरावंड 50% क्रॉस रेट. सो लक्ष इनिशिएटीव हे एक्चुली मिनिस्ट्रीनूच काडिल्लें आसा. सर्विसीस फक्त दिल्यो म्हणून जायना, ताका एक प्रकारची क्वॉलिटी सर्विसीस दिवपाक जाय. सो ते पब्लीक सेक्टरान येवचे आनी चड करून डिलिव्हरी सर्विसीसां खातीर ते आसचे. लायक आवय आनी भुरगीं, मदर एंड चायल्ड सर्विसीस, त्या खातीर लक्ष हें इनिशियली डेवलप जाल्लें. सो आमच्या गोंयांत सद्याक नॅशनली सर्टिफायड 3 फॅसिलिटीज आसात. एक नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी SDH फोंडा. सो ह्या तिनूय फॅसिलिटींतल्यान तांचे लेबर रूम्स आनी मॅटर्निटी ओटी म्हणजे ज्या जाग्यार आमी डिलिव्हरी सर्विसीस आनी सिझेरियन फॅसिलिटीज ज्यो दितात. सो ही सगळे डिपार्टमेंट्स आर नॅशनली सर्टिफायड अँड द स्कोर इज व्हेरी हाय कंपेर्ड टू द नॅशनल लेवल. मोर दॅन 95% स्कोर मेळिल्लो आसा ह्या तिनूय सेंटरांक. मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपा हांगा सुरक्षा तपासणे वेळार एकलो 6 कारतुसां सयत सांपडलो. नेमकें प्रकरण कितें पळयात पुराय बातमी. उत्तराखंडच्या एका प्रवाशा कडेन मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ मोपाचेर सुरक्षा तपासणी वेळार 6 कारतुशी सांपडल्यो. ह्यो कारतुशी विमानांतल्यान व्हरपा खातीर ताचे कडेन वैध परवाने नाशिल्ल्यान आर्म्स ॲक्ट 1959च्या 3 RRW 25 खाला गुन्यांव नोंद केला. पुलिसांनी सविस्तर चौकशी केली तेन्ना ह्यो कारतुशी 20 वर्सां पोरण्यो आनी ताच्या काकाच्यो अशी म्हायती उक्ताडार आयली. 26 वर्साचो अंशुल घाई हो 7 सप्टेंबराक शिर्डी सावन पुणे आपल्या काकीगेर गेल्लो. तेन्ना तिणें आपलो सर्गेस्त घोव कर्नल महेश घाई हांचे यादीन एक बॅग दिल्लें. ह्याच बॅगात विमानतळाचेर केल्ले स्क्रिनिंगेत ह्यो कारतुशी सांपडल्यो. काल सांजे मोपा विमानतळाचेर अंशुल घाई हो 26 वर्साचो प्रवासी तेजे बॅगांत 6 जिवंत कारतुसी मेळ्ळ्यो. जाल्यार ह्यो कारतुस्यो जेन्ना ब्युरो ऑफ सिव्हिल एविएशन सेक्युरिटी जेन्ना तपासले तेन्ना तेजे जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले तो थंय प्रोवायड करूंक शकलो ना म्हणून तेजी मोपा पुलिसांनी अटक केली. जाल्यार जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन चलतालें त्या इन्व्हेस्टिगेशनान अशें कळ्ळें की 7 सप्टेंबराक तो आपल्या काकीक मेळपाक पुण्यान गेल्लो. तेन्ना तेजे काकीन आपल्या घोवाची म्हटल्यार तेजे काकाची लेट कर्नल महेश घाई हो जो आसा तेजी आठवण म्हणून तेजी याद म्हणून तेणें ताका एक बॅग दिल्लें आनी त्या बॅगान ह्यो 6 कारतुसी सांपडल्यो. पुलीस तेजी जी सुरेखा घाई तेजी जी काकी आसा तिका कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न करता पूण कॉन्टॅक्ट जायना. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. मांडवी न्हंयचेर कजिनोच्या अतिक्रमणा उपरांत आता कांपोलाच्या योग सेतूचेर नुस्तेकारांची बेकायदेशीर अतिक्रमणां चालू आसात. खरें म्हळ्यार लोकांक सांजे वेळार पासयेक येवपाक मेळचे ह्या हेतान हो योग सेतू बांदिल्लो. पूण नुस्तेकारांनी ही अतिक्रमणां केल्ल्यान योग सेतू नुस्त्याची जेटी जाता काय कितें असो प्रश्न उप्रासता. बेगोबेग सरकारान हातूंत लक्ष घालून ही अतिक्रमणां काडून उडोवची. 2023 योग सेतू हो जो आसा वॉकिंग ट्रॅक तो इनॉग्रेट केल्लो आनीक हांगासल्यान एक सरकाराचें अशें एक विजन आशिल्लें की हांगासल्यान सांजचो जो टायम आसा तेन्ना खुबशे अशे लोक हांगा येवन वॉकिंगाक खातीर हो ट्रॅक यूज करचो मागीर तशेंच हांगा वाऱ्याक येवन बसपाचें अशें हे सगळे चिंतून हो ट्रॅक हांगा इनॉग्रेट केल्लो. पूण आतां आमी पळोवंक शकतात की हांगा एक इल्लिगल म्हणटा तसो एक नुस्त्याचो एक जेटी तयार जाता ती आमकां हांगा दिश्टी पडटा. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की कशें हांगा जे बोट नुस्त्याची बोट जी अशें दिसता की हांगा काम करतात तांकां सुद्दां पळयलें जाल्यार अशें दिसता की एवरी डे ती बोट हांगासल्यान फंक्शन जाता. आनीक कशें तुमी पळोवंक शकतात की कशें हांगा नुस्त्याची जी बॉक्सां आसात ती हांगा हाडून डंप केल्लीं आसा. कशें हांगा नॅट्स कशें हांगा उदकान बी पडलेलीं आसात
ती तुमी हांगा पळोवंक शकतात. आतां प्रश्न येता जशे कॅसिनो येयले पेंजीम सायडीच्यान जशे हळू करून कॅसिनोची जेटी जाल्यो मागीर जशे कॅसिनो पणजे येयले एक बेती वेऱ्या सायडीक हें आसा नुस्त्याची फिशींग जेटी आसा तशीच पणजे ह्या सायडीक हांगा योग सेतू कडेन नुस्त्याची जेटी जावपाक सोदता काय कितें समज ही जेटी समज इल्लिगल आसा आनीक जाल्यार हांगा आजून कोणाचें लक्ष कित्याक पावना अशे प्रश्न तयार जातात. आशा करता की गोमंतक टीव्हीच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांगा सरकारान हेचेर बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवपाक जाय आनी परत अशें घडचें न्हू म्हणून हांगा बेगीनचे बेगीन तेचेर एक्शन घेवन हांगा पुलीस सुद्दां जाय जाल्यार दवरपाचो. पणजेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. सध्या गोंयांत डेंग्यून तकले वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंती नोंद जाल्ल्याची म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मेन दिली. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. राज्यात डेंग्यू दुयेंसान आपली तकली वयर काडल्या. ऑगस्ट म्हयन्यांत वट्ट 95 डेंग्यू दुयेंतींची नोंद जाल्या. साळगांवांत गिरी आनी पियण तर म्हापशेंत करासवाडा आनी खोर्ली ह्यो सुवाती डेंग्यूचे हॉटस्पॉट थारले. त्या भायर कळंगूट, मडगांव, शिवोली, सांखळी, दिवचल आनी कोलवाळे तशेंच राजधानी पणजीत लेगीत डेंग्यू दुयेंतींची वाड पळोवपाक मेळ्ळी अशी म्हायती तज्ञ दोतोर कल्पना महात्मे हांणी दिली. सो ऑगस्टान आमकां 95 कन्फर्म केसीस जाल्यो अँड दीस आर स्प्रेड ओवर वेरियस एरियाज. मेन म्हणजे मॅक्सिमम इज इन सालिगांव 18 केसी. सालिगांवान आमकां हॉटस्पॉट म्हणटा एक ते गिरी आनी एक पिलेन. And the reasons for getting these cases are different in different places. आता गिरी जाले ते लोक म्हणजे in the locality unsafe water storing practices. उदक भरून दवरता ताका लीड घालना किंवा कवर घालना आनी ताचेर ते ब्रिडींग जातात. पिलेनान आमकां केसीस जाल्यो त्यो बिकॉज ऑफ दीस construction sites, lot of influx have come. You may be knowing the surrounding, our neighboring states are having upsurge of dengue. So we have to be very careful. त्यांच्या आमच्याकडे इन्फ्लक्स येता. तशेंच आमकां हांगा आसा ते म्हापसा जाल्यार ते आमकां 13 केसीस इन म्हापसा. म्हापसा जाल्यार ते आमचे खरसवाडो अँड हांगा कोल्ली बिकॉज ऑफ रेंटेड पॉप्युलेशन. खरसवाडो बिकॉज ऑफ द IDC इन्फ्लक्स. कलंगूट आमकां केसीस जाल्यो त्यो कलंगूट इज बिकॉज ऑफ टुरिस्ट स्पेशली अँड केसीस जाल्यो त्यो आमकां स्टाफ ऑफ गेस्ट हाऊसेस असले जाले. मडगांवा वेज स्कॅटर्ड केसीस. देन आनी खंय जालें आमकां म्हणटा तें शिवोली इज बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन सायट. देन सांखळे, बिचोले आनी हे कोलवाले वी गॉट बिकॉज ऑफ अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टीस. वेरी पणजी वी गॉट स्पेशली आनी थोडे थोडे बिचोले मय एक केसीस जाल्या. त्यो कित्याक जाल्यो म्हणजे दे आर द सॅटलायट केसीस. थंयचे लोक गोंयांत पणजे कामाक येता. सो मेनली बाली सुद्दां म्हणजे 1-2 केसी जाल्यो मागीर कासावली जाल्यो बिकॉज दोज पीपल कम टू द सिटीज. पणजे म्हणा मडगांव म्हणा अँड द व्हायरस लोड इज इन मोर इन द सिटीज आनी ते आपल्या घरा वता इन्फेक्शन घेवन आनी थंय जाल्या. दे आर कॉल्ड सॅटलायट केसीस. अश्यो आमकां 95 केसीस जाल्यो ह्या म्हयन्यांत. जानेवारी ते ऑगस्ट म्हयन्यांत सुमार 352 केशींची नोंद जाल्ली आसा. त्या भायर फाटल्या एका म्हयन्यांत डेंग्यूचे दुयेंतींनी अकस्मात वाड जाल्ल्यान परिस्थिती गंभीर आसा. सप्टेंबरांत चवथीचो सण आशिल्ल्यान परत एक फावट ह्या दुयेंतींनी वाड जावपाची शक्यताय आसा असो हुस्कोय डॉक्टर महात्मे उक्तायलो. तेन्ना सगळ्यांनी सादुरताय बाळगून सरभोंवतणी उदकाचो साठो जावपाक दिवचो न्हय अशें आवाहनूय ह्या वेळार डॉक्टर कल्पना महात्मे हांणी केलें. कुटपणा वाठारांत एकल्याक डेंग्यूक लागून मरण आयिल्ल्याची अफवा पातळिल्ली. ती लेगीत साप्प चुकीची आशिल्ल्याचें ह्या वेळार डॉक्टर महात्मेन स्पश्ट केलें. टोटल फ्रॉम जॅन टू ऑगस्ट वी हॅव अबाउट 352 केसीस आनी ह्यो 352 केसीस म्हणजे ट्रान्समिशन सिजना पयलींच आमकां केसी जाल्यो. आमचे ट्रान्समिशन सिजन म्हणजे केन्ना मे टू ऑक्टोबर और मे टू सप्टेंबर एंड. दिस इज आवर ट्रान्समिशन सिजन. बट आतां डेंग्यू कितें जाला फर्स्ट वी वर सेइंग इट इज सीजनल. पावस पडटा ट्रान्समिशन जाता. बट नाव बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ व्हायरल लोड ऑल ओवर द स्टेट ऑल ओवर द कंट्री इट हॅज बिकम पेरिनियल. वर्सभर आमकां जाता अशें न्ही की ह्या वर्सा आमकां एकूय केस म्हणजे वन्स द ट्रान्समिशन सीजन इज ओवर आमकां केसीस जावच्यो ना अशें ना. वी वील गेट केसीस. दोज केसीस द रिजन्स आर डिफरंट. फॉर दॅट वील बी आयदर इन्फ्लक्स ते लोक भायले कन्स्ट्रक्शन सायटीर घेवन येता किंवा इट वील बी ड्यू टू अनसेफ वॉटर स्टोरिंग प्रॅक्टिसीस. अशें जावन आमकां 352 केसीस जाल्या
ह्या वर्सा फ्रॉम Jan to August. And even September I'm expecting there may be a rise because of Ganesh Chaturthi. So that's why I request the general public community to support to bring to control the dengue menace. आणि कुटबोना एक डेथ जाल्ले अशें न्यूज येयल्ली. The death actually it was misleading, and today you must have read in the newspapers because I had written to information department to give that those people, those news print media whatever who had brought that misleading news have to give the clarification. And the clarification that was a boy was working on the ट्रॉलराचेर काम करता होतो. ट्रॉलराचेर थंय ताका डायरिया, सिवियर डायरिया, वॉमिटिंग, फिवर जाल्लें आनी ट्रॉलरा वयल्यान ताका डायरेक्ट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलें. मदीं खंय ताजें टेस्टिंगूय जावना, डेंग्यू टेस्ट रॅपिडूय जावना, कन्फर्मेटरी टेस्टूय जावना, किंवा तो डायरिया इज अ नॉट सिम्पटम ऑफ डेंग्यू. आनी तो when he was brought to hospice, he was declared brought dead. So खंयच ताजे खंय टेस्ट जावना आशिल्ले आनी डेंग्यू I don't know how. So that's why today I think it has come, the correct news has come that death in Kudbona was not due to dengue. गौरेश गावकारासयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छूक आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
श्री गजानन महाराज की जय, श्री कटमगार दादा महाराज की जय, सुख करता दुख हरता महाकैवल्य तेजा आरती
झरीच्या देवा म्हजा तू देवा झरीश्वरा झरीच्या देवा म्हजा लोटांगण वंदीन चरण
समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी शुभेच्छो. कॅप्टन वॅन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी शुभेच्छूक. आमदार श्री दिगंबर वसंत कामत आनी कुटुंबीय, मडगांव, गोवा. वाव, तुमकां खबरच आसतली की ही जी प्लेस आसा ती कोणूच म्हणजे वळखना अशी आसचिना. कारण म्हटल्यार आमचे गोंयचेच लोक न्हय तर आख्खे जगभरातले लोक हांगासर येवन फोटोग्राफी करतात, आपले व्हिडिओग्राफी करतात, वेगवेगळे रील्स करतात. आनी आयज आमी आयल्यात ती एका वेगळ्या कारणां खातीर. कारण म्हटल्यार अमेरिकन एक अशी संस्था आसा ती आख्या जगभरात वचून वेगवेगळे प्लेसींचेर वचून म्हणजे प्लेस आसतली किंवा हेरिटेज बिल्डिंग्स आसतल्यो किंवा वेगवेगळे आर्ट आसतले, स्ट्रक्चर आसतले, हे सगळे प्लेसी विजीट करता आनी तातूंतले बऱ्यांतले बरे जे प्लेसीस आसा ते निवडटा. आनी तेच म्हटल्यार एक अमेरिकन संस्था आसा ती 1920 सालांतल्यान ती संस्था जी आसा ती आर्किटेक्चरल डायजेस्ट म्हणून एक संस्था आसा आनी तांचेच एक मॅगझीन आसा. तातूंत ते जगभरातले वेगवेगळे जे म्हणजे प्लेसीस आसतले ते तेतून निवडटात. आनी ह्या वर्सा तेंच्यांनी जगभरातले 11 प्लेसीस, जाल्यार ही एक प्लेस आसा ती म्हटल्यार आमची गोंयची आनी ताचो आमकां सगळ्यांक प्राऊड बी आसपाक जाय. कारण म्हटल्यार ह्या 11 प्लेसींतल्यान आमची गोंयची फॉन्टिनीस जी एरिया आसा ती 6व्या नंबराचेर आसा. आनी ती म्हणजे आमची ही जी आमी आतां आसा ती तुमी पळोवंक शकता. हांगासर वेगवेगळ्या देशांतले हांगासर लोक येतात आनी जे टुरिस्ट आसा ते येवन हांगासर विजीट करतात. आतांच आमचे कडेन एकटे टुरिस्टान उलयतना सांगले की कितलेशेच म्हणजे आपले एक स्वप्न आशिल्लें की आपूण हांगा येवचें आनी व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी करची. जाल्यार आतां आमी त्या प्लेसीचेर आसा आनी लोकां कडेन उलोवया, तेंचे कडल्यान जाणून घेवया की ही जी प्लेस आसा ती लोकांक कित्या खातीर आवडटा. चलात तर. We have come from Mumbai to visit in Goa, and this is our day 2 for South Goa. And basically, we wanted to visit here. That's why we cancelled our cruise ferry, and we came over here, Fontaines, to just visit this place. And we saw that there are very what do you say, and ancient types of things and very peculiar things like the walls which are painted on different colors. They are very superb and awesome for us. We are 3 of us have enough of photos of us over here. And it is really superb in Goa. Yeah. आणखी एक म्हणजे आताच अमेरिकन एक मॅगझीन आहे त्याच्यावर म्हणजे 11 जगातून आपलं फॉन्टेनेसचं नाव आलेलं आहे. तेही मी पाहिलेलं आहे. त्यासाठीच मी बोलतोय की एक वन ऑफ द प्लेस होती की मला गोवामध्ये येऊन व्हिजिट करायचीच होती. आणि माझी बेबीची फर्स्टच व्हिजिट आहे आणि आम्ही गोव्यालाच आलो. आणि आम्हाला असं होतं की डे टू एंड व्हायच्या आधी आम्हाला ही एकदा म्हणजे इथे येऊन आम्हाला एक फोटोशूट करायचं आहे आमचं. बहुत ही अच्छा हमारा विजिट रहा यहाँ पर एंड हमारे फर्स्ट ट्रिप था हमारी बेबी के साथ. हम बहुत एक्साइटेड थे और अभी भी हम बहुत हैप्पी हैं. बहुत अच्छा लगा. यहाँ बहुत ही क्लैरिटी है, बहुत हाइजीन प्लेस है और इन्वायरमेंट अच्छा है. और यहाँ पे गर्मी है बट यहाँ पर आके फिर भी ऐसा फील नहीं हो रहा गर्मी है. यहाँ अच्छा लग रहा है, मतलब फ्रेश फील हो रहा है. सो अच्छा है ओवरऑल. एरियाबद्दल म्हणजे ह्या एरियात मेन फोटोशूटसाठी जे बंगलो आहेत ते मेन ओल्ड एकदम बंगलोज आहेत ते फोटोशूटसाठी खास इकडे येतात नॉर्मली पीपल. मी काढले. हो आम्ही काढले. हो धन्यवाद. थँक्यू. करतोय आणि छान वाटलं आम्हाला.
म्हणजे मी सेकंड टाईम येते गोव्यामध्ये आणि म्हणजे सेकंड टाईम जरी आली आहे तरी पुन्हा पुन्हा यावंसं वाटतं अशी ही जागा आहे आणि सगळ्यांनीच इथे येऊन म्हणजे एन्जॉय करावा आणि नेहमी म्हणजे जिथलं जे आहे म्हणजे आता समजा इथलं ज्या गोष्टी आहेत ना त्या नीट ठेवाव्यात. आलं तर ते आपण त्याचं हे नाही केलं पाहिजे म्हणजे खराब नाही केलं पाहिजे. त्या गोष्टींची तशी केअरफुली सगळ्या गोष्टी केल्या म्हणजे आपण स्वतः फक्त एन्जॉय नाही करता इथली प्लेस पण आपण व्यवस्थित ठेवूनच हे केलं पाहिजे जेणेकरून फ्युचरमध्ये आपल्या पुढच्या नेक्स्ट जनरेशनपर्यंत हे छान राहिलं पाहिजे. पण ती खूप प्लेसेस आहेत पण ही जी एरिया आहे ती तुम्हाला काय आवडली? ॲक्च्युली म्हणजे आता आपल्याला माहितीप्रमाणे असं आहे की एक तर शूटिंग पॉईंट म्हणून ओळखला जातो. दुसरं म्हणजे एक आपण आता फ्लॅट सिस्टीममध्ये राहतो तर फ्लॅट सिस्टीममध्ये ते बघून एक तर आपल्याला कंटाळा आलेला असतो आणि हे बघितल्यामुळे आता एक माइंड फ्रेश आणि एक आता आपण इकडनं जाणार ते 2-4 वर्ष आपल्याला एक छान फ्रेश माइंडनी जातो आपण तर तेवढंच एक छान वाटेल आम्हाला बघून हे सगळं. फॉन्टेनिस एरिया ही जी जाणा जाता ती म्हटल्यार हांगासरले स्ट्रक्चर हांगासरले आर्ट आणि मेन म्हटल्यार हांगासर ज्यो बिल्डिंगी आसा त्यो पळोवपा खातीर मुद्दम जावन लोक येतात आणि आतांच आमचे कडेन म्हणजे वेगवेगळ्या टुरिस्टांनी आमचे कडेन उलयतना सांगले की हांगासर आमी प्लॅन करून येतात. आमकां गोंयांत वेगवेगळे प्लेसी आसातूच पूण पणजे शारांतले ही जी एक म्हणजे फॉन्टेनिस जी एरिया आसा थंयसर आमी म्हत्वाचे म्हणजे प्लॅन करून येतात कारण म्हटल्यार आमकां हांगासर येवन व्हिडिओ फोटोग्राफी करपाची आसता आणि हांगासरलो जो परिसर आसा तो इतलो म्हणजे इतलें वातावरण सुद्दां बरें आसता आणि हांगासरले बिल्डिंग्स आसतले स्ट्रक्चरल वेगवेगळे जे पयलींच्या काळांतले जे बिल्डिंग्स आसा हेरिटेज बिल्डिंग आमी म्हणू शकतात ते जे आसा ते पळोवपा खातीर हांगासर येतात आणि लोकांचो खरोच म्हणजे दिसाक म्हाका दिसता भरपूर हजारांनी हांगासर लोक येवन वयतात. टुरिस्ट आसतले आमचे गोंयचे लोक आसतले राज्यांतले वर्ल्डांतले लोक हांगासर येतात आणि ही जी प्लेस आसा ती विजीट करता. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आश्वेकर. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स.
गणपती बाप्पा लागले वर्साच्या वाटेक. गोयभर 5 दिसांच्या गणपतीचे विसर्जन. गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्षी लवकर या म्हणीत नाचत गाजत बाप्पाक दिलो निरोप. कुटबण मोबोर डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटधनी आणि 5 लाख रुपया सरकाराकडल्यान मेळटली भरपाय. फुडाराक कामगारांक मरण आयल्यार बोटधन्यांक 25 लाखांचो दंड. जीएमसीत एमबीबीएस कोटा वाढलो. आता जीएमसीत 200 एमबीबीएस जागे. नॅशनल मेडिकल कमिशन ग्रांट्साकडल्यान मेळ्ळी मान्यताय. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी बायलां मेरेन पावनात सरकाराच्यो येवजण्यो. स्वयंपूर्ण मित्र अपयशी. मांद्रेच्या बायलांनी उक्तायल्या खंत. आशवे मांद्रे दर्यावेळेर मुळाव्या सुविधांचो उणाव. टॉयलेट आणि चेंजिंग रूम नाशिल्ल्यान पर्यटकांची जाता गैरसोय. खासा रिपोर्ट. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसा सवायशीण बायलांनी केले गौरी पूजन. सत्तरी आणि दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. आता पळयात खबरो विस्तारांत. पुराय गोंयभरांत 5 दिसांच्या गणपती बाप्पाचे विसर्जन व्हडा उमेदीन आणि भक्ती भावनेन जालें. गणपती बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या ह्या जयघोषात भक्तांनी नाचत गाजत गणपती बाप्पाक निरोप दिलो. पळयात 5 दिसांचे गणपती विसर्जन. गणपती बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ती मोरया. गणपती बाप्पा मोरया. आपली सावकाश कुटपण आणि मोबर हांगा डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटधनी आणि 5 लाख रुपया सरकाराकडल्यान भरपाय मेळटली. फुडाराक कामगाराक मरण आयल्यार बोटधन्यांक 25 लाखांचो दंड भरचो पडटलो. मुख्यमंत्री उलयलो. 5 लाख रुपया त्याच्या फॅमिली कडेन पावपाक जाय. ओके, विदीन 8 days जाल्यार तेंचे लायसन्स सस्पेंड कर. तोपर्यंत 8 दिसाच्या भितर पावपाक जाय. कॉर्पस फंडांतले 5 लाख रुपया पावपाक जाय जाल्यार तेंचे लायसन्स सस्पेंड कर. तांकां आनी वचोंक दिवं नाका. बोटीत भितर घालून दिवपाचें ना, बंद कर, गरज ना. विदीन 8 days जावपाक जाय. आनी म्हाका दिले रिपोर्ट तेंच्या कडेन पावले अकाउंटार, तेंच्या म्हाका प्रूफ सबमीट करा. कॉर्पस फंडूय बी आनी हें बी.
मंगळारा कुटबण आनी मोपोर हांगा डायरिया जावन 5 कामगारांक मरण आयिल्ले. 17 ऑगस्टा सावन हांगच्या 163 जाणांक डायरियाची बाधा जाल्या. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बुधवारा कुटबण जेटीक भेट दिली. कामगारांचे भलायकेची जतनाय घेवप ही बोट दनयाची जापसालदारकी अशें ताणें सांगले. मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबांक भरपाय दिवपाचे निर्देश मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिले. 5 लाख बोट दनी आनी 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान भरपाय मेळटली. फुडाराक कामगाराक मरण आयल्यार बोट दनयाक 25 लाखांचो दंड भरचो पडटलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. सेन्सर बायो टॉयलेटूय बदलपाचे आनी अतिक्रमणां काडपाचे आदेश ह्या वेळार दिले. कुटबण जेटी वयलो जो 5 जाणांचो एक्सपायर्ड जाले ड्यू टू डायरिया ड्यू टू डिहायड्रेशन इन शॉर्ट, जो इन्सिडन्स जालो त्याच्या बद्दल हांव दुख्ख व्यक्त करता. असो इन्सिडन्स परत जावचो न्ही. पण अशा पद्दतीचे लेबर्स जेन्ना बोटीचेर वचून एक्सपायर्ड जाता, आमी बोट ओनर आहा तोय रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गजाली खातीर. कारण ऑलमोस्ट ते ब्रॉड डेथ 2 जाण हॉस्पिटलांत पावले, 3 जाण कितें तरी, बाकीचे उरलेले अक्षरशः डिहायड्रेटेड जाल्ले. आनी जो इन्सिडन्स जाला ताच्या खातीर कॉम्पेन्सेशन बोट ओनरांनी कमीत कमी 5 लाख रुपया ताका पे करचे. आमच्या कडल्यान कॉर्पस फंडांतल्यान आमी 5 लाख रुपया पे करतले. पण हाज्या फुडें अशा पद्दतीचे इन्सिडन्स आमी खपोवन घेवचे ना. तांकां सांगलें की हेज्या फुडें तांकां फायन 25 लाख रुपया तेंच्यांनी अशा इन्सिडन्स जालो चुकोन सुद्दां जाल्यार लेबरा खातीर पेमेंट करचो पडटलो, बोट ओनरान पेमेंट करचो पडटलो. एकंदर हांगासली फिशरीजची पुराय इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत खुबशे प्रॉब्लेम्स जे आसा पळय न्ही ते 15 दिसांनी हांव म्हज्या डेप्युटी कलेक्टर फिशरीज तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या. एक म्हणजे सगळ्यांनी SOP ठरोवपाच्यो. फिशरीज डिपार्टमेंट ऑल्सो डिसायड द स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर टू बोट्स. लेबर्स आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट, आमचो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस डॉक्टर उत्कर्ष बेतोडकर, ही द इपिडेमोलॉजिस्ट, ही वील गायडलायन वन SOP कोणी वचप काय ना, कशें वचप, तेंच्यांनी हायजेनीक कंडिशन दवरपा खातीर, किट्स दवरपा खातीर कितें हें ठरयतले. बाकीचे कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर वील ओवरऑल मॉनिटर दीस. आनी डे टू डे आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर अलॉंग विथ द MLA बाकीचे फायनलायज करतले. 15 दिसाच्या भितर बरेचशे प्रॉब्लेम्स हांगासले रिजॉल्व करतले. आनी 15 दिसांनी जे जेटीचें इनॉग्रेशनूय उरलां, कितें तरी कितलेशेच दीस जाले, 8-9 वर्सां, तेंय 15 दिसांनी इनॉग्रेशन करता आनी बाकीच्यांक बिझनेस करपा खातीर स्ट्रीमलायन दिता. आनी इतकें जाता आसतना लेबरांची काळजी घेवप, म्हणजे तांकां इन्शुरन्स आसत किंवा तेंची हेल्थ काळजी, ही बोट ओनरांची जबाबदारी. हेल्थ डिपार्टमेंट तांकां मॉनिटर करतले आनी गायड करतले. एक टॉयलेट सेन्सराचेर हातीचेर कितें टॉयलेट हांवें ऑलरेडी सांगलें ते जाता तितके बेगीन बदलून डायरेक्टली नॉर्मल टॉयलेट केल्या पुरो. म्हाका हांगा सेन्सराचेर वचपाचें कोण ना. 5-5 लाख रुपया तेज्या फॅमिली कडेन पावपाक जाय. ओके, विदीन 8 days जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तोपर्यंत 8 दिसाच्या भितर पावपाक जाय. कॉर्पस फंडांतले 5-5 लाख रुपया पावपाक जाय जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तांकां आनी वचोंक दिवं नाका. बोटीत भितर घालून दिवपाचें ना, बंद कर, गरज ना. विदीन 8 days जावपाक जाय. आनी म्हाका दिले रिपोर्ट तेंच्या कडेन पावले अकाउंटार, तेंच्या म्हाका विथ प्रूफ सबमीट केला. कॉर्पस फंडूय बी आनी हें बी. मजगती मुख्यमंत्र्याच्या या निर्णयाचेर कुटबण जेटी बोट दनयांनी चिंता व्यक्त केला. कामगाराक मरण आयल्यार बोट दनयाक 25 लाखांचो दंड दिवपा विशीं केल्ल्या विधानाचेर मुख्यमंत्र्यान आनी एक फावट विचार करचो. कांय कामगार आपल्या कुटुंबाक आर्थीक मदत मेळची म्हूण मुद्दम लेगीत जिवाचो त्याग करपाचो विचार करूंक शकता. पण मुख्यमंत्र्यान हाचेर आनी एकदा विचार करचो अशी मागणी कुटबण जेटी बोट दनयांनी केला. हांगा लोक बाबडे लोन काडटा, हे काडटा, ते काडटा आनी बोटी चालू करता. बोटी चालू करता, जीव करून डिझल घालून भायर वयता जाल्यार बोटकारांचे बावड्याचे आपल्यान पोट बनवून रिकवरी करूंक जायना. आनी तो कितें म्हणटा, पयलें मेलो जाल्यार 5 लाख, मागीर 25 लाख. एक सांग म्हाका, बोटकारा कडेन रिणां चडशे बोटी रिणां आहा, चडशे रीण काडटा, कितें एडवान्स घेता, कितें करता. आनी फाल्यां कितें करतले? ही एक मॅसेज ओरिसाक वयतली. मॅसेज ओरिसाक वचून मुद्दम मरपाचे पयशे बोटी काडटले, मरपाच्या खातीर हांगा येतले, हांगा येवन भाड्यान उडी मारतले आनी मरतले. कितें सांग, आपल्या फॅमिलीक 25 लाख मेळटले म्हणून. पळय सीएमान आतां कितें सीएमान कितें सांगलां पळय, तेजें कितें करून सारकें ते करून. नाल्यार एक काम करपाचें, गव्हर्मेंटान 50 लाख दिवपाचे कोण मेल्या आनी 25 लाख बोटकाराक, कित्याक बोटकाराक टेन्शन ना तें, आनी 25 लाख मागीर त्या मनशाक दिवपाचे. पूण जो पर्यंत गव्हर्मेंट 50 लाख दिता पळय, तेजे उपरांत हो स्कीम ओके आहा. बोटकाराक 50 लाख एक मनशा फाटल्यान, 25 लाख बोटकाराक ओनराक आनी 25 लाख मागीर कोण मरता तेका. तशें बी करता जाल्यार ओके. कित्याक बोटकारांची सदांच परिस्थिती पळयल्या नाका जाल्यार कितें हालत बिगाडल्या. अशे पयशे घालून हांगा मनीस हाडटा आमी, मनीस हाडून ते मनीस मस्ती करता, इतले त्रास करता. आनी खंयच्याच कंपनीन नांव घेतूच न्हू, स्वता पात्रांव मनशाक आपल्या फाटल्यान गाडयेक घालून खंयच्या हॉस्पिटलांनी पावयना. पूण आमी ताका आमच्या भावा भाशेन अशें सांबाळटा. पूण ते मनीस
ती गणितच धरल्या त्या भाशेचो काबार करता. जशें आपूण सगळें सांबाळटा हांगा त्या मनशाक सांगून तरी पूण ते मस्ती करता आनी आमकां अशें त्रास करता. पूण ते कितें सिनेमान सांगला पळय तें कितें करपाचें. आतां 50 लाख दिले जाल्यार 25 लाख दिवंक आमकां प्रॉब्लेम. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. आता एक खुश खबर. जीएमसीत MBBS कोटा वाडलो. जीएमसीत MBBS कोटात सुवाती वाडोवपा खातीर नॅशनल मेडिकल कमिशन ग्रांट्सा कडल्यान मान्यताय मेळ्ळ्या. आता जीएमसीत 200 MBBS जागे, हातूंत पदव्युत्तर MDMS अभ्यासक्रमात रेडिओ डायग्नोसिस, सामान्य शस्त्रक्रिया, प्रसूती आनी स्त्री रोग विज्ञान, वखदाशास्त्र आनी बालरोग विज्ञान हांचो आस्पाव जाता. मंत्री विश्वजीत राणे हांणी एक्सा वरवीं ट्वीट करीत ही म्हायती दिल्या. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन फेसबुकार पोस्ट घालून मेडिकल स्टुडंट्सांक एक उमेदीची खबर दिल्ली आसा. नॅशनल मेडिकल कमिशनान GMC खातीर जे पयले पोस्ट ग्रॅज्युएट जे पोस्ट आशिल्ले 59 पोस्ट आशिल्ले ते 200 पोस्ट केल्ले आसात. आनीक हे पोस्टांक MDMS कोर्सीस सगळे जे आसात ते कवर जातले. म्हणल्यार डॉक्टर ऑफ मेडिसीन आनी मास्टर ऑफ सर्जरी हे जे सगळे कोर्स आसात ते तितून कवर जातले. आनीक ते कोर्सीस म्हटल्यार MDन येता, मागीर रेडिओ डायग्नोसीस, मागीर जनरल सर्जरी, असले जे विविध कोर्स आसात, जे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्स आसात तितून सिट्स सगळे वाडलेले आसात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सरकाराच्यो येवजण्यो गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी अजून मेरेन पाविल्ल्यो नात. मांद्रेच्या बायलांनी हे विशीं खंत उक्तायल्या. येवजण्यांची म्हायतीच मेळना जाल्यार लाव आनी कितें घेतली म्हणून तांचो प्रश्न. स्वयंपूर्ण मित्रांचें हें अपेश म्हणपाचें काय, पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. सरकार एके वटेन येवजण्यो घोशीत करीत आसा, मात दुसरे वटेन गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्या येवजण्यांची म्हायती मेळच ना. हे विशीं पेडणे म्हालांतल्या मांद्रेच्या बायलांनी खंत उक्तायल्या. गव्हर्नमेंटाची ज्यो स्किमी आसा पळय तुजे मेरेन पावता, तुका खबर आसा सगळ्यो स्किमी? ना ते आम्ही आता जॉब कार्ड केला न्हू, ते हांव तेच विचारून जॉब पैसे येयले तो हांव घातले म्हणून मी तेचेर वचोंकूच ना, तर वचोंक जाय, पळोवंक जाय. पूण ते स्किमी येता पळय ते तुका सगळें खबर आहा? ना कित्याक कशें तुमचो मेंबर आहा तो ना सांगात ना आले आमचो मेंबर. सांगात ना कसले क्रिमी येयले ते. पंचायतींतल्यान पंच मेंबर तुमचो सांगिना? सांगित ना आले तुमकां आतां कसलीच खबर ना स्कीम? ना कसलीच ना आमकां. तुम्ही आता गव्हर्नमेंटची एकूच स्कीम घेयना? ना कसलीच ना घेयन. आमचे चेडे का गव्हर्नमेंट ना प्रायवेट वयतात ते कामाक, तेका आमी हांगर बसतो. हे बघ काय कितें घेवन 3 जाण चेड्यावर म्हाका, चेडो एकूय कामाक ना, प्रायवेट वयता. 2 जाण हॉटेलान एकतो तो प्रायवेट आसता, पिकनीक कलर करता तसले येता. ओके. तुमकां गव्हर्नमेंटाची स्कीम तुमचो मेंबर जो आसा तो कांयच सांगिना? पण रेशमा चोडणकर. तू खंयसरली? मांद्रे दांडोसवाडा. ओके. आता ज्यो सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी तुज्या मेरेन पावल्या? केन्ना येता कोण विचारपाक. अमकी स्कीम आसा तेन्ना बरोवन घाला म्हणून. तेन्ना आमचे घर सारखे नसले न्हू, म्हणून सांगलेले आमचे घराचे आमकां 25-30 मेळटले म्हणून. एकदां बरोवन येयली बी बरोवन, आनी मागीर 2-3 म्हयन्यांनी मेळटले म्हणून सांगले पयशे. 2-3 म्हयने जाल्या उपरांत मागीर तेका हांव मेळपाक गेले जाल्यार ती सांगूंक लागली अजून काय येवंक ना, मागीर तुका सांगता म्हणून. मागीर थोडे दीस वोगी रावले आनी मागीर एकदां मिटिंगेक गेले तेन्ना मेळ्ळी म्हाका ती. तेन्ना मागीर परते विचारले तिका, तेन्ना म्हणूंक लागली ती काय ती जागोच ना तेंची म्हणून, काय येवंक ना म्हणून. मागीर वोगी रावले. अशें करून आमकां मागीर शेवटी मेळोकच ना ते पयशे. पूण ज्यो गव्हर्नमेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो सगळ्यो स्किमी तुमकां खबर तरी आसा? खबर एक आसता. कोण वाटेक गावले आमचे ग्रुप आसता तेन्ना ग्रुपाच्यान कोणाक खबर आसली जाल्यार केन्ना सांगता, नाजाल्यार आमकां कोण घरा कडेन कोण सांगपाक येना. पूण तुमकां एकूय स्कीम अजून हे जावंक ना? अजून आमकां तेजो म्हणजे कसलोच लाभ मेळोंक ना? लाभ मेळोंक तुमकां जे घर बांदून दितले म्हणल्यार ते सुद्दां जावंक ना? ना शेवटी आमकां बीन दिवकूच ना. आमी आमच्या पयशांनी जाता तशें मातशें. ओके. तुम्ही मागणी बीन कितें करता की अश्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमचे मेरेन पावून आमकां तेजो लाभ मेळचो बी म्हणून? ना ते मागणी कशी करता, आमकां खबर आसूंक जाय न्हू पयलीं ते स्किमी येयल्या म्हणून. ते स्किमी येवन गेल्या उपरांत आमकां कळटा. तेज्या उपरांत आमी वयता. गेल्ले ऑफिसान एकदां गेले, मागीर तो म्हणलो भुरगो बसलो आसलो तो सांगूंक लागलो 15 तारखे मेरेन आसली गे ती, आतां 20 तारखेक तूं पावले, तूं लेट पावले म्हणून. ते स्किमी सोंपले म्हणून जाले. पूण आतां सरकार म्हणटा कितें, सरकार तुमच्या दारी म्हणजे एक मनीस आसता जो शेनवारचो पंचायतीन येता, स्वयंपूर्ण मित्र म्हणटा, खबर आहा तुमकां? ती काय खबर ना आमकां. तेंच्यांनी आतां कितें करूं जाय, स्कीम येयली न्हू जाल्यार आमच्या
ते वाड्यार कोण आसा तेंच्यानी आमकां स्कीम येयली की एक दुसरे दिसान नाल्यार 4 दिसांनी तरी आमकां सांगूंक जाय न्हू. स्कीम एक म्हयनोभर आसता, एक म्हयनोभर आसता ते म्हयन्याभरान काही करूंक शकता न्हू. आमकां खबर आसली जाल्यार आमकां फाल्यां आतां तारीख सोंपतली जाल्यार आमकां आयज कळ्ळें जाल्यार डॉक्युमेंट हे ते खंयचे लागी एका दिसान जावचें ना न्हू. एक म्हयन्याची स्कीम आसता ते आमकां तर पयलीं 4 दीस स्कीम येवन 4 दिसांनी कळ्ळें जाल्यार आमी काय बरोवंक शकता न्हू. हे बायलांचे म्हणणे ऐकत जाल्यार थळावे पंच, सरपंच आणि सरकाराचे स्वयंपूर्ण मित्र गांवगिऱ्या लोकां मेरेन आणि खास करून बायलां मेरेन सरकाराच्यो येवजण्यो पावोवपाक अपयशी थारल्यात. सरकार येवजण्यो आणि तांची आंकडेवारी घोशीत करीत आसा, मात ही जमिनी परिस्थिती. काकी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो तुमकां खबर आसा? ना, आमच्या कडेन कोण पावत ना. म्हणजे पंचायती आणि कोणाचे आमकां ना, आमकां काय खबरच ना कसली स्किमी. स्किमी ओके. एकूय कसली गव्हर्मेंटाची स्कीम तुमी अजून मेरेन घेवंक ना? कांयच ना. ओके. सीमा श्याम चोडणकर. गव्हर्मेंटाची स्किमी ते आमचे मेरेन पावना, आमी कितें करपाचें? हय, तुमकां खबर आहा तो स्वयंपूर्ण मित्र शेनवारचो येता पंचायतीन बी? ना. हां, ओके. सो तुमकां कोण अशें सांगीत ना? ना, कोण सांगेना. पंचायतीन कितें स्किमी येता गव्हर्मेंटाच्यो बी? ओके. सो तुमकां कळपाक जाय स्किमी, जाल्यार तुमकां कितें आदार जावपाक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकार. देशात गोंय पर्यटनाची राजधानी म्हणून सरकार दावो करता, मात गोंयच्या दर्यावेळांचेर मुळाव्यो साधन सुविधांचो उणाव. उत्तर गोंयांतल्या आश्वे मांद्रे दर्यावेळेर सरकाराची सामकी आडनदर, पर्यटकांची मोठी गैरसोय. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. आश्वे मांद्रे दर्यावेळार पर्यटन हंगामात लाखांनी पर्यटक येतात, पूण ह्या दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आणि चेंजिंग रूमाची सुविधाच ना. ह्यो मुळावे सुविधा नाशिल्ल्यान दर्यावेळार येवपी पर्यटकांची मोठी गैरसोय जाता. पळयात थळावे लोक कितें म्हणटात ते. तर सांगपाचें, हांव हांगसरलो मांद्रेचो लोकल. हांव जायते फावटी हांगा समुद्रार येता, जायते फावटी पळयता आनी आमी हांगसर सप्लाय बी करपाक येता कितें कितें तेन्ना हांव पळयता सगळे हांगा जे लोकांक टॉयलेटीचो बी प्रॉब्लेम जाता. ते कोणाच्या हॉटेलान जातात, कोणाच्या घरांनी जातात आनी मागीर तांकां ते पे करचे पडटात कित्याक ते तुका दुसरे परकी आसता तो दिना न्हय तुका आपल्या हाका यूज करपाक. तेव्हा गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवंक जाय. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हे समुद्राचे जे हेचे रेडीमेड जे येतात ते सुद्दां जर बसयले जाल्यार कोता येता. आनी दुसरें मेन म्हणजे दुसरें तांकां चेंज करपाक कांयच जाता. जे येता कोण न्हांवपाक वतात तांकां चेंज करपाची कसली थंयसर अरेंजमेंट केल्ली ना गव्हर्मेंटान. तर ती गव्हर्मेंटान आमच्या रोहन खंवटे ते मिनिस्टर आहा पळय तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालून ते चेंजिंग रूम सुद्दां करपाचे. प्रत्येक हेच्या बीच हरमल, आश्वे, जुनसवाडा प्रत्येक बिचाचेर एक जर चेंजिंग रूम सुद्दां दवरली जाल्यार तांकां लोकांक जावची गरज पडची ना. दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आणि चेंजिंग रूम सुविधा पर्यटकांक दिवपा खातीर पर्यटन खात्यान मजत करची म्हण मांद्रे पंचायतीचो सरपंच प्रशांत नायकाचो उलो. आतां कशें आसा, गोंयान बारीक पळोवपाक गेल्यार शेती फाटल्यान आनी मायनिंगा फाटल्यान एकूच एक आर्थीक जो कोणो म्हणटा पळय तो ट्युरिजम. गोंयान आयज जर सगळे आमी जर आतां अवलंबून आसा जाल्यार हे ट्युरिजम सेक्टराचेर. फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन जायत्या नेत्यांनी भाशणां केल्यात ट्युरिजमा बद्दल की ट्युरिजम आमी असो सांबाळया, असो दवरया. आयज ट्युरिजमाक आमकां खरेंच दवरपाची गरज आसा. आयज सगळें जे आमचें चल्लां तें ट्युरिजमाचेरूच चल्लां. जाल्यार तुमी आयज आमी हांगाच आश्वे ह्या भागार आमी आसा, जायते हांगाल्या ट्युरिस्टांची कंप्लेनी आहात. तुमच्या पर्यंत कंप्लेनी पावल्ले आसतले. ते हांगा जेन्ना एक बेजीक नेसेसरीज म्हणटात तशें आयज जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसा, CRZूय आसा, CRZाक हांव ब्लेम करिना, पण ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक जेन्ना तेंचे हांगासर मनीस येतात, हांगा कितें तरी आमच्या ग्रामस्थांनी जर कितें तरी रॉंग तांकां दिसलें जाल्यार तात्काळ तेंच्यांनी एक्शन घेतलें वता. तर बारीक पळोवपाक गेल्यार ह्या ट्युरिजम बेल्टाचेर फ्रॉम आश्वे टू जुनस ह्या भागाचेर तांकां टॉयलेटीची जी फेसिलिटीज आसता पळय ती हांगासर ना. आयज खंयचो ट्युरिस्ट जर येता, आयज तांकां हांगा जर एक न्हांवपाक जर ते गेले जाल्यार एक प्रायवेट तांकां हॉटेलान फक्त न्हांवपाक, धुवपाक हे गोश्टी तांकां करच्यो पडटात प्रायवेट हॉटेलांनी वचून. ही एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक इनिशिएटीव घेवन प्रत्येक जे बिचीस आसा पळय त्या बिचीचेर तांकां एक बाथरूम सिस्टम एक दवरची. हांवें खूब फावटी बारीक पळोवपाक गेल्यार लोकांचे कंप्लेनी बी अशे येतात. अशेंच एक महिला जर आसतात जाल्यार एक 4-5 महिला एकी कडेन येतात, मागीर ते चेंजिंग थंय बिचारूच करतात आनी हे पावसा दिसांनी तर लोकांक खूब प्रॉब्लेम जाता. सो हेजेर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सामकें एक जातीर लक्ष घालून ते कडीक लागलो हो विशय.
कारण म्हणजे असे लेटर बीन करतले किंवा केल्ले बीन पण हे गोष्टी आम्ही जायत्या टायमार सांगलेले आहात की हे ट्युरिझम जर आमकां जर सांबाळपाक जाय हो जर बिचीस आणि हे जे ट्युरिस्ट जर आमकां जर येवपाक जाय नॉट ओन्ली इन मांद्रे विलेज जायत्या गोंयांत आतां कितलेशे आमचे बिचीस आसात तर ते ट्युरिस्ट येवपाक जाय जर ट्युरिस्टाचेरच आज आमचे चल्लेले आहात कित्याक आमचे कडेन जे मायनिंग बंद आसात एग्रीकल्चरय बंद आसात जर आयज ट्युरिझम जर आमकां तिगोवन दवरपाची गरज आसा जाल्यार तांकां ती फॅसिलिटीजय आमकां दिवपाक जाय सो तशें हांव मागता तुमच्या प्रसार माध्यमांतसून की ट्युरिझम मिनिस्टरान आमचे रोहन बाब खंवटे हे खरेंच बरे मिनिस्टर आसात आणि ते सक्षम आसात ते एक हेचेर स्टेप घेवन करूं शकतात कितें पण हेचेर बारीक बारीक ज्यो गोष्टी आहात ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आहात तेचेर तांच्यांनी एक लक्ष दवरचो. बुधवारा गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरीतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पूजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयले. दर वर्सात चवथीच्या 5व्या दिसाक हे गौरी पूजन जाता. पळयात गौरी पूजनाचो हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंयच्या दिवचल तशेंच सत्तरीतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत देवी म्हळ्यार गौरी पूजन परंपरे प्रमाण उमेदीन मनयले. सकाळी उठून सगळीं सवाशीण बायलां न्हंयच्या देगेर वचून कळसात उदक भरून हाडटात. त्या उपरांत विधिवत पुजा करतात. सत्तरीतले वेळूस मासोर्डे कोपर्डे वाठारांतल्या सवाशीण बायलांनी उमेदीन हे गौरी पूजन केलें. दिवचल शारांतल्या व्हाळशी सयत वन आणि धुमाचे आणि हेर वाठारांतूय पारंपारीक पद्दतीन गौरी पूजन जालें. गांवांतल्या सवाशीण बायलांनी नवे व्हंकलेवरी साज शृंगार केल्लो. ह्या बायलांनी सैमीक उदका स्रोत आशिल्ले श्री तळेश्वर देवाच्या तळ्याचेर वचून कलशांतल्यान गौरी रुपान उदक घरा हाडून तांचे परंपरे प्रमाण पूजन केलें. बायलांनी हौशें भरून ते देवाक दवरले. सगळे कडेन ह्या गौरी पूजनाची उमेद फाकिल्ली. वाळशी गांवांत आमच्या पारंपारीक 5व्या दिसा देवीचो प्रोग्राम जाता. सगळी बायलां जी देवी आहा ती आनी देवी ना ती बी हांगा जमता आनी तळ्यार कळसुल्यांनी उदीक भरता आनी प्रोग्राम करून ती वयर सरून आपल्या आपल्या घरात देवी घेवन वयता आनी थंय घरा व्हरून कितें करता घरा व्हरून ती पुजेक लायता. पाट आसता पाटार तांदूळ घातलेले आसता हळद पिजर घातलेले आसता तेचेर दवरता आनी तेची पुजा करता तेका नैवेद्य दाखयता आनी मागीर हौशे वांटूंक सुरवात करता. मागीर सांजचे हे करता सांजचे ते संक सुमार तळ्यार परत हाडून तळ्यान विसर्जन करता. विसर्जन करता. मागीर म्हाका एक सांग पळय हांगा वाळशे गांवांतले देवीक कितली वर्सांची परंपरा आसतली. कमीत कमी 100च्या वयर गेली आसतली. म्हणजे चवथीच्या 5व्या दिसा 5व्या दिसात हे देवी आमी करता. म्हणजे सगळी उमेदीन करता. उमेदीन करता. सांजची मागीर भाजी भाकरी वाडटा. सगळे गांवांतले लोक हांगा जमतात हांगा तळेश्वरा आनी मागीर विसर्जन. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. बांबोळी फुलांचो खुर्सा मुखार आशिल्लो रस्तो धोक्याचो थारला. हांगा वेगान येवपी गाडयांक लागून थळाव्यांक तशेंच नर्सिंग कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो उपतना त्रास सोंसचे पडटात. अपघाताची लेगीत शक्यताय न्हयकारूं येना. तेन्ना फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर पांयापूल बांदून दितले अशी म्हायती थळावो आमदार विरेश बोरकारान दिल्या. मागीर
त्याच्यात थंयच्यान हांगा येवपाक लोकांक त्रास जाता आनी गाडी फास्ट येता आनी हांगा स्पीड ब्रेक काय ना हय सारकें मरे हय स्पीड ब्रेकार मातशी गाडी स्लो करता जाल्यार मेळना हय सारकें न्हू हय मागीर फास्ट गाडी येता आनी मागीर ती लोकां आपटाता हय आनी पयर ती बायले आपटली ती बावडी हेजेर पडली अरे ती कांय जावना म्हणून बरी जाली ट्रका आपटून हां आनी तें जालें आनी फकत ते आतां ब्रीज घालूंकूच जाय तो हांव निवडून येयलो तेच्या पयलू पासून हांगा फूट ओवर ब्रीज जावं क्रॉसींग करपाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाताली आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी प्रचार वचून जाल्यार खूब जाण आमकां सांगताले तेन्ना आमी डिसायड केलें की हांगा कशे भशेन आमकां फूट ओवर ब्रीज हो पेड्स्ट्रियल ब्रीज हो जावपाक जाय म्हणून आनी गेले ती 2 वर्सां सुमार ऑलमोस्ट आमी एसेंब्ली सेशनात परत फॉलोअप करून परत डिमांड घातलो की हांगा म्हणजेच फुलांच्या खुर्सा कडेन आनी तुमी पळयता आसतना IPSP आसा तशीच फूड एंड ड्रग्स आसा बाकीचे इन्स्टिट्यूट्स आसा आमचे ओल्ड बांबोली विलेज आसा सो हे सगळे इंटरकनेक्टेड हांगा जाता आनी हेकाच लागून खंय ना खंय आमकां फूट ओवर ब्रीज सगळे जे पेड्स्ट्रियन्स क्रॉसींग करपाक मेळचो तुमी पळयता आसतलो गाडयो कितल्यो फांसयतात आनी एक्सिडेंट हांगा कितलेशे जाल्ले आसा ऑलरेडी आनी तेकाच लागून हो जो डिमांड आमी घातलेलो तो आयज वर्क ऑर्डर मेळोन तेंचे आतां काम लेटर ऑफ एक्सपेक्टन्सूय ताका गावल्लें आसा आनी हें काम जें आसा तें बेगानूच चालू जातलें हांव ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयल्लो आसा तेणें सांगलां आपूण बेगांच्या बेगान जो कितें पळयलो ऑलरेडी ताणें सायड विजीट घेवन केल्ली आसा बाकीचें कितें आसा तें करून आपूण तें काम जें आसा तें सुरवात करतलो आनी विथीन नेक्स्ट 6 months म्हटल्यार तेणें की हे जो हांगा फूट ओवर ब्रीज आसा हो कंप्लीट जातलो आनी लोकांक म्हणल्यार हांगाले जे लोक आसा जे गोंयभरांतले लोक हांगा येता जे भावीक हांगा येता तांकां एक बरे पैकी म्हणल्यार जेन्ना बसीन बसून जे वता तांकां क्रॉस करपाक लागून रिस्क फॅक्टर आसचेना आनी हो एक वन ऑफ अ कायंड फूट ओवर ब्रीज जातलो विथ लिफ्ट आनी एक्सिलेटर म्हणल्यार असलो फूट ओवर ब्रीज जो आसा तो आख्या गोंयभरांत खंयच ना हो पहिल्यांदा आमच्या सानंद्री मतदारसंघात बांबोळे हांगा जाता आमी आसात बांबोळे हांगा जो फुलांचो खुरीस आसा थंय आसा जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हो जो रोड आसा तो क्रॉस करपाक कितले हांगा स्ट्रगल करचें पडटा हांगासले जे थळावे आसात तांकां तशेंच मागीर हांगा बांबोळी स्पेशल हांगा मेन म्हटल्यार हांगा फुलांचो खुरीस आसा मागीर तशेंच नर्सींग कॉलेज आसा मागीर तशेंच मेंटल हॉस्पिटल आसा मागीर तशे खुबशे अशे ऑफिसीस आसात जाल्यार हांगा तुमी पळोवंक शकतात जे लोक हांगा जे क्रॉस करतात तांकां बाबड्यांक धांवन वचून क्रॉस करचें पडटा केन्ना केन्ना हांगा एक्सिडेंटूय जातात आनीक जशें आमी आयकलें की फाटल्याच दिसांनी हांगा एक बायल खंय गाडयेक आदळ्ळी तशें हांगा खुबशे एक्सिडेंट जातात जाल्यार हांगा त्रास जाता कित्याक हांगा एवरी डे लोक आपले जीव मुठीन धरून म्हणटा तसो हो रोड क्रॉस करचो पडटा पणजेची बस धरतलो जाल्यार ते सायडीक वचपाक जाय तशेंच मागीर कॉलेज स्टुडंट्स आसतात तांकां ते सायडीक वचपाक जाय सो हांगा एवरी डे जीव मुठीन धरून लोक हो रोड क्रॉस करतात जाल्यार हांगा बेगीनचे बेगीन अशें लक्ष दिवपाची गरज आसा गोमंतक TV खातीर बांबोळेच्यान गौरेश गांवकर गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी हलदोनचे आमदार आत्वोगाद कार्लोस फेरेरा चतुर्थी आमची 7 तारीख आहा आनी हांव गणपती देवा कडेन मागता की संबंद गोंयचे सगळे आमच्या देशाचे लोक मतदारसंघाचे तांकां देवान आपले बऱ्यांची बरो आशिर्वाद दिवचो गणपती देव हो विघ्न
थारता वेगवेगळे पयस करपी बरे दीस दिवपी बरी बुद्धिमत्ता बरो हे सगळे बऱ्यांचे बरो जे कितें ह्या एक आशिर्वाद तांणी दिवचो आनी लोकांक आनी स्पेशली भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक विद्याभ्यास दिवची बरे संस्कार प्रगट करचे प्रसन्न संस्कार करचे आनी बरे नागरीक जावचे आनी देशा खातीर खुबशें काम करचें हांव देवाचे गणपती कडेन हांव प्रार्थना करतां. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बे बरीत परबी शुभेच्छो. कॅप्टन वेन्झे वेगस, आमदार बाणावली. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी कालांगूट मतदारसंघाचे आमदार मायकल लोबो आणि शिवोले मतदारसंघाची आमदार दिलायला लोबो. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन येवकार. तुमकां आतां सगळ्यांक गोंयकारांक कळून चुकलेंच आसतलें की गोमंतक टीव्ही गोंय सरकाराच्या जोड पालवान पयलो गोमंतक टीव्ही इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 हो घडोवन हाडटा, जो 15 सप्टेंबराक जातलो. आनी आयजूच ह्या अवॉर्डाचो लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड म्हणजे जीवन गौरव पुरस्कार जो आसा तो गोंयचे फामाद उद्देजक अनिल बाब खंवटे हांकां फावो जाला. आनी ह्या खिणाक आमच्या बरोबर स्वता अनिल बाब खंवटे आसात. आमी तेंचे वांगडा बातचीत करतले, जाणून घेतले तांचे ह्या क्षेत्रा भितरले कार्य, ते भायर तांणी कित्या भितर एक्सलन्स केला, कितें ह्या क्षेत्रान आपलें भरीव योगदान दिलां तें आमी जाणून घेतलें. सर, सगळ्यात पयलीं म्हणजे तुमकां मना काळजांतल्यान हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण तुमी आमचे गोमंतक टीव्ही एक्सलन्स अवॉर्ड जो आसा इंजिनियरींग ताचे पयले जीवन गौरव पुरस्कार तुमकां आज जाहीर जाला. कितें भावना ह्या खिणाक? जेन्ना म्हाका मिस्टर राजू नायकान फोन केलो आनी म्हाका सांगलें तुका लायफ टायम अचिवमेंट मेळपाचो आहा गोमंतक आनी गोवा गव्हर्मेंटच्या सहकार्यान, म्हाका खरेंच खूश भोगली. हांवें म्हणलें सरप्रायज जालो हांव. इनफॅक्ट म्हणजे म्हज्या पेक्षा बरे इंजिनियर गोंयांत आसा आनी काम करता. पण ताणें तेन्ना उल्लेख केलो की हांवें जो प्रॉडक्ट केला आल्कोफायन म्हणून, त्या प्रॉडक्ट्सा संबंदी जी जगभर ताका प्रसिद्धी मेळ्ळा, त्या खातीर दॅट इज वन ऑफ द रिजन वाय आय एम गेटींग दीस अवॉर्ड. तेन्ना आयकून खरें म्हाका एकदम खूश भोगली, कारण रियली आय हॅव पूट माय वर्क इन दॅट प्रोजेक्ट फॉर वीच आय वर्क फॉर अबाउट 2 years इन माय R&D लॅब, आनी तो प्रॉडक्ट खरोच सक्सेसफूल जालो. सर, तुमी आतां तुमच्या प्रॉडक्टा बद्दल सांगलें, ताचे बद्दल आमी फुडें उलयतले. बट तुमची ह्या क्षेत्रां भितर सुरवात केन्ना जाली? तुमी केन्ना इंजिनियर म्हणून पास आवट जाले आनी मागीर तुमची कारकीर्द कशी गेली, वचत गेली, हेची मातशी आमकां सांगा. हांव पणजेच्यान देवळवाडो म्हणून जो जागो आसा महालक्ष्मी देवळा कडेन, थंय वाडिल्लो भुरगो. थंय तो भुरगो फामाद, तो जागो फामाद आसा. वादयाजगिरी बी सगळें जे पॉझिटीव नेगेटीव जें आसतालें तें वाड्यार घडटालें. आनी उनाळ भुरगे म्हणून आमी आमचो जो ग्रूप आसलो तेन्ना तो जालो, तो म्हजो बॅकग्रावंड आसलो. तो म्हजो बॅकग्रावंड आशिल्ल्या कारणान म्हाका फुडल्या फुडच्या आयुश्यान तो खूब उपयोगी पडलो. म्हणजे खंयतलें डिसिजन, खंयतलें धाडस करपाचें जें जाय आशिल्लें त्या भुरगेपणाचो बॅकग्रावंडा खातीर म्हाका खूब उपयोगी पडलें. थंयच लागीं ती मुश्टीफंड संस्था आशिल्ली, थंय आमी शिकताले. मुश्टीफंड संस्थान आमी जेन्ना प्रायमरी पास जाल्ले तेन्ना म्हाका सदांच दिसतालें हें आमी मुश्टीफंड संस्थे खातीर आमी कितें तरी करूं जाय, हो सुद्दां उद्देश मनान आसतालो. आनी मागीर म्हजें थंय पयलीं मुश्टीफंडान शिक्षण जालें, मागीर पिपल्सान शिक्षण जालें. थंयच्यान हांव मुंबय गेलो. मुंबय हांवें विल्सन कॉलेजान इंटर सायन्स केली. तातूंत नंतर VJTIन हांवें सिवील इंजिनियरींग केलें आनी 1966 हांव परतो गोंयांत आयलो, म्हणजे BE सिवील जावन. हांगा येतकू हांवें म्हणजे ठरयलें की पयलीं 3-4 वर्सां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची आवड आशिल्ली. म्हणजे म्हजो वडील बी सगळे जे आशिल्ले न्ही ते बिझनेस पीपल, खंवटे म्हणटा ते बिझनेस पीपल. तांकां म्हाका बिझनेसमॅन जावपाची गरज. म्हणजे बिझनेसान फंड पयशे कांय नाशिल्ले न्ही. म्हणजे हांवें पयलीं 3-4 वर्सां नोकरी केली. सगळे म्हणजे प्रायवेट
प्रायवेट फर्मान काम केलें, PWDन काम केलें, इंजिनियरींग फर्मान काम केलें, मायनींग फर्मान काम केलें आनी खूब ती नॉलेज घेतली आनी त्या नॉलेजीन हांवें म्हजो स्वताचो खंवटे इंजिनियरींग कॉमर्स केली आनी नंतर 2-3 वर्सांनी हांवें म्हजो आमी विक्टर आल्बुकर्क ताका घेवन आल्कॉन एंटरप्रायज, आल्कॉन कन्स्ट्रक्शन म्हणून एक नवी ग्रूप तयार केलो आमी आनी तातूंत आमी खूब प्रसिद्धी मेळयली. आमी ऑलवेज यूज टू से यू आर रायट, दीस इज आल्कॉन प्रोजेक्ट असो आमी जेन्ना सदांच म्हणटाले आनी त्या प्रमाणे आमची 25 वर्सां सुरळीत गेली आनी त्या नंतर आमची दोगांयची भुरगीं वाडल्या कारणान आमी डिसिजन घेतलें सेपरेट जावपाचें आनी आमी सेपरेट जाले 1998 आनी ताजे नंतर ताणें आपलो वेगळो सुरू केलो, हांवें म्हजो धंदो वेगळो सुरू केलो आनी दोगांयनी ताणेंय बी आपली खूब वयर वाडयलें, हांवें बी म्हजें खूब वाडयलें. हांव मागीर सिमेंट मॅन्युफॅक्चरिंगान गेलो, रेडीमिक्स कॉन्क्रिटान गेलो, मायक्रोफ्रंट प्रोडक्शन गेलो, हॉटेल इंडस्ट्रीन गेलो, अशे खूब सगळे डिफरंट प्रोजेक्ट केले. तशेंच हांवें गोंयान केन्नाच जावनाशिल्ली जेटी, गोंयान सगळ्यो जेटी आशिल्ली त्यो फ्रॉम लँड टू सी, हांवें फर्स्ट टायम इन गोवा एज ए प्रायवेट पर्सन सी टू लँड अशी जेटी बांदली कोटंबी आनी भरपूर चलता ती असो आनी म्हणजे हांवें तो धाकटोसो पोर्ट तयार केलो, मिनी पोर्ट तयार केलो फॉर द फर्स्ट टायम इन गोवा. अशे तरेचे करत गेलो आनी मागीर हांवें म्हणलें आतां एक सिवील इंजिनियरींग आसल्या कारणान हांवें ठरयलें की सिवील इंजिनियराची एक R&D एस्टाब्लीश करपाची आनी ती हांवें कोणें एस्टाब्लीश केली R&D लॅब, आल्को लॅब ह्या नांवान. आनी तातूंत हांवें 1-2 जाणांक म्हजे मित्र जे आशिल्ले तांकां ताजो हेल्प घेवन म्हजी नॉलेज एज हातूंत म्हाका कितें करपाचें खबर आशिल्ली तें कशें करपाचें ताजे खातीर थोडे प्रोफेशनल जाय आसताले तांकां घेवन वन मिस्टर BV पैक घेवन हांवें तो हो आल्कोफायन म्हणटा तो प्रोडक्ट सुरू केलो आनी ताका म्हाका बरी वर्सां लागलीं, 2 वर्सां लागलीं R&D करपा खातीर आनी शेवटी तो सक्सेसफूल जालो. येस. सो हो प्रोडक्ट जो आसा हो सर तुमच्या कारकिर्दीतलो एक मोलाचो एक टप्पो आमी म्हणूं येता जो तुमी 2 वर्सां स्पेंड करून R&D करून तुमी तो तयार केलो. आल्कोफायन न्ही सर? आल्कोफायन. सो ताचो वापर सर खंय खंय जाता सद्या भितर? हो जो प्रोडक्ट आसा न्ही तो म्हणजे तुमी सरप्रायज जातले, हे सगळीं व्हडलीं जी कामां खंयचेंय नांव घेयात, म्हणजे काश्मीराचें तें टनल नांव घे, अंडर वॉटर बॉम्बेन जंय घाला ताचें नांव घे, हांगासरलें आमचो अटल हो ब्रीज घे, पणजेचो ब्रीज घे, जुवारी ब्रीज घे, हे सगळे जे ब्रीज गेले आनी होल ओवर इंडिया हे सगळे कडेन हो प्रोडक्ट वापरला जाता. आनी तो कितलो? जस्ट 2% ऑफ द सिमेंटेशियस मटेरियल आनी ह्या 2% तांकां सस्टेनेबिलिटी मेळटा, स्ट्रेंथ वाडटा, कार्बनेशनाचे ताजेरूच ताजो इफेक्ट बरो जाता. अशे खूब तरेच्यो नव्यो म्हणजे ते बरें लिस्ट आहा प्रॉपर्टीज ह्या 2% घाल्यार जाता. म्हणजे बेजिकली आमी जर आतां इंजिनियरींग भाशेन ताका टॅक्निकल खूब आस्पेक्ट आहा, पूण आतां सामान्य मनशाक अशें की तें तुमचें प्रोडक्ट घातलें काय खंयच्याय प्रोजेक्टाची बेस जी आहा तिका घटसाण येता आनी तिचें लायफ वाडटा. बरोबर. हय, कितें आहा ना, प्रत्येक जे सिमेंटाचे बी जे कण आसता न्ही तांची डायमिटर आसता. हांव जेन्ना मायक्रोफायन म्हणटा न्ही ताचो डायमिटर 1 मिलीमिटरचो 1000 पार्ट इज 1 मायक्रॉन. म्हणजे हाजे जे कण आसता न्ही त्या कणांतल्यान हे म्हजे कण भितर वता आनी ते घट पळोवन ती पार्टिकल पॅकींग जाता. ते पार्टिकल पॅकींग जातकूच हाजें रिएक्शन जाता, म्हणजे कॅमिकल रिएक्शन जाता आनी ताका घटसाण येता. आमी COH म्हणटा ताका, जेल म्हणटा ताका, ते जेल तयार जाता आनी तें आनीक घट जाता आनी तें घट बेगीन जाल्ल्या कारणान ती स्ट्रेंथ जी ताका 28 दिसांची येवपाची आसता ती ताका 24 तासान मेळटा आनी हें घडिल्लें आसता. म्हणून ह्या खातीर सगळे हे आमचे आयचे बीग इन्फ्रास्ट्रक्चरल कंपनीज हे आमचे हो प्रोडक्ट वापरता. तांचे प्रिकास्ट प्रिस्ट्रेस करपाचें आसता न्ही ते सेंटरींग काडून तातूंत दुसरे दिसा वापरूंक मेळटा. सेंटरींग इज व्हेरी कॉस्टली कारण जो नॉर्मली तांकां 7 दिसान जे सेंटरींग काडचें पडटा ते ह्या प्रोडक्टा मेळून 24 तासान ते काडूं शकता. म्हणजे एक व्हडलो तरेचो गर्डर ते 7 गर्डर जे नॉर्मली तांकां 7 दीस लागताले एका दिसांत ते एका 7 दिसान ते सॉरी जाता एका दिसान ते तुमी सेंटरींग बी काडपाक मेळटा काडून आनी तशें त्या प्रमाणे तांचो जो कन्स्ट्रक्शन फास्ट जावपाचो हो हेल्प जाता ह्याका. जो दीस आसता टायम पिरियड आसता तो चड लागना, तो फास्ट जाता, खूब फास्ट जाता. ताका स्ट्रेंथूय वाडटा, सस्टेनेबिलिटी मेळटा, बाकीचे प्रॉपर्टीज
खूब ताका खूब नांवां आसा ते सगल्यो प्रॉपर्टीज ज्यो नॉर्मल तुका कॉन्क्रिटाक मेळटा ते हो प्रॉडक्ट घालून हो आमचो आल्कोफायन प्रॉडक्ट घालून मेळटा. सो आतां सर इतली वर्साची तुमची कारकीर्द तुमी इन शॉर्ट सांगली आमकां, तितून तुमचो आल्कोफायन हो एक तुमी ताचो पेटंट बीन घेतला न्ही? आमी ताचो पेटंट घेतला, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन आमकां पेटंट आसा कंप्लीट घेतला. आतां आमी जेन्ना आमच्या अंबुजा कडेन आमी जेन्ना तांचे कडेन टायप केलो तेन्ना तांचे कडेन ठरयलें ते 3% जो आमी माल विकतलो तो 3% एज अ पेटंट फीज आमकां रॉयल्टी फीज आमकां दितले. रॉयल्टी एज वेल एज अ ट्रेडमार्क फीज, ट्रेडमार्क आल्कोहॉल आनी रॉयल्टी ह्या प्रॉडक्टा खातीर 3% आमकां मेळटा ताजे. सो आतां तुमी सर हो प्रॉडक्ट करून अंबुजाक दिता? आमी हो प्रॉडक्ट न्ही आमी अंबुजान आनी आमी मेळून 50% टायप केला. त्या कंपनीचो काउंटो मायक्रोफोन प्रोडक्ट्स प्रायवेट लिमिटेड आमी पिसुल्ल्या हांगा तेजी फॅक्टरी घाल्या आनी तो प्रॉडक्ट आमी करता आमच्या देखरेखी खाली. आमकां जशें क्वॉलिटी त्या प्रमाणे करता आनी मार्केटींग बी सगळें अंबुजा करता आमचे. बेजिकली तुमी प्रॉडक्ट तयार करता आनी ताजें मार्केटींग इट्स अ जॉयंट वेंचर. तुमच्या कडेन पेटंट आहा, पेटंट आसा, तुमी टायप केला सामकें. आतां सर कितलीं वर्सां जालीं तुमी हें प्रोडक्शन करता? आतां आमचो टायप जाला 2010, 12 वर्सां जालीं. 12 म्हणून आतां पयलीं कोणाक कांय कळनाशिल्लें, आतां समज जगभर कळूंक लागला प्रॉडक्ट म्हणून लाफार्ज होलसेल सारके आपल्या फ्रंट पेजीचेर हो नांव घालता. सर आतां आमी हो जो अवॉर्ड स्टार्ट केला गोमंतक ग्रुपान, गोमंतक TV खाला इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड, कशें दिसता, कितें भावना आसा आनी हो कितलो इनिशिएटीव इम्पॉर्टंट जाय आशिल्लो अशें दिसता तुमकां? न्ही हो म्हाका आज खूब बरें दिसता, कारण हो जाय आशिल्लो कित्या खातीर जाणा, म्हणजे एज आय टोल्ड यू हांव असो मनीस की आयुश्यांत सगळ्यांक खूब गोश्टी केल्या, बऱ्यो वायट, एन्जॉयमेंट टू द फुलेस्ट लेवल हांवें एन्जॉय केल्या. आतांचे भुरगे जे आसा न्ही ते फक्त ते डिजिटल आनी येवन बसतात, ते तांकां जे कल्चरल किंवा सोसायटी कडेन तांकां जशें आपले ते करना. म्हाका सांगपाक जाय तुमी प्रोफेशनली बरें जावं शकता, मजाय करूं शकता, पण तुमी जर सारकें जर केलें विदीन द लिमिट्स तर तुमी मजा सारकें जावं शकता अशें म्हाका तांकां सांगून दिसता ह्या निमित्यान. आनी आय एम रियली हॅपी दॅट म्हाका गोमंतकान टीव्हीन म्हाका हो टायम मेळ्ळो तुमकां म्हज्या नेक्स्ट जनरेशनच्या भुरग्यांक सांगपा खातीर की तुमी फक्त मजाच मारूं नाका, मजा मारात, शिक्षण करा, मजा कसली मारात, पण विदीन लिमिटेशन. पण त्या बरोबर शिक्षण आनी प्रोफेशनलाक बऱ्यापैकी इम्पॉर्टन्स दिया अशें मागीर तांकां सांगचें दिसता. सर निमणो प्रश्न विचारता, इतलीं वर्सां तुमी गोंय पळयलां, गोंयच्या निर्मितीन कितलेशेच हात लागल्या, तांचो सहभाग आसा, हातभार लागला. आतां ह्या टप्प्याचेर आतांचें गोंय हें फुडल्या भविश्यांतलें गोंय तुमकां कशें दिसता आनी तें कशें आसप अपेक्षीत आसा तुमकां एज अ एक इंजिनियर म्हणून? इंजिनियर म्हणून म्हाका म्हणजे आज जे ज्या रितीन आज जी कामां बी वयर चलता न्ही ताजी म्हाका दिसता म्हणजे आय एम नॉट हॅपी द वे इट इज वर्क, द कंस्ट्रक्शन वर्क इज गोईंग ऑन, स्पेशली of the government jobs, because they are, everybody has to quote as per GSR code. तांकां जे GSR कोटे प्रमाणे जे टेंडर मेळटा ते अबाउट मोर दॅन देर एस्टिमेटेड अमावंट त्या प्रमाणे. पण आय एम नॉट हॅपी द वे इट इज गोईंग ऑन एट प्रेझंट. आय एम रियली नॉट हॅपी. देर लॉट ऑफ चेंजीस हॅज टू बी मेड एट ऑल फ्रंट्स अँड दे शूड ट्राय टू यूज दीस न्यू प्रोडक्ट. पर्सन लायक मी, म्हजी व्हडवीक घालून ना, पण आमची R&D बी येवन ताणें पळोवंक जाय हे नवे प्रोडक्ट जे येता न्ही ते आपल्या GSRान तांणी घालूंक जाय आनी तांणी वापरूंक जाय. तांकां ताजे खातीर खूब गोश्टी ज्यो आज 25-30 वर्सांनी बिल्डींग पडटा तुमी आयकना आसतले, खूब गोश्टी घडटा त्यो घडच्यो ना अशें म्हाका मना पासून दिसता. आनी हें गव्हर्मेंटान हाजेर डेफिनेटली लक्ष घालपाचें. GSR म्हणजे 2-3 कडेन कोटेशन घेवन आनी लोवेस्ट कोटेशन तो रेट GSRान घालप हें GSR अशें बरोबर न्ही. हें म्हजें प्रामाणीकपणे मत आसा, कारण म्हाका घडलां की हांवें एक्सपिरियन्स केला. हांवें जी आतां फॅक्टरी घाल्या हांगा आनी एक फॅक्टरी घाल्या हांवें कॉन्क्रीट प्रॉडक्ट्स करता ती कुणेम. हांव हांगासरले 20 कोटी रुपयाचे मशिनरीज हांगासरल्यान घेवन जर्मनीला घेवन हांगा एस्टाब्लीश केल्या. वन ऑफ द बेस्ट प्रॉडक्ट. हांव जे थंय प्रॉडक्ट करता ते हांगा रस्त्यार बी केल्ले तांचे कडेन कंपेर करता आनी ते कोट करता. कशें जमतलें अशें ते प्रॉडक्ट आनी हे प्रॉडक्ट कशें एक जातले, हाका जो स्ट्रेंथ मेळटा त्या प्रॉडक्टाक कशें येतले. हांव हें एग्जाम्पल दिलें. अश्यो खूब गोश्टी एग्जाम्पल दिवंक शकता. ताच्या खातीर म्हणजे गव्हर्मेंटान रियली शूड थिंक अबावट दीस. म्हाका मना पासून दिसता.
थँक्यू. तुमचो तो हो प्रॉडक्ट आसा पळया जो सध्या सगळ्याक वापरतात आल्को म्हटलं आल्कोफाईन, तो गोंयान वापरता बीन सरकार बीन? गोंयान सरकार कोण वापरना, हो फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर. ताणें तेच सांगता हांव, गोंयान स्ट्रक्चर कोणाक आनी कोण सांगल्यार सुद्दां कोण आयकना. ते JSRन ना म्हणटा. JSRन ना म्हण कशें, पण JSRन ना जाल्यार ते ह्या ब्रिजाक कित्याक वापरून कशें वापरूंक दिता ते? म्हणजे ब्रिजाक वापरला अटल सेतू. सगळे जे ब्रिजीस जे गोंयान आयल्या न्ही ते सगळ्यांनी वापरल्या. आनी गोंयचो गेमन्सा कडेन एक मिस्टर नायक म्हणून एक इंजिनियर आशिल्लो, भायर पडलो हालींच तो. ताणें हाजेर बूक घाला आनी आल्कोफास म्हणून ताणें इतलें बरें बरयलां. तुमी जर वाचलें हांव जाल्यार ज्या इंजिनियरांक ताका कोड दिता, ताची बूक दिता. ते सांगता की प्रत्येक प्रोडक्ट्सान प्रत्येक हातून कन्स्ट्रक्शनान हो प्रोडक्ट वापरचो म्हणून. पण सांगून उपयोग ना न्ही. जे JSR कमिटमेंट केल्लो ना. ह्यो गोश्टी मातशे विचार करूं जाय अशें म्हाका प्रामाणीकपणे दिसता. म्हजेच प्रोडक्ट न्ही, अशें आनी म्हजे खूब कलिग्स आनी डिफरंट टायप ऑफ प्रोडक्ट करता. तांचे सुद्दां प्रोडक्ट ते नॉर्मली ते प्रोडक्ट जे अशे रस्त्यार करता, भायर करता, तांचे कडेन तांचे कडल्यान घेता आनी तांचे कडेन कंपेर करता. अशें केल्यार तुका जे प्रोडक्ट जाय ते बरे मेळपाक इम्पॉसिबल. दॅट्स वाय गव्हर्मेंट शूड सिरियसली थिंक ऑन दीस. सर, परत एक फावट तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन करता आमी. आमच्या गोमंतक टीव्हीचो पयलो लायफ टायम अवॉर्ड जो आसा अचिवमेंट तुमकां फावो जाला. तर हे आशिल्ले अनिल खंवटो सर, जाणी आपली जर्नी सांगली. तांचे इंजिनियरींग क्षेत्रा भितर जें कितें योगदान आसा तें तांणी सांगलें. आनी ते आमच्या गोमंतक टीव्ही चे जे इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 आसात ताचे ते जीवन गौरव ह्या किताबाचे पयले मानकरी जावन आसात. सो आमी तांच्या वांगडा हांगासर भासाभास घडोवन हाडली. आमी तांच्या वांगडा भासाभास केली. तुमकांय खूब मुद्दे ह्या चर्चेंतल्यान कळटले, जे सामान्य लोक पळयता तांकांय बी. सो हो आमचो अवॉर्ड सेरेमनी जो आसा तो 15 सप्टेंबराक जातलो, मोठ्या दबाज्यान जातलो. आनी बाकीच्या कॅटेगरींनी आमी पुरस्कार दिवपाचे आसात. टोटल 16 कॅटेगरी भितर हे 11 कॅटेगरींतल्यान 16 पुरस्कार हे जातले. सो तुमी अपडेटेड रावा, पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. देव बरें करूं. आय एम रियली हॅपी टू हॅव दीस अवॉर्ड. थँक्स अ लॉट टू द गोमंतक टीव्ही फॅमिली. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. गोंय सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. सगळे गोंयकारांक चवथीची उनोनीत कोरबी. Wishing you all a very happy Ganesh Chaturthi. On this auspicious day, may Lord Ganesha shower his blessings over you and your entire family. Let us all celebrate this festival with the true spirit of joy and togetherness. Ganpati Bappa Moria. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी विकास प्रभुदेसाय. समस्त गोंयकारांक आनी सगळे आमचे आल्दोना मतदारसंघाच्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. मागता लॉर्ड गणेशा कडेन की ताणें आपलो आशिर्वाद सगळ्यांचेर दवरचो आनी सूख समाधान आनी बरें आरोग्य सगळ्या लोकांचेर दिवचें. हॅपी गणेश टू वन एंड ऑल. देव बरें करूं. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नाईक. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बे भरीत परबी. परबी भेटोवपी म्हापशा नगरपालिकेचे नगरसेवक आदोगाद तारक आरोलकर.
समिस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी एल्टन डिकॉस्टा, आमदार केपें मतदारसंघ. समेस्तांक चवथीची हुनहुनीत परबी. शुभेच्छुक युरी आलेमांव, विरोधी पक्ष फुडारी. समेस्त गोंयकारांक चवथीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी एंथनी बार्बोजा, व्हायस प्रेसिडेंट बीजेपी एसटी मोर्चा, व्हायस प्रेसिडेंट ऑफ यूथ क्लब ऑफ मानोरा गोवा. समेस्त गोंयकारांक चवथीच्यो उर्बेभरीत परबी. शुभेच्छुक श्री अमित पाटकार, अध्यक्ष गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती. समेस्त गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची उर्बेभरीत परबी. परबी भेटोवपी हलदोनचे आमदार आत्वोगाद कार्लोस फेरेरा. आयज गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आनी गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दितां. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दितां. ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुश्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता आनी परत एकदां सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. जनरल मॅनेजर श्री विजय कोहली सर, आमचे सर्विस मॅनेजर श्री संजय पाटील साहेब, त्याचबरोबर माझे कलीग राजेश दाखले, सर्व शिक्षक, त्याचबरोबर पीपल स्कूलचे ड्रायव्हिंग मिनिस्टर प्रशांत, अंजुमन स्कूल, वेगवेगळ्या शाळेतल्या टीचर्स आणि शाळेने या स्पर्धेमध्ये भाग घेतला होता. गोमंतकच्या वतीनं यांच्या संयुक्त सहकार्याने आपण हा इको गणेश कार्यशाळा आयोजित केली होती. या कार्यशाळेमध्ये मी सर्वांचं स्वागत करतो. कृपया कार्यालयात आपण स्वागत करावं. मी वरिष्ठांना आणि स्टेजवर मान्यवरांना विनंती करतो की त्यांनी दीप प्रज्वलन करावं. कृपया दीप प्रज्वलन.
सरकाराच्या आदारान गोमंतक टीव्ही घडोवन हाडटा इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024. गोंयची मजबूत बुनियाद आणि नवनिर्मितीचो ध्यास घेतिल्ल्या कुशळ हातांचो आणि कल्पक विचारांचो आमी करतले भोवमान. जागतीक इंजिनियर्स डे निमतान 15 सप्टेंबराक जातलो भव्य इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड्स 2024 भोवमान भेटवण सुवाळो. कितें आसतली ह्या भोवमान सुवाळ्याची खासियत, खंयच्या वळेरींनी भेटयतले भोवमान, ह्या सगळ्या खातीर पळयत रावात फक्त गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन गोंयांत पयलेच फावटी इंजिनियरिंग एक्सलन्स अवॉर्ड ऑन इंजिनियरिंग डे 15 सप्टेंबर ह्या दिसा तांच्यांनी दिवपाचें थारायलां. सगळ्यात पयलीं हांव गोमंतक टीव्ही हाजे संपादक आनी तांचे मॅनेजमेंट हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. खूब बरी संकल्पना, ज्या निमित्तान आमी पळयता की गोंय राज्यांतले सगळे इंजिनियर्स जे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट म्हण प्रायवेट सॅक्टर म्हण हातूंत काम करता हांच्या खातीर खरी संद आसा, जेंच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावचें. आनी ताच्याच बरोबर जे खरोखरूच प्रायवेट सॅक्टरान आनी गव्हर्मेंट सॅक्टरांत बरें काम करता हांकां नॉमिनेट करून सोदून किंवा तेंच्यांनी आपली नॉमिनेशन तेंच्या कडेन फायल करची, तांकां अवॉर्ड जे फावो जातले ह्या गोमंतक टीव्ही हांच्या वतीन. तांच्या बरोबर आमचे PWD डिपार्टमेंट जॉयंटली तांकां ह्या कार्यक्रमांत बरोबरूय आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीचो एक जेणे करून आमी म्हणटा की क्वॉलिटी डे बाय डे इम्प्रूव जावपाक जाय ह्या कामाची. इंजिनियरींग ह्या मुळात बेजीक कामाची सगळ्या सॅक्टरांत ती क्वॉलिटी इम्प्रूव जावपा खातीर नॉट ओन्ली फॉर द अवॉर्ड बट एप्रिसिएशन मेळप हें खूब गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर खंय तरी हेजी एक एसेसमेंट केलें वता, ही बरी गजाल आसा. हांव परत एकदां गोमंतक टीव्हीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी इंजिनियरींग डेच्या निमित्तान इंजिनियरींग एक्सलन्स अवॉर्ड दिवपा खातीर सुरवात केल्या, त्या बद्दल देव बरें करूं. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात.
ह्या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. गणपती बाप्पा लागले वर्साच्या वाटेक. गोंयभर 5 दिसांच्या गणपतीचे विसर्जन. गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्षी लवकर या म्हणीत नाचत गाजत बाप्पाक दिलो निरोप. कुटबंड मोबोर डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटधनी आणि 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान मेळटली भरपाय. फुडाराक कामगारांक मरण आयल्यार बोटधन्यांक 25 लाखांचो दंड. जीएमसीत MBBS कोटा वाडलो. आता जीएमसीत 200 MBBS जागे. नॅशनल मेडिकल कमिशन ग्रांट्सा कडल्यान मेळ्ळी मान्यताय. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी बायलां मेरेन पावनात सरकाराच्यो येवजण्यो. स्वयंपूर्ण मित्र अपयशी. मांद्रेच्या बायलांनी उक्तायल्या खंत. आशवे मांद्रे दर्यावेळेर मुळाव्या सुविधांचो उणाव. टॉयलेट आणि चेंजिंग रूम नाशिल्ल्यान पर्यटकांची जाता गैरसोय. खासा रिपोर्ट. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसा सवायशीण बायलांनी केले गौरी पूजन. सत्तरी आणि दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. आता पळयात खबरो विस्तारांत. पुराय गोंयभरांत 5 दिसांच्या गणपती बाप्पाचे विसर्जन व्हडा उमेदीन आणि भक्ती भावनेन जालें. गणपती बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या ह्या जयघोषात भक्तांनी नाचत गाजत गणपती बाप्पाक निरोप दिलो. पळयात 5 दिसांचे गणपती विसर्जन. गणपती बाप्पा मंगल मूर्ती
प्लीज सावकाश हां. कुटबान आणि मोबोर हांगा डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटधनी आणि 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान भरपाय मेळटली. फुडाराक कामगाराक मरण आयल्यार बोटधनियाक 25 लाखांचो दंड भरचो पडटलो. मुख्यमंत्री उलयलो. 5-5 लाख रुपया त्याच्या फॅमिली कडेन पावपाक जाय. ओके, विदीन 8 days. जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तोपर्यंत 8 दिसाच्या भितर पावपाक जाय. कॉर्पस फंडांतले 5-5 लाख रुपया पावपाक जाय जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तांकां आनी वचोंक दिवं नाका. बोटीत भितर घालून दिवपाचें ना, बंद कर, गरज ना. विदीन 8 days जावपाक जाय. आनी म्हाका दिले रिपोर्ट तेंच्या कडेन पावले अकाउंटार, तेंच्या म्हाका प्रूफ सबमीट करा. कॉर्पस फंडूय बी आनी हेय बी. मंगळारा कुटबण आणि मोबोर हांगा डायरिया जावन 5 कामगारांक मरण आयिल्ले. 17 ऑगस्टा सावन हांगच्या 163 जाणांक डायरियाची बाधा जाल्या. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बुधवारा कुटबण जेटीक भेट दिली. कामगारांचे भलायकेची जतनाय घेवप ही बोट दनियाची जापसालदारकी अशें ताणें सांगले. मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबांक भरपाय दिवपाचे निर्देश मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार दिले. 5 लाख बोटदनी आणि 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान भरपाय मेळटली. फुडाराक कामगाराक मरण आयल्यार बोटदनियाक 25 लाख दंड भरचो पडटलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. सेन्सर बायो टॉयलेटूय बदलपाचे आणि अतिक्रमणां काडपाचे आदेश ह्या वेळार दिले. कुटबण जेटी वयलो जो 5 जाणांचो एक्सपायर्ड जाले ड्यू टू डायरिया, ड्यू टू डिहायड्रेशन इन शॉर्ट, जो इन्सिडन्स जालो त्याच्या बद्दल हांव दुख्ख व्यक्त करता. असो इन्सिडन्स परत जावचो न्ही. पण अशा पद्दतीचे लेबर्स जेन्ना बोटीचेर वचून एक्सपायर्ड जाता, आमी बोट ओनर आहा तोय रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गजाली खातीर. कारण ऑलमोस्ट ते ब्रॉड डॅट 2 जाण हॉस्पिटलान पावले, 3 जाण कितें तरी. बाकीचे उरलेले अक्षरशः डिहायड्रेटेड जाल्ले. आनी जो इन्सिडन्स जाला ताच्या खातीर आमी कॉम्पेन्सेशन बोट ओनरांनी कमीत कमी 5 लाख रुपया ताका पे करचे. आमच्या कडल्यान कॉर्पस फंडांतल्यान आमी 5 लाख रुपया पे करतले. पण हाज्या फुडें अशा पद्दतीचे इन्सिडन्स आमी खपोवन घेवचे ना. तांकां सांगलें हेज्या फुडें तांकां फायन 25 लाख रुपया तेंच्यांनी अशा इन्सिडन्स जालो चुकोन सुद्दां जाल्यार लेबरा खातीर पेमेंट करचो पडटलो, बोट ओनरान पेमेंट करचो पडटलो. एकंदर हांगासली फिशरीजची पुराय इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत खुबशे प्रॉब्लेम्स जे आसा पळय न्ही, ते 15 दिसांनी हांव म्हजे डेप्युटी कलेक्टर फिशरीज तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या. एक म्हणजे सगळ्यांनी SOP ठरोवपाच्यो. फिशरीज डिपार्टमेंट ऑल्सो डिसायड द स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर टू बोट्स. लेबर्स, आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट, आमचो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस डॉक्टर उत्कर्ष बेतोडकर, ही द इपिडेमोलॉजिस्ट, ही वील गायडलायन वन SOP. कोणी वचप काय ना, कशें वचप, तेंच्यांनी हायजेनीक कंडिशन दवरपा खातीर, किट्स दवरपा खातीर कितें हें ठरयतले. बाकीचे कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर वील ओवरऑल मॉनिटर दीस. आनी डे टू डे आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर अलॉंग विथ द MLA बाकीचे फायनलायज करतले. 15 दिसाच्या भितर बरेचशे प्रॉब्लेम्स हांगासले रिजॉल्व करतले. आनी 15 दिसांनी जे जेटीचे इनॉग्रेशनूय उरलां, कितें तरी कितलेशेच दीस जाले, 8-9 वर्सां, तेंय 15 दिसांनी इनॉग्रेशन करता. आनी बाकीच्यांक बिझनेस करपा खातीर स्ट्रीमलायन दिता. आनी इतकें जाता आसतना लेबरांची काळजी घेवप, म्हणजे तांकां इन्शुरन्स आसत किंवा तेंची हेल्थ काळजी, ही बोट ओनरांची जबाबदारी. हेल्थ डिपार्टमेंट तांकां मॉनिटर करतले आनी गायड करतले. एक करून टॉयलेट सेन्सराचेर हातीचेर कितें त्यो टॉयलेट हांवें ऑलरेडी सांगलें, ते जाता तितके बेगीन बदलून डायरेक्टली नॉर्मल टॉयलेट केल्या पुरो. लोकांक हांगा सेन्सराचेर वचपाचें कोण ना. 5-5 लाख रुपया त्याच्या फॅमिली कडेन पावपाक जाय. ओके, विदीन 8 days. जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तोपर्यंत 8 दिसाच्या भितर पावपाक जाय. कॉर्पस फंडांतले 5-5 लाख रुपया पावपाक जाय जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तांकां आनी वचोंक दिवं नाका. बोटीत भितर घालून दिवपाचें ना, बंद कर, गरज ना. विदीन 8 days जावपाक जाय. आनी म्हाका दिले रिपोर्ट तेंच्या कडेन पावले अकाउंटार, तेंच्या म्हाका प्रूफ सबमीट करा. कॉर्पस फंडूय बी आनी हेय बी. मजगती मुख्यमंत्र्याच्या या निर्णयाचेर कुटबण जेटी बोट दनियांनी चिंता व्यक्त केला. कामगाराक मरण आयल्यार बोट दनियाक 25 लाखांचो दंड दिवपा विशीं केल्ल्या विधानाचेर मुख्यमंत्र्यान आनी एक फावट विचार करचो. कांय कामगार आपल्या कुटुंबाक आर्थीक मदत मेळची म्हूण मुद्दम लेगीत जिवाचो त्याग करपाचो विचार करूंक शकता. पण मुख्यमंत्र्यान हाचेर आनी एकदा विचार करचो अशी मागणी कुटबण जेटी बोट दनियांनी केला. हांगा लोक बाबडे लोन काडटा, हे काडटा, ते काडटा आनी बोटी चालू करता. बोटी चालू करता, जीव करून डिझल घालून भायर वयता.
जाल्यार वोटकारांच्या बावड्याचे आपलेच बोट बनवून रिकवरी करूंक जायना आनी तो कितें म्हणटा पयलीं मेलो जाल्यार 5 लाख मागीर 25 लाख एक सांग म्हाका बोटकार रिणांत चडशे बोटी रिणांत आहा चडशे रीण काडटा कितें एडवान्स घेता कितें करता आनी फाल्यां कितें करतले ही एक मेसेज ओरिसाक वयतली मेसेज ओरिसाक वचून मुद्दम मरपाचे मनशाक बोटी काडटले मरपाचे खातीर हांगा येतले हांगा येवन भाड्यान उडी मारतले आनी मरतले कितें सांग आपल्या फॅमिलीक 25 लाख मेळटले म्हणून पळय सीएमान आतां कितें सीएमान कितें सांगलां पळय तेजें कितें करून सारकें ते करून नाल्यार एक काम करपाचें गव्हर्मेंटान 50 लाख दिवपाचे कोण मेल्या आनी 25 लाख बोटकाराक कित्याक बोटकाराक टेन्शन ना तें आनी 25 लाख मागीर त्या मनशाक दिवपाचे पूण जो पर्यंत गव्हर्मेंट 50 लाख दिता पळय तेजे उपरांत हो स्कीम ओके आहा बोटकाराक 50 लाख एक मनशा फाटल्यान 25 लाख बोटकाराक ओनराक आनी 25 लाख मागीर कोण मरता तेका तशें बी करता जाल्यार ओके कित्याक बोटकारांची सदांच परिस्थिती पळयल्या नाका जाल्यार कितें हालत बिगाडल्या अशे पयशे घालून हांगा मनीस हाडटा आमी मनीस हाडून ते मनीस मस्ती करता इतले त्रास करता आनी खंयच्याच कंपनीन हांव केदूच न्हू स्वता पात्रांव मनशाक आपल्या फाटल्यान गाडयेक घालून खंयच्या हॉस्पिटलांनी पावयना पूण आमी ताका आमच्या भावा भाशेन अशें सांबाळटा पूण ते मनीस ती गणितच तसले ते भाशेच काबार करता जशें आपूण सगळें सांबाळटा हांगा त्या मनशाक सांगून तरी पूण ते मस्ती करता आनी आमकां अशें त्रास करता पूण ते कितें सीएमान सांगला पळय तें कितें करपाचें आतां 50 लाख दिता जाल्यार 25 लाख दिवंक आमकां प्रॉब्लेम गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. आता एक खुश खबर जीएमसीत MBBS कोटा वाडलो. जीएमसीत MBBS कोटात सुवाती वाडोवपा खातीर नॅशनल मेडिकल कमिशन ग्रांट्सा कडल्यान मान्यताय मेळ्ळ्या. आता जीएमसीत 200 MBBS जागे हातूंत पदव्युत्तर MDMS अभ्यासक्रमात रेडिओ डायग्नोसिस सामान्य शस्त्रक्रिया प्रसूती आनी स्त्री रोग विज्ञान वखदाशास्त्र आनी बालरोग विज्ञान हांचो आस्पाव जाता. मंत्री विश्वजीत राणे हांणी एक्सा वरवीं ट्वीट करीत ही म्हायती दिल्या. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन फेसबुकार पोस्ट घालून मेडिकल स्टुडंट्सांक एक उमेदीची खबर दिल्ली आसा. नॅशनल मेडिकल कमिशनान GMC खातीर जे पयले पोस्ट ग्रॅज्युएट जे पोस्ट आशिल्ले 59 पोस्ट आशिल्ले ते 200 पोस्ट केल्ले आसात आनीक हे पोस्टांक MD-MS कोर्सीस सगळे जे आसात ते कवर जातले म्हणल्यार डॉक्टर ऑफ मेडिसीन आनी मास्टर ऑफ सर्जरी हे जे सगळे कोर्स आसात ते तितून कवर जातले आनी ते कोर्सीस म्हटल्यार MD येता मागीर रेडिओ डायग्नोसीस मागीर जनरल सर्जरी असले जे विविध कोर्स आसात जे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्स आसात तितून सिट्स सगळे वाडलेले आसात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सरकाराच्यो येवजण्यो गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी अजून मेरेन पाविल्ल्यो नात. मांद्रेच्या बायलांनी हे विशीं खंत उक्तायल्या. येवजण्यांची म्हायतीच मेळना जाल्यार लाव आनी कितें घेतली म्हणून तांचो प्रश्न. स्वयंपूर्ण मित्रांचें हें अपेश म्हणपाचें काय पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. सरकार एके वटेन येवजण्यो घोशीत करीत आसा मात दुसरे वटेन गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्या येवजण्यांची म्हायती मेळच ना. हे विशीं पेडणे म्हालांतल्या मांद्रेच्या बायलांनी खंत उक्तायल्या. गव्हर्मेंटाची ज्यो स्किमी आसा पळय तुजे मेरेन पावता तुका खबर आहा सगळ्यो स्किमी? ना ते आम्ही ते जॉब कार्ड केला न्हू ते हांव तेच विचारून जॉब पयशे येयले तो हांव घातले म्हणून मी तेचेर वचोंकूच ना ते वचोंक जाय पळोवंक जाय. पूण ते स्किमी येता पळय ते तुका सगळें खबर आहा? ना कित्याक कशें तुमचो मेंबर आहा तो ना सांगात ना जाल्यार आमचो मेंबर सांगात ना कसले क्रिमी येयले ते पंचायतींतल्यान पंच मेंबर तुमचो सांगिना? सांगीत ना जाल्यार तुमकां आतां कसलीच खबर ना स्कीम? ना कसलीच ना आमकां. तुम्ही आता गव्हर्मेंटाची एकूच स्कीम घेयना? ना कसलीच ना घेयना. आमाचे चेडे का गव्हर्मेंट ना प्रायवेट वयतात ते कामाक तेका आमी हांगर बसतो हे बघ काय कितें घेवन 3 जाण चेड्यावर म्हाका चेडो एकूय कामाक ना प्रायवेट वयता 2 जाण हॉटेलान एकटो तो प्रायवेट आसता पिकनीक कलर करता तसले येता. ओके तुमकां गव्हर्मेंटाची स्कीम तुमचो मेंबर जो आसा कांयच सांगिना? पण रेशमा चोडणकर. तू खंयसरली? मांद्रे दांडोसवाडा. ओके आता ज्यो सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो स्किमी तुज्या मेरेन पावल्या? केन्ना येता कोण विचारपाक हय अमकी स्कीम आसा तेन्ना बरोवन घाला म्हणून. आमचे घर सारखे नसले न्हू म्हणून सांगलेले आमचे घराचे आमकां 25-30 मेळटले म्हणून एकदां बरोवन येयली बी बरोवन आनी मागीर 2-3 म्हयन्यांनी मेळटले म्हणून सांगले पयशे. 2-3 म्हयने जाल्या उपरांत मागीर तिका हांव मेळपाक गेले जाल्यार ती सांगूंक लागली अजून काय येवंक ना मागीर तुका सांगता म्हणून. मागीर थोडे दीस वगी रावले आनी मागीर एकदां मिटिंगेक गेले तेन्ना मेळ्ळी म्हाका ती. तेन्ना मागीर परते विचारले तिका तेन्ना म्हणूंक लागली ती काय ती जागोच ना तेंची म्हणून कांयच येवंक ना म्हणून.
मागीर वगैरे राहिलें अशें करून आमकां मागीर शेवटी मेळोकच ना ते पयशे. हा पूण ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो सगळ्यो स्किमी तुमकां खबर तरी आसा? खबर एक एक आसता, कोण वाटेक गावले आमचे ग्रुप आसता तेन्ना ग्रुपाच्यान कोणाक खबर आसलेलो केन्ना सांगता, नाजाल्यार आमकां कोण घरा कडेन कोण सांगपाक येना. पूण तुमकां एकूय स्कीम अजून हे जावंक ना? अजून आमकां तेजो म्हणजे कसलोच लाभ मेळोंक ना? लाभ मेळोंक तुमकां जे घर बांदून दितले म्हणजे ते सुद्दां जावंक ना? ना शेवटी आमकां बीन दिवकूच ना. आमी आमच्या पयशांनी जाता तशें मातशें. ओके ओके. तुमी मागणी बीन कितें करता की अश्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमचे मेरेन पावून आमकां तेजो लाभ मेळचो बी म्हणून? ना ते मागणी कशी करता आमकां खबर आसूंक जाय न्हू पयलीं ते स्किमी येयल्या म्हणून. ते स्किमी येवन गेल्या उपरांत आमकां कळटा. तेज्या उपरांत आमी वयता गेल्ले ऑफिसान एकदां गेल्ले. मागीर तो म्हणलो भुरगो बसलो आसलो तो सांगूंक लागलो 15 तारखे मेरेन आसली गे ती, आतां 20 तारखेक तूं पावले, तूं लेट पावले म्हणून. ते स्किमी सोंपले म्हणून जाले. पूण आतां सरकार म्हणटा कितें, सरकार तुमच्या दारी म्हणजे एक मनीस आसता जो शेनवारचो पंचायतीन येता, स्वयंपूर्ण मित्र म्हणटा, ते खबर आहा तुमकां? ती काय खबर ना आमकां. तेंच्यांनी आतां कितें करूं जाय, स्कीम येयली न्हू जाल्यार आमच्या जे वाड्यार कोण आसा तेंच्यांनी आमकां स्कीम येयली कितें एक दुसरे दिसान नाल्यार 4 दिसांनी तरी आमकां सांगूंक जाय न्हू. स्कीम एक म्हयनोभर आसता, एक म्हयनोभर आसता न्हू. ते म्हयनोभरान काही करूंक शकता न्हू आमकां खबर आसली जाल्यार. आमकां फाल्यां आतां तारीख सोंपतली जाल्यार आमकां आयज कळ्ळें जाल्यार डॉक्युमेंट हे ते खंयचे लागी एका दिसान जावचें ना न्हू. एक म्हयन्याची स्कीम आसता ते आमकां तर पयलीं 4 दीस स्कीम येवन 4 दिसांनी कळ्ळें जाल्यार आमी काय भरूंक शकता न्हू. हे बायलांचे म्हणणे आयकत जाल्यार थळावे पंच, सरपंच आणि सरकाराचे स्वयंपूर्ण मित्र गांवगिऱ्या लोकां मेरेन आणि खास करून बायलां मेरेन सरकाराच्यो येवजण्यो पावोवपाक अपयशी थारल्यात. सरकार येवजण्यो आणि तांची आंकडेवारी घोशीत करीत आसा, मात ही जमिनी परिस्थिती. काकी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो तुमकां खबर आसा? ना, आमच्या कडेन कोण पावत ना. म्हणजे पंचायती आणि कोणाचे आमकां ना, आमकां काय खबरच ना कसली स्किमी. स्किमी ओके. एकूय कसली गव्हर्मेंटाची स्कीम तुमी अजून मेरेन घेवंक ना? कांयच ना. ओके. सीमा श्याम चोडणकर. गव्हर्मेंटाची स्किमी ते आमचे मेरेन पावना, आमी कितें करपाचें? तुमकां खबर आहा तो स्वयंपूर्ण मित्र शेनवारचो येता पंचायतीन बी? ना. ओके. सो तुमकां कोण अशें सांगीत ना? ना, कोण सांगेना. पंचायतीन कितें स्किमी येता गव्हर्मेंटाच्यो बी? ओके. सो तुमकां कळपाक जाय स्किमी, नाल्यार तुमकां कितें आदार जावपाक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकार. देशात गोंय पर्यटनाची राजधानी म्हणून सरकार दावो करता, मात गोंयच्या दर्यावेळांचेर मुळाव्यो साधन सुविधांचो उणाव. उत्तर गोंयांतल्या आश्वे मांद्रे दर्यावेळेर सरकाराची सामकी आडनदर, पर्यटकांची मोठी गैरसोय. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. आश्वे मांद्रे दर्यावेळार पर्यटन हंगामात लाखांनी पर्यटक येतात, पूण ह्या दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आणि चेंजिंग रूमाची सुविधाच ना. ह्यो मुळावे सुविधा नाशिल्ल्यान दर्यावेळार येवपी पर्यटकांची मोठी गैरसोय जाता. पळयात थळावे लोक कितें म्हणटात ते. तर सांग म्हणजे हांव हांगसरलो मांद्रेचो लोकल हांव जायते फावटी हांगा समुद्रार येता, जायते फावटी पळयता आनी आमी हांगसर सप्लाय बी करपाक येता कितें कितें तेन्ना हांव पळयता सगळे हांगा जे लोकांक टॉयलेटीचो बी प्रॉब्लेम जातात. ते कोणाच्या हॉटेलान जातात, कोणाच्या घरांनी जातात आनी मागीर तांकां ते पे करचे पडटात कित्याक ते तुका दुसरे परकी आसता तो दिना न्हय तुका आपल्या हाका यूज करपाक. तेव्हा गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवंक जाय. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हे समुद्राचे जे हेचे रेडीमेड जे ते येतात ते सुद्दां जर बसयले जाल्यार कोता येता. आनी दुसरें मेन म्हणजे दुसरें तांकां चेंज करपाक कांयच ना. जे येता कोण न्हांवपाक वतात तांकां चेंज करपाची कसली थंयसर अरेंजमेंट केल्ली ना गव्हर्मेंटान. तर ती गव्हर्मेंटान आमच्या रोहन खंवटे ते मिनिस्टर आहा पळय तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालून ते चेंजींग रूम सुद्दां करपाचे. प्रत्येक हेच्या बीच हरमल, आश्वे, जुनसवाडा प्रत्येक बिचाचेर एक एक चेंजींग रूम सुद्दां दवरी तांकां लोकांक जावची गरज पडची ना. दर्यावेळार टॉयलेट, बाथरूम आणि चेंजिंग रूम सुविधा पर्यटकांक दिवपा खातीर पर्यटन खात्यान मजत करची म्हण मांद्रे पंचायतीचो सरपंच प्रशांत नायकाचो उलो. पळय आतां कशें आसा, गोंयान बारीक पळोवपाक गेल्यार शेती फाटल्यान आनी मायनिंगा फाटल्यान एकूच एक आर्थीक जो कोणो म्हणटा पळय तो ट्युरिजम. गोंयान आयज जर सगळे आमी जर आतां अवलंबून आसात जाल्यार हे ट्युरिजम सेक्टराचेर. फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन जायत्या नेत्यांनी भाशणां केल्यात ट्युरिजमा बद्दल की ट्युरिजम आमी असो सांबाळया, असो दवरया. आयज ट्युरिजमाक आमकां खरेंच दवरपाची गरज आसा. आयज सगळें जें आमचें चल्लां तें ट्युरिजमाचेरूच चल्लां. जाल्यार तुमी आयज आमी हांगाच आश्वे ह्या भागार आमी आसा
जायते हांगाल्या ट्युरिस्टांची कंप्लेनी आहात, तुमच्या पर्यंत कंप्लेनी पावल्ले आसतले की हांगा जेन्ना एक बेजीक नेसेसरीज म्हणटात तशें आयज जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसा, CRZूय आसा, CRZाक हांव ब्लेम करिना, पण ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जेन्ना तेंचे हांगासर मनीस येतात, हांगा कितें तरी आमच्या ग्रामस्थांनी जर कितें तरी रॉंग तांकां दिसलें जाल्यार तात्काळ तेंच्यांनी एक्शन घेतली वता. जर बारीक पळोवपाक गेल्यार ह्या ट्युरिजम बेल्टाचेर फ्रॉम आश्वे टू जुनस ह्या भागाचेर तांकां टॉयलेटीची जी फॅसिलिटीज आसता पळय ती हांगासर ना. आयज खंयचो ट्युरिस्ट जर येता, आयज तांकां हांगा जर एक न्हांवपाक जर ते गेले जाल्यार एक प्रायवेट तांकां हॉटेलान फक्त न्हांवपाक धुवपाक हे गोश्टी तांकां करच्यो पडटात प्रायवेट हॉटेलांनी वचून. ही एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक इनिशिएटीव घेवन प्रत्येक जे बिचीस आसा पळय त्या बिचीचेर तांकां एक बाथरूम सिस्टम एक दवरची. हांवें खूब फावटी बारीक पळोवपाक गेल्या लोकांचे कंप्लेनी बी अशे येतात. अशेंच एक महिला जर आसतात जाल्यार एक 4-5 महिला एकी कडेन येतात, मागीर ते चेंजींग थंय बिचारूच करतात आनी हे पावसाच्या दिसांनी तर लोकांक खूब प्रॉब्लेम जाता. सो हेजेर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सामकें एक जातीर लक्ष घालून ते तडीक लावंक हो विशय. कारण हे गोष्टी आमी जायत्या टायमार सांगलेले आहात की हे ट्युरिजम जर आमकां जर सांबाळपाक जाय, हो जर बिचीस आनी हे जे ट्युरिस्ट जर आमकां जर येवपाक जाय, नॉट ओन्ली इन मांद्रे विलेज, जायत्या गोंयांत आतां कितलेशे आमचे बिचीस आसात, जर ते ट्युरिस्ट येवपाक जाय तर ट्युरिस्टाचेरच आयज आमचे चल्लेले आहात. कित्याक आमचे कडेन जे मायनींग बंद आसात, एग्रीकल्चरल बंद आसात, जर आयज ट्युरिजम जर आमकां तिकोवन दवरपाची गरज आसा जाल्यार तांकां ती फॅसिलिटीजय आमकां दिवपाक जाय. सो तशें हांव मागता तुमच्या प्रसार माध्यमांतसून की ट्युरिजम मिनिस्टरान आमचे रोहन बाब खंवटे हे खरेंच बरे मिनिस्टर आसात आनी ते सक्षम आसात, ते एक हेचेर स्टेप घेवन करूं शकतात कितें, पण हेचेर बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आहात ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आहात, तेचेर तांच्यांनी एक लक्ष दवरचो. बाणस्तारी पुलादेगेर बुधवार ट्रॅफिक पुलीस आणि कॉन्स्टेबलां मदीं मारामारी जाल्ल्याचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता. नेमकें जालें कितें पळयात. एक्झॅक्टली हांगासर येतालो मरे विदाउट हेल्मेट आसलो येलो मोदी येलो आनी मोदी येलो चावी काडली गाडयेची, दुसऱ्या एका उबो राहा चावी काडली आनी मोदी रावला. हांवें परत चावी लायली आनी सायडीक घेता म्हण सांगलें, सायडीक घेवन येणे काडून थापण मारले मरे, थापण मारले तुजे डायरेक्ट थापण मारले मरे, विचारो बीन काय ना लायसन बिसन काडून थापण मारले मरे. मागीर विचार तेका सर तुम्ही तेचेर थापण मारलेले आसा, तेणी सांगला तेका थापण मारला, तेणी तो नाका मारला पळय आयला म्हणून हो फोटिंग हाय पळयला थापण मारला तेजे पळयला ते रावन थापण मारला. सर तुम्ही आदले तर पोंग ना कितें फोटिंग उलोव नाका बाबा थापण मारला फोटिंग उलोव नाका पोंग ना म्हणून थापण मारला त्याची काय मिस्टेक नसतं, लायसन विचारून काय विचारलं डायरेक्ट थापण मारला त्याचे डायरेक्ट राईट दिला थापण मारपाक. तू हे बोल ना थापण मारला तो कॅमेरा भितर माझे सगळे मेळटले फाटल्यान थापण मारला ते येतले गाडयेचेर सर तेंच्यानी म्हणटात तेंच्या कॅमेराचेर सुद्धा येताला म्हणटा थापण मारलेल्या माझी हालत ऑन ड्युटी कितें केला तिथे. पण तुम्ही त्याचे डायरेक्ट हातू कळलो पयली फक्त ती गाडी ऑफ केल्ली आहे सायडीक घे म्हणून इतलेंच आनी काय थापण मारून ना, पण तेचे थापण मारला त्याच्या हाती कितलो मार कसो लागला. आज बाणस्तारी पुला कडेन एक विचित्र प्रकार घडलो. तितून जे बाणस्तारी पुला कडेन जे ट्रॅफिक पुलीस असतात तितून एक उपनिरीक्षक आशिल्लो विवेक फडटे हांगा हेंचे विरोधान एक व्हिडिओ येयलो की त्या भुरग्याक विवेक फडटे जो उपनिरीक्षक आसा तेणे आडोवन तेजेर थापट मारले म्हणून एक व्हिडिओ व्हायरल जालो. मागीर हो व्हिडिओ व्हायरल जावन आतां एक अशी बातमी येयल्ली आसा की विवेक फडटे जो आसा तेणी त्या भुरग्याच्या अगेन्स्ट आपल्याचेर मारपीट केली, आपल्याक मारलो म्हणून म्हाड्डोळ पुलिसान कंप्लेन केल्ली आसा. आनी तशीच आनी एक बातमी येयल्ली आसा की जो
भुरगो आसा तेजें नांव जावन आसा रजत आडपयकर. हो भुरगो नवोच कॉन्स्टेबल म्हणून मुरगांव पुलीस स्टेशनार लागलेलो. आतां ही जी बातमी आसा ती खंयचे दिशेन वळटा आनी खरंच कोणी कोणाक मारलेलो जाल्यार आतां ही जी केस आसा ती खंयचे दिशेन वळटा ती पळोवया. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बांबोळी फुलांचो खुर्सा मुखार आशिल्लो रस्तो धोक्याचो थारला. हांगा वेगान येवपी गाडयांक लागून थळाव्यांक तशेंच नर्सिंग कॉलेजीच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो उपतना त्रास सोंसचे पडटात. अपघाताची लेगीत शक्यताय न्हयकारूं येना. तेन्ना फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर पांयापूल बांदून दितले अशी माहिती थळावो आमदार विरेश बोरकारान दिल्या. मागीर आतां ब्रीज घातलो जाल्यार लोकांक वचपाक बरी जातली न्हू, नाल्यार लोकांक येवच्यान थंयच्यान हांगा येवपाक लोकांक त्रास जाता. आनी गाडी फास्ट येता आनी हांगा स्पीड ब्रेक काय ना. हय सारकें मरे. हय स्पीड ब्रेकार मातशी गाडी स्लो करता जाल्यार मेळना. हय सारकें न्हू. मागीर फास्ट गाडी येता आनी मागीर ती लोकां आपटाता. आनी वयर ती बायले आपटली ती बाबडी हेजेर पडली. अरे ती काय जावना म्हणून बरी जाली ट्रका आपटून. आनी तें जालें आनी फकत ते आतां ब्रीज घालूंकूच जाय तो. हांव निवडून येयलो तेच्या पयलू पासून हांगा फूट ओवर ब्रीज जावं क्रॉसींग करपाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाताली. आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी प्रचार वचून जाल्यार खूब जाण आमकां सांगताले. तेन्ना आमी डिसायड केलें की हांगा कशे भशेन आमकां फूट ओवर ब्रीज हो पेडेस्ट्रियल ब्रीज हो जावपाक जाय म्हणून. आनी गेले ती 2 वर्सां सुमार ऑलमोस्ट आमी एसेंब्ली सेशनान परत डिमांड घातलो की हांगा म्हणजे फुलांच्या खुर्सा कडेन आनी तुमी पळयता आसतना IPHP आसा तशीच फूड एंड ड्रग्स आसा, बाकीचे इन्स्टिट्यूट्स आसा, आमचे ओल्ड बांबोली विलेज आसा. सो हे सगळे इंटरकनेक्टेड हांगा जाता. आनी हेकाच लागून खंय ना खंय आमकां फूट ओवर ब्रीज सगळे जे पेडेस्ट्रियन्सांक क्रॉसींग करपाक मेळचो. तुमी पळयता आसतलो गाडयो कितल्यो फांसयतात आनी एक्सिडेंट हांगा कितलेशे जाल्ले आसा ऑलरेडी. आनी तेकाच लागून हो जो डिमांड आमी घातलेलो तो आयज वर्क ऑर्डर मेळोन तेंचें आतां काम मिन्स लेटर ऑफ एक्सपेक्टन्सूय ताका गावल्लें आसा. आनी हें काम जें आसा तें बेगानूच चालू जातलें. हांव ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयल्लो आसा. तेणें सांगलां आपूण बेगांच्या बेगान जो कितें पळयलो ऑलरेडी ताणें सायड विजीट घेवन केल्ली आसा. बाकीचें कितें आसा तें करून आपूण तें काम जें आसा तें सुरवात करतलो. आनी विथीन नेक्स्ट 6 months म्हटल्यार तेणें की हे जो हांगा फूट ओवर ब्रीज आसा हो कंप्लीट जातलो. आनी लोकांक म्हणल्यार हांगाले जे लोक आसा जे गोंयभरांतले लोक हांगा येता, जे भावीक हांगा येता तांकां एक बरे पैकी म्हणल्यार जेन्ना बसीन बसून देंवता तांकां क्रॉस करपाक लागून रिस्क फॅक्टर आसचीना. आनी हो एक वन ऑफ अ कायंड फूट ओवर ब्रीज जातलो विथ लिफ्ट आनी एक्सिलेटर. म्हणल्यार असलो फूट ओवर ब्रीज जो आसा तो आख्या गोंयभरांत खंयच ना. हो पहिल्यांदा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात बांबोळी हांगा जाता. आमी आसात बांबोळे हांगा जो फुलांचो खुरीस आसा थंय आसा जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हो जो रोड आसा तो क्रॉस करपाक कितले हांगा स्ट्रगल करचें पडटा. हांगासले जे थळावे आसात तांकां तशेंच मागीर हांगा बांबोळी स्पेशल हांगा मेन म्हटल्यार हांगा फुलांचो खुरीस आसा, मागीर तशेंच नर्सिंग कॉलेज आसा, मागीर तशेंच मेंटल हॉस्पिटल आसा, मागीर तशे खुबशे अशे ऑफिसीस आसात. जाल्यार हांगा तुमी पळोवंक शकतात जे लोक हांगा जे क्रॉस करतात तांकां बाबड्यांक धांवन वचून क्रॉस करचें पडटा. केन्ना केन्ना हांगा एक्सिडेंटूय जातात. आनीक तशें आमी आयकलें की फाटल्याच दिसांनी हांगा एक बायल खंय गाडयेक आदळ्ळी. तशें हांगा खुबशे एक्सिडेंट जातात. जाल्यार हांगा त्रास जाता कित्याक हांगा एवरी डे लोक आपले जीव मुठीन धरून म्हणटा तसो हो रोड क्रॉस करचो पडटा. पणजेची बस धरतलो जाल्यार ते सायडीक वचपाक जाय. तशेंच मागीर कॉलेज स्टुडंट्स आसतात तांकां ते सायडीक वचपाक जाय. सो हांगा एवरी डे जीव मुठीन धरून लोक हो रोड क्रॉस करतात. जाल्यार हांगा बेगीनचे बेगीन अशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर बांबोळेच्यान गौरेश गांवकर. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर। पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आज गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आणि गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता। आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दिता। ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुष्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता आनी परत एकदा सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा। श्रावण महिनो सोंपलो काय सुरू जाता तो म्हटल्यार भाद्रपद महिनो आणि भाद्रपद म्हयन्यान सगळ्यात व्हडलो सण जो आसा तो कोणाकूच सांगपाची गरज ना, कारण म्हटल्यार तो सगळ्यांकच खबर आसा, ती म्हटल्यार आमची चवथ। आणि चवथ म्हटल्या उपरांत सगळ्यांकूच सारखी उमेद जाता आणि सगळी वेगवेगळ्या कामांक सुरवात करता। बायलां जर आमी पळयत जाल्यार आपले काम करपाक मग्न असतात, म्हणजे नेवऱ्यो आसतल्यो किंवा वेगवेगळी खाणां आसतली ती करपाक सुरवात करतात। मागीर तरणाटे भुरगे जे आसतले ते घुमटांच्यो आरती, मागीर डेकोरेशन करपाक सुरवात करतात। त्याच प्रमाणे आनी एक म्हणजे कामांक जे आतुरतेन म्हणजे काम करपा खातीर वाट पळयतात ते म्हटल्यार आमची माटोळी। आणि माटोळे शिवाय चवथ जी आसा ती अपूर्ण आसा। आमी ह्या माटोळी बद्दल जाणून घेवपा खातीर आयज फार्मागुडी पठार जंय म्हणटा थंयसर आयले। त्या रानान आमी वयतली, रानान वचून जे आसा ते म्हणजे माटोळी खातीर जे सामान लागता ताचे बद्दल जाणून घेतली आणि ह्या म्हणजे सगळ्याची माहिती दिवपा खातीर आमचे बरोबर एक माटोळीकार म्हणून तांचे नाव जे आसा ते म्हटल्यार दत्ता नाईक हांचे वांगडा आयज आमी भासाभास करतली, तांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळी करप म्हटल्यार म्हणजे तांकां कितले कष्ट घेवचे पडटा, माटोळी ही म्हणजे गणपतीच्या तकलेर कित्या खातीर बांदप आसता, सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो दिवपा खातीर आयज आमचे बरोबर आमच्या वांगडा भासाभास करपा खातीर दत्ता नाईक हे आसात। ह्या रानान आमी आयल्या ती म्हटल्यार माटोळीचे जे सामान जे आसा ते म्हणजे पळोवपाक कशें काडटात, म्हणजे ते कशें काडप आसता, कशें म्हणजे वळखप आसता ते सगळे जाणून घेवपा खातीर आमच्या बरोबर आसात दत्ता नाईक। हे जे आसा ते म्हणजे कितलीशींच वर्सां जाली ते म्हणजे माटोळीचे जे सामान जे आसा ते एकठांय करता ह्या रानान येवन, म्हणजे फक्त फार्मागुडीच न्हय तर वेगवेगळ्या गोंयच्या भागान वचून ते म्हणजे माटोळीचे सामान जे आसा ते एकठांय करता। जाल्यार आयज आमी दत्ता नाईक हांचे कडल्यान जाणून घेतली की माटोळीचे सामान खंयच्या म्हणजे रानान मेळटा, खंयसर मेळटा, माटोळी बांदप कित्या खातीर आसता, ताचें महत्व कितें आहा गणपती खातीर, म्हणजे गणपतीचे तकलेर कितें, म्हणजे जे जे आमचे प्रश्न आसा ते प्रश्नांचे जापो आमकां दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसात दत्ता नाईक। तुमकां गोमंतक टीव्हीन येवकार दिता। म्हाका सगळ्यात पयलीं सांगात की म्हणजे हे जे माटोळेचे जे सामान तुमी काडपाक केन्नाच्यान सुरवात केली? माटोळेचे सामान हे फक्त आमकां 2 ते 3 दीस पयलीं काडपाक जाय। तये दिसा किंवा तेचे 2 ते 3 दीस पयलीं काडीत नाल्यार ते गणपती 7 दीस आसलो नाल्यार ते सुकोन वयता, बावन वयता, तेका काय पिड्यार जाता। म्हणजे जितके 2 ते 3 दीस काडटा तितके आमकां तितके बरे भशेन वापरूंक मेळटा। ओके म्हाका सांगात की आमी माटोळी म्हणटात, आतां जर पळयत जाल्यार सगळे जाण फक्त काय ना म्हणजे बाजारांतली फ्रुट्सां हाडटा, खंयचे म्हणजे वेजिटेबल हाडटात आणि हाडटा आनी लायता जाली माटोळी सजयली। पूण जी पारंपारीक जी माटोळी आसा म्हटल्यार रानान वचोन ती सगळी म्हणजे एकठांय करप, सगळे कितें जे कितें लागता ते सगळे एकठांय करप, हे तुमी केन्नाच्यान सुरवात केली? म्हणजे तुमकां कशें कळ्ळें की बाबा हेच बाबा आमी माटोळेक बांदपाक जाय की बाबा हेच बांदूंक जायना, हे तुमकां केन्ना कळ्ळें? आमी गांवान रावता
म्हणटकीर आमकां त्या राना विशयी त्या झाडां विशयी फळां विशयी आमकां खूब म्हायती आसा किंवा ताका वळख आसा आनी ती आमी वळख करपाचो जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता. म्हणटकीर असो प्रश्न येना की आमकां केन्नाच्यान सुरू केला. जेन्ना आमचे आई वडील तेंच्यांतल्यान आमी फुडें व्हरता बांदप. जी रानान जी वेगवेगळी फळावळ मेळटा ती आमी बांदता. ती प्रत्यक्ष थंय वचोन हाडप, त्या जाग्यार वचोन हाडप हेच आमचें काम आसता आनी ते हाडून बांदप. ओके. गणपतीच्या वयर म्हणजे तकले वयर माटोळी बांदतात. त्या माटोळीचें म्हणजे कितें महत्व आसा, कित्या खातीर बांदप आसता ती? मेन म्हणल्यार चवथ म्हणल्यार आमचो पूर्ण निसर्गाचो एक सण. सगळे भितर निसर्गा पासूनच गणपतीची मुर्ती ही मातये पासून येता. हांगसरल्यानूच सुरवात जाता गणपतीची की निसर्ग. आनी माटोळीची जी आमी जितकी फळावळ बांदता ती सगळी निसर्गान जितकी आतां श्रावण भाद्रपद म्हयन्यान जितकी फळावळ आसता ती रानांतली किंवा थोडी खाणारी आमी हाडून ती बांदता. म्हणून एक तरेन ही निसर्गाची पुजा. हितून अशें जाता की सगळो गणपती आनी माटोळी निसर्गाची ती पुजा. गणपती येवचे पयलीं माटोळी रेडी आसता आगमन करपाक गणपतीचें. हें एक म्हाका खूब तितून एक म्हत्व आसा की सगळ्यान पयलीं गणपतीक पुजता पूण गणपतीची स्वागत करपाक माटोळी तयार आसता पयलीं. तयार आसता. ओके. आमी जर पळयलो जाल्यार गणपतीचें जें तोंड आसा तेच एक निसर्ग कसो. म्हणजे आमी जर म्हटलें जाल्यार हत्तीचें गणपतीचें तोंड आसा. हत्ती रावता हो निसर्गान, थंयसूनच सुरवात जाता. आतां आमी मुर्ती करता त्यो सुद्दां मातये पासूनच करता. हय. जाल्यार आमी हांगासून आतां म्हणजे ह्या खिणाकच्यान आमी आतां सगळे रानान भोंवतली. म्हणजे वेगवेगळे जे वस्तू जे आसा म्हणजे फळां आसतलीं किंवा पानां आसतलीं किंवा बाबा कसले वनस्पती आसतले ते जाणून घेवया. आनी हांचे वांगडा आमी म्हणजे जे आसा ते म्हणजे रानान भोंवून जे कशी काडप आसता सगळें जाणून घेवया. चला. हातीन सुद्दां हें धरलां म्हणजे ते कित्या खातीर म्हणजे मोडपाक किंवा कापपाक बीन अशें म्हणून? हय. आतां एखाद्या आमी झाडाचे आमकां जाय तोच भाग काडटा आमी तितकोच काडपाचो की तेजे पूर्ण नाश न जाता. आमकां गरज आसा तितको काडलो भाग आनी तो वापरलो म्हणजे तो कोयतेन वेवस्थीत काडूंक शकता आमी किंवा कटर घेवन आमी तो वेवस्थीत काडूंक शकता जेणे करून त्या झाडाचे आनी परतून म्हणजे बेश्टेच कापले उडयले अशें ना, कांय येत ना, वेस्ट करपा ना. ओके ओके ओके. म्हणजे कसले कसले म्हणजे हे आतां फळां किंवा वस्तू लागता हेका म्हणजे जे रानान आमकां चड करून मेळटात? श्रावण आनी भाद्रपद म्हयन्यान जे फळां फुलां खूब प्रमाणात मेळटा रानान ती सगळी जी खाणारी न खाणारी विशारी सगळी वनस्पती वखदी आसता. म्हणजे आमी ती जी मेळटा आमकां ती हाडून बांदप. जशें तुमी आतां कितें म्हटलें ते विशारी बीन आसता न्ही ती सुद्दां आमी बांदूंक शकता? हय बांदूंक शकता. किंवा ती विशारी सुद्दां आसली सुद्दां नाल्यार ती वनस्पती आयुर्वेदिकान तिजो उपेग करता. ओके ओके. आमी आतां जर तरणाट्या भुरग्यांक विचारली जाल्यार तांकां खबरूच आसना. म्हणजे फक्त अशें म्हणजे कांगल्यो आसतल्यो किंवा माट्टां आसतलीं किंवा 4-5 हेंची नांवां खबर आसतलीं. सगळीं तर आमी पळयत जाल्यार खबरूच आसना. सो अशे कितले वनस्पती किंवा अशी कितली फ्रुट्सां किंवा भाजयो ह्यो आमकां रानान मेळटा? आतां कितक्यो मेळटा ते आमी सांगूंक शकना. जितके तुमी सोदूंक वयता न्ही तितके तुमकां मेळत आसता. कित्याक वनस्पतीची आमी तर कोणाकूच खबर ना जशें तिजे खंय खूब त्यो म्हणटकीर जितके तुमी सोदता ते तुमकां मेळटा वनस्पती अशें आसता. आतां तुमी इतलीं वर्सां आतां माटोळी बांदता न्ही सो कितले हे प्रकारचे वेगवेगळे वनस्पती वेगवेगळी फ्रुट्सां म्हणजे जी रानान मेळटा ती म्हणजे वनस्पती तुमी कितले बांदता माटोळी खातीर? जी बाजाराच्यो ज्यो हे आसता जी खाणारी ती सोडून आमी रानान वनान जी कितें कितें फळावळ मेळटा तीच आमची अशी तशी 200 कडेन वयता. 200-250च्या वयर वयता. ही फक्त बाजारी सोडून म्हणजे लागवडीची सोडून. फक्त तांकां उदक जाय. ही वेल न्हू? वेल ही गुंजीची वेल. हां गुंजी
ती कवळ्याचे दोळे म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा हा तर ती ते हय आतां तिका अजून फ्लावरींग येता म्हणजे फुलां येवच्या पयलीं तुमी ते बांदतात का ना ना तेका आतां शेंगा येवपाची आसा ही आतां खूब म्हणजे अजून जाली अजून जावच ना तिका आतां जावपाची आसा हेच्यान हय, फुडें पण मेळटा आमकां खूब कडेन म्हणजे माटोळी बांदपाच्या टायमार मेळटा ते पान तुमी खाया आनी पळया कशें लागता ते पान खावपाचे हय चिच्याची पानां आसतात ही ते टायप न्हू हय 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 हे पान आमी ते गोड पानपट्टी आनी कितें बी म्हणटा पळय तितून वापरता तितून वापरता पूण ती चिच्याची पानां आसता ते टायप पानां आसा तेका ती कसली ही बारंगी ज्यो रान भाजी म्हणून ज्यो आसता पळय रानांतल्यो भाजी हय तितली ही एक रानभाजी बारंगी बारंग आतां खावंक शकना आमी कारण तिका फ्लावरींग येयलें फ्रुटींग जालें कारण ती जून जाली जेन्ना सुरवातीकूच जेन्ना ती तन्नी आसता पानां तेन्ना तेंची म्हणजे केन्ना ती हे जाता उत्पन्न जाता म्हणजे पावस जालो काय पावस जालो की सुरवात जाता म्हळ्यार जाता न्ही तेन्ना तेजी ती कोवळी पानां आसता पळय तेंची भाजी करप रानांतल्यो कसल्यो कसल्यो भाजयो आसा थोडी आमकां नांवां सांगात ही बारंगीची भाजी कडुकेची भाजी ताळकिळो तुमच्या फाटल्यान आसा पळय ताळकिळो आसा नंतर तुमकां अगोदर सांगलेल्या त्यो कुड्याच्यो शेंगा तोन्यो तेजी भाजी खाता आनी गोटी शारो म्हणून आसा तेज्या कोवळ्या तेज्यो कोमऱ्यो येता पळय तेंची भाजी करता हय नंतर तिकंद म्हणून एक सुरणा सारकोच एक प्रकार आसा तो एकदम तेजो सामको तोन्नो जो शूट येता तेजी भाजी हय रान कारांदे कडू कारांदे म्हणटा पळय ते कारांदे आसता न्ही म्हणजे आमी एक असो प्रकार आसता तो तेतून ते आमी खातात पूण दुसरे हय गोड आसतात म्हणजे ते कशें वळखप आसता चडसो काळो कारांदो आसता तो गोड आसता पूण आतां काळो कारांदो सुद्दां आमकां खंय खंय कडूय बी मेळटा आनी धवो आसता पळय तो कडूच आसता तसो वळखप हय हय हे कसले हे बैलाडो किंवा बैलकाडो बैल काडो हय नाल्यार बैलाडो अशें म्हणटा तेका अशी नांवां कित्याक ही बैल काडो आतां तुमी खुबशीं नांवां सांगली जी आमकां यादूय ना तिंका नांवां अशी कित्याक पडली आतां जेन्ना ते कोणाक अशें कितें आसता ज्या दुयेंसाचेर किंवा ज्या हेका लागून जाग्याक लागून किंवा आनी कित्याक लागून त्या झाडांक तशीं नांवां आसता हय हाचो कितें उपयोग करता हेजी पानां आसता ती काड्या खातीर आमकां थंडेक बीन खातीर बी वापरता आतां तेका फ्रुटिंग्स आसा हे आमी फ्रुटिंग्स माटोळेक बांदता आतां हे ल्हानशें बारीकशें झाड पळयलां तुमी हो कुडो आमी ताका शेंत कुडो म्हणटा कारण ही जी पानां आसता पळय ते आमचे जाणटे लोक शेंताची विडी म्हणून जी आसताली पळय ती ह्या पानां पासून करताले ताका शेंत कुडोय म्हणटा आनी काळो कुडो धवो कुडो म्हणटा आनी ह्यो तेजे शांगो ओके पूण आतां माटोळेक कितें बांदता शेंगो का पानां शांगो बांद म्हणल्यार फळ आनी तेजी किंवा शेंग हय अशी ओके म्हणजे ती जाणटे लोक जे हे करताले विडी करताले ते ह्या पानांसून करताले पानांची करताले आसाळे हेजो कितें उपयोग जाता हे आसाळे आतां ताका फळां येयल्या हो एक आमचो रानमेवा जशी कणेरां चुन्ना गंडा आसाळे रानांतली फळां म्हणटात ती खावपाची आसता ती हय आतां तन्ने आसता ते पिकतरीत काळे जाता आनी ते मागीर खावप तन्ने आसतना सुद्दां ते खाता लोक तेजे लोणचें करून किंवा आनी कितें प्रकार अशें करून म्हणजे ती वखदी बीन जावंक शकता वखदी आसा तेजे पानाचो काडो करता मूत्र विकाराचेर हो आसाळो तेजे आमी ही फळां माटोळेक बांदता म्हणजे कितली सुमार बांदची बीन अशें कितें सादारण आतां तुमकां माटोळेक जेन्ना आमी खंयचे हय जेन्ना बांदता न्ही तेन्ना हे एकूच गोट बांदलो सुद्दां तसो सारको दिसना म्हणजे 4-5 काडून तर ताळयो बांदल्यो जाल्यार तुमकां वळखोंक सारकें बरें दिसता गोड कसो आमकां हांगासर पळय चिड्डोय बी दिश्टी पडटा चिड्डेचो कितें उपयोग आसता आनी कित्या खातीर बांदप ते
चिड्डो आतां जेन्ना गौरीची पुजा करता तेन्ना ते गौरीचे पुजेक खातीर हो चिड्ड्याचो वापर करता. थोडे कडेन किंवा जायते कडेन तेजी चुडी करून माटोळीकूय बांदता. पण हो एक आनी पत्री म्हणून. ओके म्हणजे आमच्या गोंयच्या रानान खंयच्या खंयच्या वाठारान ही सगळी म्हणजे जी आमी माटोळीक बांदता ती खंयच्या खंयच्या रानान मेळटा? नेत्रावळी, काणकोण जे भाग जे आसा पळय रानांतले सगळे आमच्या गांवांत किंवा हितून गोंयांत पुऱ्या जितकी जंगलां आसा पळय तो प्रत्येक हितून आमकां वेगवेगळी फळां मेळटा. हय, वेस्टर्न घाटान वचत नाल्यार थंय आमकां आनी बरी बरी मेळटा. गोंयच्या सगळ्या रानांनी तुमी भोंवल्या म्हणजे अशें कितें एक तुमचो एक्सपिरियन्स? एखाद्या आमी वाघेरी जंगल, वाघेरी तुमी दोंगर म्हणून आयकला आसता. थंयसर जेन्ना आमी गेल्ले पावसाचे दीस आसताले थंय पावसाचे दीस आसले म्हणजे कांटा म्हणून जे लिचीस आसता जंगलान आसता त्यो तेजो आमी खूब अनुभव घेतला. त्यो पांयांक अश्यो लागप की तुका एका स्टेपाक परत परतून ते काडून उडच्यो पडटाल्यो आनी मागीर ब्रिडींग. म्हणजे तुम्ही हे सगळे वस्तू सोदपाक जेन्ना वयता तेन्ना कितें कितें म्हणजे अशे अनुभव येता. हय, नंतर ते जी खाज आसता ती 10 ते 12 दीस परतून तुमकां कशीच वचना. नंतर ती तुम्ही खाजात. ओके 10 ते 12 दीस. फळां येवन वयता अशी झाडां बीन आसा कितें काय ती कंटिन्यू म्हणजे आता जशें की आमी आतां हरण म्हटलें ती 2-3 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता हे जावपाक दिसता. ना तशें पावसाचो हे आनी त्या झाडाचो टायम फ्लावरिंगाचो टायम त्या वेळारूच ती फुलतली त्या वेळारूच तेंचो हे जातले. पावस चड पडल्यान तेंचो बी थोडो फाटी फुडें जाली तेंची. पूण न्हू मातशें खूब पावसान लोकांक खूब त्रास केला आनी आमकांय बी न्हू फ्रुट्स मेळपाकूय बी न्हू कमी म्हणजे कमी प्रमाणात मेळटली. नॉर्मली जी आमकां अशी खुबशी अशी रस्त्या सायडीन बी दिसता त्यो तशी न्हू ना. हरण बीन हे खंयचे म्हणजे सायडीन मेळटा म्हणजे अशें रस्त्या सायडीन रानान काय अशें कितें भाग आसता म्हणजे खंयच्या इतल्याच जाग्यार मेळटा अशें बीन कितें? चडशे पठाराचेर तुमकां मेळटले ते. आनी एखादें तुमी खंयचे हाडले आनी बी काडून खंय तुमच्या घराच्या सायडीक सुद्दां खंय तरी वडयले न्ही थंय तुमकां नेक्स्ट इयर थंय हरणाची झाडां मेळटलीच तुमकां. एखाद्या ब्रिजाच्या सायडीक गणपती पायतना सुद्दां तर कोणी थंयसर पत्री म्हणून वडयली न्ही थंय सुद्दां तुमकां ती हरणाची झाडां आतां तुमकां बोरी ब्रिजाचेर वचत नाल्यार सुद्दां पळोवंक मेळटली. तशें म्हणजे खंय उडयले थंय जाता बी थंय पडटा थंयसर जाता ती अशें टॅरसाचेर सुद्दां तुमी वयर वडयले सुद्दां न्ही. हय, तुमी आतां इतली वर्सां करता न्ही तुमी अशें बीन लायला बीन अशें म्हणजे तुमकां वर्सान वर्स जाय पडटा पळया नाल्यार तुमकां खंय तरी वचून काडची पडटली. सो तुमी अशें कितें म्हणजे एक भाग बीन असो तयार केला? भाग असो ना जे ल्हानशे परूस आसता पळय तितून आमकां माटोळे खातीर फक्त माटोळे खातीर जाय म्हणून किंवा खावपाक म्हणून अशी न्ही अशी 25 तरी नग म्हाज्या घरा कडेन एवेलेबल आसा. तुमी लागवड केल्या करून दवरल्या. ते सुद्दां एक दुर्मीळ कशें आसता थोडे भितरले. ओके. ते मेळोंक शकना आमकां ह्या टायमार ते इजिली घरात कडेन एवेलेबल जावंक जाय अशें. जावंक जाय हय. म्हणजे ह्या वक्त म्हणजे श्रावण आणि भाद्रपद म्हयन्यानूच अशी फुलणारी फुलां किंवा फळां आसा अशी काय कंटिन्यू म्हणजे फुलत आसता अशें बीन कितें? पावसाळीच ही आसता ती तुमकां चड पळोवपाक मेळटा ह्याच म्हयन्यान. खंयच्या वर्सांत तुमी ही माटोळी करपाक सुरवात केली? आमी जाली एक 15 वर्सां पयलीं सुद्दां आमी माटोळी मोठ्या प्रमाणात करतात. नॉर्मली जशी बांदताले आमी ती आमची बांदप आसतात पण जेन्ना हे स्पर्धा जेन्ना म्हणून आसता तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे जेन्ना गोंयचे म्हणजे आर्ट एंड कल्चरान जेन्नाच्यान सुरवात केली तेन्नाच्यानूच तुमी करता का पयलींच्यान? ना तेन्ना करताले पूण भाग घेयनाशिल्ले. एक 100 बी हाडून बांदप आसताले पूण भाग असो नासतालो. सो तातल्यानूच आमी त्यांच्या स्पर्धेन भाग घेताले नाजाल्यार गांवांत स्पर्धा जाताली थंय भाग घेताले. अशें पाट्टीचे कात्रेत म्हणटा पूण तेचें फळ. ओके.
आनी हो ते फळाचो आकार असो हो. आनी ह्या आकाराकूच म्हणजे तेन्ना बंच करून लायता आनी मागीर उपरांत ह्याका लागून तो माटोळेक एक शोभा हाडटा. हय, हे माट्टीचें झाड जें आसा तें झाडा पासून दीक जो काडटा वड्या खातीर वापरता बाबा. माट्टीचे म्हणजे जी फळां जी असतात ती माटोळी सारकी उठोवन हे करता. चडशे लोक जे आसा ते माटोळेक माट्टा बांदता. कांगला, कोंडळा, कात्रे, जे आमचे कुड्याचे कात्रे, गागरी, हातून मातशी माटोळी हे जाता. खंयच्या बाजारात गेले जाल्यार आनी कोणाच्या घरान माटोळी हे आसतलेच मेळटले. आणि ते चड प्रमाणात रानान मेळटाय बी. हय, मागीर तेंचो कितें हे बीन आसता की खंयच्या टायमार जाता बीन? आतां फ्रुटींग तेंचे म्हणटा ह्याच टायमार सगळ्यांक मेळटा, श्रावण भाद्रपद. ओके, माट्टा बीन तेन्नाच जाता. सगळ्यात चड म्हणटा ते रानांतली जी फ्रुट्स आसता ती ह्याच सिजन 2 म्हयन्यान. हय, ह्या 2 म्हयने श्रावण भाद्रपद म्हयन्यानूच जाता. ही कसली? हे झाड आसा तें हे झाडाच्या माटोळी आमची पूर्ण जायना. हे झाड ना जाल्यार म्हणजे हे झाड समज जर झाडाचे हे कितें बांदता, तेजे खांदयो बांदता काय? दोर. ह्या झाडा पासून आमी दोर काडटा. हय, ते केवणीचे दोर म्हणटा पळय ते हे झाड. कसो काडप तो दोर? आतां तेजो एकूच आतां हो झाड आसा आनी तें आतां फ्लावरिंगाक येयल्लें आसा. जेन्ना तो कट करता आमी एक जूनशे तेजो बडी तेजी कट करता, ती तेजी साल काडप. साल काडले उपरांत एक भायले कवर आसता ते म्हणजे भितरलो कवर आसता हें आसता पळय दोर, तो आमी दोर म्हणून वापरता. म्हणजे तुम्ही जशें सांगले की 3 दिसा भितून ती थोडे जे आसा ते वयता, पाड जाता. खंयची चड वगत उरता? म्हणजे तुमी चड वगत म्हणजे समज जर 8 दीस पयलीं तुमकां खंय तरी मेळ्ळी जाल्यार ती आमी हाडून दवरूंक शकता, अशी खंयची आसा? करडू भाजी जी आत्तां तुमकां आमी खंय तरी दाखयल्ली करडू भाजीची फुलां ती आमी जाय तशी ती टिकता वापरूंकय बी मेळटा. कितले दीस सुमार उरता अशी? कमीत फक्त कलर असो डल पडटा आनी कितें जाता, पण फुलां ती उरूंक शकता एक कमीत ते 10 दीस तरी. 10 दीस तरी. ते माट्टा बीन ती सुद्धा उरता दिसता न्हू? माट्टा बी सुद्धा उरता, पण ती काळी पडटा. हां, ओके. म्हणजे ती अशी भरपूर दीस उरूंक शकता. नंतर कांगला जी आसता ती कांगला फुलल्या उपरांतूच खूब बरी दिसता. तेन्ना ती ओपन जाता तेन्ना ती आनी बरी दिसता. तिचो बी बरो वापर करूंक शकता. आमी जो दोर म्हणटा न्ही, तो दोर कितले दीस पयलीं तुमी काडून दवरता? काय तो समतोच काडलो का बांदूंक? ना तशें ना, एक 7-8 दीस तरी आमकां तो पयलीं काडचो पडटा. आनी तो उदकान बीन घालून दवरचो पडटा तशें कितें? उदकान नाल्यार सुकता न्ही तो? हय, सुकता. म्हणजे ताका तितक्यात हितून सारको वेवस्थीत काडल्या उपरांत तो सारको हें करून सुकोवन किंवा सायडीक हें करून ताका वळसाणी आसता चड लागना तशी एका जाग्यार वेवस्थीत दवरप तो. हय, म्हणजे 7-8 दीस पयलीं काडटा तुमी? हय. ओके. काका म्हाका सांगात की आतां माटोळी सर्त जेन्ना आसता तेन्ना सगळेच लोक करपाक सोदता. म्हणजे आमी जर पळोवपाक गेल्यार म्हत्वाचे म्हणजे तरणाटे भुरगे जे आसतात ते सुद्दां सर्तीन भाग घेतात. सो कितें तुमी अशी लोकां मेरेन मॅसेज पावोवपाक सोदता जी म्हणजे भुरग्यांनी करपाक जाय किंवा करूंक जायना, अशी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? सगळ्यांनी एक बरी गजाल म्हणटा की ते गांवागांवान राज्यस्तरीय सोडून पूण गांवागांवांत वाड्यावरती काही संस्था ज्यो माटोळीच्यो स्पर्धा भरता, एक खूब बरें दिसता की माटोळी बद्दल किंवा त्या रानाच्या फळा बद्दल लोकांक किंवा तरणाट्यांक एक माहिती मेळपाक जागृती कशी जावंक शकता. तेन्ना आनी भाग घेवप, तितून भाग घेवप आनी ती हाडपाचो प्रयत्न करप तेंच्यांनी, हेंवूय खूब एक बरें आनी एक मोठें हें तें. तांकां सगळ्यांक एक तांकां सांगीन दिसता की शक्यतो रानां वनान जंगलान आसता
आमच्या आजूबाजूच्या सायड एखाद्या रस्त्याच्या बाजून सुद्धा गेले आमी, इवन सिटीन सुद्धा गेले, तुमकां खुबशीं अशीं फळां मेळटा ती आमी बाटोळेक बांदूंक शकता. आमी बाजाराची बांदूंक शकतात, पूण हेज्या भायर जी आसा तिवूय हाडची आनी बांदची रानान वचोन आनी तेजी वळख दवरची आपल्याक, ती म्हत्वाची. हय, ते म्हत्वाचें. तितकोच तांकां पर्यावरणा बद्दल एक आपुलकी निर्माण जाता. हय, ह्या वेळार सगळ्यांक एक सांगीन दिसता की पयली गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. सुरक्षीतपणान सेफली अशी एक मनोवची. तर आमी सगळ्या कडेन म्हणजे रानान भोंवून खंयचे वस्तू जे आमी माटोळेक बांदता ते सगळे ते बद्दल जाणून घेतले. ही म्हाज्या हातीन तुमी पळोवपाक शकता. ती म्हटल्यार हेका सुद्धा एक नांव आसा, ते म्हटल्यार पिली म्हणून. हे सुद्धा एक म्हणजे फुलांचें नांव आसा जे माटोळे खातीर म्हणजे वस्तू जे वापरतात ते सगळे आमकां हांगासर ह्या काकान दाखयलेले आसा. त्याच प्रमाणे काका आतां आमचे कडेन कितें कितें आसा ते सांगात. सर्पगंधा ही रानान किंवा अशी खंय तरी मेळटा ती तुमकां सर्पगंधा, जे सर्पाच्या विसाचेर तेज्या वखद म्हणून यूज करता, म्हणून ती सर्पगंधा. हय. जाल्यार तुमी पळयले आतां काकान आमकां वेगवेगळ्या वनस्पतींची, फळांची, भाज्यांची सगळी जी म्हायती आसा ती करून दिलेली आसा. आनी अशाच प्रकारे आमी जी म्हणजे माटोळी खातीर वनस्पती, झाडां, फुलां, फळां बांदपाक जाय आनी भायल्या म्हणजे फळांचो चड उपेग न करता आमच्या रानान म्हणजे आमच्या रानान जे कितें मेळटा त्या फुलां, फळांचो, भाज्यांचो उपेग करून आमी ही जी माटोळी आसता ती सजयली. जाल्यार आमी पळयले माटोळी म्हटल्यार कितें, माटोळीचें महत्व कितें, गणपतीच्या तकलेवर माटोळी कित्या खातीर बांदतात, हे सगळ्या म्हणजे आमच्या प्रश्नांच्यो जापो ज्यो आसा त्यो आमकां ह्या काकान दिल्ल्यो आसा. जाल्यार काका तुमकां खऱ्यांनीच ही सगळी म्हायती दिल्ल्या बद्दल गोमंतकांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अशाच वेगवेगळ्या कार्यावळीं खातीर पळयात गोमंतक टीव्ही. म्हाजे बरोबर कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव वर्षा आश्वेकर. आयज गणपती चतुर्थी गोंयकारांची आनी गोंयच्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक ह्या निमित्त गणपतीच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा दितां. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक ह्या गणपतीची हांव शुभेच्छा दितां. ही चतुर्थी सगळ्यांक बरें आयुश्य मेळचें, ज्यो कितें मनोकामना आसा त्यो पूर्ण जावच्यो आनी गणपतीन ह्या सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सुखी दवरचें अशें मागता. आनी परत एकदां सगळ्यांक गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. गणपती बाप्पा लागले वर्साच्या वाटेक. गोंयभर 5 दिसांच्या गणपतीचे विसर्जन. गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्षी लवकर या म्हणीत नाचत गाजत बाप्पाक दिलो निरोप. कुटबंड मोबोर डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोटधनी आणि 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान मेळटली भरपाय. फुडाराक कामगारांक मरण आयल्यार बोटधन्यांक 25 लाखांचो दंड.
जीएमसीत MBBS कोटा वाढलो. आता जीएमसीत 200 MBBS जागे नॅशनल मेडिकल कमिशन ग्रांट्सा कडल्यान मेळ्ळी मान्यताय. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी बायलां मेरेन पावनात सरकाराच्यो येवजण्यो स्वयंपूर्ण मित्र अपयशी. मांद्रेच्या बायलांनी उक्तायल्या खंत. आशवे मांद्रे दर्यावेळेर मुळाव्या सुविधांचो उणाव. टॉयलेट आणि चेंजिंग रूम नाशिल्ल्यान पर्यटकांची जाता गैरसोय. खासा रिपोर्ट. परंपरा जपून चवथीच्या 5व्या दिसा सवायशीण बायलांनी केले गौरी पूजन. सत्तरी आणि दिवचल वाठारांत फाकिल्ले उमेदीचे ल्हार. आता पळयात खबरो विस्तारांत. पुराय गोंयभरांत 5 दिसांच्या गणपती बाप्पाचे विसर्जन व्हडा उमेदीन आणि भक्ती भावनेन जालें. गणपती बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या ह्या जयघोषात भक्तांनी नाचत गाजत गणपती बाप्पाक निरोप दिलो. पळयात 5 दिसांचे गणपती विसर्जन. गणपती बाप्पा मंगल मूर्ती कुटबॉन आणि मोबोर हांगा डायरियान मरण आयिल्ल्या 5 कामगारांच्या कुटुंबाक 5 लाख बोट धनी आणि 5 लाख रुपया सरकारा कडल्यान भरपाय मेळटली. फुडाराक कामगाराक मरण आयल्यार बोट धनियाक 25 लाखांचो दंड भरचो पडटलो. मुख्यमंत्री उलयलो. 5-5 लाख रुपया त्याच्या फॅमिली कडेन पावपाक जाय. ओके, विदीन 8 days जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तोपर्यंत 8 दिसाच्या भितर पावपाक जाय. कॉर्पस फंडांतले 5-5 लाख रुपया पावपाक जाय जाल्यार तेंची लायसन्स सस्पेंड कर. तांकां आनी वचोंक दिवं नाका. बोटीत भितर घालून दिवपाचें ना, बंद कर, गरज ना. विदीन 8 days जावपाक जाय. आनी म्हाका दिले रिपोर्ट तेंच्या कडेन पावले अकाउंटार, तेंच्या म्हाका विथ प्रूफ सबमीट करा. कॉर्पस फंडूय बी आनी हेय बी. मंगळारा कुटबण आणि मोबोर हांगा डायरिया जावन